मानादीक सभापती. माननीय आरोपी. आज जो इशू हो रेज केलेलो आसा हेजो म्हाका दिसता लिंकेज डायरेक्टली होम आनी टुरिजमा मदें आहा. तांत्रीक पार्टी, तांत्रीक पार्टी, तांत्रीक तांत्रीक. स्पीकर सर, आज एक खूब गरजेचें म्हाका दिसता हें कॉलिंग अटेन्शन. आनीक जेन्ना आमी उलयता speaker sir, this is not about when you speak about tourism, this is about not about our culture policing, but speaker sir, it is about Goa's brand image. आनीक this issue is not about personal morality, but it is about or private choices. It is how आज गोंय आख्खे संवसाराक आमी शोकेस करता, how tourism is being regulated. आनीक इव्हेंट जेन्ना गोंयांत जाता, सरकाराचे इव्हेंट न्हू, दुसरे event repeatedly marketed with spiritual, sacred आनी wellness. These labels today are being used for activities that clearly cross the line, damaging Goa's reputation. क्रिसमसाच्या दिसाक एक व्हिडिओ व्हायरल जालो आनीक जेन्ना हो व्हिडिओ व्हायरल जालो कामासुत्रा क्रिसमस म्हणून आख्खे गोंयांत लोक भियेलो. आनीक आज जेन्ना हांव आतां उलयता आनीक जेन्ना कॉलिंग अटेन्शनाची सुरवात जाली आनी एक Arambol neo tantra secret party to be held on 18th and 19th. I have sent a Instagram post to Honorable Tourism Minister. Speaker sir, हे जरी तर चोयल्यार एका एक पॅटर्न आसा and this is not an isolated incident. From Kamasutra Christmas to Neo Tantra sacred intimacy to be proposed to a nude party that is proposed in Arambol. And I believe now everything has crossed the line and this is no longer accidental. मुखेलमंत्री बाब, हे मातशें तुवें सीएम मातशें हें तुकाय कनेक्टेड आहा, मातशें इम्पॉर्टंट हें. Speaker sir, this seems to be a deliberate branding. Deliberate branding आनीक टू बायपास the scrutiny. आनीक पुलिसांचो रोल खूब खूब गरजेचो. Today you are talking about Starlink and tying up. Sir, हांव फक्त एकूच ताका सांगता, मागीर टुरिजम मिनिस्टर दितलो ताका आन्सर. खरें एक म्हणजे कसलेच परमिशनां पुलिसे कडल्यान आनी इव्हेंटूय कांयच नासता, फक्त गोंयची इमेज पिड्ड्यार करपाक जाय. तेंच्या म्हणून उलयता, अशें कितें तरी करीत solution आसता. काडपाक जाय. हा, म्हणून ते आमी उलोवन आनी चड करुया नाका, फक्त इतकेंच सांगता तुका हांव. उलय नाका. म्हणजे आमी पार्टी बेश्टे आनी ग्लोबल लेवलाचेर पावपा खातीर ते आनीक मोठो हें करून आमी आनी ग्लोबल लेवलाचेर पावतले. We have to speak because this is the fourth or fifth time. If it was once and twice was different. Now 5 times. 5 times if this is, and still the video is still on Facebook. First of all, you should ask your cyber to act immediately on this video. हांव धाडटा तुका video. Because sir, spiritual tourism today in Goa is being misused. Goa tourism, when you are basically promoting yoga, wellness, retreats, spiritual tourism, but what is happening on the ground today is the exploitation of these labels for that event. Speaker sir, it's not that these parties don't take place. They've been taken. Let's be honest. Now when it is being advertised on the social media, people are getting highlighted. This have nothing to do, Speaker sir, with spirituality. It is insult to local sensible जे लोक आहा. आनीक एक आख्खे इंटरनॅशनल मॅपार एक रिडिक्यूल आमचें स्टेट जाता आनी दीस डायल्यूट्स जें वेलनस ट्युरिजम सरकार प्रमोट करपाक सोदता आनी लेजिटिमेट ऑपरेटर जे पळय तेंचे सेंटिमेंटूय हर्ट जाता. आनी खूब क्रिसमसाच्या दिसाकूय जायते लोकांचे, मायनॉरिटी लोकांचे सेंटिमेंट हर्ट जाले. Because when Goa is getting a bad name today globally, it is you have your the IT minister as well. So when you talk about so many initiatives that you've done, I believe that the tourism department itself should see at softwares, at using these AI tools to make sure that cyber cell, also, mostly it is their job, but you have to work together today, Speaker sir. Goa cannot become a global joke, a party of any type for any destination or एक headline जावपाक for this type of sensationalization. आज जे टुरिस्ट गोंयांत येता, family tourist, responsible travellers, you have said, Speaker sir, about tourist from Netherlands and several other states, countries, तेजेर हांव उलयना. सो हो आन्सर तुवें म्हाका दिल ना, तेजेर मागीर मातशें हांव उलया. बट स्पीकर सर, म्हाका दिसता आज this type of events ji visibility पड जाता, you all need to work out strategies. No one gives licenses for this. You are saying in your answer, you say that this is government yeah, for zero tolerance. Because sir, that to show that you say this action demonstrates the government's zero tolerance approach towards such events. Who will tolerate such events? Whether it is the government or anyone, no one can tolerate such events because sir, आज म्हाका दिसता एक रेग्युलेटरी फेलियर जालेली आसा. There are, it's not that there are no laws. Laws are already existing, Speaker sir, for licensing, for public decency, for tourism permission. But जेन्ना weak scrutiny आहा आनी post event action instead of pre event regulation. Now you have that thing in your answer, Honorable Speaker, मंत्रीन सांगलेलें आसा की honorable Speaker sir, म्हाका दिसता की there should be clear guidelines on what can be marketed as spiritual or wellness, prior vetting of events, strict cancellation, blacklisting, आणि penalties wherever is found less. म्हाका दिसता as you're reinventing goal towards tourism, Goa needs to move away from this type of shock value tourism. We need to protect our culture and our fabric. कित्याक and we need to reposition ourselves that we are a destination of quality, of safety आणि dignity. चड उलयना हांव कित्याक नाल्यार तूं चड रिप्लाय दितलो. इतल्याचेर तुकडे एक म्हाका दिसता it looks embarrassing for all of us. Please look into it and make sure the Department of Home and Cyber work together with the tourism department. Vijay Sardesai. Speaker sir, आता तूं येतकर I try to be as short as possible because you are getting in the mood. Speaker sir, we are talking about a themed event which has affected our sensibilities. जाला कितें आतां लिडर ऑफ ऑपोजिशनान सांगलें ते भशेन टेल्स ऑफ कामासुत्रा. आतां आमचो ट्युरिजम मिनिस्टर खुबदां स्पिरिच्युअल ट्युरिजमाचेर उलयता. तांकां थंय अशें दिसलां आसतलें की बाबा हें, because Kamasutra, if you go into the actual meaning, they say it emphasizes mutual pleasure, consent and understanding. It is not only a, like the West looks at it as a sex manual. So तशें तांकां दिसलें आसतलें की सरकार स्पिरिच्युअल ट्युरिजमान आहा म्हणून हें स्पिरिच्युअल हें हें तें म्हणून. Speaker sir, let me first be very clear. I don't know whether we have address the calling attention to the right individual. And what are his powers? I know he's close to the chief minister, but how much the chief minister allows him to control the events related to the tourist in Goa? आमचें कितें आहा, we feel that somebody is advertising this to invite tourists. We are also accepting that Goa has had a hippie culture. And in that hippie culture came the freedom of thought, freedom of expression, freedom of the self, now basically enlightenment. Now hippies are long gone, but that particular idea of enlightenment has survived. Speaker sir, when an organizer is so confident, then only the organizer advertises it, an event openly, because he feels this is normalized. Speaker sir, question that we have to ask is, if such events have taken place, did women attending such events feel safe? Were there safeguards? Were there clear boundaries? Or are we assuming safety simply because the language used is intellectual or spiritual? Speaker sir, these are not trivial questions. These go beyond one organizer or one poster. So I think we have to decide what kind of tourism, what kind of public culture, what kind of social space we want to normalize. Yes, very good. It cannot be, Speaker sir, that we are saying we are having an outrage, that we are going into moral policing, but we have to do honest public reflection. Anything, once it becomes normal, it stops being questioned. And that is more dangerous than any single event. So, Speaker sir, एक प्रश्न आसा की खंयचोय इव्हेंट ऑर्गनायज करतना एडवर्टायज करतात, तिकीट स्टार्ट जातात आनी तिकीट जातकर टुरिस्ट फ्लायट तिकीट बूक करतात, हॉटेलाची तिकिटी फारीक करतात, हॉटेलाचे बुकींग करतात, हॉलिडेज प्लॅन करतात. So for the tourist it is not a moral debate, it is a risk. आनी गोंया आतां अशें जावपाक लागलां की it is becoming an uncertain destination. एक की everybody is trying their luck by this outrageous sort of advertising. Two, plans can collapse overnight due to ambiguity, sudden crackdowns, reactive decisions. Tourists are not debating cultural values. They are questioning reliability. In tourism, unpredictability is fatal. Speaker sir, if an event is illegal, it should not be allowed to sell tickets in the first place. If it is legal, it should not be cancelled abruptly under pressure. This uncertainty damages Goa far more than any single event ever could. Drugs, prostitution rackets, illegal nightlife, secret rave parties in the forest, private properties, हे सगळें गोंयांत आसा. But this involves organized crime. Speaker sir, what we are seeing are deep-rooted problems. We are outraged by, selectively by these themed events, but underground activities are continuing unchecked. This is not governance, this is a reaction. गोंयाक जर क्वॉलिटी टुरिझम जाय जाल्यार गोंयांत क्लॅरिटी जाय, clear rules, transparent permissions and consistent enforcement. You can't have sudden cancellations, you can't have ad hoc moral judgments and not decisions that leave visitors feeling cheated and unwelcome. Speaker sir, tourism thrives on trust. Right now, the biggest casualty is not culture, it is credibility. Credibility of Goa. की गोंयांत कितेंय पचता म्हणून ते कितेंय एडवर्टायज करतात आनी एडवर्टायज करतकर आमी हांगा इश्यू रेज करता आनी ती कॅन्सल जाता आनी जो कोण बूक केला तो फोनान पडटा, तो म्हणटा नाही गोवा में जाने का नाही हा म्हणून. हे प्रॉब्लेम आहा. सो हाजे खातीर तुमी बरोबर. इंटर डिपार्टमेंटल कोऑर्डिनेशन करून डिसायड करा, पयलीं अलावच करप ना असले event. Done, done. Viresh, Viresh Varkar. Speaker sir, हें कॉलिंग अटेन्शन आमी मूव केलां जॉयंटली. आनी स्पीकर सर, जो इव्हेंट कामासुत्रा क्रिसमस नायट्स असो एक इव्हेंट हाडपाचो प्रयत्न केलो गोंयांत, हितून क्लियर कट हें जाता की मिक्सिंग आमचो जो कल्चर आसा, आमचो हेरिटेज आसा, आमचो रिलिजियस पीस एंड हार्मनी आसा, हे डिस्टर्ब करपाचो असले इव्हेंट हे तयार जाल्ले आसा. आनी अशें कितलेच म्हाका जावपाक जायना. एलओपीन सगळें सांगलें. Very good. हांव उलयतां मरे. सांग मरे, बेगीन सांग. एलोबरेट त्याच्यानंतर पांच प्रायव्हेट मेंबर. स्पीकर सर, हितून कितें आसा की जेन्ना आमी Just one request. एक second. मातशें give us some time. Today is the last day. तूं सगळें तूं सजेशन LOP, सगळें तूंच process. Entire calling attention should be over in 20 minutes, as per the rules. That times No, you no, are as per the just rules. Are you aware or no? 20 minutes जावंक Are you aware, LOP, that entire? I know it's because- I'm only saying that. I'm not upping anything else. Speaker sir, आतां स्पीकर सर, कितें आसा, हांगा जो स्क्रुटिनी जावं परमिशन्स दिवपाचे आसता ते ते सिस्टम सारको ना. फ्रेमवर्क जो आसा तो फेल जाल्लो स्पीकर सर, आनी तेका लागून हें सद्याक चालू आसा. हांगा सोशल आनी कॉम्युनल जो आमचो पीस आसा तो डिस्टर्बन्स करपाचो प्रयत्न हांगा दिसून येता, कित्याक आयज इतलो मास लेवलाचेर असले इव्हेंट जाता, प्रोग्राम जाता, जावं क्लबांनी एक्टिविटीज जाता, हें सगळें चालूच आसा. आनी हितून आमची गोंयची जे ब्रँड गोवा आमी इमेज म्हणटा, ही ब्रँड गोवा इमेज हर्ट जाता. आयज आमचो हेरिटेज तुमी पळयता, युनीक हेरिटेज आसा आमकां, युनीक कल्चर आसा आनी युनीक आमचो ट्रेडिशन आसा. आतां ह्या ट्रेडिशनान जेन्ना आमचो मुखेलमंत्री सदांच म्हणटा की संस्कृती राखपाक लागून आमी काम करतले, हीच काय ती संस्कृती म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान आन्सर करपाची गरज आसा. तशेंच आमी रिलिजियस फेस्टिवल्स म्हणटा, जेन्ना आतां आमचो गोंयांत जेन्ना रिलिजियस फेस्टिवल्स येता आनी तितून हें समज जालें, त्या टायमार एनफोर्समेंट जो आसा, लॉ एंड एनफोर्समेंट, ते कितें करताले? कित्याक इतल्या लेवलाचेर ते मास लेवलाचेर पावले आनी सगल्या एनजीओंक आनी कोणाक ग्रुपांक कंप्लेन घालची पडटली. तेच्या पयलू कोणाक प्रिवेंटीव एक्शन कोणाकूच घेवंक ना. सो हेजेर एक्शन जावंक ना स्पीकर सर. सो हितून क्लियर कट कळटा की जे आयज सद्याक चल्लां की हें डायल्यूट करून आपणाक जाय तशें चलोवपाचें, हें बंद जावपाचो हें आसा. स्पीकर सर, आमी आनी एक पळयलें की हांवें आतां गुगल केलें की गोंयान आतां ट्युरिजम खूब हें आमकां फुडें व्हरपाक जाय म्हणटा. गोंयान the things to do in Goa हें गुगलाचेर हांवें जेन्ना मारलें स्पीकर सर, तेन्ना आमकां स्पीकर सर खूब कितें कितें येता, पूण खंयच आमकां स्पिरिच्युअल म्हणटा तें खंयच येना गुगलाचेर. आतां आमी म्हणटा की स्पिरिच्युअल ट्युरिजम ना, ना, पळय हे गुगलाचेर आमी मारलें, स्पिरिच्युअल खंयच येना. आतां लास्ट पासून आमी हांगा हें केलें, स्पा एंड वेलनस येता. आतां हें स्पा एंड वेलनस कितें, हेजे हेजो खंय खंयच येना. सो हें हें म्हाका दिसता रिलॅक्सेशन नायट लायफ आसा आनी रिलॅक्सेशन नायट लायफ म्हटल्यार नायट क्लब, वायब्रंट पार्टीज. आतां स्पिरिच्युअल ट्युरिजम जेन्ना आमी प्रमोट करतले म्हणटा, तें हें हेजेर गुगलाचेर येवंक नाका आसलें. सो ट्युरिजम डिपार्टमेंटान हेजी दखनाय घेवपाक जाय. आयज आमकां दिसता हांगा खूब कितें कितें जाता गोंयांत घडटा. स्पीकर सर, जे आमी पळयता की कॅज्युअल घेवप ना, हें कॅज्युअल घेतलें नाल्यार अशेंच चालू उरतलें. कित्याक हेज्या पयलू आमी खूब सांगलें, लडकी चाहिए आनी कितें चाहिए, चालूच आसा. कित्याक तें आनी उलयना की हेज्या पयलू उलोवन आमी एके जाल्ल्या. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आयज हांवें एक एलएक्यू आहली म्हाजी, अल्स्टर एलएक्यू 121, ही ट्युरिजम डिपार्टमेंटाचेर आहली आनी आमी कितें विचारलेलें की road map for spiritual tourism. आतां स्पिरिच्युअल ट्युरिजमान जेन्ना आमी रोड मॅप मागता, तितून म्हाजो प्रश्न इतलो जाल्लो की whether the government has examine impact of night club culture, party tourism and alleged drugs culture on the prospect of spiritual tourism in the state. आनी तितून आमी क्लियर विचारलेलें की हेजी सर्वे केल्या, स्टडी केल्या काय ना. आतां हो आन्सर म्हाका कितें येवपाचो स्पीकर सर? आन्सर क्लियर येयला, नो सर म्हणटा. हांगा आमी म्हणटा की स्पिरिच्युअल ट्युरिजम आमी वाडोवंक सोदता, स्पिरिच्युअल ट्युरिजमाक बुस्ट दिवपाक सोदता, बट हांगा चल्लां कितें स्पीकर सर? हांगा असलीच नाटकां चल्ल्या. हे कामसूत्रां जावं आनी कसलीं सुत्रां, हें सगळें हांगा चल्लां, हें क्लियर कट आसा. बट हांगा जेन्ना सरकाराचो धोरणां स्पिरिच्युअल ट्युरिजमाचेर आमी बुस्ट खाता, येदो व्हडलो म्हाका रिप्लाय येयलो पळय, हो येदो व्हडलो दोन पानांचो रिप्लाय आसा. मागीर ह्या दोन पानांच्या रिप्लायान हांगा एलक्यूचो रिप्लाय येता, तितून सांगता नो सर म्हणून. सो आतां रोड मॅपूच ना सरकारा कडेन की बाबा कशें आमी ट्युरिजम बुस्ट करतले. लोकां कडेन आमचे जे हेरिटेज सायट्स, आमचे लोक जे आसा, जे ट्रेडिशनली स्पिरिच्युअलिटीन आसले, ट्रेडिशनली आमचे रिलिजियस जे मुवमेंट्स आसले, आमचे दोंगर आसा, शेतां आसा, भाटां आसा, हे हेजे हितून आसले, सो तेंचे कडेन हे डेटा घेवपाची गरज नासली. सो हें कांयच जाल्लें ना. सो स्पीकर सर, हांगा अशें दिसून येता की हे फक्त पोक्यो फुगड्यो जाल्या. सो म्हाजो क्लियर कट डिमांड आसा. हांव ना, म्हाजो डिमांड आयका तरी, म्हाजो मेन क्लियर कट डिमांड आसा, हे सगळें करपाक आनी हे सगळें हें करपाक आमची हावज सगळें रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाची गरज आसा. आनी हेका लागून जे क्लब आतां नायट क्लब आतां दोग जाणांक सील केल्या खंय, एकटो कोण आसलो पळय ते क्लब वायज म्हणून कोण तरी, तेजें म्हाका दिसता नांव आवट करपाची गरज आसा. कोण भायलो चलयतालो, आयज गोंयकाराचें नांव येयलां, ताणें लिजार दिला म्हणून, कोण भायलो चलयतालो पळय तो त्या दिसा व्हिडियो बीन काडून बरो बोवा मारतालो, खूब बोवा मारतालो. सो आयज तो ते सीज केले. सो अशें अशें जे करता हेजे सगळे नांव घाण गोंयकारांचें जाता. सो हेका लागून हांव क्लियर कट डिमांड करता की house committee to assess the night clubs and such activities. आतां ह्यो सगळ्यो एक्टिविटीज जाता, ताका लागून हावज कमिटी डिप्लॉय करपाची आनी हें सगळें मॅनेजमेंट करपाक जाय. हांगा सभागृहाचें सगळें आसा, डिमांड हांव करता. कित्याक लागून मुखेलमंत्र्याक, कित्याक ना ना आयकय प्लीज. सांगतले ते, सांगतलो. हांव कित्याक सांगता तुका, कित्याक पळय आयज 6 मिनटां जाली मरे एकूच सायबा. सेकंड दी, एकूच हा, सेकंड. एकूच काबार सेकंड. करता. स्पीकर सर, हांव कित्याक सांगता, कित्याक आयज हे यंत्रणा जी चल्ल्या पळय ती कोणाच्या कंट्रोलान ना, तेंचेर आमी नियंत्रण हाडपाक जाय. कोण आपणाक जाय तशें करता, मागीर मुखेलमंत्री सांगता आमी सस्पेंड करता. आमी मागता की हेजी हावस कमिटी फॉर्म करची आनी मुखेलमंत्र्यान ती आयज अनावन्स करची की आमी हावस कमिटी फॉर्म करता. बरं, honourable MLA, minister, minister, ते हाऊस कमिटी काय ना हांगा, हांगा कॉलिंग. तू बस, तू बस, you please speak. Sir, तोच डिसायड करता video. Speaker sir, honourable CM will say. Yeah, house committee he cannot decide. One second. No, no, he cannot decide. Oh, LOP, I told him to sit because he cannot decide the House Committee. The Honorable CM will decide. So please sit. Please sit, please sit. One second. Elton Bob, Elton Bob, please continue. Elton Bob, please continue. Elton Bob, please continue. Please continue on the calling attention. You're wasting time unnecessarily. Speaker sir, हांवें तो व्हिडिओ हे ते इंस्टाग्रामार पोस्ट जाला, मातशें चोयचो फोनाचेर धाडा तुका मातशें रे ते मातशें भायर मारपाले. Elton Bob, you don't want to speak on the calling attention? आयकला खबर You don't want to आसता speak? Please speak. I rise to दिसते का ते speak नाही. on the calling attention. Speaker sir, मायकलान उलोवपाचें मातशें. मातशें तूं उलय मरे. Speaker उलयतलो, मागीर उलयतलो, धांवला रे, भायर धाडला. Speaker sir, Elton Bob, please Speaker, speak. Speaker sir, I rise to speak on the calling attention raised by the officers and MLA. Speaker sir, before, oh, दोन दोन मिनटं before that, म्हाका स्वता म्हगे एक सजेशन ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक. 4 वर्सांक फर्स्ट टायम इतलो बरो स्पीकर आमचो येयला, तूं मुखार हेगे नांव दवर, इतले सात टाक टाक करून उडोवपा सजेशन तुका. एसल्यान आनी 4 वर्सां चोयलो ना, इतल्यो कातो तो सगळ्यांक उलोवपाकूच दिना. So my suggestion to you for the next, तुगे जालें बाब Cabral will be your next. कित्याक हें तुका फायद्याक, हें सिरियसली सांगता, हें तुका फायद्या पडटलें. Speaker sir, being a Kamasutra Christmas कोण जाल्यार कोण दी, आम कितें हा बरें पळय ना ना, हांव फॅक्ट सांगता. एसला स्पीकर चोयल ना 4 वर्सांक ताक कोण सारको काबार करता. स्पीकर सर, हो प्लीज सीट चोयला best. Speaker sir, Kamasutra Christmas, and being a Catholic or a Christian, I think so Christmas is celebrated by means आमगेले फेस्टिवल. एकूच मिनिट, एक minute, point of order. Speaker sir, म्हजी रिक्वेस्ट आहा, हे परत परत तोच वर्ड घेवन आनीक वयल्यान आमचे सेंटिमेंट्स दुखयतात हय, गोंयकारांक. सारकें. म्हाजें स्पश्ट म्हणणें आसा, तुमी ते परत परत क्रिसमसाक तो वर्ड लावन आनीक ना, ना, calling attention ऐक, ऐक, ताच्या. ऐक, ऐक. अरे म्हाका एक सांग, तुमी तुमी तुमचे सेंटिमेंट्स कळ्ळे मिनिस्टराकूय कळ्ळे, तो strict सारकें. कितें एक्शन घेवपाचें 2 मिनटां कितें सांगपाचें बरें, सांग. दोन मिनटां सांगता. त्या ते स्पीकर परत सर, परत ना, तेच कित्याक- ना, ना, repeat करपाक कित्याक गरज ना. सांगता? तेच- तेच repeat speaker sir, करूं नाका. आमगे festival Name of the party is Kama Sutra Christmas. या बट खबर आहा, I know that, I know that. आनी तेका म्हाका जेन्ना कळ्ळा पळय न्ही, वयल्यान तेजेर एक्शन घेतल्या, तेका फ्रॉड तेका धरपाक बरें. लायल्या. अशें जालां. बरें स्पीकर सर, तेच. हे फेस्टिवल आमगेले celebrated by world wide. Speaker sir, हांव कितें म्हणटा, honourable chief minister, honourable chief minister, उलय, उलय तू. ना, चीफ ना, मिनिस्टर हिंगा स्पीकर सर, बसला. ना, ना, ओके. स्पीकर बसला, चीफ ना, ना, मिनिस्टर हिंगा. बस उलय स्पीकर तू. तूं हय बसला जाणा. आतां डिसेंबराक क्रिसमस जालो, डिसेंबर क्रिसमस जालो, तुगेलो tourism department or the home department तुमी कंप्लेन फायल केला. Till date it's almost a month now, you have found out who is the culprit? मनीसूच ना म्हळ्यार. But where is your cyber crime? तुगे आतां हुंय डिपार्टमेंट हुंय गेलो? अरे तूं मात डिस्कशन कोताय. स्पीकर, स्पीकर सर, आमचे हाली कोण येसले आनी येतले कोतल्यान वयतले, हे कोतोल्यान वयतले, मनीसूच ना म्हळ्यार केस जाता. सॉरी, एल्टन बाब, एल्टन बाब, तो चीफ मिनिस्टर, तो मिनिस्टर न्ही, तूं उलय, मोगडे उलय. तुकडे आयक आयकपा न्हू. हांव बरयता हिंगा, तूं सांग, मागीर सांगता. उलय, उलय, तेंका आयकनाका तूं, मुगे आयक. ताका आयकना. उलय, उलय. Speaker, speaker sir, is your department incapable जायना? तूं मात तो मायकल सांगता मनीसूच ना म्हूण. सो हाली येतलें गोंयचें नांव पेडे पेडे करतलें, आमगे धर्मा नांव पेडे जाता. It is about our religion. मायकलूय आपणाक No, केन्ना केन्ना calling I attention don't know. जाता तो Michael, आपणाक. Michael also is a Roman Catholic. It is our religion. We have to safeguard our religion. आम उंच्या धर्माचे उलय नाही. क्रिस्तांव म्हणटा आमगे धर्म, आमगे धर्माचे तर उरले आमकां राग येतलेच, आम दुखतलेच. So that is what I am saying. Now department MLA saying कोणूय ना म्हूण, कोणूय ना म्हळ्यार आतां we are a state, we are in which era now? कोणूय कोतलो कितें वयतलो, धर्माचे आमगे वयतलो, आम दुसऱ्या धर्मा बोट दाखय नाय. It is our Catholic, our religion. It Christmas is ours, celebrate सगळे कोताय, बट आमगे धर्म जाल्यार तूं नांव हाली कितलें उदर उजार केल्यार नांव उजार कोना ते कितें कोतले. End of the day you are saying That no one is there who has done it. Wrong, very wrong. Anything else? You got anything else? तुका नाव सजेस्ट खरें स्पीकर जाव देव बरें पडटा करूं. सारकें पडलें कितें म्हणलें? ना ना I Carlos. Non existing case जाता. Honorable Speaker, I rise in support of this motion calling attention moved by Yuri Alemao and us jointly. Goa is our home and not a sin city. In 2011, Tomasin Cardozo had brought out a theatre called Goa Going Gone, and thereafter we had a Hindi movie going, Go Goa Gone. We were all upset when that movie came, but it was showing us the reality of things which were there and things to come. We didn't want to believe it. People at that time came to Goa for the lovely coconut trees, the palm trees, white sands, and the peaceful life. Many people even came and stayed in beach huts. But today what has happened? Everybody came here to make a part of Goa a part of their commercial enterprise. And this is why we have been now upset, where these people, there was even one builder put up an advertisement, Delhi rulers of India now conquer Goa. This is the reality that Goa is changing. Priorities of the government of Goa need to be streamlined. We can see that since 2012, we don't see a vision, but it's only commission, and the money was the sole driving force for promoting anything. Government of Goa has announced a spiritual tourism as an initiative, which is very good actually. I also encourage spiritual tourism. But this spiritual tourism, taking advantage of it, these people who want to make commerce, business, have exploited for pure commercial gains with notorious intent. And we brought this issue about Kama Sutra Christmas. Kama Sutra alone is not a problem, but Christmas is definitely a Catholic event which is celebrated by everybody, whether Catholic or not Catholic. And therefore, to exploit the Christmas festival and then to link it to Kama Sutra which was objectionable. I know the department took action. But that followed with Neo Tantra sacred intimacy. And I want to tell one thing, Honorable Speaker, the reason is not because you're having a festival. The numbers given there were international numbers. And international numbers means you contact those people. Money will be paid probably in dollars into foreign account. Government of Goa knows nothing. Government of Goa gets nothing. No revenue, no tax, police know nothing. How can it be? And therefore, now when this one is coming, latest one, again a new party to be held in Arambol on 18 and 19 January. That is why we were so disturbed by it, by saying that this is not what we want in Goa. Now there are just 4 points I want to mention. What is going on now, because in our calling attention, we have even used this word, steps taken by the government to promote spiritual tourism and zero tolerance to such events and reinvent the goals of quality tourism and to have a healthy economic growth in tourism. I want to bring to the attention of the Honorable House that we are having unregulated small flats and piecemeal home rentals, because this is causing an imbalance in the hotels. The hotels are not getting accommodation, and you don't know who comes and who goes. Even criminals come and they go away. Then beach etiquette is no longer optional. I think the government should make this mandatory, because littering, noise pollution, the kind of music they play on the beach with their speakers, this kind of thing should be prohibited. And we should have quality tourists. We are today telling every time tourism is not doing well, tourism not, but then the answer comes, oh, our numbers are increasing. Honorable Speaker, you will remember there was a time when we had good quality tourists. We had actually tourists coming with charter flights from good countries. And then the decline started. And I think that this, we need to have quality tourists and stop this quantity tourists. Because they will spend and they will give us revenue, and even we'll get employment for our people. You write and give your ideas to him, yeah? Pardon? You give your ideas to Honorable Minister. But if I don't tell you, he will not know. No, that's what I'm telling you. Give right more ideas, give it to him. He'll work on that. Because he has closed down one festival which was going on for so many years, 29, 30, 31st, which is the name of the festival, Honorable Minister. Sunburn, see? He has listened to you. Sunburn we don't want also. Yeah, he has closed it down. So he listens to you, write and give it to him. No, what I say is, He closed. This year you don't have, no? Today, Honorable Speaker, last I will say this. We are having people who are coming and performing in Goa, like they are actors, then dancers and DJs who are coming, international ones. They are not coming on commercial visas. They are not even being registered here. And we don't, there's no GST, nothing which is being paid. And they just come, perform and go away. I want to just point out one small thing. Yes. There was one, this thing, this is for tourism and for everybody. There was one Kiss nightclub fire which happened in Brazil. And this happened in the year 2013, where 243 people died. Exactly, this is the words. Fire started between 2 and 2:30 a.m. after a pyrotechnic ignited acoustic foam in the club ceiling. As a result, the electricity failed. Club goers were unable to find the building's only exit. And the clearance was given by the fire department, which was found to be fraudulent. Why I'm saying the type of overcrowding we are having, the type of tourists we are having, such violent, such noisy, and they get drunk, they don't know what's going on. I think we need better tourism. Yes, thank and I you. think we can improve the system. Mr. Venzy Vegas. नांव घेयल जाल्यार त्रास जाता सगल्यांकूच, पूण क्रिसमसा दिसान ऑलरेडी हो प्रोग्राम लॉन्च जाल्लो आनी कापोस्ताद चोय आतां नियो तांत्रा म्हूण आतां 18 आनी 19 जानेवारी आतां हें जाता कित्याक, हें जाता कित्याक आमकां हेचो आन्सर आहाय आनी ही आमगे परिस्थिती, आमगे परिस्थिती that the government has registered FIR under relevant provision of law and strict action against the organisers to prevent the conduct of such activities to ensure that public safety and order. हें जालें आमगें काम काबार, आम एफ I R घाताय, एन सी घाताय आनी टॉपीक क्लोज. तेका लागून आतां 18 तारखेर आनी 19 तारखेर नियो तांत्र जाता. कित्याक नियो तांत्राक तें खबर आहा की कामासुत्रा क्रिसमसाक कांय जालें ना. Nude tantra, nude. Neo न्हू, न्यूड, न्यूड. तें म्हणपा बरें दिसना म्हूण तेश ना, म्हणटा. पण पण तूं हिंग पळय, हिंग पळय, तूं तेका उलयता जाल्यार घराक वचोन उलय, हिंग उलय. Speak here, speak here. So Honorable member, speak to the speaker. परिस्थिती आता तुम चोयल जाल्यार this is all calculated provocation methods की लॉ एंड ऑर्डर डिस्टर्ब जावपा आनी कम्युनल सेंटिमेंट जो आहा तो हें जावपा. आनी हें जात कित्याक, वाडत कित्याक, जरी तरी पयलीं क्रिसमसा दिसान हो जो प्रोग्राम आवट जावपाक केल्लो तो सायबर क्रायमान जरी तरी इन्वेस्टिगेट कोन्न प्रोटोकॉला प्रमाणे अवेरनेस केल्लें की असो गोंय जावपा ना, Goa will not accept this म्हूण हें जर तरी clear message loud and clear केलेली जाल्यार हे नियो तांत्रा 18 आनी 19 जावपा. ते details the. Failure lies between the cyber crime, failure lies here within us. We are not giving a clear message that we will not tolerate this. We are only saying we will put FIR and topic close. आनी तेका लागून हें जाता. आतां हे 18 आनी 19 जात तेंकांय जरी तरी आमी क्लियर मेसेज धाडय जाल्यार फेब्रुवारी म्हयन्या पतोन जातलें. Very good. आमचो क्रूज बाब, क्रूज सिल्वा. Cruz Silva. Speaker, sir. They are the movers. आता सीएमआर Mr. Shetty and Dr. Shetty, they are the movers of the motion. They are the पोती movers. नांव काडनाकाय म्हणलां. सो हे पयलीं सद्या आमकां ही दोनी नांवां ही आतां आमकां ही नांवां वाचपाकूय आमकां पयलीं सद्या लॉस दिसता आनी सीएमांनी सांगलां तें काडनाकाय म्हणलां, आमचें गोंयचें नांव पिड्यार जाता. पूण हे मनीस कोण प्रमोट करपाक सोदता तांकां कितली घट्स आहाय हे प्रोग्राम हिंगा गोंय करपाक. अरे बारीक केन्ना तरी बारीक तांणी मनीस केन्ना आसपाना, ते बरे मोठे मनीस आहात आनी तेंचे कनेक्शनाय बरी मोठी आसतली. ते लो लेवलाचेर न्हू, सो एक एक आयकपाक येता की ते मिनिस्टर लेवलाचेर आहा काय आमचे IPS IAS officers कोण भायले आसात ते तेंचे कनेक्शन आहा काय ही इलिगल हे बिजनस चलताय, असले इव्हेंट जाताय, कोणाय कनेक्शन आहाय. सो म्हाका दिसता ही कनेक्शन कोणागे आहा ती काडपाक जाय. Yes. Because आनी ही जालें, कळ्ळें, point taken. टुरिजमाचेर Next point. आमकां जायते आर्टिकल आमचे गोंयकार बरे बरे रायटर बरयतात आनी आमकां दाखयतात ते आयज गोंयांत टुरिजम खंय पावलां तें. Because एक एक आमचो एक भुरगो अरे स्पीकर हिंगा बसला, थिंगा न्ही. स्पीकर आसा, एक हांव यंग भुरगो रिसर्चर कस्तूब नायक, ताणें एक आर्टिकल बरयलां ऑनलायन न्यूज तेगे वेबसायटीचेर scroll.in आनी त्या आर्टिकला नांव the expensive fantasy of Goa displaces Goans and runs on cheap migrant labour. तो कितें म्हणटा, which raises serious doubt about tourism model that is namesake and geographically located in Goa but largely run by non-Goan for non-Goans. Here tourism कितें चलता तें फकत गोंय, आमी फकत एक लोकेशन दिताय geographically, पूण चलयत कोण नॉन गोवन कोणा पासत, नॉन गोवाना पासत. जालें, आनी कितें सांगता? It is located, it is only the location freedom to operate and to what they want that is provided by us, Goans, bring them to Goa. The article also says that Goa's new tourism and settlers economy is an exploitative fantasy for the wealthy outsider that displaces Goans and runs on our underpaid migrant laborers, a reality exposed by the Arpora nightclub fire that killed 25 workers. Honorable member, It, stick, it stick to the explains motion. how rich non-Goan Honorable member, settlers nothing is there of the and motion on this. advertise comfort and Honorable member. Pushing the social cause. You are reading what is not in the motion. Speaker, ते आर्टिकल ते भुरग्यांक बरयला ते हांव तुका हाडटा. फुडले पाटी फुडले पाटी तेजेर कॉलिंग हें काड. आतां कित्याक हेजेर आर्टिकलाचे उलय वाचून दाखयता. हेजेर उलय रे. Speaker sir. Connection speaker sir, speaker is telling you. Tourism चलत कोणा हे कोणा पासत चलता, भायल बिझनस करता भायल्या पासत तेजेर आर्टिकल आहा ते आनी हे इव्हेंट कोता ते गोंयचे न्हू म्हणटा. बरें. आतां ते कळ्ळें, सांगता मिनिस्टरान घेतलें. नंबर आहा ते इंटरनॅशनल नंबर. आनी भायर कितें सावन आनी बिझनस कितें करता. सांगपाचें आनी आहा सांगपाचें कितें वाचपाचें न्ही, सांगपाचें सांग. तेगे आर्टिकल आर्टिकल वाचिता. आमकां तूं तेगे सांग. आर्टिकल वाचिता. तूं ऑनरेबल एमएलए, तूं सांग लोकांचें सांगणार. आर्टिकलाक कितें म्हणटा तो तो बिझनस कोता येता भायर फक्त आमची जमीन आनी दुसऱ्या पासत. आनी ते आर्टिकल आतां हिंगा आरपोरा केस जाल्लो, कितें कितें if कितें माल जालें, कितें एक्सिडंट जालो, ते कोण ग्रेस ते बिझनस आहाय ते पडोन भोंवतात, उत्ताय कोण ते लेबर उत्ताय, मोत्ताय कोण ते लेबर मोत्ताय. सो आमची ट्युरिजम पॉलिसीचेर चिंतपाचें मातशें नियाळ येस, घालपाचो. Very good, very good. Chandrakant Shetty, doctor Chandrakant Shetty, anything? एक एक मिनट न्हू, पॉयंट सांग. म्हाका इतलेंच सांगपाक जाय, हे जे कॉलिंग अटेन्शन हाडलां, हे कॉलिंग अटेन्शन हाडलां तितल्या पुरतीच पळोवचें न्ही. असले जेन्ना इव्हेंट जाता तेन्ना इतली डॅमेज जाता, that seriousness आमच्या सरकारान समजूंक जाय आनी तशी एक्शन घेवपाक जाय. आमी कितें म्हणटा, इव्हेंट गेलो मातसो कोण मेळना म्हणटा, मेळना म्हणजे कितें, ती प्लेस लोकेशन आसतली, कितें आसतलें, कितें तरी ट्रेस जातलें अशें जावंक शकना. आत्ताच कोण हावजान कोणूच मेळना, Yes, yes. खंयची तरी जागा लोकेट केल्ली आसतली दिलाला लोबो. आनी गोंयचें नांव पिड्ड्यार जाता बरें हें सांगलें, सगळ्यांक कळ्ळें लक्षांत ताका, दवरपाक जाय. कळ्ळें. मिनिस्टर दिलाला लोबो, मॅडम दिलाला लोबो. Because regarding this event which took place, all my colleagues have spoken in detail. I just want to know under what section the FIR was registered. When you are giving me the answer, what are the sections you filed against that organizer? Whether that is a bailable offense, unbailable offense. I also want to know. Third thing I want to know, whether the person who gave the space for organizing, whether it was on rent or what. Minister, yeah, I want to know whether FIR has been filed against the person who has given the space to organize this event. And section should be also, you know, that section should also be levied against the organizer as well as the person who is giving, who has given the space, that You are repeating. person should Madam, not you are be repeating. allowed to enter back into Goa. त्या मनशाक परते ह्या आमच्या राज्यान एंट्री आसूंक फावना. That such sections have to be levied. ना जाल्यार आमी हांगा उलोवपाकूच Thank you, उरतली. madam. आणि this has to be told by our honorable minister in his reply. Because sir, how can we trace a ghost? Currently they are untraceable. Yeah. How can we trace a ghost? Honorable MLA Michael Lobo. Speaker sir, वचचे आदी एक कॉलिंग अटेन्शन हाडलेलें. मनोहर पर्रीकर सी एम आहलो आनी आमचो सी एम आतांचो स्पिकर आहलो, विजयाकूय खबर आसतली. आमी म्हाका दिसता खंय तरी आमचेच गोंयचें नांव बदनाम करता. सो आत्तां तुवें कशें म्हटलें लिडर ऑफ ऑपोजिशनान, who is this ghost, अशें हांव सांगता तुमकां की Calangute or anywhere, even in Panjim or even in South Goa, all the 5-star hotels आहा ते तेंचे हे जे आहा वेबसायटी आहा ते न्यूज स्टार्ट जाता आनी कोण तरी थिंगासर वेबसायटी स्टार्ट करता, बुकिंगाचे हें दिता हितून on Make My Trip or any of the portal, and people start booking it, and when they come to our hotel there is no booking. So hey cyber crime. So this person, whoever it was, the minute it came up, I found out through cyber crime PI, also to SP North, they were trying to find out who is this person. He's a non-existent person. Same day when this came up, अरे बाबा, ऐक रे, ऐक रे, माझे ऐक. त्यांना स्पीकर सर, स्पीकर सर, त्यांना स्पीकर सर, हा, ऐकता ऐकता तुका स्पीकर ऐकता. सर, त्यांना आनी एक सेकंड उरला तुझं. तेन्ना तेन्ना हांव लिडर ऑफ ऑपोजिशनाकूय सांगता, तेन्ना अबावट 40-50 हॉटेल्स 5 star hotels also had similar website going on on the portal. म्हणजे तेंच्यो वेबसायटी ओपन जाल्ल्यो, आमच्या हॉटेलाची जाल्ली. सो आनी कितकेशेच गेस्टांचे पयशे घेतलेले. So these are the fraudsters sitting somewhere in India Honorable Minister, you have something to say? Or somewhere and taking money online from us. Honorable Tourism Minister, so do you आमी have आमी something to say? Yes, आमच्याच स्टेटीचे घाण Please reply. करता. खंय तरी हे बंद जावपाक जाय आनी आमी तरी उलोवंक पारनाय. Honorable Minister, please close. Speaker sir, सगळ्यांचे विचार आयकले ऑन the calling attention. पयलें म्हणल्यार स्पीकर सर, ट्युरिजम डिपार्टमेंट म्हणटा ते is a place where tourism registration of hotels, registration of water sports, registration of shacks, all registration process happen, which does not include night clubs, which does not include restaurants, which does not include any of these things other than the ones on the coast, which are private shacks. Number 2, Speaker sir, ही जेन्ना आमी टुरिजम म्हणटा, we promote tourism. वतात नवे ट्युरिस्ट हाडप, बरे ट्युरिस्ट हाडप, कशें हाडप हाजेर प्लॅन करप, ताजेर आसता विचार. आनी how do we change the sectors from the sun ascendancy, Goa beyond beaches, wellness, adventure, ताजेर विचार करप, हें करता आमी. आज कॉलिंग अटेन्शन जेन्ना घाला, it affects tourism as a industry. But as a department, I cannot fully answer him because it is an industry where collective department, other departments, it's a collective responsibility. And I'm not going away from the responsibility. We need to work together. Whether it is the police, whether it is the FDA, whether it is the health, whether it is the panchayat, whether it is the municipality, whether it is the any agency which is related to excise or whatever which is related to tourism. And ताच्या खातीर स्पीकर सर, आज जे कॉलिंग अटेन्शन घेतलें, आमी मुख्यमंत्र्यान बऱ्या प्रमाणान सांगलें, थोडे विशय जे आसतात ते आमी एज रिस्पॉन्सिबल MLAs ते विशय कितले मांडप ते विशय आमकां सगळ्यांक खबर आसा. सीएमान तर एक्शनूय घेतलें, आमीय मूव केलें, पूण कितले हद पर्यंत आमी उलोवंक जाय आनी ताका आनी मायलेज दिवंक जाय काय ना, होय आमी चिंतपाची गरज आसा. When technology is thriving, somebody today वेन्झीन म्हणलें, you should stop it first only before it comes. वेन्झीन समज फाल्यां म्हाका गाळी मारली आनी इंस्टाग्रामार घाली, हांव आडावंक शकता? गाळी घालतकर इंस्टाग्रामार पळयतकर ताजेर एक्शन करूंक शकता. Yes, yes, correct. पयलीं करूंक शकना. It is the internet and world of technology. So आतां स्पीकर सर, जेन्ना हे कामसूत्राचे क्रिसमसाचे इश्यू जालो, it is a very serious concern for the type of things where people are taking for granted as far as Goa as a preferred destination is concern. दोन तरेचे कॅटेगरी जाल्या. एक जे ट्युरिजम आमी प्रिफर्ड, कोण म्हणटा विएतनाम, कोण म्हणटा बाली, कोण म्हणटा आनी खंयचे जागे, थंय या, not Goa म्हणटा. म्हणजे when they say not Goa, Goa has been a threat to the country's being a state. And that is because of legacy wise from the hippies in the 60s to now, how the ecosystem developed, how the stakeholders contributed, and how we all as a government are taking things ahead. आज प्रश्न खंय आसा? प्रश्न टॅक्नॉलॉजीचो युजाचो आसा. आनी जेन्ना असले विशय आयले तेन्ना immediately with a very zero tolerance to such type of things action was initiated. Action was initiated, complaint was lodge. आनी जेन्ना कंप्लेन डिपार्टमेंटान लॉज केली तेन्ना त्याच टायमार थोडे सिटीजन जे एक्टीव आसा तांणी लॉज केली. पुलिसेन त्या दिसा एफआयआरूय लॉज केलो. बाय तिलायलान प्रश्न काडलो. The FIR number 161 of 2025 dated 24/11/2025 at 13:56 2 वरांक दनपारां हो एफआयआर लॉज जालो. एफआयआर घालता आसतना भारतीय न्याय संहिता 2023 च्या अंदर section 299 294 with respect to 3 subsection 5 of the BNS 2023 हाजेर एफआयआर जाले. एफआयआर जाता आसतना जाजेर एक्यूज आशिल्लो ताजेर based on the ad which had come, we put it as Bhagwan Shri Rajneesh Foundation and founder of Osho Ludhiana Meditation Society, accused having mobile number so and so. He complain जाली. त्या कंप्लेनीचेर ऑलरेडी पुलिसेन नोटीस काडली. Sections which are charged are non bailable and action due course police will take. Now this is the role. The next event, new तेजेर घाल. एक minute. Let me just complete. मागीर तूं complete कर. Into the wrong police station. No, The whole issue is cyber crime. There is no FIR with cyber crime. It is at Panjim police station. Check this. कसं It is not allowed to fly in any police station. Cyber क्रायमान करूं जाय. Matter for cyber crime. Cyber crime is the authority where it has to be filed. Listen to what he's saying, no? Listen to what Because he's saying. let minister justify. If you are justifying That's what he's saying. Listen to him. You are justifying everything. I am not justifying. Honorable member, please sit. I'm the speaker. Because you are Honorable justifying everything. Minister is just telling you, listen to him. सगळे उलयता आसतना हांव उलो उबो रावनाशिल्लो. I could have also stop some people who were talking irrelevant in this house. They spoke, they have the right to speak. Let me speak now. Speaker sir, जेन्ना ही कंप्लेन सगळी जाली, एक्शन ऑलरेडी इनिशिएट केलें is a instance. आज कशें जालां स्पीकर सर, ते म्हणटा तातूंतय तथ्य आसा. एकदम वेडिंग जाता, बाब विजयान म्हणलें बंद करपाचें काय ना, सारकें आसा तें. वेडिंग करता आसतना तो लग्न जावपाक जो गोंया येता ताका खबर ना परमिशन जाय, कितें जाय कितें नाका तें, बिचार नॉन बिचार. कोण तरी थंयचो तो एजंट आसता, बी आमचे ते कोण तो इव्हेंट एजन्सी आसता, who suppose to do all these things. Sometimes permissions are not taken. At that point of time, can we stop a wedding is a question. Can we stop a event is a question. These are now which are happening judiciously and accepted for us in Goa, for which we are in the final stages of getting the event policy in place through the tourism department, which will have all events, weddings, everything given as a single window, which will ease out these particular things. Other tourism department has two categories, minor events and major events. Major events आणि minor events प्रमाणे फीस पे जाता, आमी तांकां परमिशन आयता, ते परमिशन घेवन आपलो इव्हेंट करता. जे करीत ना आतां इन्फ्लुएन्सर ते speaker sir, October November December every time म्हणटा गोवा खाली आहे. आमी उलयत ना, आमी जानेवारीन उलयता की गोवा केन्ना खालीच ना. Today we are looking at a sustainable tourism and we looking at crowding capacities, कितें पळोवपाचें, सोशल ट्रॉमास कितें येता, सगळें तें आमी स्टडी करता, कॅरिंग कॅपॅसिटी स्टडी करता. We want to come out of this because the numbers is not only the game, it is also about the quality. Let us talk about this during demand time. पूण जेन्ना स्पीकर सर आमी एक सायडीन स्पिरिच्युअल टुरिजम प्रमोट करता, इंटरनेटार स्पिरिच्युअल टुरिजम दाखयलें जाल्यार जग दाखयतलें, पूण स्पिरिच्युअल टुरिजम इन गोवा दाखयलें जाल्यार पयलो येतलो तुका प्रमोटींग स्पिरिच्युअल टुरिजमाक. आमकां गोंयाक इव्हेंट मेळ्ळा TTF Hyderabad, Viresh Damani Pai, spiritual tourism in Goa unstar number 121 जो बाब विरेशान सांगलो, सगळो रिप्लाय दिलो आमी ताका. ताणें विचारलें आमी रिजनरेटीव टुरिजम कंट्रींतले पयले to start with regenerative tourism, not only sustainable. We are talking about economy, we are talking about environment, we are talking about society, we are talking about tourism being inclusive, and we have started working towards it. We have started working on Ekadasha Tirtha to support our idea of religious and spiritual tourism. We cannot be Chennai, we cannot be where spiritual tourism at that level. We are combining Goa, sea, sun, sand, sea and wellness. Goa, sun, sand, sea and sports. Goa, sun, sand, sea and spiritual. These are stanzas which we are coming with. आणि ताज्या खातीर स्पीकर सर, जेन्ना स्पिरिच्युअल म्हणटा आमी एकादश तीर्थ काडले, इतली वर्सां कोणेच चितुरा बाबा spiritual tourism exist in Goa. Temple 100 वर्साची 1000 वर्साची पेडणेच्यान काणकोण आसा, कोणेच तेन्ना आयडेंटिफाय केली ना. ह्या सरकारान under doctor Pramod Sawant we have identified, we have started working on 11 temples, we have started supporting these temples, and the ecosystem will be driving this year, where we are talking about spiritual tourism in Goa. Now this is not a focused spiritual tourism. 4 दिसांक जो टुरिस्ट येता ताणें 2 दीस स्पिरिच्युअल करचे, 3 दिसांक जो टुरिस्ट येता ताणें 1 दीस वेलनेस करचे, 2 दीस स्पिरिच्युअल करचे. हो कॉम्बो जावपाक, दीस वाडोवपाक हो गोंय सरकाराचो प्रयत्न for quality tourist. Coming back to this type of things speaker sir, एक सायडीक इन्फ्लुएन्सर रॉंग मेसेज दिता, आमी उलोवंक लागता. मिडिया स्पीकर सर बरयता go Goa gone. Don't we think that media also should be responsible? Media from Goa writing go Goa gone. प्रश्न आसा भितर बसून करपाक जाय. आनी always cite the example of Japan. जेन्ना सुनामी जपानाक जाली, भायर कोणाकूच कळना सुनामी कितल्या लेवलाची आशिल्ली. Japan was finished, they came back, but they never spoke about it outside the world. They didn't create that fear and anxiety outside the world because they gave the confidence, come to Japan, we are ready for you. This is the approach we should take. Tourism is a place which is very competitive. Ups and downs will be there. Ecosystem is there. And ecosystem is not what we created in this year. This has been legacy. आमी इन्क्लुसिवली पळोवचें पडटलें, आमचे जे स्टेक होल्डर्स तांकां सांबाळचें पडटलें, तांणीच टुरिजम ड्रायव्ह केल्लें आसा. At the same time we have to promote this. आनी ताच्या खातीर स्पीकर सर, जेन्ना आमी रिस्पॉन्सिबल रावतात तेन्ना खुबश्यो गजाल्यो जाग्यार पडटा. स्टेटमेंट आयलो आनी तो आमी हायप करता. हांव सदांच म्हणटालो सनबर्न येतलो काय ना, घे सगळे media sunburn not coming, sunburn coming. हांव म्हणटा सनबर्नाक आनी पब्लिसिटी करपाची गरजूच ना, की 99% पब्लिसिटी आमीच करता की coming to Goa, not coming to Goa. ह्या वर्सा ते आयले ना, फरक पडलो ना, फिगर्स तितलेच आयले, नंबर्स चेंज जाले ना. ताच्या खातीर स्पीकर सर म्हजो एकूच प्रयत्न आसा सांगपाक म्हणल्यार, फरक पडलो. एक मिनट, let me finish. एकूच म्हजो स्पीकर सर हांगा प्रश्न आसा, हो आज उत्तर जे हांव दिता is a part of me and home department sitting together and replying. I will definitely, we are always sitting with CM and CM is supportive as far as this type of issues are concerned. We will ensure that anything brought. आत्ता बाब कार्लूस आनी युरीन म्हाका फॉरवर्ड धाडलो इन्स्टाचो, ब्लॉक केलो आनी इमिजिएटली सायबराक सांगलें एक्शनूय घे to what we need action on. Already movement केलो, just to keep it as the house to be informed. पूण हाज्या खातीर स्पीकर सर म्हजो एकूच आसा, पॉलिसी तयार जातल्यो. Government is a continuous process, tourism is continuous, but this is the mainstay of the economy. Yes. Our only request is whatever we work, we may have a lot of chat differences, but let us end of the day work together as Goa and tourism together. Very good. Private members resolution. Shri Alex Reginald Lawrence may move the resolution. The House recommends that the government have a time-bound revival roadmap coupled with a new dynamic policy focused on grassroots infrastructure, youth development, and a sustained professional league to be formulated, devised to enhance Goan state football. Because of football. Yeah. The resolution before the House, whoever and members of the resolution may speak. Speak. No speak. I think football, Manohar Parrikar, when he was the Chief Minister, state, he had declared as a state sport in 2012. I think Honorable Speaker, who was also a member of that, at that time when when he had announced, तेश हाडल्यान GFTA केलें, तेश हाडल्यान जायत्यो वस्तू केल्यो. आतां एक पर्टिक्युलर क्लबा देखून पयशे दिताय, सगल्यांक दिनाय. आतां तरी आसतना फुटबॉल म्हणटे आमगेलें GFDC म्हणटी सारकी हें जाल्या, सारकी तितून टॅक्निकल डायरेक्टर ना, तीन कोचीस नाय, तेंक फंड्स ना, तेंगे रिव्यूइंग the performance पासून कांय जायना, तेंगेलें इतली परिस्थिती जाल्या. They are coming to us to their request to have even grants and salary, grants and salaries. Because sir, standard एश कोन्न कितको वयर सरतलें? They require, the players required to be incentivized. प्लेयरांक कितें तर इन्सेंटिव्स दिवपा जाय, नाल्यार ते कितको हाडले. How will our players go to the national team? आमगेलें we have to discuss it. आतां नॅशनल टिमाक खेळटलो जाल्यार तेंक कितें सॅलरी कितें दितले, ग्रांट तेंक कितकोन कितको, how they will sustain if they have to practice, put in 4 hours 5 hours of practice every day. Grounds infrastructure पासून एक कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर ना, एक कडेन ग्रावंड्सा इशू आहा. आतां आमी कुर्तोरे आमगेले जायत प्लेयर जाले, like Armand Colaco, who has been international player, Goa Kerkar award winner, plus Dronacharya award winner. I will come to that later on. आतां बेस्ट कोचीस जाले, बट आमगेले टीम सोय न्हय. आमगेले मारिया रिबेलो जाला, बेस्ट कोच जाला, I mean sorry referee Anton Rebelo जालो, मागीर रॉय बारेटो, रॉबर्ट फेर्नांडीस, जायत प्लेयर जाले. आतां latest younger players also have gone, Michel Castana जाला, लिवन कास्ताना जाला, plus in the national teams पासून इन तुगे FC हितू पासून आमगेले प्लेयर्स जाले, लायक जोकू सेबास्तांव पयलीं आहाय player, Leopold, Joao Agostinho, Cyril Rodrigues, Joaquim Gonza, Roque Carneiro, जावं जोएन कार्नेरो, आतां निक्सन कास्ताना आतांचे. आतां हितू प्लेयर जाले. How will such players परतून जावपाक आमगेले कॉन्स्टिट्युएन्सीनी, कुर्तोरी कॉन्स्टिट्युएन्सीनी, आख्खे गोंयांत. We are, I talk of football players, we are talking of whole of Goa. Because sir, आतां how do we, the theme is that football, everybody loves football. I was talking to honourable member आमगेलो डॉक्टर शेटे, बिचोली पासून म्हणटा फुटबॉल. You don't speak to him, you speak to me. I am speaking to you. You don't speak to him now here. I am speaking to the speaker who is right now presiding on the chair. I am not speaking to him. I referred him. I am correcting myself. I am not. When you refer to him, he speaks to you. I am not cross-talking. I am referring him. So he was telling me. He was telling me, Honorable Speaker. तुका थिंगा दोताय कॅश चाल नाय आतां नेक्स्ट टर्मा पासून तुका थिंगा दोताय आमी. Speaker sir. Many member, you finished? So, next member. Speaker sir, now we will aim for a even Bicholim असो like there were players for so many years. What are we doing for football? That minister will reply to you. Who say, give your points. Minister anxiously waiting to reply to you. कितें मिनिस्टर कितें जालें? Anxiously waiting to reply to you. Speaker हरेक गोश्ट पडटलो ही पाटी. आतां speaker sir, so what I want is that GFTC तुगेली आहा ती परतून it has to be revived. Players coaching जावपा जाय आनी आतां नॅशनल टिमाक आतां प्लेयर्सांक पासून एवॉर्ड विनरांक पासून प्रायजीस दिताय. आमगेले द्रोणाचार्य एवॉर्ड विनरांक तुमगेले प्रायजीस आहाय, प्रायज मनी आहा, ते आतां they have to be they have to be recast. Same old figures are there. They require some more funds to be given there. They require that परतून तांकां प्रायज मनी तांकां वाडयलो जाय. आतां each and every local team आहा, why not give them some funds? Funds नाय म्हूण जाणा, पूण जाय थिंग फंड्स आहाय. हिंगाय मातशे इल्लेशे गेले जाल्यार मातशें बरें पडटा. So we could, you know, this is our demand. We are in the form of the resolution, we are demanding. Let it go on record of the house. Very good, very good. That we should have these things. And football म्हणल्यार कितें? फुटबॉल म्हणल्यार, you know, आज भुरगे everybody is busy on mobiles. One of the reason why people are going to mobiles also, फुटबॉलान तांकां avenues नाय. They have no, people have to play. आतां कितें जातालें, how to get them back from mobiles आनी तूं काण तें कितको परतून ग्रावंडार घातलें, कितको तांकां सनलायट मेळटली. घरान रावन तांकां विटामीन डी देखो मेळना, ते दीसभर घरां आहाय भुरग्यांक. This is part of the curriculum. हें करिकुलम देखून आमगेले स्पोर्ट्स प्रमोट केले जाल्यार, we are highlighting this issue. Sports promote केले जाल्यार आमकां बरें पडटलें. At least the younger children, the new generation will go into on the ground and become stronger. Because sir, I am putting these facts before this, and I would like the Honorable Minister to throw light on this and see what is your roadmap. There should be a clear defined roadmap to having a better football status for Goa. Yes. And India. Venzi, Honorable Member Venzi Vegas. करी आमी आनी आनी तुका देवेश थिंगा थिंगा बसून दरया तुका आतां. Speaker sir, I stand in support of the private members resolution raised by our colleague Shri Aleixo Reginald. Speaker sir, building a robust football infrastructure in Goa with a vision of nurturing young talent. Goa has a rich football heritage and often called as the football capital of India. Speaker sir, what is the point in saying double engine सरकार आहा, हें आहा, तें आहा, जेन्ना कितेंय मागील जाल्यार पयशे ना म्हणटाय जाल्यार तेज्या बरें आनी डबल इंजिनान आसून फायदो ना. सिंगल इंजीन आसता म्हाका दिसता कितें जाल्यार कितें पडटालें, पूण आमचो आतां मागलोले पाटी पयशे नाय, ट्रेनी टिकेट दिवपाक पयशे आसना भुरग्यांक. सो ही परिस्थिती जाल्ली आहा. So how can we have a vision without having the required funds? And in order if we do not have funds in the state or we are unable to get central funds in order to build up a global platform for all our young talents that are getting groomed in Goa and who would like to get groomed. So Speaker sir, why don't we come up with some partnership programs where we can secure funds? पयशे नाय म्हणटरी पयशे नाय म्हूण लोकांक सांगोच पडना की आमी एक गरीब स्टेट, आमकां पयशे नाय आनी ताका लागून आमी आमगे फुटबॉला भुरग्यांक इन्फ्रास्ट्रक्चर डिवलप करपा जायना आनी बरो एक प्रोग्राम करून आमच्यान मुखार व्हरपा जायना. जरी तरी हे परिस्थिती आहा, I think we need to put up a word outside with other states and do a state-wise, interstate partnership to strengthen grassroots and school level programs. We need to ensure to put up a partnership to develop world-class infrastructure. We need to ensure that enhance coaching and talent pathways. ह्यो सगळ्यो गोश्टो जरी तरी आमी एक्झिक्यूट करतले जाल्यार खरें मनांतल्यान एक प्लॅन करपाक गरज आहा आनी मनांतल्यान हो प्लॅन करता जाल्यार कितकोन करतलो ते हे बजेटा सांगपाक गरज आहा. If we have to strengthen football, if we have to strengthen the funding for football, not able to get from the central, जाल्यार दुसरे स्टेटीं कडेन मागोन कोण पूण आमच्यांनी एक विजन तयार करपाक जाता आनी हें विजन तयार केलें जाल्यार आमगेले भुरग्यांक हो मुखार फुडार जो आहा फुटबॉलाचो हो नर्चर करपाक आमकां बरें जातलो. Thank you speaker sir. Vijay Sardesai. Speaker sir, I rise to speak on the private member resolution moved by our colleague Alesh Reginald Lawrence. Speaker sir, the resolution makes a specific reference to grassroots infrastructure and youth development in football. First, Goa is supposed to be the football capital of India. Football is supposed to be our state sport. Now, what this house has today is that this is no longer truth, it is just a slogan. I will tell you how. In reply to a LAQ question, the government was asked how many grassroots football training camps were conducted in Goa for children under 8 and under 18 over the last 2 years. Answer is, in 2023, 3 football camps were conducted. 2024, only 1 camp was conducted. So you have 4 camps in 2 years for the whole of Goa. And how many young footballers were identified through this talent scouting program? Nil. And how many tournaments or exposure programs were provided to these children? Nil. So Speaker sir, I don't blame the minister because he's become minister recently. But the fact of the matter is, football is our state sport. We are trying to make football capital of, Goa the football capital of India. But when Reginald makes a reference to grassroots infrastructure and youth development, we are doing nothing. So this is not development, this is neglect. Now let us, Speaker sir, let's see what the government's own experts are saying. In October 2024, the Goa Football Development Council organized a football summit. More than 100 football stakeholders participated. The report is submitted to the government. Report starts with a blunt admission. It says, Goa football is on a downward path. Starting with sangta downward path. Kidak 90% of football grounds in Goa are unusable. Government stadiums are so expensive that clubs cannot afford to use them. In states like Odisha, Bengal, Hyderabad, football clubs get stadium free or at subsidized rate. In Goa, even our top ISL club is charged huge fees, making tickets expensive and fans run away. 40% of the tickets are given free. So the financial model of football is destroyed and stadiums are empty. Worse, the GFDC is without a technical director for 4 years, for years now. So there is no technical leadership, there is no coaching pathway, there is no youth development system, there is no football vision. Speaker sir, GFDC has now asked 5 crores for football development. But money without reform is just a waste. The report clearly says that create a football infrastructure fund, lease unused grounds to clubs so that they can be used, fix rentals at 100 rupees per hour for village clubs and 500 rupees for professional clubs. So football becomes affordable again. Build artificial turfs in North, Central and South Goa so football continues even in the monsoons. Reduce stadium charges for Goan clubs instead of treating them like commercial tenants. Speakers have stopped flooding matches with free tickets and destroying the ticket-paying fan culture. Appoint a technical director and development officers immediately to develop youth football. Reginald's resolution talks about youth development. Speaker sir, the government has allowed football to drift slowly, silently, while pretending everything is fine. If this house is serious about Goa's future, then football should stop being treated as a slogan and should be treated as a system. A system with timelines. Vogich utar diun javche na, timeline ghalchi padtali. A system with accountability. A system that takes a child from a village ground and gives him professional future. Until that happens, every talk of Goa as India's football capital will remain nothing more than a memory. Football does not grow from the VIP box downward. It grows from the village ground upward. Goa's roots have been allowed to wither. Here, this has to stop. Government has to understand football, and then the government must implement Goa Football Development Council's recommendations. Speaker sir, व्हडले कोण फुटबॉलर येता, मेसी आयलो, आमकांय दिशिल्लें गोंया येतलो काय म्हणून. गोंयाक काय, गोंया आमी भलत्याकूच हाडटात, ते करूंक जाय आसले तुमी. गोंया मेसीक बिसीक हाड अशें मागीर तेन्ना करूंक जाता. It can become a big festival by itself, but we are not doing enough. So I support Reginald's contention that government has to do lot on grassroots infrastructure and youth development. Shri Chandrakant Shetty. Yes, sir. आजचे जे प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन आसा, म्हजे ऑनरेबल कलीग अलेक्स रेजिनाल्डान हें केलां. हांव इतलेंच सांगूंक शकता की बिचोली आमचो म्हणटात तो Bicholim was known once upon a time for football. Bicholim football club म्हणून आसलो 65 इयर्स बॅक. मागीर तो 1967नान डेम्पो सोजा क्लब जालो आनी आतांचो तो डेम्पो फुटबॉल क्लब आसा, हो पयलीं बिचोली फुटबॉल क्लब म्हणून सुरू जाल्लो. म्हाका हें कित्याक सांगूंक सोदता, तर आमच्या बिचोली छत्रपती शिवाजी मैदान आसा, पण आज जे तो ग्रावंड आसा तो आमी आज रिपेरूय करूं शकना, कित्याक तो ग्रावंड रेवेन्यू म्हणटा आपलो, ती कोमनिदाद बिचोलची म्हणटा आपली, म्हणटा पॉझेशन आसा, मुन्सिपाल्टी कडेन आसा. आनी ह्या ग्रावंडार बरे बरे प्लेयर तेन्ना खेळलेले. सो तेन्ना कशें सुभाष सिनारी, बर्नड ओलावरो, कालिदास गाड, मनोहर पेडणेकर, मागीर नवे प्लेयर्स लायक जयंत दोट. आनी हो जो तेन्ना क्लब आशिल्लो न्ही, हो जो team which was rank among the top in first division league, हो बिचोली फुटबॉल क्लब आशिल्लो आनी तेन्ना ह्या ग्रावंडार खेळ्ळा. आज ग्रावंड ना. म्हणजे म्हाका इतलें सांगून, आमच्या बिचोले टॅलंट आसा, कितलेशेच भुरगे बरे फुटबॉल प्लेयर गोंयचे न्ही, नॅशनल प्लेयर जावंक शकता. सरकारान जर आमकां बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर दिलो, खास करून मुन्सिपाल्टीक एक बरो ग्रावंड दिलो, बरी ट्रेनींग दिले जाल्यार बरे फुटबॉल प्लेयर जावंक शकता. आणि हे जर फुटबॉल प्लेयर हांकां जर आज आमी सपोर्ट करना जाल्यार वदूम हो आमचो रेजिनाल्ड उलयतालो, ते घरान बसून मोबायलार बसता, तांकां विटामीन डी गावना. That is correct. आनी ते कितें जाता, सगळेच भुरगे पणजे येवंक शकना, म्हापसा येवंक शकना खेळपाक. पण जर थंय एक बरो ग्रावंड सरकारान सिरियसली, म्हाका दिसता स्पोर्ट मिनिस्टर सिरियसली हेचेर विचार करतलो. मुन्सिपाल्टीन 15,000 वोटर्स आसात, थंय एकूय सरकाराचो ग्रावंड ना, खंयचीच जागा ना. सद्याचो शिवाजी मैदान सुद्दां सरकाराचो न्हू, ते सुद्दां कोर्टान लास्ट 26 वर्सां कोर्टान आसा. आज आमी हात लावन रिपेर सुद्दां करूं शकना, ही परिस्थिती आसा. एका टायमार बिचोले सगळे गोंयचे लोक बिचोले येताले फुटबॉल खेळपाक, पळोवपाक. सो म्हजी सिन्सियर रिक्वेस्ट आसा, हे परत रिवायव जावपाक ही काळाची गरज आसा. टॅलंट सगळो आसा. It is something like this, last वतना म्हणटा, एका टायमाक म्हणटाले गोंयच्या भुरग्यांक आयआयटीक एडमिशनां मेळना. आज प्रत्येक वर्सा कितल्याशाच गोंयच्या भुरग्यांक आयआयटी मेळटा. तर कित्याक आज आमच्या भुरग्यांक आठवे पासून तशी ट्रेनिंग दिता, तशे क्लासीस सुरू जाला, ते पेस म्हूण, आकाश म्हूण, म्हणजे कितें, आमच्या कडेन टॅलंट आसा. आज आमी त्या भुरग्यांक सपोर्ट करता. सो आमच्या गोंयच्या भुरग्याक सपोर्ट करीत जाल्यार आमचो गोंयचो भुरगो खंय पावोंक शकता. पयलीं म्हज्या टायमाक आयआयटीक एक दोगांक गावताले, आज वर्साक कितलेशेच, तुजे ऑलमोस्ट शहरान, एका शहरान चार पांच भुरग्यांक आयआयटी गावता सहज. आपणाक गावले म्हणटा तो आयआयटीक एडमिशन म्हणटा. As is IIT is like nothing. आमच्या टायमाक मेडिसिनाकच गावपाक मुश्कील आसताले. So it is all about the facility and the infrastructure. Thank you. Mrs. Delilah Lobo. Speaker, sir, I rise to speak on private member resolution passed by my colleague Alex Reginald Lawrence. And I would speak on grassroots infrastructure only. First of all, we have to restart the residential academy which had been discontinued due to COVID outbreak. कोविडाक लागून ही रेजिडेन्शियल अकॅडमी आहली ती डिसकंटिन्यू जाली. ही परती चालू करचे म्हणून आमचें मागणें. Residential academy will help to develop the child as a student and as a player. Secondly, बाबा आमच्या विजयन सांगला ते प्रमाणे appointment of a technical director for GFDC. A technical director has an important role to play in setting up the training module for the coaches, introducing new training techniques for the coaches, and above all, giving the right direction and taking football, especially football which has been running in our Goan blood, and bringing back golden glory days to our state. Or technical director ना कितली वर्सात जाली, तो परतो अपॉइंट करचो. To consider raising the coaches' remuneration. Coaches can be assigned to nearby schools to train school teams during their PT period by working out curriculum with the headmasters and PT teachers. Coaches are qualified with AIFF licenses as per grades. The ground staff हा, तांकां 98 रुपीज मेवतात आवरली बेजीस. तांकां 200 रुपये, 200 पूण रुपया करचे per hour. Encouraging GFDC to restart the grassroots league program. We have 37 centers. By including other academics, this will become a big league program. And it encourage GFDC teams to play with outstation teams from different states. And pre-academy for girls needs to be again continued. This would be my some of my suggestion to make our grassroots level at for football more strong. Thank you, speakers. Shri Rodolfo Fernandez. Speaker sir, म्हाका आमचो ऑनरेबल MLA रेजिनाल्डो बरयल्ले बरें तेणें तें रेजल्युशन हाडलें तेजेर उलोवपाच्या स्पोर्ट्स फुटबॉलाचेर. फुटबॉल जावन आसा आमच्या गोंयकाराच्या रोगतानूच आसा स्वताच, आनी बऱ्यांतले बरे फुटबॉल प्लेयर आहा तशीच आतां चेडवांय आमचे फुडें सरता आनी हेंकां गरज आहा तेंकां आनीक तेंकां फेसिलिटी दिवपाक. ऑनरेबल सी एमान तेज्या ह्या गोवोरमेंटाच्या अंडर कितल्याच एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सीन ग्रावंड केल्ले आहा, इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडलेली आहा आनी तशेंच पोन्ने ग्रावंड आहा तेय घट करपाचे आनी तेचोय इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड करपाची तेजी गरज आहा. आनी हें कोतलो जाल्यार कितें आसता, भुरग्यांक कितें आसता तेंच्या मदें कॉम्पिटिशन जावंक जाय आनी जेन्ना कॉम्पिटिशन जाता तेन्ना भुरगे वयर सरता आनी कॉम्पिटिशन करतलो जाल्यार तेंकां दोन दोन दिसांनी तेंच्या आख्ख्या गोंयांत तर टोर्नामेंट चालू जायत जाल्यार हे टोर्नामेंट जेन्ना चालू आसता तेन्ना भुरगे तेंच्या मदें कॉम्पिटिशन जाता आनी भुरगे वयर सरता. आनी हें कॉम्पिटिशन करतलो जाल्यार गरज आहा गोवोरमेंटान एक इनिशिएटीव घेवपाक, सी एस आराचेर कंपनीक तेणी इनिशिएटीव घेवपाक लावंक जाय, तेंकां रिक्वेस्ट करूंक जाय की तेणी सी एस आराचेर टोर्नामेंट घडोवन हाडचें म्हणून. एक एक कंपनीन जर एक एकूच टोर्नामेंट करीत जाल्यार आख्ख्या गोंयान न्हू सगल्याक टोर्नामेंट जातले आनी आमचे भुरगे वयर सरतले. हे म्हाका रिक्वेस्ट जालो की हे टोर्नामेंट करचे आनी गोवोरमेंटाकय व्हडलें लॉस ना आनी भुरगे आमचे वयर सरतले आनी इंटरनॅशनल स्टँडर्डाचेर आमचे भुरगे पावतले. तशेंच कितें आसता, ग्रावंड जे गोवोरमेंटाक गोवोरमेंट ग्रावंड आसता आनी आमचे विलेज भुरगे आसता, वाड्यांचेर भुरगे आसता, कितें आसता एक एक पाट गोवोरमेंट तांकां परमिशनां दिना ग्रावंडार शेवपाक, एक एक पाट ग्रावंड आयडल आसता. ह्या भुरग्यांक आमच्या फेसिलिटी दिवपाच्यो, जाता तितले भुरग्यांक शेवोन दी. कितें आसता जितले भुरगे शेवतले तितले वयर सरतले आनीक अशें करून आमचे गोंयान आमचे one of the best state आमची गोंयान इंडियेक जावंक शकता. Thank you speaker sir. Viresh Borkar. Speaker sir, I stand to speak on the calling resolution moved by my colleague Aleixo Reginald. Speaker sir, आमी पळयता की फुटबॉल हो गोंयचो स्पिरीट आनी गोंयचे काळजांतलो स्पोर्ट हो म्हणपाक शकता आनी तेका लागून आमचो जो हें आसा फुटबॉल दिसता आमचो सिंबॉलूय फुटबॉल आसा आनी फुटबॉलाक लागून जेन्ना आमी पळयता की ऑफिशियल स्टेट स्पोर्ट्स आसून बसून तेका डेव्हलपमेंट प्रोस्पेक्टीव कितलो लॅकिंग जाल्लो आसा आनी ह्याच लॅकिंगेक लागून आमी एवरी टायम हेज्या पयलूय कितलेशे फावटी हेजें डिस्कशन जालें पण आजून पर्यंत गेले ती 4 वर्सां आमी पळयलें की तें प्रमोट जावपाक खूब अपयशी ठरलेलें आसा. स्पिकर सर, आतां जो स्पेशल स्टेटस 2012 फुटबॉलाक गावलो आनी ऑफिशियल जो स्पोर्ट्स म्हणून जालो आनी जेन्ना आमी पळयता की आमच्या कल्चरान जो ग्रासरूट कल्चर जो आसा तितून आमचो फुटबॉल एक गोवन आयडेंटिटीचे भितर गेल्लो आसा आनी गोंयची आयडेंटिटी घेवन आमी फुटबॉल जेन्ना वयता तेन्ना आमची जबाबदारी जाता ह्या सभागृहाच्या सगळ्या मेंबरांची जबाबदारी जाता की कशें आमी फुटबॉल प्रमोट करचें. आतां स्पिकर सर थोडे तुमकां प्रोस्पेक्टीव सांगता कित्याक लागून प्रमोट जायना. आतां हितून कितें आसा स्पिकर सर, दोन हें आसा, एक सेक्टर जो आसा तो म्हणजे GFDC आसा जो गोवा फुटबॉल डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन आसा, हेज्या अंतर्गत जो 12 म्हटल्यार 12 वर्सां पर्यंत तेका डेव्हलपमेंट करपाक मेळटा भुरग्यांक. दुसरें जें आसा तें GFA आसा. आतां ही दोनी जे एसोसिएशन आसा हे दोनी कडल्यान चालू आसता डेव्हलपमेंट करपाक. पण स्पिकर सर कितें जालां आतां GFDCचें पळोवया आमी. GFDC speaker sir आतां कितें जाल्लें आसा की मॅन पावर लॅकिंग जाला. आतां कसो लॅक जाला, आतां आमी पळयता की कोचीस तितून रिक्वायरमेंट कितें आसता, कोचीस आसा, एडमीन स्टाफ आसा, मागीर तुका सेंट्रल हेड आसा, ग्रावंड पर्सन्स आसा. आतां स्पिकर सर आतां आमी पळयलें जाल्यार जो कोचीस आसा ते गोंयांत 70 आसा, एडमीन स्टाफ 10 आसा, जो सेंट्रल हेड जो आसा 36 आसा, ग्रावंड पर्सन्स 36 आसा आनी टोटल स्टुडंट स्पिकर सर म्हटल्यार आयज म्हाका दिसता मिनिस्टरान आयकोन घेवचें, टोटल जे स्टुडंट आसा ते 3000 आसा. आतां इतलो कमी मॅन पावर घेवन आमी GFDC चलता, आतां ती कशी चलता कितें चलता कोण जाणा, कित्याक तेका स्पेशलिस्ट आसपाक जाय. स्पिकर सर आतां आमी पळोवया एडमीन स्टाफ जे आसा तितून 10 एडमीन स्टाफांतले ओन्ली 2 जाण जे आसता ते टॅक्निकल आसा. आतां टॅक्निकल म्हटल्यार ते क्वॉलिफायड आसता. आतां तितूनचे म्हटल्यार तुमी 10 हितूनचे 2 जाण आयज आख्खे गोंयभरान GFDC development करपाक 2 जाण पळयता. स्पिकर सर तितून व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी क्रुशियल रोल प्ले करता तो टॅक्निकल डायरेक्टर. आतां स्पीकर सर, हांगा कशें जाल्लें आसा, आतां टॅक्निकल डायरेक्टर हो व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल आसा आनी हेका लायसन्स जें लागता ते एएफसीचें लागता, एशियन फुटबॉल कॉर्पोरेशनाचें लागता. सो तें तें जेन्ना लायसन आमकां लागता तें लायसन घेवन तो येता आनी तो आख्खो प्लॅनिंग करता कशें आमी डेवलपमेंट करतले. स्पीकर सर, हांगा आतां अशें आसा की हे लायसनींग अथॉरिटीज ना, म्हणल्यार हो कोण आसा तो ना. आतां तेणेन कितें तेजो हें कितें आसता स्पीकर सर, तेजो he makes the curriculum करता, तो सिलेबस रेडी करता, the football style कितें आसा ती रेडी करता, एटॅकिंग करता, पॉझिशन करता, डिफेंडींग करता, हें तें सगळें तो फॉर्मुलेट करता. आनी गेल ती 12 वर्सां जालीं, आतां हें मातशें मिनिस्टरान आयकून घेवपाचें, गेल ते 12 वर्सां जालीं हो टॅक्निकल डायरेक्टर ना जीएफडीसी. 12 वर्सांनी आजून पर्यंत डायरेक्टरूच हें करूं ना. सो मेन प्लेयर म्हटल्यार जो रन करतलो हें सगळी गेम तोच ना, तर कशें जीएफडीसी रन जातलें आनी कसो फुटबॉल प्रमोट जातलो हो व्हडलो प्रश्नचिन्न जाला. स्पीकर सर, आमी पळयता की रिव्यू करपाक हे कोचांक रिव्यू करपाचें आसता, हे तेणेन करपाचें आसता. आतां हे 70 कोच आसा म्हणटा, बट 70 कोचांक रिव्यू करपी डायरेक्टर ना. सो हे हेजे सरकार कितें करतलो हो एक क्वेश्चन मार्क आसा. स्पीकर सर, आमी फुडें पळोवया. आतां हे कोच आसा, हे कोचान 3 सेक्शन्स आसा, 3 डिविजन आसा, एक तो डी, सी, बी आनी ए. आतां हेंची सॅलरी स्ट्रक्चर पळया, ग्रास रुटा वयलें सांगता, हें व्हेरी इम्पॉर्टंट. हितून सॅलरी स्ट्रक्चर डी जो आसा तो कोचाक 12,000 मेळटा, सी आसा तेका 15,000 मेळटा, बी आसा तेका 18,000 मेळटा आनी ए आसा तेका 20,000 मेळटा. स्पीकर सर, हेच आमी डिस्क्रिपन्सी, हे पे डिस्क्रिपन्सी आमी जेन्ना पळयली तेन्ना एसएजीन आमी पळयता, एसएजीचे जे पेमेंट आसा तो मिनिमम 40,000 आसा. म्हटल्यार कोच हांगा कित्याक रावतले 12,000 सॅलरीन? आतां हो 12,000 सॅलरी समज जीएफडीसीन करता नाल्यार तेका एसएजीन 40,000 सॅलरी मेळटा. डिफरन्स पळया तुमी कितलो डिफरन्स आसता, 28,000 डिफरन्स आसा. सो हो जो डिफरन्स आसा हितून क्लियर कट कोच थंय विलिंगनेस दवरिना, तो पार्ट टायम एक तर येतलो नाल्यार तो हें ट्रेनींग दिनासतना वयतलो. स्पीकर सर, हेकाच लागून सरकारान हेजेर लक्ष, डिपार्टमेंटान लक्ष दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आमी आतां कमिटीचेर येवया, जीएफडीसी कमिटी जी आसा तेजेर येवया. आतां जीएफडीसी कमिटी आतां न्यूली अपॉयंट केली, थोडे चेअरमॅन जालो आनी कोण जाले. आतां हितून स्पीकर सर कितें आसा, तेंची ब्रेन कितें आसा, हें डेवलपमेंट करपाक कितें आसा, ह्या कमिटी जे मेंबर्स आसा तेंची ब्रेन कितें आसा, काय पॉलिटिकल कोण इन्फ्लेशन आसा म्हणून तुमी तांकां मेंबर करता, म्हणून तांकां तुमी कितें करता हेंय कळपाक जाय. कित्याक स्पीकर सर, इतलीं वर्सां हेंच जालां आनी ताका लागून हें स्लो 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 करून आमचें फुटबॉल डिक्लायन जाता. आतां थंय मेंबर सेक्रेटरी आसता, आतां मेंबर सेक्रेटरीचें कंट्रिब्युशन फॉर गोवा फुटबॉल हें कितें आसा, हेणें ही इतलीं वर्सां जालीं ते रिव्यू केले, कित्याक 12 वर्सां समज टॅक्निकल डायरेक्टर ना जाल्यार हें रिव्यू केल्लें आसा. हें म्हाका दिसता आयज मंत्री परत तांकां चार्ज गावल्ली आसा, तेंच्यांनी हें लक्षांत घेवपाक जाय. स्पीकर सर, आनी एक व्हेरी इम्पॉर्टंट मुद्दो जो आमकां दिसता, खूब जाण हांगा उलयले, ते म्हणजे इन्फ्रास्ट्रक्चर सारकें ना. आतां हांगा कशें आसा, इन्फ्रास्ट्रक्चर जो आसा तेजो ऑडिटूच केल्लो ना. आतां आमी जेन्ना हें पळयता की सेंटर आसपाक गरज आसा, आतां एकेडमी जीएफडीसीची एकेडमी आसपाची गरज आसता, बट जीएफडीसीची एकूय एकेडमी आतां सद्याक ना गोंयभरान. म्हणल्यार इतलीं वर्सां 2012 सुरवात जाली आनी 2026 जाले, म्हणल्यार एक बसून जीएफडीसीची एकेडमी गोंयांत ना. सो हितून क्लियर कट फॅसिलिटीज ज्यो प्रोवायड करपाक जाय तेका टोटल फॅसिलिटी लॅक जाल्ली आसा. स्पीकर सर, आमी पळयता की जीएफडीसी हें ना, पण सेजाची एकेडमी आसा, सेजाची एकेडमी आसा आनी सेजाचे जे आसा तांकां जो हितून आमच्या जीएफए टुर्नामेंट जे आसा तितून खेळपाक मेळटा, पण गोंयचे आमचे जे जीएफडीसी आसा तेंचे खंयची टीम ना आनी तांकां खेळोंक मेळना. आतां हें कित्याक लागून हें म्हाका दिसता मिनिस्टरान लक्ष घेव पळोवपाक जाय. स्पीकर सर, गेले ते 12 वर्सां ग्रास रूट डेवलपमेंट जावंक ना, हें ग्रास रूट डेवलपमेंट करपाची गरज आसा आनी हें करतले फुटबॉल प्रमोट जातलो, नाल्यार फुटबॉल प्रमोट जावचें ना. आमी हांगा जी रेजोल्युशन मांडटा हेच्या पयलू आमी उलयल्लें आसा, तरी पूण सेम सेम हें जाता, फुडें वयता. आतां हे जेन्ना 12 वर्सांचे भुरगे जाले, आतां फुडें कितें जाता, फुडें आमी जीएफएन येता. आतां जीएफएन 2 टायर आसा, टायर 1 टायर 2. आतां हितून आमचे यूथ जे आसा, युथांक डेवलपमेंटाक लागून जीएफए आसा. आतां जीएफएन टायर 1 आमचे नेम्पो जावं सालगांवकर, चर्चील सारके क्लब आसा. टायर 2 जर तुमी काबासा, Crown club, Saint Sebastian sports club अशे खुबशे क्लब आसा. तितून अंडर 14, अंडर 16, अंडर 18 आसा. आतां हे स्पीकर सर कित्याक सांगपाचें कारण, कित्याक हे जे क्लब आसा आयज ते क्लब सामके जाम पडलेले आसा, तांकां सपोर्ट सिस्टम हो मात्तूय मेळना. कितें जाल्लें आसा की प्रत्येक वेळार तांकां एश्युरन्सीज मेळटा, पण एश्युरन्सीज जावन मागीर कांय जायना. फंडींग लॅकिंग आसा, जो अकाडमी आसा ती अकाडमी ना, मॉनिटरी बेनिफिट्स जो कोचांक जाय तो ना, टॅक्निकल डायरेक्टर तो ना. सो स्पीकर सर, आयज स्पोर्ट्स सेक्रेटरी जो डिपार्टमेंटाचो आसा, ह्या स्पोर्ट्स सेक्रेटरीन हेजी चार्ज घेवपाची गरज आसा आनी हें कितें जें सगळें आसा हें हेजेर लक्ष वेधून आमकां काम करपाक जाय. आमी हांगा एश्युरन्स घेता, मागीर थंय कांयच जायना. सो हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की हें जें रेजोल्युशन मूव केल्लें आसा हितून आमकां फुटबॉल कशें डेवलप करपाक जाय हेजेर लक्ष दिवपाक जाय. आमी समज अशेंच रावले आनी परत परत हेंच केलें आनी मुखेलमंत्र्या कडेन मागता की फुटबॉल डेवलप करपाक फंडींग करा, कित्याक हो स्टेट स्पोर्ट्स आसा आमचो आनी आयज आमकां लज दिसता की ही परिस्थिती जाल्ली आसा. आमी जेन्ना एक गेमीक वयता लज दिसता की कितलेच गोल आमकां पडटा पळोवपाक गोंयकारांचो. सो गोवा फुटबॉलान टॉप आहले, आयज खंय ना खंय सकयल देंवता. कित्याक लागून ही रिस्पॉन्सिबिलिटी GFDC आसूं GFA आसूं हेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन ते फुडें वचपाक जाय. ते खूब टायम आमकांय आयकूंक येता की तांकां टायमली फंड एलोकेशन जायना, कोचिंग फेसिलिटी मेळना, खुबशें आसता. हें सगळें करतले मिनिस्टरान लक्ष दवरचें आनी हे आतां रेजोल्युशन मूव केल्लेंच आसा, त्या रेजोल्युशनाचेर मातसो देखणाय घेवन म्हाका दिसता हे सगळे पॉयंट्स नोट करून आन्सर करचे. श्री Antonio Vaz. Speaker sir, जें आयज प्रायवेट रेजोल्युशन मेंबर रेजोल्युशन जें हाडलां आमच्या कलिकान एलेक्स रेजिनाल्ड सरान, आनी आयज आमचे जे गोंयचे फुटबॉलाचेर आमी उलयता, जेन्ना आमचे ग्रासरूट लेवलाचेर जे आमचे प्लेयर आसा ते ग्रासरूट आमचे जे आमचे फुटबॉलाक वयर चडटले जाल्यार म्हाका दिसता चड गरज जे आयज आमचे भुरगे पयलीं कितें करताले, पयलीं आमचे फुटबॉल ग्रावंडार खेळपाक वयताले, पूण हालीं आतां सगळे आतां आमचे कलिकान उलयल्या मोबायलाचेर आसा. हांव मागता आमचे जे यूथ आमचे यूथ जे इस्कॉलान भुरगीं आसा ताका फायनान्शियली सपोर्ट करपाची गरज आसा. आयज आमकां इस्कॉलान जर भुरग्यांक जाल्यार आमकां फुटबॉलान वयर चडटले जाल्यार आमकां इस्कॉलाची जी स्पोर्ट्स फुटबॉलान आमकां ताका हाडपाची गरज आसा, कित्याक ताका फायनान्स ना. फायनान्स दिलें जाल्यार म्हाका आमचे जे यूथ आसा ते ग्रासरुटाचेर आमचे वयर येवपाक शकता. तशेंच स्पीकर सर, आमचे कोडताली कोडताली जो आमचो क्लब आसा, जो म्हजो क्लब आसा कोडताली विलेज स्पोर्ट्स क्लब आसा, हो कितलींच वर्सां जालीं 1985 टील डेट आयज पासून हो क्लब आमी चलयता आनी ह्या क्लबार आमी जावं थर्ड डिविजन, सेकेंड डिविजन, जावं फर्स्ट डिविजन आनी आयज आमी प्रोफेशनल लिगेक पावलेले आसा. आनी आमकां हे फायनान्शियल प्रॉब्लम आमकां भरपूर जाता, कित्याक हो इतलो फंड आमचे लागीं क्लबाक ना, कित्याक आमचो हो क्लब जावन आसा विलेज क्लब. जेन्ना दुसरे क्लब आसा ते जे कंपनी आसा तेंच्यान चलोवपाक जाता, पूण जे आमचो विलेज क्लब आसा ते व्हेरी डिफिकल्ट जाता. हांव मागता आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टरा लागीं तशेंच सीएमा लागीं तुमी आमकां जे विलेज क्लब आसा ताका फायनान्स प्रावड करचें, कित्याक आमकां ह्यो फायनान्स आमकां कंपल्सरी, कित्याक आमचें ना जाल्यार आमचें हे क्लब आसा स्लोली स्लोली आमचें डावन जावपाक शकता. कित्याक आतां आमच्या क्लबान अंडर 14 चलता, अंडर 16 चलता, अंडर 20 चलता, प्रोफेशनल लीग चलता, अबाउट 120 प्लेयर आमचे लागीं आसा. हे आमकां चलोवपाक व्हेरी व्हेरी डिफिकल्ट जाता. हांव मागता आमच्या सीएमा लागीं तशें स्पोर्ट्स मिनिस्टरा लागीं तुमी आमकां हे लोकल जो क्लब आसा ताका हेल्प करपाक, कित्याक ना जाल्यार आमकां अशें आमचे जो फुटबॉल जे गोंयांत चलता इतलो आमचो रक्ताचे सगळे आमचे रक्त सगळे क्लब चलयता. हांव मागता सगळे आमच्या गोंयच्या लोकां लागीं की जे आमचे भाव भयणां आसात जे आमचे फुटबॉल पळयतात, हांव मागता हे आमच्या क्लबांक तुमी आदार करचो म्हणून. Thank you. Shri Cruz Silva. Speaker sir, हें private member resolution Shri Reginald Robinson हें हाडलां तेजेर उलोवपाक. स्पीकर अशें आहा कितें आमचे गोंयकारांक शीत कोळी नुस्त्या ना जाल्यार आमकां न्हीद पडना, तें आमकां टेस्ट करपाक पडटा. तशेंच आदी जायते वर्सां पयलीं आमची भुरग्यां फुटबॉला पांय माल बगर ते भुरगीं भितर आसना आसले. स्पीकर सर, आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी जावं आमचे सगळे विलेजीस आहाय, जावं वेर्ली, आंबेली, आसोल्ला, चिंचिली, शिर्ली, ड्रामापूर, दिगारपाली, सांजर, सालजरा हे नांव तुवें आयकलें आसतलें फुटबॉला मॅपाचेर. ह्या विलेजांतले जायते प्लेयर नॅशनल इंटरनॅशनल जाले, वेरियस क्लबां जावं ते बॉम्बे जावं गोंयच्या क्लबां, व्हडल्या व्हडल्या क्लबां खेळून तें नांव हाडलें. ह्या खेळटाले खंय हे पयले पयले प्लेयर्स जायते शेतां खेळटाले आनी खंय ओपन स्पेस मेळटा थंय खेळटाले, तांकां मोच पासून आसना न्हय. ते नासतनाय आमचे नॅशनल इंटरनॅशनल आनी वेरियस क्लबां खेळ्ळे. पूण आयज कितें जालां, आयज ती शेतां नाय, आनी ती ओपन स्पेसी घर काडलें, बिल्डींग काडलें ती नाय. पूण गोवोरमेंटान लुगार एक्वायर करून ग्रावंड बांदलें. आयज सकाळच्या 0 वराचेर हांवें मेन्शनूय केलां, आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी ग्रावंड आहाय, ग्रावंड आहाय ते कंप्लीट नाय आनी कंप्लीट आहाय तेची मेंटेनन्स ना. आनी एक क्लासीक एग्जाम्पल सगळ्यांनी सांग, आमचो तोडे कंटर ग्रावंड तुवें इतली इन्वेस्टमेंट केल्लें आहा, येदो बरो ग्रावंड आहा, कॅपेसिटी आहा, पूण थिंग आयज पासून 10 वर्सां जालीं थिंग आयज पासून भुरगीं खेळपाक मेळना. हांव मागता जरी तर हे फुटबॉल वयर वयतले जाल्यार हे पयलीं ग्रावंड आहाय तेजें मेंटेनन्स जावपाक जाय आनी ते इनकम्प्लीट आहाय ते कंप्लीट जावपाक जाय. स्पिकर सर, आनी एक न्यू स्टेडियम ग्रावंड बांदचें पयलें आमगे रिक्वेस्ट आहा, जे ओल्ड हातीन घेयले कन्स्ट्रक्शन आहाय ते पयलीं कंप्लीट करचें आनी मागीर तुवें न्यू ग्रावंड घेवचें म्हणून. आनी हे आमचे इतलीं वर्सां पेंडींग आहाय ते कंप्लीट कर, कित्याक आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी आमची विलेज आहा ते हांवें फुटबॉला मोगी आहाय. गोंयांत नांव हाडलें वेरियस क्लबान, ते एक टायम आहलो आमच्या आंबेली चिंचणे क्लब आहले, असली टीम आहले की तेमकां प्लेयर्स फायनल 11 सिलेक्ट करपाक डिफिकल्ट जातालें, कित्याक कोण बरो खेळटा तो कोण आहलो. पूण आयज ती सिट्युएशन ना, तसली सिट्युएशन हाडपाक जाय. कितले इतले बरे सगळे प्लेयर बरे आसपाक जाय, सिलेक्शन करपाक डिफिकल्ट जावपाक जाय. सो स्टेज येतलो मागता हो इन्फ्रास्ट्रक्चर कित आहा तो पयलीं जाता तितले बेगीन कंप्लीट कर आनी आमच्या भुरग्यांक ते खेळपाक दी. Shri Nilesh Cabral. 2 points. I support the resolution moved by my colleague Reginald Bab and आतां सांतोन बाब उलयला ते भशेन. The FDC was started for a cause, but I don't think it has developed any cause. आनी खंय तरी फुटबॉल जे आमचे गोंयचे मोग आशिल्लो तो मोग कोण तरी इंडिविज्युअल लोकांनी एकठांय जावन वा इंडिविज्युअल कंपनीन करून ते फुटबॉल प्लेयर आजुनूय आहा. So I will suggest that GFA is recognized by sports authority. The clubs under them from professional, third division, second division, first division, and then I League or whatever, should have an organized structure of government funding them. Because I think they are well placed in giving the local talent a position to boost their talent. आनी खुबशे क्लब आमच्या वाठारान, आमच्या Goa Guardian Angel Sports Club, it has come from lower ground, आतां ते प्रोफेशनल लास्ट 12-13 वर्सां जालीं खेळता. But it is very difficult to contain, कित्याक आतां पयलीं भशेन players never charging. I remember old player जे आज कोचीज आहा ते सांगता की आमी जेन्ना प्रोफेशनल खेळताले तेन्ना आमकां व्हडलेसो पयशे मेळनासले. आतां demands of players are become very high. I am not saying they should not, because it's a career, but खंय तरी government has to support them with minimum some sort of. आनी थंय कितें जातलें speaker sir, GFDC what purpose it was set up is not happening. And that is why today GFA has teams from under 20, under 15, under 16, and all these players get opportunity to play for all these professional clubs. So that is why some sort of a hand support right from all of them, as per their structures, should be given by the sports ministry, so that football in Goa can come back to the places where I remember in my old days, we used to win Santosh Trophy, we used to, all national trophies used to come to Goa, which has now stopped coming to Goa. I don't know. I hope sports minister has taken charge, he will do something. I used to tell the earlier sports minister also, but somehow things did not materialize. But the new sports minister, I feel that he should do, and he was a sports minister in the past also. He knows what I speak. So I hope he does it in this right earnest, and next before the next budget, he comes the policies to support these clubs. Thank you, Speaker sir. Mrs. Divya Rane. Speaker sir, I am here to support the motion moved by Honorable MLA. आमच्या भागान 2 GFDCG centers आसा, एक वाळपोय आनी एक म्हजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जरम्या. But like the other MLAs have also stressed on, ताका जे कितें तांकां किट्स जाय, युनिफॉर्म्स जाय, ट्रेनींग जाय, ते योग्य तरेन तांकां टायमली मॅनरान मेळना. So I would request honourable minister की तुमी मातशें लक्ष घालचें, because these centres are not looked after at all. Because last 3 वर्सां तांकां मेळूं नाशिल्लें. Then I raked up this issue and finally तांकां फर्स्ट टायम अंदू तांकां किट्स आनी शूज मेळ्ळे. आनी पूण नवे जे कितें भुरगे जॉयन जाले, आनी these are all under 14 young talent, तांकां ह्याच वयाचेर नर्चर करपाक जाय, कित्याक योग्य तरेन तांकां ट्रेनींग मेळपाक जाय, योग्य तांकां टिचर्स मेळपाक जाय आनी कोच मेळपाक जाय. तांकां तर ते टायमली कोचिंग तर जालें जाल्यार tomorrow they can go and play, because football is very dear to every Goan. आमचो स्टेट गेम ही, आनी I think it's very dear to every Goan. So ताजे खातीर आमच्या भागान पसून ग्रावंड्स, हांव मिनिस्टराक सांगपाक सोदता की आमचे कितले ग्रावंड्स आसा म्हज्या भागान, पर्यांच उलयता हांव, एटलिस्ट 4 ग्रावंड आसा which belong to SAG, which belong to the sports department, but they are in such dilapidated condition. ते तर तुमी तर डेव्हलप केले, एटलिस्ट प्रत्येक वाड्या वाड्या प्रत्येक पंचायतीन एक there will be one place for our young talent to and we can nurture this young talent म्हणटा तशें. हे तर ग्रावंड्स तुमी हातान घेतले आनी मातशे थोडे पसून डेवलप केले. हांव म्हणना की सामके चड चड फॅसिलिटीज दिवन, बट बेजीक फॅसिलिटीज, टर्फ आनी changing rooms, basic facilities what is needed. आनी मेन म्हणटा ते कोचिंग भुरग्यांक आनी किट्स, हे तर बेजीक दिले आनी तुमी तर हे ग्रावंड्स तर मातशे डेवलप केले जाल्यार एक 4 तरी आमचे ग्रावंड्स आसा. भुमिकेचो तर हांव उलयकूच ना. भुमिकेचो is a very big sports complex which can be develop. जे हांव Honorable member. Speaker sir, under Rule 16, I would like to move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 3 hours. The question is that the duration of the sitting of the House be extended by 3 hours. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 3 hours. हांव मागता ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन की आमचे जे ग्रावंड्स आसा ते जाता तितले बेगीन हातान घेवन, कित्याक म्हाका पोरूं प्रॉमीस केल्लें जे when I had asked for a question that was in July 2024 की ताजे जाता तितले बेगीन एडमिनिस्ट्रेटीव अप्रुवल ऑक्टोबर आनी डिसेंबर 2024 जातलें म्हणून, पण ताजें अजून जावना. एक ग्रावंडाचें तर, एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचें तर ऑलरेडी एडमिनिस्ट्रेटीव अप्रुवल जालां, बट 6 म्हयने जाले अजून टेंडर जावना. सो हे जे ग्रावंड आसा मागता की बेगींतले बेगीन तुमी एटलिस्ट एडमिनिस्ट्रेटीव अप्रुवल करून मातशें डेवलप करात. आनी टायमली आमची 2 GFDCची जी सेंटरां आसा, जी भुरगे खूब यंग टॅलंट आसा, एवरी इयर संख्या वाडत आसा. एक सेंटरान ऑलमोस्ट 100 भुरगीं आसा, दुसऱ्या सेंटरान 60 भुरगीं आसा. तांकां timely kits, timely shoes, uniforms मातशे टायमली पावयात, बरे पैकी कोचिंग तांकां दियात म्हणून, so that we can revive this the centres in आमच्या ग्रामीण भागान आनी आमचो टिकून दवरपाक हो फुटबॉल जो आमचो स्पोर्ट आसा तो. Thank you speaker sir. Shri Ulhas Tuyenkar. Speaker sir, आयज प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन बाब रेजिनाल्डान घेतला तेजेर उलोवपाक उबो रावला. स्पीकर सर, आमच्या नावेली गांवान चडान चड फुटबॉल प्लेयर आमच्या नावेली गांवचे, जावं ते Cezar sports club, Salgaonkar sports club, जावं धेंपो स्पोर्ट्स क्लब, अशा खेळपी खुबशे प्लेयर. आयज पळयता आमच्या नावेली गांवान खुबशे ग्रावंड मारल्या. आमच्या दवल्ली हांगासर एक 4.5 कोटी खर्च करून ग्रावंड मारला, पूण आज ह्या ग्रावंडाचें मेंटेनन्स जायना. स्पीकर सर, ह्यो ग्रावंड बांदला तेजे आयज गेटी जावं तेजे रूफ हे रातचे कोण तरी चोरून व्हेल्ले कडेन आसा, कारण हे मेंटेनन्स जायना. पंचायत म्हणटा आमकां मेंटेनन्स करपा कडेन आमकां तितले कडेन पयशे ना. ह्या खातीर मागता आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टरा कडेन की हे ग्रावंड मेंटेनन्स करपाक सुद्दां खंय तरी तुमी प्रोविजन करचें म्हणून. Honorable Minister. Honorable Leader of Opposition. Speaker sir, हे रेजोल्युशन जे बाब रेजिनाल्डान मांडला खूब गरजेचें आनी म्हाका दिसता this is not the first time that you are speaking on this private members resolution on football. आनीक last 2 years at least continuously resolutions घातला आनी कॉलिंग अटेन्शन घातलें, डिमांडाच्या वेळारूय उलयले. Speaker sir, Goa that was known for football, Goa and Calcutta आमच्या भुरगेपणान were states that were recognised in the country. आनीक now if you look currently it is Calcutta and north east that are producing certain pool of players. Because जेन्ना फुटबॉल हे आमचे स्टेट स्पोर्ट्स म्हूण डिक्लेअर केले आनी त्या वेळार GFDC create जाली. पयलें स्पीकर सर इम्पॉर्टंट मुद्दो म्हणटा तें, पयलें Goa Football Association was the parent organization of football in the state. Under Goa Football Association, most of the members, most of the presidents of Goa Football Association religiously wanted to promote football in Goa. जरी तर आमी बारीकशे 2010 backward जरी तर till the 90s, if we look at the tenure of Goa Football Association, Speaker sir, there was dedication with most of the presidents at that particular time. Football was more like charity. Football was more close to their hearts. जेन्ना फुटबॉल ग्रास रुटाक प्रमोट करपाचो एक प्रयत्न त्या वेळाच्या सरकारान केलो, त्या वेळार आमकां याद जाता नेहरू स्टेडियमांत 18,000 20,000 लोक जावप I league मॅचीक. आनीक जेन्ना जीएफडीसी क्रिएट जेन्ना सेटअप केली, 5-5 कोटी 2-2 कोटी पयशे दिले ग्रास रूट प्रमोट करपाक. त्या वेळार जीएफएचे आनी जीएफडीसीचे नातें तुटलें. नातें जेन्ना तुटलें, they were suppose to work together, somehow they became two parallel bodies and the original focus जो आशिल्लो टू प्रमोट फुटबॉल, म्हाका दिसता somehow went, they both went at loggerheads. आज जेन्ना दुख जाता, if you look, last 2 years there was no chairman. Recently you have appointed Bab Glenn Tiklo. He himself is a footballer. He has played for our club. Speaker sir, आज जे GFDC आहा, there is not a single member of Goa Football Association जे तुम्ही रिकॉन्स्टिट्यूट केला. पोत्ते झूज मांडपाचें. Without GFA, can GFDC function? Without GFDC, can GFA function? So everyone are taking decisions individually. Last time, म्हाका याद जाता मुखेलमंत्री हिंगा पेंडींग फीज लास्ट 6 months तुवें सांगलोलें ऑक्टोबरान आपूण तूं मान्य स्पोर्ट्स मिनिस्टर त्या वेळार स्पिकर आशिल्लो, 10 कोटी हो कितें पेंडींग आशिल्लें आनी मुखेलमंत्रीन आमकां सांगलें की हे सगळे पयशे तो दितलो म्हणून जीएफए. कितले पेंडींग आसा ओ कितले पयशे दिलेले आसा. तो the point, honourable speaker, is that today when we have a chairman, Bab Viresh said 12 years, correctly, technical director in GFDC is not there for 10 years. So whose failure is this? GFDC is an organization that is working with the sports department. They have been given a role to basically look at promoting football at the grassroots. पूण आज जरी तो चोयल्यार स्पीकर सर, टॅक्निकल डायरेक्टरूय ना, अजून ना. आनीक जे आज आमी फुटबॉल प्रमोट करपाक म्हूण सांगता, you see the flaw, there is no seriousness. State sport or a parent organization of football is starved of funds to the tune of 10 crores. थोडेशे अशें म्हणटा की प्रायव्हेट तेंगेले पयशे घालून जीएफए चलता. In the past, several well-wishers, I will not take the names of all the presidents of everything. Speaker sir, एक बारीकसो फंक्शन म्हाका दिसता विजय आशिल्लो, रिजनल बाब आशिल्लो, दिगंबर बाब आशिल्लो, सालसेट फुटबॉल क्लबान ऑर्गनायज केल्लें सेलिब्रेटींग. आनी तूं चीफ गेस्ट आहलो, तूं पावना, ते रावताले तुका. So basically that model, he was chief minister then as well. I believe 2007 to 2012 was a golden period for football. If you look at the number of Santosh Trophy wins, if you look at the way everything was good for football. But आज, Speaker sir, coordination जायना. पयले सुवातेर हांव माननीय मंत्री कडेन, माननीय मुखेलमंत्री कडेन रिक्वेस्ट करता की तेंगेले डिफरन्सीस आहाय जाल्यार ते सॉर्ट आवट करपाक जाय. जीएफएचो प्रेसिडेंट मुखेलमंत्रीचो सारको इश्ट, तांकां एक टेबलाक हाडून जे I agree to what बाब Chandrakant Shetty is saying. Today if our boys can get into IIT, into such, it is because of training. So we are failing. हे GFDC म्हणटाय ते सिरियसली तुमी घेवपाक जाय. हितून म्हाका दिसता जे डेव्हलपमेंट ऑफिसर म्हूण दोन तुमी हाडपाक जाय, एक नॉर्थ गोवा, एक सावथ गोवा. आनी मेन मोठो जे बाब आंतोन वाजान सांगिल्लें तें आनी क्रुजान, आज जरी तर आमचें फुटबॉल गोंय उरलेलें आसा, राखलेलें आसा, then it is because of the inter village registered clubs. And these clubs एक प्रथा जाता, जेन्ना जीएफएचे इलेक्शन जाता, these clubs are lured, they are said that उमके वर्सा तुमकां उमके पयशे दितले, जीएफए उमके दितले, एश जातले, तेश जातले. But these clubs are the real people today in the state that is promoting, that is protecting our fabric when it comes to Goan football. Traditional club, एक एक club, example Chandor sports club, cement trophy म्हणून ऑर्गनायज करता. स्पीकर सर, 5,000 100,000 लोक ज्या पद्दतीन ऑर्गनायज करता for the love of football. म्हाका दिसता जे हे सगळे मनीस आज they are like antique people. त्या फंक्शनाक बाब दिगंबर कामत आशिल्लो, विजय आशिल्लो, आमी all the players were present day. That was a pool of football players, Salcete football club at that time. But today speaker sir, आज these clubs जे इंटर विलेज क्लब्स आसा, I league जे क्लब आसा, all are in losses. Football today is like charity. Let us be honest, in Calcutta it is a religion and it is protected. जरी तर तुमी एग्जाम्पल मोहन बगान आनी ईस्ट बेंगॉल गेमी गेले, म्हाका याद जाता हांव 4 वर्सां आशिल्लो, 5 वर्सां आशिल्लो, ती गेमी कॅलकटा सॉल्ट लेक स्टेडियमाक 60-70 हजार लोक, आनी आमी वयताले आमगेले टीम घेवन. आमी भिताले, अरे कितें जातलें काय म्हूण, सगलो लोक सारको भायर स्टेडियमा भायर. आनी चुकोन जेन्ना जरी तर कितें रॉंग जालें, you should see that spirit. Today I feel that spirit is lacking. It is nice of the chief minister जे जेन्ना अकॅडमीच्या लॉन्चिंगाक he went, he played for the Sesa football academy. But today the real picture is, speaker sir, की हे जे टॅलंटेड प्लेयर आहा ते गोंयचे भायर वयताय, जे भुरगे आहाय high level training comparable to what is abroad. Today you have academies like FC Barcelona, Chelsea Football Academy, Arsenal Football Academy. All these academies that you have, they promote when children, when they are 3 years old, 4 years old, they start playing. And Goa was also moving in that trend, but Goa आज आनी एक प्रॉब्लम जाता, थोडेशे टिमी मध्ये फिक्सिंग जाता, मॅच फिक्सिंग. आनी जेन्ना हे मॅच फिक्सिंग जाता, कित्याक players want to make a quick money. आज प्लेयराचो फ्युचर आज सेफ ना. आनीक जे अपकमींग आनी प्रॉमिसींग प्लेयर आसा आज मर्चंट नेवी वेता, दुसरे कंट्रीन वेता, because तांकां फुटबॉलान करियर दिसना, तांकां टॅलंट आहा. जे टॉप लिगाचे क्लब आहा, जे दुसरे इंटर विलेजाचे क्लब आसा, म्हाका दिसता तुमी पयले सुवातेर आनी हे तुमी म्हाका अश्योरन्स दिवपाक जाय. You call them, you interact with them, you get a forum. I think in BPS sports club, the आदले स्पोर्ट्स मिनिस्टर जो बाब गोविंद आशिल्लो, बाब दिगंबर कामत आशिल्लो, एक चार्टर कसो केल्लो फुटबॉल प्रमोट करपाक, वेर we are failing. So that continuation should be taken forward. Where we are failing? We are failing. There is no doubt about it. आज football is more commercial आनी तुमचे ग्रांट जे तुमी दिता हे grant should reach the grass root village clubs. तुवें football, you are a physical education teacher. I remember watching you right when I was very young from the visitors thing when you were sports minister. But today जेन्ना you are a footballer, सीएमूय बरो फुटबॉल खेळटा, आपोयाय तांकां. It's a serious, it's a very very serious problem today. आनी रिटायरमेंटा नंतर ह्या फुटबॉल प्लेयरांक लेट मनोहर पर्रीकरान एक स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटान सांगलेलें, म्हाका दिसता तूं तेन्ना स्पोर्ट्स मिनिस्टर आशिल्लो, एक पॉलिसी फॉर्म्युलेट करपाक प्लेयराक जे आमच्या देशाक कंट्रीक जे खेळटा should be employed by the government after retirement and this process should be automatic. हे म्हाका दिसता you should seriously look in your policy. Speaker sir, sports infrastructure आज गोंयभर आसा आनी एक्सेस आसा, but that sports infrastructure should be given to these clubs or to schools at a minimal charge. आज आमच्या कुंकळच्या बागान ग्रावंड आहा, चार्ज लायताय 8,000 रुपया, no doubt, but when schools there should be some minimal fee, schools and different people. आज जरी तर हे फुटबॉल प्रमोट करतले क्लबा मदें फुटबॉल अकॅडमी जावपाक जाय. Seza academy is a very old one, they can afford it. If you look at major clubs आनीक the first league Goa league, Goa league professional league पळय हा, ही रिज्युविनेट जावपाक जाय. The spirit is not the same what was years before. Artificial टर्फाचे J ground आहा ते वाडपाक जाय, पावसान नॉर्मल ग्रावंडाचे हेडपा जायना. सो हे जे प्लेयर त्या टायमार हुंय प्रॅक्टीस करतले. आज तुगेले म्हाका दिसता speaker sir, it is a very very important subject. I expect the honourable chief minister, the honourable sports minister to call GFDC, call GFA, get a charter done. If you feel, I think a lot of football lovers are there, you all can invite us as MLAs also. We will also be present, because giving them 5 or 10 crores today, if it is resolving the future of football, then it is our duty, we are duty bound to make sure that financially whatever we need. ह्या बजेट सेशनाक तुमी ह्या क्लबांक जरी तर 165 or 175 club are inter village, if you all support them, then I believe that future is going to be bright in the state of Goa. Thank you, Speaker sir. Yes. Honorable Minister. Speaker sir, ह्या सभाघराचे सदस्य माननीय आमचे आलेक्स रेजिनाल्ड आनी जे प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन हाडलेलें आसा त्या संदर्भात रिप्लाय करता आसतनाच हांव एक आत्ताच अपोजिशन लिडरान उल्लेख केल्लो असो 10 वर्सां हांव as a physical education teacher म्हणून काम केलां, म्हणजे एक्चुअल फिल्डाचेर आशिल्लो. आनी त्या उपरांत म्हजी एक एज्युकेशन सोसायटी चलता आनी त्या सोसायटीक म्हणजे म्हजो जो पिंड आशिल्लो स्पोर्ट्साचो तो फुडें कंटिन्यू करता आसतना वेगवेगळ्या गेमी भितर ज्यो आसा न्ही जवळ सादारणशे 25 ते 30 भुरगे दर वर्साक नॅशनल रिप्रेझेंट करता आनी तातूंत एक सेंटर म्हणजे GFDC centre म्हजे कडेन चलता. त्यामुळे हांव इतल्या खातीर सांगता, प्रॅक्टिकल जे डिफिकल्टी आसा त्यो म्हाका खबर आसा. आनी आज सभाघराच्या सदस्यांनी सगळ्यांनी म्हणजे जाणें रेजोल्युशन मांडलें आलेक्स रेजिनाल्ड, विरोधी पक्ष नेते आनी बाकी सगळ्यांनीच तुमी म्हणजे फुटबॉला संदर्भात हुस्को आनी गोंयच्या एकंदर फुटबॉला संदर्भांतलो बाकी सगळे जे प्लेयर आसा तांचो हुस्को की GFDC सेंटराचो हुस्को आनी प्रॅक्टिकल तुमच्या तुमच्या जाग्याचेर ज्यो ज्यो डिफिकल्टी आसा त्यो तुमी मांडपाचो प्रयत्न तुमी केल्लो आसा. आनी हांव ह्या वेळार इतलें सांगन, सद्याक जी सगळी परिस्थिती आसा म्हणजे सरकार फुटबॉल आनी फुटबॉल फुडें वचपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान की 2012 सालाक आमचे स्वर्गेस्त मनोहरभाई पर्रीकर आनी हाचोच विचार करून म्हणजे फुटबॉल हो प्रमोट जावचो, स्टेट गेम म्हणून डिक्लेअर केली आनी ताजे उपरांत जे आसा न्ही फुटबॉल डेव्हलपमेंट कावन्सील जे आसा न्ही त्या वचेर सुरू केली. आनी तातूंत एक प्रकारे आमी म्हणजे आतां मेरेन जे विचार केले आसा जर जायत 36 सेंटरां ऑल ओवर गोवा चलता आनी ह्या 36 सेंटरां भितर 2300 प्लेयर्स जे आसा, जे विद्यार्थी आसा, भुरगे तातूंत ट्रेनींग कोचिंग घेता आनी सादारणशे 65 कोचीस त्या वेगळ्या सेंटराचेर काम करता. आनी ह्या सेंटराचेर काम करता आसतनाच आमी आमचे त्या भुरग्यांक फुडें फाटीं जावं येता, पूण तांकां किट डिस्ट्रिब्युशन धरून तांकां डायट मॉर्निंग आनी इव्हिनींग ह्या सेंटरांक दिवपाचो प्रयत्न करता की तातूंतल्यान त्या भुरग्यांक म्हणजे एक तर डायट वेवस्थीत मेळ्ळो किंवा तांकां जर किट जर मेळ्ळें आसत जर जायत तांकां एक उत्साह येता आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान तांकां म्हणजे प्रमोट करपाचो दृश्टिकोनांतल्यान हो प्रयत्न ह्या जीएफडीसीच्या सेंटरांतल्यान प्रयत्न चालू आसा. आनी हाका आतांच आमी आमच्या ह्या फुटबॉल डेव्हलपमेंट कावन्सिलाक एक बरो डायनामीक जे आसा न्ही चेअरमॅन दिल्लो आसा ग्लॅन टिकलो आनी ताज्या लिडरशिपी खाला ज्यो आतां ज्यो कांय तुमी समस्या प्रश्न म्हजे समोर दवरले ते हांवें नोट डावन केल्ले आसा आनी ताचेर एक एक वेवस्थीत जे आसा न्ही आमी जें प्लॅनिंग करपाक शकले जाल्यार बऱ्याच प्रमाणान जें आसा न्ही ताजें सोल्युशन येवंक शकता. हो जालो जीएफडीच्या जी सेंटरां जी 36 सेंटरां आसा त्या संदर्भात बऱ्याचशा जाणांनी आपल्या आपल्या भागांक आशिल्ली समस्या दाखयल्ली आसा. पयर हल्ली ह्या दिसा हांव सुद्दां बरेचशे आमदार आसात की ताणें आपल्या आपल्या भागांक जी सेंटर चल्ले आसा थंयची परिस्थिती म्हजे समोर हाडपाचो प्रयत्न केलो आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान ती कशी बरी चलतली आनी ताचो मुखेल उद्देश जो आसा तो आमकां फुलफील करपाचो प्रयत्न करचे पडटले. आज आमचे कडेन एसएजी जे आसा न्ही आमच्या स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा हाज्या अंतर्गत जे प्रोफेशनल लीग ज्यो मॅचीस आसा ज्यो टिमी आसा तांकां आमी सपोर्ट करता आनी ताज्या माध्यमांतल्यान आमी स्पोर्ट्स नर्चर करपाचे दृश्टिकोनाचो प्रयत्न करता. त्याच बरोबर आमच्या स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटा भितर दर वर्साक आमच्या अंडर 14, अंडर 17, अंडर 19 ह्यो गेमी रेगुलर चालू आसता आनी आमचे कडेन जवळ जवळ 15 म्हणजे आरसीसी सेंटर जे आसात की 15 आरसीसी सेंटर आसात की त्या त्या आमच्या आरसीसी सेंटरांतले ते आमचे जे कोचीस आसा ताज्या माध्यमांतल्यान फुटबॉल नर्चर करपाचे दृश्टिकोनाचे आमी प्रयत्न करता. त्याच बरोबर संतोष ट्रॉफी आमी खेळटात, तशेंच बांदोडकर ट्रॉफी खेळटात. आमकां लक्षांत खबर ICL matches हांगा जाता, सुपर लीग जाता, तशेंच हांगा इंटरनॅशनल कांय वेळाचेर इव्हेंटूय जाता आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान की गोंयभरांतलें एक फुटबॉल मळाचें एक वातावरण जें आसा तयार करपाचे दृश्टिकोनाचे आमी प्रयत्न करता. हांव ह्या वेळाचेर तुमकां हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदतां की आत्ताच म्हजे कडेन जवळ जवळ 4 म्हयन्या पयलींच ताबो आयिल्लो, चार्ज आयिल्लो आसा आनी त्या नुसार हांवें म्हज्या डिपार्टमेंटाक डायरेक्शन दिल्लें आसा, म्हजे कोचिसांक डायरेक्शन दिल्लें आसा आनी आज जे तुमी जी सजेशनां म्हजे समोर दवरलीं त्या सजेशनाचोय विचार आमी गंभीरपणे करता आनी तातूंतल्यान जर म्हाका लक्षांत आयलें तें आमच्या स्पोर्ट जीएफडीसीच्या कावन्सिलान जशा तरेचे पयशे खर्च करपाक जाय तसो करूंक ना, त्यामुळे तांकां खर्च करपाचे आनी आनी प्रॅक्टिकल ज्यो आसा ताज्यो ज्यो विशय आसा ते फुडें व्हरपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान तांच्यो थंयच्यो ज्यो अडचणी आसा त्योय समजून घेवपाचो प्रयत्न करता. त्यामुळे ह्या वेळाचेर तुमकां एश्युरन्स दिता जे की आमी सगळे जाण म्हणजे तुमचे सगळ्याचे विचार लक्षांत घेवन जे आसा की गोंयाक स्पोर्ट्स आसा किंवा त्या फुटबॉल जो आसा न्ही तो फुडें व्हरपाक दृश्टिकोनान प्रयत्न केला. दुसरें आनी एक गजाल अत्यंत म्हत्वाची लक्षांत आयल्या की इन्फ्रास्ट्रक्चरा संदर्भांतलें की बऱ्याच वेळाचेर म्हज्याय निदर्शनाक आयला गोंयाक आसा न्ही बाकीच्या स्टेटी परस आमचे कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर खूब चड आसा. पूण ताजो मेंटेनन्स ज्या प्रमाणे जावपाक जाय तें जालें ना ही लक्षां गेल्लें आसा. त्यामुळे माननीय मुख्यमंत्र्याक सांगलें आसा की हांवें की जे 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 आमचे ग्रावंड आसा जेंचे मेंटेनन्स आसा आमी पयलीं करुया, जे आसा ती जी गोश्ट आसा आमी सांबाळया आनी ती पंचायत आसतली, ते क्लब आसतले किंवा तांचे कडेन जर आमी वेवस्थीत जर तो सांबाळपी मनीस आसा ताका ताणें दिलें आसत जर जायत जाल्यार त्या ग्रावंडाचो उपयोग जो आसा न्ही तो बऱ्यापैकी जावपाक शकता. ताज्याय फुडें वचून एक स्टेप आमी मारपाची गरज आसा. आज गोंयांत जर विचार केलो जर जायत न्ही की आमकां सादारणचो 6 म्हयने पावस पडटा आनी 6 म्हयने पावस पडटा आसल्या कारणान जे आसा न्ही जे नॉर्मल आमचे ग्रावंड आसत आसत जर जायत जाल्यार थंय दलदल आनी बाकी किचड जाता आनी त्यामुळे तो वापरपाक ज्या पर्यंत वापरपाक जाय तो वापरपाक जायना. आनी त्या संदर्भात सुद्दां आमी एज अ सरकार म्हणून आमी विचार करपाक प्रयत्न करता की पावसांत सुद्दां जे आसा न्ही की बरें आर्टिफिशियल ग्रास आनी बाकी सगळें अशें अशें जर ग्रावंड मेळ्ळें आसत जर जायत न्ही जाल्यार ताजो फायदो जावपाक येता. म्हणजे अश्यो कांय गजाली हांवें मुख्यमंत्र्या समोर दवरल्यो आसा आनी त्या विशयांतलो आमकां वचचें पडटा न्ही, आमकां लॉंग टायम विचार करचो पडटलो की आमकां फुडल्या फुडल्या येणाऱ्या 5-10 वर्सां भितर आसा न्ही आमकां कशा तरेचें इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय, कशा तरेचे प्लेयर तयार करपाक जाय, कशा तरेची स्थिती स्पोर्ट्सान हाडपाक जाय हाचो विचार करपाक जाय. आनी त्या वयल्यान हांव इतलेंच सांगना की म्हजे कडेन 3-4 म्हयने आयिल्लो चार्ज येवन जाल्लो आसा, त्यामुळे फाटलो अनुभव लक्षांत घेवन जो आसा न्ही म्हजो ग्रावंडाचो अनुभव लक्षांत घेवन जो आसा न्ही की जीएफडीसी सेंटरां किंवा जीएफए तांकां सगळ्यांक बरोबर घेवन जे आसा न्ही आमी कशा तरेन फुटबॉल फुडें व्हरपाक येता हाचो विचार करुया. आनी त्या वयल्यान हांव सगळ्यां कडेन मागता की तुमी जी सजेशन दिलां की हाज्याय फुडें तुमी सजेशन दिवची आनी जेणे करून त्या सजेशनाचो उपयोग आसा न्ही की गोंयचो एकंदर जे स्पोर्ट्स आसा न्ही फुडें वचपाच्या दृश्टिकोणांतल्यान तुमी करतले अशें अपेक्षा व्यक्त करून म्हाजे 2 शब्द सोंपयता. स्पीकर सर, टॅक्निकल डायरेक्टर मातशें अपॉयंट कर बेगीचे बेगीन. आनी जें तुवें सांगलां सगळें मुखेलमंत्री सांगलां, मुखेलमंत्री म्हणजे फायनान्शियली सांगलां आसतलें, तें मातशें ती मातशें सपोर्ट कर तेका. तो प्लेयर मरे, तो पयलच्यान फास्ट धांवतालो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसतना. मातशें मातशें ऑनरेबल मेंबर रेजिनाल्ड, माननीय मंत्री ना दी मोठा आतां जीएफएच ऑनरेबल मेंबर क्लियर करतलो. Speaker sir, 1 second, is very important. Say fast. You are telling stories. The GFA pending dues that are there, almost 10 crores. When you will clear? Last time you said October. Will clear. When, Speaker sir? न्ही, नवीन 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 जे आमचे कौन्सिल आसा तांकां तांकां घेवन जे जे विशय उरले आसा ते not GFDC, GFA, Goa Football Association. जीएफएचो स्पोर्ट्सांतल्यानूच जीएफए गोवा फुटबॉल थ्रू स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट ओनली तांचे जी पेंडींग ड्यूज उरल्या पळय न्ही ते आतां सप्लिमेंटरी डिमांड जाले जाता ते बेगीन दिवपाक. तुवें लास्ट टायम ऑक्टोबर म्हणलें, so means before March they will get before 31 March. Pending कितें ड्यूज आहा पळय न्ही तांकां येवपाचें बिफोर मार्च. टेक्निकल डायरेक्टर मातशें बेगीन अपॉयंट करा. Honourable member, it's a pleasure to withdraw resolution. फ्रेंडा ते फंड्स दिले ते हे पाटी मातशें ते पण जीएफटी तेंक पण घाल हे पाटी ते फंड्स दिले ते मुगे तुगे फ्रेंडाक ते हे पाटी मातशें जीएफडीसी घाले ते मातशें कोण फ्रेंडाक? कोण फ्रेंड? मुगे चड फ्रेंड, सीएमागे चड फ्रेंड, एमएलए रिफर टू me. हां, सीएमागे चड फ्रेंड तो तेका आनी आनी दिनाका हे जीएफडीसी पण घाल. I am Okay, now what's it? No, member, it's a pleasure to withdraw resolution. GFDC बरो येतली. Okay. बरें, हे एश्योरन्स घेन उत्तम मरे. हे पाट दिसना मरे तेका स्पोर्ट्स मिनिस्टर, हे पाट मातशें दिसना मरे तेका फंड्सू सीएमा कडेन मातशें स्पीकर सर, हे फंड्स तुवें सगळे क्लब पण रजिस्टर्ड आहाय 165 170 तांकां दिवपाक दिवपाक तांकांय दिवपाक जाय, तुमकां दिवपाकूच जाय. Honourable member, are you satisfied with answer? सीएमाले withdraw resolution. Friend आहाय दोन्ही सायडी. स्पीकरान आतां ते एश्योरन्स दीन हांव विथड्रॉ करता. Okay, thank you. The question is that leave be granted to withdraw the resolution. Those in favor may say ayes. Aye. The ayes have it, the ayes have it, the resolution withdrawn. Now the next resolution. Antonio Vaz. Mr. Antonio Vaz may move the resolution. Speaker sir, this house recommend the government to take serious note and bring action against person involved in road rage and rash driving in the state, which has become a major cause of threat to public safety, law and order, and loss of human lives. Appointment mechanism should be strengthened in increasing traffic surveillance, patrolling, installation of speed detection system, CCTV cameras, and use of breath analyzer, particularly in accident-prone and high traffic area. Provision of imposing strict penal action against habitual and repeated offenders, including suspension and or cancellation of driving license or private under the law. सगळ्यांक दोन दोन मिनटां दिया. Honorable member, you want to say something else? You can speak now only. कितें आनी कितें म्हणपाचें हो जालें? Speaker sir, I'll do the statement first. नाका, in this they have to speak, then last you have to make. Last only? Last. Please sit, Honorable Minister. Please take your statement now. Sir, इतले आतां आमचे आमी पळयता, जावं पेपरार पळयता, जावं आमी पेपरार तशेंच आमचे न्यूज पेपरार मागीर सोशल मिडियाचेर आमी पळयता कितले एक्सिडेंट जाता आमच्या गोंयांत आनी हे कित्याक लागून जाता. हे आमचे जे आमचे कितलेशे यूथ जे एक्सिडेंट जावन आमचे मेल्ले आसा, तशें सिनियर सिटीजन अशे होय आमचे जे आमचे जे व्हेकल जे गाडयो आसा ते ओवर स्पिडीन वयता आनी ताका लागून हे इन्सिडेंट जाता. हांव मागता आमचे तशेंच आमचे रेंट कार आसात, हे जे ट्युरिस्ट गोंयान येता, हे ट्युरिस्ट गोंयान येवन आमचे जे ड्रंकन जे सोरो पिवन आमी गाडी चलयता, तशेंच हे आल्कोहोल तांचे गाडयेन आल्कोहोलाच्यो बाटल्यो बी मेवता. हे कितें आसा ते हे जे इलिगल जे आमचे जे परमिटां दिला ती कॅन्सील जावपाक जाय, हेविली पेनल्टी ताका दिवपाक जाय. ती कसो आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी रिसंटली 29 डिसेंबर 15-20 दीस जाले हो इन्सिडेंट जालो, जेन्ना आमचे मोटरसायकल जेन्ना एक रॉंग सायडीन वयताली तेन्ना एक फॅमिली गाडी येताली, फॅमिली ड्रायव्हर जेन्ना फॅमिली येता तेन्ना हो फॅमिलीन फोन मारलो, ड्रायव्हरान फोन मारलो आनी ताका सांगलें आमचे इतलो तुमी फोन कित्याक मारता काय म्हणून विचारपाक लागले. जेन्ना फोन मारलो म्हणून हो बायक मोटरसायकल चलयता तो गाडयेन मदें येवन ताका जायते त्रास नाका जाल्ली उतरां उलोवन ताका जायती धमकी बी दिली. तेन्ना तेणी भरपूर तांचे लफडे जाले आनी तेन्ना ताणें फोन मारला म्हणून ते नायफ देखून ताणें भायर काडली. हें अशें जावपाक जायना. हांव मागता आमच्या सीएमा लागीं स्ट्रिक्ट हें एक्शन जावपाक जाय. आनी तुका खबर आसा हें आमचें हें जातलें जाल्यार ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट तशेंच पुलीस डिपार्टमेंट हेका एडिशनल पावर दिवपाक जाय, नाजाल्यार हें आमचें अशेंच जातलें, आमी एकामेकाक मारपाक लागतले आनी रॅश ड्रायव्हींग जावन हें आमकां हें प्रॉब्लम जाता. हांव मागता सीएम सरा लागीं हें जाता ते भाशेन हाचेर एक्शन जावपाक जाय. Yes, all other members should not speak more than 2 minutes. Press to your point and your suggestion. Honorable Minister will reply. Mr. Ulhas Tuekar. Speaker sir, private member resolution बाब आतून वाजान घातला तेजेर उलोवपाक उबो रावला. स्पीकर सर, आमी पळयता की एक्सिडंट हो कित्याक जाता. रश ड्रायव्हींग हे खुबशीं कारणां आसता. वाहतुकीचे नियम तोडप, गाडी फास्ट चलोवप, सिग्नल तोडप, रॉंग सायडीन वचोन खंय तरी दुसऱ्याचेर गाडी मारप, निश्काळजीपणान गाडी चलोवप, सोरो पिवन गाडी चलोवप जावं ड्रग्स घेवन गाडी चलोवप, सायडीन चलोवपी खंय तरी मनशाक व्हरोन गाडी मारप किंवा एक मनीस रस्त्याचेर चलता तेजेर व्हरोन गाडी मारप, अशे तरेचे खुबशे एक्सिडंट स्पीकर सर हे घडटा. केन्ना केन्ना आमचे पळयता आमी मॉडिफायड सायलेन्सर आसता, केन्ना केन्ना हेल्मेट घालना, गाडी चलयतना मोबायल वापरप आनी ह्या खातीर सुद्दां हे एक्सिडंट जाता. केन्ना केन्ना रोड रेज, गाडी रागान खंय कोणा तरी चलोवप, तेजेर आंगार घालप, तेजेर धमकी, तांकां धमकी दिवप. स्पीकर सर, आमी पळयता हे एक्सिडंट कित्याक जाता आनी कितें काळजी घेवपाक जाय. आमी पळयता की केन्ना तरी स्पीड ब्रेकर सारके आसना, खंय तरी सिग्नलां सारकी आसना, टायर खंय तरी जरलेले आसता, खंय तरी हेडलायट सारक्यो आसना, कॅपसिटीच्या भायर लोड घालप गाडयेचेर, रस्त्याचेर पोटहोल्स घातलेले पडलेले आसता आनी ह्या खातीर एक्सिडंट जावना, जावपाक जायना ह्या खातीर. आनी एक्सिडंट जातकूर आमी पळयता की खंय तरी मनीस पाठीच्या मणक्यांक मार बसता, मेंदूची दुखापत जाता, मानेची दुखापत जाता, पांयाचे हाड मोडटा. केन्ना केन्ना कायमचे अपंगत्व येता आनी केन्ना केन्ना मेजर एक्सिडंट जावन तो मरता सुद्दां. आनी ह्या खातीर आमी हे जे रश ड्रायव्हींग करता हेजेर खूब कडक एक्शन घेवपाक जाय. आमचे गोंयचे पुलीस बरें काम करता, तेंचेर वेळोवेळी तालांव दिता, पूण जर आमी आनीक स्ट्रीक एक्शन घेतली जाल्यार खंय तरी एक्सिडंट कमी जातले आनी लोकांचो जीव वाचपाक शकता. सीएम रिप्लाय करतलो. Thank you. Honourable Alex Reginald. Speaker sir, accidents पड जाताय ते major reason is that licence रोखडें मेळटा. आज पयशे, आज गाडी घेता, आज लायसन्स काडटा, पोर काडटा, बेलगांव वयता. हायवे ड्रायव्हींग कांय नॉलेज ना, direct. So one of the main reason is this. Second, the procedure for licenses should be online and should be हें तें कितें म्हणटा तें computer based. If you don't, if you can't pass the test, तुमगे भाशेन पास जायना, तुका लायसन्स ना. Like how they have they abroad. Second, हे म्हणजे मोटरसायकल घेवन लायसन्स ड्रंकन ड्रायव्हिंगाक वाय महाराष्ट्र पुलीस आक लोक भिता आनी गोंयच्या पुलिसाक कित्याक लोक भिना? What is the reason? Why there should be political interference? Put one team in team across. कोण पड पुलीस, कोण पड पुलीस रॉंग हें करता, रॉंग एक्शन घेतात, ते काडून सस्पेंड कर. नोटेड. चीफ मिनिस्टराक हांव हांव हें करता, मागोता, we want an assurance today that anybody whoever in Goa is drinking and driving today, from tonight they will be caught. कोणू जावन तो, हांव देखून चलयला म्हाका धरपाचो. Very good. कित्याक हांव चलय, हांव जो तरी the buck stops at me and begins at with me. हे जे सायलेन्सर घेवन भोंवताय, स्पिडीन भोंवताय, ते सायलेन्सरांचे रेड मारपा जाय. पयर डीजीपीन बरें काम केलां. I just forwarded in one video, he took action immediately. Very good. I am telling you that आमचे कुडतरी कॉन्स्टिट्युन्सीन I want an assurance from the minister that हे सगळे कोण लायसन्स घाताय तांकां ऑल लायसन्स सायलेन्सर सायलेन्सर काण भोंवताय तेगे सगळे लायसन्स सगळे सायलेन्सर काण भितर उडोवन एटॅच करून आख्खे गोंयचे तेंचे रोड रोलर व्हरपाचो. नाजाल्यार हें जावपा ना बंद. Somewhere this action. And the last part is जे कोण आतां भायर सान येताय ते समजता गोवा में कुछ चलता है, हें कुछ चलता है म्हणटा बंद जावपा जाय. कितको बंद जातालें? Onus of responsibilities on the police. If there is no political interference, police will act. And if the police doesn't act, put somebody to counter him. Yes. Put one team which will monitor. कोणाकी कंप्लेन येयली, कोणू टुरिस्टान कोणाक सुद्दां कंप्लेन येयली, पुलीस तांकडे एबिजी उलयता, ओ पुलीस कोण तेजी एक्शन घेना, ओ पुलीस तांकां थ्रेटन करता, ओ पुलीस हें करता, जाल्यार everything will stop. His cases, what he has brought up, will stop. All cases will stop. We will be like the Maharashtra police. Maharashtra police चोय कोणाक कापसताय जाल्यार चोय सोरबीन भोंवपाक. करेक्ट. कोणाकूय कापसताय ना, कित्याक कापसताय ना? So I, this has to be सारकें. Let's listen to Shetty now. Speaker sir, मातशें म्हाका उलय न्ही. उलय उलय, 3 मिनटां उलय तूं. तुका नाजाल्यार तुका स्पीकर आतां मिनिस्टरूय करूंक जावपा ना, तुका थिंगा दोश पडटलो. सो तेका लागून हांव कितें म्हणटा speaker sir, that we have to see, this has to be taken seriously. I want a sarke assurance from the Chief Minister today. From tonight he will enforce it. Yes. Half the job will be done if this is done. Mr. Shetty, you can tell. हांव हें उलोवपा रावलां. Speaker sir, तुमी जर एक्सिडंटाचो जर डेटा पळयशात 2024 अराउंड 2600 एक्सिडंट जाल्ले. That comes to around 8 ते 9 एक्सिडंट पर डे. आनी सो डेथ जाल्लो is around 286 people. म्हणजे दिसान दीस हे एक्सिडंट वाडत आसात. आतां एक्सिडंट वाडपाक खूब कारणां आसतात. एक म्हणटा ते ओवर स्पिडींग, अंडर म्हणजे सोरो पिवन गाडी चलोवप, आनी केन्ना केन्ना ब्लॅक स्पॉट. सकाळी हांव एक क्वेश्चनान एक क्वेश्चन हांव 2023 विचारलेलो आनी तेन्ना म्हाका PWDन आनी तो डिपार्टमेंटान ब्लॅक स्पॉट दिल्ले. अराउंड 43 ब्लॅक स्पॉट आसा गोंयांत. आतां 2025 क्वेश्चन विचारलो, तेच ब्लॅक स्पॉट आसा. That means कितें, हे ब्लॅक स्पॉट इम्प्रूव करूंक ना काय? आनी आतां आमच्या बिचोले एक बायपास केला, सदां एक्सिडंट जाता. हांव कितले फावटी PCक बी सांगला, तो केन्ना नोटिफाय करूंक ना ब्लॅक स्पॉट. मागीर 2-3 लेटर आपोवन आतां कितें तरी करेक्शन केल्लें आसा. सो सगळ्यांत पयलीं हे ब्लॅक स्पॉट बी इम्प्रूव करपाक जाय. तसोच आसा पेपर, नाजाल्यार आन्सर दितना तरी तशें मातशें इम्प्रूव करून दिवपाक जाय. दुसरें म्हणटात ते हे जे गाडी चलोवन जे सोरो स्पेशली ते येल्लो हे ते टॅक्सीच चलयतात ते येल्लो प्लेटवाले, ते आनी खंय चलयता ते खबर ना तांकां, तुमी कांयच ना. आनी आतां जशें बाकीच्या कलिगांनी सांगलें तें हांव सांगना, रेजिनल्डान बरें सांगलें, स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय. हांगा म्हणजे कोणाक भंयच ना कोणाचो, कितेंय चलता, एक फोन गेल्यार सुट्टा. असले गोष्टी करपाचे ना आनी पॉलिटिशियनांनी फोनूय करपाक जायना. तूं करनाका फोन. लोबो स्पीकर सर हांव सांगता. सेकंडली न्ही मेन इशू सांगता, एक्सिडंट चड खंय जाता, ह्या युथां कडेन जाता. खुबशे भुरगे जे बिलो the म्हणजे लायसन नासतना गाडी चलयता, जो आमचो रूल आसा त्या रुला प्रमाणे खरेंच पेरंट्सांक पेनल्टी जाय. एज आसता एक्सिडंट जावपाचो तो यंग एज आसता, बिटवीन 20 टू म्हणजे 18 टू 30 तो एज आसता. सो त्या भुरग्यांक स्पेशली हे बायकान बी चलयतात ते, कालच एक सीएमान आमचें बरें सांगलें, इवन पिलन रायडर जो आसता तांणी सुद्दां हेल्मेट घालप आसता, कित्याक he is actually चड एफेक्टेड जाता. सो म्हाका इतलें सांगता, सिरियसनेस जाय, police has to be strict, PWD also has to be equally accountable, they have to do their job, everybody has to do their job. Regarding road accidents, my suggestion would be very good. The same as Bob Alex has extra, said. Any other extra suggestions regarding drunken driving? Strict action has to be taken against accidents what happened due to drunken driving. आणि ऑनरेबल सीएमाक सांगूंक सोदता की CCTV cameras at main junction in every village is a must. So true 15 finance, 16 finance, MLA development fund, you tell CM to give. जे पंचायती ए इनकम ग्रुपान येता, बी इनकम ग्रुपान, तांकां तरी कंपल्सरली घालूंक लावचे. हितून थेफ्ट पासून कितें आहा, बगलरी पासून कितें आहा ते वेगाच्या वेगान दवरपाक मेवतले. So CCTV cameras at major junction in every village is a must, should be made compulsory. Vijay Sardesai, honourable MLA. Speaker sir, while the intent of this resolution is well-meaning, intent does not alone save lives. What is required is implementation. Speaker sir, as everybody has said, there is need for stricter enforcement. However, one of the annexures placed by the government itself in a question reveals that Goa is critically under-equipped to do what this resolution proposes. For the entire state of Goa, there are only 21 functional speed guns. There are 62 working alcometers and just 3 interceptor vehicles. This means that for more than 500 kilometers of highways and over 70 high-risk accident zones, the state has fewer speed guns than a single metro city junction and fewer interceptors than one district in many states. And आमी कितें करूंक सोदतात, we are trying to create Goa is the top tourist destination. This is our position and this is your double engine sarkar. इतलें आसून तुमचे कडेन इतलेंच आहा. Speaker sir, I have got this as a answer given by you all only. So this basically is a gross administrative negligence. So if you go, there is a table given, and in this table you can come to know that there is a huge gap between what is reality and what is required. Speaker sir, Goa is administrative designed to issue challans, but not to prevent deaths. This is what is seen. The state has more than double the number of e-challan machines required. So challan करपाची आमकां खूब आमी सोदतात, पूण less than 20% of speed detection, alcohol testing or interception capacity. This proves that enforcement has been engineered for revenue, not for safety. Speaker sir, another observation is, the House has to ask itself whether the government has made traffic enforcement, converted this into a revenue system rather than a public safety system. In over 97% of the accidents are caused by rash and negligent driving. Why has enforcement not visibly reduced the fatalities? Why are fatalities not coming down despite repeated government assurances? The government keeps announcing CCTV, speed cameras, breath analyzers, so many things. Where is the data published? Government often blames tourists or rent cabs. Real offenders many a times are local licensees. What is the action taken? Why does Goa rely only on festival time policing rather than permanent highway patrols? Yes. If road safety is a priority, why do poorly lit roads, missing signages, potholes, unsafe junctions continue to exist unchecked? Speaker sir, awareness campaigns. What is the outcome of the awareness campaigns? Why is there no publicly accessible dashboard showing accidents? So all this suggests that there is a policy failure and there is no political will. As a result, there are many lives lost before implementation. Therefore, it does not match the seriousness of government's own resolutions. A government that knows what is required, yes, yes, but still leaves its police without speed guns, alcometers and interceptors cannot escape responsibility. In short, you're telling when to increase. Citizens die on the road. Increase. In other words, I'm saying we as the house and you as the part of the government cannot escape responsibility. You all are responsible for the road deaths. The government is responsible. Because in spite of all this, you all are under-equipped. Preman Seth. Speaker sir, ह्याच ऑगस्ट हावसान हांवें सर सांगलेलें गोंयांत दारू बंदी करा म्हणून, आनी हेजोच परिणाम आयज कितें जाता हें आमी फुड्यान पळयता. स्पीकर सर, जास्तीत जास्त जे एक्सिडंट जातात आतां ते ड्रिंक एंड ड्रायव्ह म्हणून ह्यो अश्यो केसीस हे आतां आनीक फुडें फुडें वाडत वयतल्यो. हेज्या बरोबर ताका आनीक एड जाल्ले. Speak to the resolution mister Shet. You speak what the resolution suggests. तेजेर उलयता, तेजेर जाता सर. स्पीकर सर, तेजेर जाता. तेच्या बरोबर अल्कोहोलिझम आनी तेच्या बरोबर ड्रग्सूय येयल्ले आसा. स्पीकर सर, जे एक्सिडंट जाता तेजो कॉज, रूट कॉज हेच आसा. स्पीकर सर, हांव तुका एक्सिडंट इन्सिडंट जाल्लो सांगता. 2 दिसां पयलीं एका एडवोकेटाक दाहोक बेश्टो मारलो, फक्त कित्याक ताका पळयला म्हणून, साडीचो मनीस ताका फक्त दोळे पुरून पळयला म्हणून. हें कित्याक लागून जाता स्पीकर सर? तो जो जेणे मारलो पळय तो ड्रंक हे जाल्लो, ड्रग्स घेतलेले तेणी. आमच्या कडेन डिवायस ना स्पीकर सर. गोंयांत आमकां ड्रग्स घेतला आनी ड्रायव्हींग करता, चॅक करपाक डिवायस आसा आमच्या कडेन स्पीकर सर? आसा डिवायस? ना ना. हेजेर हेका स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय. आनी those who are found drunken driving करता, ड्रग्स घेतलेला, सस्पेंड करपाचें तेंचें लायसन्स आनी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय स्पीकर सर. आतां बाब खूब उलयलो, पण एक ग्रावंड रियलिटी आमी पळोवया. आयज हांव उबो रावला आंतोन वाजाचें जें रेजोल्युशन आसा तेजेर उलोवपाक. आनी मेन जो आसा प्रश्न, जेन्ना आमी एलइक्यून पळयलो, year wise road accident cases are shown under. हांव मुद्दम सांगता तुमकां, 2021 376 जाल्यार 2022 459 आसा, 2023 423, 2024 419 आनी 2025 430. हे डिक्लायन जावंक ना, ही वयर चडत आसा स्पीकर सर. आनी स्पीकर सर, जो केसीस फॉर रोड एक्सिडंट कितें जालें, केसीस फॉर रोड एक्सिडंट आतां आमी एलइक्यून रिपोर्ट पळयलो 30/11/2023 ते 2025 हो आमी रिपोर्ट पळयलो नाल्यार तितून आमकां असो हें मेळटा, एलइक्यू रिप्लाय मेळटा, रश अँड निग्लिजंट ड्रायव्हींग हितून 98.54% म्हणटा ते, आनी 472 केसीस फक्त हितून जाल्ले आसा. आतां हितून रश ड्रायव्हींग कशें जाता? आयज कितें जाल्लें आसा, जो रेंट कॅब म्हणटा आतां तितून हें जाता. आतां थोड्यो प्रायवेट गाडयो भाड्याक दिता, तेजें कोण ट्रॅकींग करिना. ऑलरेडी प्रायवेट गाडयो चालूच आसा, ते कोण पळोवंक वचना. So rush and negligence driving, जावं कोण सोरो पिता, जावं आनी कितें करता, जावं ड्रग्स घेता. आतां तेणें तशें सांगलें, ड्रग्स घेतले नाल्यार तें डिटेक्शन करपाक लागून कांय डिवायस ना, तो ड्रग्साचें डिटेक्शनूच जायना. सो हें समज जालें आनी एवरी टायम कितें आसा, हे रश एंड निग्लिजन्स ड्रायव्हींग म्हणटा तेंचेरूच घालता. आतां हे पुलिसांनी कशें घालता तें म्हाका खबर ना, पूण हांव दुसरें सांगता. पॉटहोल रोड्स हांगा तुमी कितें म्हणटा 0.21% म्हटल्यार पॉटहोलाक लागून एकटोच मनीस हें जाला, एकटेच मनशाचो एक्सिडंट जाला आख्खे गोंयांत. पॉटहोलाक आयज गोंयभरान सगळ्याक पॉटहोल जाल्ले आसा, कितलेच कडेन आसा. एक टायम मुखेलमंत्र्यान म्हटलें पॉटहोल फूल हें जातलें, बरें आसा, बट आतां कितें आसा, आजून पर्यंत ते फूल पॉटहोल फ्री जावंक ना सारकें. स्पीकर सर, मागीर आनी एक पॉयंट जो आसा तो poor road of sorry poor quality of roads, हितून 0.00% तुमी म्हणटा झिरो, म्हणल्यार कोणाकूच पुअर क्वॉलिटी ऑफ रोडाक लागून एकूय एक्सिडंट जावंक ना. हांव आतां आमचे मतदारसंघाचेच सांगता, आमच्या मतदारसंघान स्पीकर सर ब्लॅक स्पॉट आसा आनी हे ब्लॅक स्पॉट नोटिफाय जाल्या. सो हे रिप्लाय दिता आसतना म्हाका दिसता डिपार्टमेंट खंयच्या आधाराचेर रिप्लाय दिता तांकां खबर, कित्याक जे असो दिता लोक पळयता, ना ना गोंयकार पळयता, तुमी कितेंय घालून बरयता. रियलिटी आतां तुमी PWD minister आहले, तुमकां खबर आसा हॉट ब्लॅक स्पॉट आसा. 21 ब्लॅक स्पॉट आयज डिपार्टमेंट सांगता, 21 black spot all over Goa आसा. तितूनचे 4 ब्लॅक स्पॉट आमच्याच मतदारसंघान आसा. करेक्ट. सो हें जेन्ना तुमी रिप्लाय दिता तेन्ना चिंतून तर रिप्लाय दिया. आनी ते पुलीस कोणान ते हे रिपोर्ट केल्लो आसा तो तरी पळया. 0% म्हणटा आयज क्वॉलिटी ऑफ रोड. आमच्यात तुमी पळया मेरशे वयर सरता तो क्वॉलिटी सारको ना, शिरदाना सकयल देंवता ती क्वॉलिटी सारकी ना, तुमी टर्न घेता थंय क्वॉलिटी सारकी ना. प्रत्येक कडेन इश्यू आसा. सो हो इश्यू तुमी चिंतूंक जाय न्हू, तो अंडरस्टँड जावन करूंक जाय. स्पीकर जर मातसो एकूच एक मिनिटूच केला, 2 मिनटां दिल्ली. स्पीकर सर एकूच मिनट दी. स्पीकर सर 500कून वयर जे एक्सिडेंट जाल्ले आसा ते रायडर्साचे जो एक्सिडेंट जाल्ले आसा ते पेस्टल म्हणजे चलत वयताले जावं न्ही कितें पॅसेंजर आसा जो रायडर आसा हेंचे जाल्ले आसा. आतां हे सगळे स्पीकर सर आमी पळयता तरी पूण ते सांगता कितें क्वॉलिटी ऑफ रोडाक 0%. हे लोक पळयता आयकता, आख्खी गोंयची जनता आयकता की बाबा 0% क्वॉलिटी ऑफ रोडाक लागून जाला. आतां आमच्या मतदारसंघाचें हांव सांगता speaker sir, black spot identified in San Andre. आतां हांगा 2022, 23 आनी 24 ह्या 3 वर्सांचें हांव हें सांगता. तितून गोवा वेल्या टू आगासाम बायपास रोड जो आसा थंय 64 एक्सिडेंट जाले आनी तितूनचे 4 जाण मेले. Speaker sir, Gomeco colony Shirdao flyover ISPW Bambolim हो एक ब्लॅक स्पॉट आसा, थंय 36 एक्सिडेंट जाले, 7 जाण मेले. Nursing institute Bambolim, Holy Cross Bambolim, CBI office हांगा 29 एक्सिडेंट जाले, 7 जाण मेले. Nursing near athletic stadium military Bambolim, GMC Bambolim हांगा 39 एक्सिडेंट जाले, 4 जाण मेले. टोटल स्पीकर सर हे धरले 3 वर्सांचे जाल्यार 168 ह्या ब्लॅक स्पॉटार एक्सिडेंट जाल्ले आसा आनी 22 जाणांचे मृत्यू जाल्ले आसा, म्हळ्यार मेल्ले आसा. आतां स्पीकर सर हांगा जें उत्तर हांगा दिल्लें आसा हें कशें म्हाका कांयच खबर ना. म्हणजे खंयच्या आदाराचेर तुमी उतरां दिता की ब्लॅक स्पॉटाक लागून एक्सिडेंट ना म्हणटा ते ते म्हणटा कितें रश ड्रायव्हींग. तो टर्न आसा आतां बांबोळेचो तो असो टर्न आसा तो कसो प्लॅनिंग केला तुमी पळयला. तो एवरी डे ते एक्सिडेंट, ट्रक्स पडटा आनी कितें पडटा, खांबो उडयता आनी कितें जाता, चालूच आसा. सो स्पीकर सर हांगा प्लॅनिंग जी आसा म्हणजे पुअर प्लॅनिंग हें मानून घेवपाची गरज आसा. खंय चुकी जाल्या त्यो मान्य करपाक जाय. आनी जे जे आतां सगल्यांनी एक एक डिमांड घातलेलो आसा, हांवूय एक म्हाजो सादो एक सेकंडा भितर सादो डिमांड घालता, तें म्हणजे एवरेज स्पीड कॅमेरा. हे एवरेज स्पीड कॅमेरा खूब कडेन आसा, हे हांगा इंट्रोड्यूस करचे जे जे लोकेशनार जाय. जे त्या लोकेशन तो टर्न आसा त्या लोकेशनार घालचे. शिरदांव बांबोलीम तो आनी लायटी. आतां हेज्या पयलू तुमी आसतना आमी आमच्या स्ट्रेचार खूब कडेन लायटी घातल्यो, आतां खूब कडेन आमच्या सानांद्रेन घातल्यो, पण बाकीचे कडेन खूब कडेन अशे लायटी सारक्यो ताका लागून एक्सिडंट जाता. हे मातशें तकलेन घालचें, बरोवन घालचें. आनी सायनेज तुमी आसतना आमी तो एक डिमांड घातलेलो आमचो की सायनेजीस आसच्यो म्हणून. आतां सानंद्रे मतदारसंघाची इतली वर्सां जाली, आतां 4 वर्सां जाली हांव आमदार आसा, ते फूल एक आमी रिपोर्ट केल्लो, तुमी म्हणूंक लागले की आख्खे वांगडा घेता म्हणून, अजून पर्यंत ते सायन बोर्डूच येवंक ना. सीएम जालो, आतां दिगंबर बाब जालो, सगळे जाले. कंप्लायन्स करपाची गरज आसा, केन्ना जातलें घेवपाक जाय आनी तेकाच लागून एक्सिडंट जाता. Speaker sir, private member resolution आमचे ऑनरेबल आंतोन वास MLA हाडलेले आहा, तेजेर म्हाका उलोवपाचें आहा. रोड सेफ्टी एक इम्पॉर्टंट वस्त जावन आसा आनी आमचे रस्ते आख्ख्या गोंयान ब्रीज, फ्लायओवर इतले बऱ्यांतले बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर आमच्या गोवोरमेंटान दिलेलो आहा आमच्या ऑनरेबल CMच्या अंडर. आनी कितें जाता, हे रस्ते बरे आसलेल्या कारणाक लागून गाडी एक एक पाट फास्ट चलयता आनी चडशे प्रॉब्लम जाता वाड्यांनी. जे वाड्यांनी वॉर्ड आसता त्या वाड्याचेर कितें आसता, घरां जावं दुर्गां लोकांची तेकोनूच आसता रोडाक आनी भुरगे इतले फास्ट वयता, रस्ते बरे आसले ते पळोवपाक फोन इतले फास्ट वयता आनी केन्ना एक्सिडेंट जावंक शकता, ते त्रासान पडोंक शकता आनी केन्नाय रस्त्यार सुणें येयलें जावं कोणी भुरगीं भायर सरोंक शकता, कितेंय रोडार त्रास जावंक शकता. ताका लागून गरज आहा थिंगासर स्पीड डिटेक्शन सिस्टम सुण्याची वॉट सुण्यांक म्हणना, कोण फास्ट चलयता तेंकां तेंकां कॅमरा बसोवंक जाय, कळ्ळें न्हू, स्पीड डिटेक्शन करपाक आनी तेका ताल लावन दिवंक जाय. स्पीकर सर, तुका सगळें इजी वता, फकाणां कशी वता तूं, मातशें आयक, हें सिरियस येपा. हे आख्ख्या गोंयान, हे गोंयान हे वाड्यांचेर आमकां इम्पॉर्टंट, हे आमचे वाड्याचे लोक जे आमचे भुरगीं धाकटी भुरगीं आसता, जाणटी क्रॉस करता तेन्ना हे चड इम्पॉर्टंट मोटरसायकली फास्ट वचोंक उपकारना. ताका लागून स्पीड डिटेक्शन चालान दिवपाचें वॉर्डाचेर हें सिस्टम घालूंकूच जाव. आनी दुसरें कितें जाता, एक एक पाट सायलन्सर काडटा आनी अशें फास्ट वयता आनी मातशें वाड्याचेर आवाज करून उडयता आनी जाणट्यांक आमचे त्रास जाता. तशेंच स्पीड ब्रेकर, जेन्ना स्पीड ब्रेकर जेन्ना आमी घालता त्या टायमार वन विंडो सिस्टम करूंक जाव. कितें आसता, स्पीड ब्रेकर घालपाक थोडे वाड्याचेर लोक एकठांय जाता, मात कितें जाता फॉर्मेलिटी करपाक एक पाट चड जाता म्हणून मागीर ते सोडून दिता. ताका लागून तशें जावप कारण ना. आनी चडशे यूथ जे आहा आमचे बिलो 20 युथांक व्हडल्यो सीसी बायकी दिवंक उपकारना. जेन्ना तांकां व्हडली सीसी बायक दिता तेन्ना ते फास्ट चलयता, तेजे यंग ब्लड आसता आनी फास्ट चलयता आनी केन्ना एक्सिडेंट जावंक शकता. व्हडले एक्सिडेंट जावप उपकारना. आनीक हे रस्ते जे एक एक कडेन पळय वय पळय जंक्शनाचेर पळय सिग्नलां घालूंक जाय. चडशे हायवे कितें आसता, बसी एका ट्रॅकार वयता, धाकट्यो गाडी एका ट्रॅकार वयता, मोटरसायकल एका ट्रॅकार वयता. गोंयांत कितें जाता, एक एक पाट मोटरसायकली मदल्यान वयता आनी कशेय वयता आनी हेका लागून एक्सिडेंट जावंक शकता. ओके ऑनरेबल सीएमान नोट केला ते आतां. बरें बरें नोट करपाचें आनी येस येस तें काम जावंक जाय. क्रूज क्रूज बाब सांग. Speaker sir, private member resolution Shri Anton वाजान घातला तेजेर उलोवपाक हें व्हेरी सिरियस एलिगेशन. आतां आमचो रुदोल्फानी सांगलां हें सिरियसली घेवपाक जाय, फोगान करूं नाका म्हूण. सिरियसली लोक मोत्ता, लोक मोत्ता, कोण मोत्ता रस्त्यार चलता तो सजेशन सजेशन कसं आमी जाणा रिजन कित्याक लोक एक्सिडेंट जाता, कितें तें कित्याक राश राश हें सगळें जाणा. इंजिनियर इंजिनियर तूं सजेशन सांगता ना, हांव एक हायलायट करता आमचो एक रूट आहा तो, आनी हो रूट आनी आनी डेंजरस जातलो हो रूट आमचो आसतलो ना. वेल्ली सावन ONGC को वयता तो फाटले फावटी हांवें हो हाडलो हिंगा एसेंब्ली आनी तेजे आजून पासून इम्प्रुवमेंट जालो ना. थिंगा ट्रॅफीक इतलें वाडलो, एक सायड तो ट्युरिस्टाचे कानागिनी वयताय ते, आनी आयज ONGC इतलें डिवलपमेंट जाल्लें आहा, सगळ्यो गाडयो वयता थिंगा ह्या रुटान वयता, खंयच्या वेर्ली, कोंब्याभाट, बाराडी. सजेशन सांग रे, गाडी वयता आमकांय खबर आहा. सजेशन सांग. आतां 27 to 30 energy week जावपा आनी थिंगा लोक त्रास कोण काडटा, आमचे वेर्लेकार, बाराडेचे, कुंब्याभाट, रांगाडी ह्यो लोक त्रास त्रास काडटा. डेली थिंगा एक्सिडेंट जाता. सजेशन सांग. सजेशन हे सजेशन हांवें पयलें गेलें, थिंगा स्पीड ब्रेकर घालपाक एक पोलीस दवरपाक जाय. आतां सद्या ह्यो विका नाजाल्यार थिंगा लोक, हांव सांगता लोक थिंगा रस्त्यार वयता, म्हाका दिसता ट्रॅफीक विका थिंगा लोक रस्तो बंद करतलो. नोट केलें सीएमान. लोक रस्तो बंद कित्याक लोक लोकल लोक साफर जाता, कोण गाडी घेवन वयता ते साफर. येदो व्हडलो प्रोग्राम करता बारीक ही प्रिकॉशन वेर्ली टू बेतूल ब्रिजा कडेन. येस, thank you. Venzy Vegas. Speaker उबो रावला श्री आंतोन वाजागे जे रेजोल्युशन आहा प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन तेजे उलोवपाक आनी जी मरण जाताय एक्सिडेंटा लागून तेजे एक तुमकां नियाळ करपाक आनी आमगे जे बाणाल्यांत एक्सिडेंट जाले ते जागे हांव तुमकां सांगता आनी तुम आयकोन ते जागे जरी तरी हांव सांगत ती वस्त केली जाल्यार मुखा वयल्या ह्या वर्साक आनी लोक कोण थिंग मोडपा ना आनी पांयय मोडपा न्हय. स्पीड ब्रेकर जाय आमकां. वारका ग्लोरिया डॉक्टरा बरें थिंग कितलो लोक स्पीड ब्रेकर ना जावन पोळा मेला आनी तुमी जरी तरी हे PWD आयकताय जाल्यार आनी घायल जाल्यार बिफोर इस्टर घायल जाल्यार आनी लोक मरपा ना. ऑलरेडी ऑर्डर येयलो आहा, सगळें येयलो आहा, तळेबांदा सर्कल घायलो आहा, थिंगाय लोक पयर मोण आड मुळे हें घालपाची गरज आहा. सायलेन्सर मोठे मोटरसायकली सायलेन्सर घेवन भोंवताय लोक भिता, एक एक फावट भिवनूय एक्सिडेंट जाता. हें तुमकां कितें हेल्प करताय तेंवूय म्हाका खबर ना. EV vehicle food carts खूंय येवन कोणूय दोताय आनी थिंगा कांय परमिशन आसनाय कांय आसनाय जुक्कोन एक्सिडेंट जाताय ते तुम मातसो आतां नियाळ करपाची गरज आहा. आख्या बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सींत वयर सकल जे जे जाग्यार लायट ना ते लायट ना ते रस्त्याकूय तुगे ती वायट स्ट्रिप्स म्हणून मानय PWD रस्तो दांबोरगान वयताय ते वायट स्ट्रिप्स मारपाक गरज आहा because these are one of the protective measures to keep you on the road. ना तूं होणा पडपाक शकता आनी एक्सिडेंट जावपाक शकता. हें करपाक गरज आहा. मारिया मारिया हॉला मारिया हॉला कडेन PWD उदका पायपलायन होळी आनी दांबोर सारको घायल ना, थिंग डेली लोक पडटा. PWD water डिपार्टमेंटा सांगोन सांगोन आनी थकले. हे एक्सिडेंट उण करता जाल्यार तो सुमराचो दामोरा कोट हात घालाय ताकी थिंग लोक होणा पण मना जावपा. स्पीकर सर सगल्यो गोश्ट तुमकां खबर आहा. 4 वर्स जाली लोक मरता तुमगे सरकारा अंदर तुमकां कोण गेला कितें नियाळ कराय. ह्या वर्सा हो सारकें घालाय हे मिनिस्टर येयलो आनी म्हाका दिसता एक्सिडेंट हे बंद जातले. You cannot bring, don't bring, delete, huh? How you can use these words? No, no, words, no, no, you cannot, please expand those words. म्हणून जायना. कित्याक म्हणून जायना? कित म्हणून जायना? कित म्हणून जायना? कित्याक म्हणून जायना? अरे लोक सारखे आतां फॅक्ट मरे, मेला मेला. तुमगे डिपार्टमेंट होटा सारको ना आनी लोक पोटान वता. It is on record. Accident already पुलिसेको घायलो. कितें एक्सपंज करपाचें? करपाक गरज ना एक्सपंज. मेला मेला, रिकॉर्ड आहा पुलिसेको आनी तुमकां लागून मेला, डिपार्टमेंटा लागून. Honorable PW Minister आत येयला because of bad roads, one is the major reason for deaths. तूं आत येयला, आतां तूं बरो करतलो, तूं बरो करतलो. स्पीकर सर, आनी एक हांव क्लॅरिफाय करता because wrong things are going on record, which I will not permit. ना ना ना, आयक न्ही, ताका तो आतां कितें ताणें म्हणलें की पीडब्ल्यूडी हॉट मिक्स करता आनी पेंट मारना. एक्चुअली हॉट मिक्सिंग वर्कां भितर painting is compulsory. If somebody has not done the painting, you inform me, I will stop it. Yes, very good, very good, very good. Chalo. You are done. You are right and give him. Right, right. बरोबर, त्याच्याकडे दी. Honorable MLA Elton D'Costa. Honorable MLA Elton D'Costa. Bob, yeah, Bob Venzi, we have got a very, Venzi, Bob, we have got a very PW good minister. Minister. बरें जातलें. Because sir, I want to be very specific in one particular case. Honorable Chief Minister also, please listen. Speaker sir, there is one company, Arjun Travels म्हूण, which is operating in Verna Industrial State. हांव कित्याक सांगते, आज सगळ्यां फुडें इशू जालो. Chief Honorable Chief Minister promise that outside vehicles won't be allowed for the energy week and we appreciate it. देव बरें करूं म्हळां ताका. This particular company, Arjun Travels, which is operating in Verna, इतू तेंगेले सारखे रेकलेस ते आनी सारके गाडी चलयताय. 15 days back they hit my vehicle. मुगे गाडी एक्सिडंट करून ड्रायव्हर मुखार गेलो. ड्रायव्हर असो आडान गाड आडवले. वयल्यान तेगे मॅनेजर ड्रायव्हर स्वता जात तें कर म्हणटा. वन टायम ह्या लोकांक गव्हर्मेंट ऑफिस हेच्या गाडयान तकले आहले, म्हणजे गव्हर्मेंट व्हेकल जात तें कर, काम वचून पुलिसान कर म्हणटाले. दीस अर्जून ट्रॅव्हल्स, आमी पयलीं गुन्यांव आमगे गोंयचो सरकाराचो गोंया लायक न्यू न्यूज ट्रॅव्हल्स आहा, पावलू आहा, लक्ष जायत्यो कंपनी जाय. We are giving this आमगेले upper hand to this outsiders. Arjun travels म्हणटा गोंयकार न्हू म्हाका दिसता. This company, I think I want a record of all this vehicles who are there recklessly चलयताय. मुगे गाडये मान गाडी एक्सिडंट करून वचोन मुखार गेलो. I to personally म्हणजे ड्रायव्हर वचून गाडी हाडले. Just make of this particular company, Arjun Travels, which is operating. आनी गोंयकारान दी गोंयकार आहे मरे कंपनी. गोंयकारांक कित्याक भायले अर्जून बिर्जून कितें हाडाय तुमी? गोंय कितल्या जाणांक बसाय तेका लागून त्रास जाता. लोक मोताय भायल्या लागून, गोंयकारां लागून लोक मोणा. Please, Arjun Travels, making a note of this. Honorable LOP, please be brief, huh? Please be brief. Otherwise, I'll How have to, brief? I'll have to take rule book and explain to you. Speaker sir. There are 2 minutes for you, 5 minutes. Speaker sir, I begin, I'll be very specific, not brief, specific. Specific. So when I was reading this private members resolution, everyone in the house, because agree kota and everyone is against, no one supports a road rage and rash driving. No one here supports. Because no one disagrees that this is an issue with regards to public safety and it is important. But the issue today here, Speaker sir, is not about the intention. It is about competence and responsibility. आज, whether this subject today should be a resolution, road rage, rash driving, drunken driving, dangerous driving, आता एका already offences आहे under the law. IPC, Motor Vehicles Act, Police Act. Police have the powers to register FIR, offenderक arrest करपाक, vehicle seize करपाक, license suspend करपाक. So what exactly are we resolving? Exactly what are we resolving? Powers are already there. Speaker sir, are we saying that the law does not exist? Or are we saying that the police are not enforcing it? So is this private members resolution brought by Bab Anton Vaz is an admission of failure? It is not a solution. Speaker sir, आज जरी तर म्हाका दिसता, if this private members resolution basically says की your enforcement of the government is weak, deterrence is absent, सगळे पट सांगताय, कोण बिना, deterrence is weak, policing ineffective आसा आनी that reflects directly on the Chief Minister. आतां आमकां सगळ्यांक खबर आसा की law and order cannot be optional. Although in Goa there is no law and order, there is land and order, but that's a different subject. Law and order today is not optional. It if we continuous, it is not something की आमी private members resolution घेतले. Law and order is an executive function. It is the duty of the government. आणि it is a daily responsibility. It is a routine responsibility. आणि मुख्यमंत्रीन जेन्ना आज इतले जावं उलयले, इतले एक्सिडंट वाडटा. Today people are dying like mosquitoes in the state of Goa, and I call this is much more than the sporadic attack in Kashmir by the terrorist. Goa's roads today are on terror. आणि मुखेलमंत्रीन एक सिंदूर टायप ऑपरेशन सुरवात करपाक जाय, because a lot of people's lives are lost. The figures are 18 to 35, 40% of people die due to road accidents. Whether it is road engineering, whether it is potholes, whether it is poor signage, म्हाका दिसता खूब खूब गरज आसा, because innocent families are getting destroyed. हें कोणाक केन्ना जातलें, स्पीकर सर, सांगोंक जायना. Tomorrow, another part, Speaker sir, if this government starts getting a private members resolution, ki arrest the thieves, act against murder, enforce the law. We'll speak about this first. Then No, we'll no, see after if we it comes. Get this type of resolutions in this house. When we get, we'll speak. No, Now no. we'll speak about this. Tomorrow you will take, will we say that take action against thief? This is a duty of the government. Speaker sir, either the system is working or the system is not working. This is legislature. Looks like it is a house of, looks like as if it's a complaint box, and we are not legislating. If the system is working, this private members resolution is redundant. If the system is not working, this private members resolution is an indictment of the governance. There is no third option. म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन तुका खबर आसा, and your time, the first time you were PWD minister, about potholes or black spots, you had written to the center, you had written to Bab Mauvin Godinho. At that time you had given me an assurance, because now maybe you will come back soon. Whether they are going to keep you based on your performance, I don't know, Speaker. I'll come to you, don't worry. But we want to finish the resolution. आज खूब गरज आसा आनी लोकांक भिवपाची गरज आसा. Okay. मुखेलमंत्रीन आमकां सांगपाक जाय की जे जी रेट आनी ज्या पद्दतीन लोक आज मरता. Today, as I said, Goan roads are on terror. This needs to stop. And what is the solution? We had initiated and told you on the highways development. Today, if you see on a straight road as well, PWD minister hinga, straight roadacher pasun maximum accident jata. Or even on the straight roads. Although there is no toilets on the highways and whatever, maybe you are proposing it through your new thing, whatever needs to be done. To that, there is no toilet within the highways today. So this is a very serious thing. I request the Honorable Chief Minister ki na answer ke kodalo. Speaker sir, I request the Honorable Chief Minister ki this is a serious issue. People's lives are lost. The data shows that the data number of accidents are increasing, and what is the plan of the government to make sure that this stops? Yeah, Honorable CM may reply. Speaker sir, hey resolution जे प्रायव्हेट रेजोल्युशन बाब आंतोनियो वाज हांच्यांनी हावजात हाडलां आनी ह्या एंतोनियो वाजाच्या रेजोल्युशनाचेर म्हणजे हावजांतले सगळे मेंबर्स उलयल्या आनी सगळे मेंबर्स उलयले आसतना तेंच्यांनी रॅश ड्रायव्हींग हो सगळ्या जाणांनी एक, दुसरो रोड कंडिशन पॉटहोल्स आनी हे ते ड्रंकन ड्रायव्ह अशे एक 4-5 तांच्यांनी एका रिजन्सूय तेंच्यांनी सजेस्ट केला, तांच्यांनी सोल्युशनूय सजेस्ट केलां. बट स्पीकर सर, म्हजे हितूर 3 डिपार्टमेंटां डायरेक्टली इनवॉल्व आसा. 1 is the transport department, 2nd is the traffic police department and 3rd is an PWD roads department. आनी ही तिनूय डिपार्टमेंटां आमी फाटल्या जे 2 वर्सां पयलीं, स्पीकर सर तुमी स्वता PWD minister आसतना आमी एक पब्लीक लोकांचो आयकुनूय घेतलेलें आनी ताज्या उपरांत ताजेर एक पॉलिसी डिसायड केल्ली आनी कशा पद्दतीन कोणी काम करपाचें हें ठरयल्लें. म्हणजे that our हितूंतल्यान आमच्या चलनांतल्यान येवपी फंड सुद्दां आमी कशा पद्दतीन म्हणजे रोड्सान कितलो वापरपाचो, इवन दो ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान कितलो वापरपाचो आनी हांच्यांनी आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटान इवन दो तो फंड्स आनी ताज्या खातीर लागपी सगळे बॉडी कॅमरा आसतले, आमचे ब्लॅक स्पॉट काडपा खातीर आसतले आनी इवन दो तेंच्यांनी रिफॉर्म्स जे कितें करपाचे ते रिफॉर्म्स हे करपा खातीर ऑलरेडी सुरवात केला. स्पीकर सर, हांव सहज डेटा पळयतालो कारण फाटल्या 2024 आनी 2025 2024 फेटल एक्सिडेंट 271 आशिल्ले आनी 2025 ते 257 जाले. It is almost -14 आसा, म्हणजे it is percentage was -5% कमी जाल्लो. Death I am talking about death. Okay speaker sir, हातूंतले तसो टोटल एक्सिडंट्स हे 2682 जाल्ले 2024 आनी 2025 ते 2370 जाल्या, म्हणजे ऑलमोस्ट 300 सुमार एक्सिडंट जे आसा पळय हे कमी जाले 11%. ओके, आनी अश्यो हांव तितूंतल्यान बाकी पर्संटेजीन वचना. हांवें इतक्याच खातीर कित्याक सांगलें तर गव्हर्मेंटाचो कंटिन्युअस म्हणजे ट्राफीक PWD आनी पुलीस डिपार्टमेंट हें कंटिन्युअसली हें काम करीत आसा आनी हेका लागून आमचे डिस्ट्रिक्ट पुलीस आनी ट्राफीक सेल्स हे जे वायलेशन्स करता किंवा एक्सिडेंटल प्रो झोन किंवा हाय ट्राफीक एरिया हाजेर विजिलन्सूय दवरता आनी टायम टू टायम ताजेर अवेरनेस करपाचें काम हे सातत्यात करता. अवेरनेस प्रोग्राम स्पीकर सर आमी स्पेशली स्कूल कॉलेजीस हांगासर करता आनी त्या खातीर आमी पेरंट्सांकूय सांगता शक्यतो म्हणजे 18 वर्साच्या सकयल्या भुरग्याक तर जाका लायसन्स ना ताका कोणी गाडी दिवचीच न्ही आनी ताकाच लागून म्हणजे it is an penalty तेंचेर जी आसा ती पेरंट्साकूय बी it is an पिनलायज करता आनी म्हणून सहसा भुरगे 18 वर्साच्या सकयले आसत किंवा 20 वर्साच्या सकयले आसत रॅश ड्रायव्हींग करप हे कारण ताका स्पिडी प्रमाणे जर गाडी पळयता आसत आनी बरेचशे फावटी सेल्फ एक्सिडंट आमकां खूब मोठ्या प्रमाणात दिसून येता. सेल्फ एक्सिडंट कित्याक खंयच्या तरी वेली झाडार मारली, खांब्यार मारली, हाजेर मारली आनी हे कोण मारता तर हे यंग भुरगे जे आसा पळय हे यंग भुरगे मारता. थोडे ड्रंकन आनी कितें म्हणटाले बट कांयच करिनासतना सुद्दां यंग भुरग्याक जर स्पिडीन मेळ्ळी ताका कळत ना केन्ना तेजी 120 स्पीड जाता पळय न्ही तेच्या लक्षांत सुद्दां येना आनी त्या स्पिडीच्या प्रमाणे वता. म्हणून it is a responsibility of the government and it is a responsibility of the parents also. म्हाजें तर सरळ म्हणणें आसा की अशा पद्दतीन गाडी तेंच्यांनी दिवपाची काय ना हे तेंच्यांनी गाडी दिवंक जायना. म्हाजें सरळ म्हणणें आसा तेंच्यांनी रेस्ट्रिक्ट करचें हें हांव हेजेर प्रत्येक फावटी सांगतलो. स्पीकर सर, आमी प्रत्येक कडेन म्हणजे स्पीड वायोलेशन डिटेक्शन कॅमेराज हे आमच्या पणजे सिटींत आमी इन्स्टॉल केल्या, आमच्या वेगवेगळ्या सिग्नल्साचेर आमी इन्स्टॉल केल्या आनी ताका लागून तेंचें चलन जनरेट जावनूय बी ते लोकां कडेन वचूंक सुरू जावपाक लागलां. तें म्हाका दिसता बाकीचे कडेन बी इम्प्लिमेंट करतले बट फक्त चलन गेलें म्हणूनच तें कमी करतले अशें ना. बट सिटींत म्हणजे गोंयांत जावपी एक्सिडंट हे बरेचशे फावटी ट्युरिस्ट आपल्यो ज्यो व्हेकल घेवन येता किंवा रेंट कार ज्यो चलयतात, रेंट बायक ज्यो चलयता हांच्याय खातीर जाता. आमी पळयता तांकां दिसता गोंय म्हणजे अशें येयलो गाडी आनी आमी बरेचशे फावटी रेंट कार चलोवपी तेच्या कडेन गाडी चलोवंक कळटा काय ना तो सायडीक बसता आनी बायलेक गाडी चलोवंक दिता, चलय तूं म्हणटा. म्हणजे ताका अशें दिसता की गाडी गोंयान अशीच चलोवपाची म्हणून. बरेचशे फावटी म्हणजे कालचो एक्सिडंट जो रिफर केलो पळय न्ही तांच्या बॉटली गाडयेन आसा, म्हणजे ज्या पद्दती त्या गाडयेची स्पीड आनी ती एअरबॅग ओपन जाल्ली पळय न्ही हे जर पळयत म्हणजे आमी म्हणटले की आमी हे सगळे चलन बिलन घालून रुल्स भायलो कोण तरी येता आनी अशा पद्दतीचो एक्सिडंट करता. म्हणून बींग अ ट्युरिस्टीक स्टेट आसल्या कारणान आतां हाका लागून आमचे पुलीस स्ट्रिक्टली ताच्या खातीर आपले म्हणजे बॉडी कॅमेराज लावन तांकां चलन आडोवपाचें काम हें करतात. बट बरेचशे फावटी म्हणजे स्पीकर सर तुमी सांगले त्या प्रमाणे आमदारच मागीर म्हणटा परत कोण तरी विधानसभेनूच टिका करता तुमचे प्रत्येक कडेन आमचे ट्राफीक पुलीस दिसता. आतां होम डिपार्टमेंटाच्या वेळार म्हणटा तुमी प्रत्येक कडेन तुमचे ट्राफीक पुलीस उबे आसा आनी ते प्रत्येक कडेन आडयता. ते ट्युरिजमा खातीर ना, आमचो मायकल ना जाल्यार तेजो चड हेजेर आसता. कोणूच पयशे घेयना. हांव तुका परत एकदां सांगता आत्तां हांगासर गाडी आडोवपाचें त्या खातीर काम आमी बरेचशे फावटी नाहक आरोप करूं नाकात कारण बॉडी कॅमेरा आनी प्रत्येक कडेन जे CCTV लायिल्ले आसा पळय न्ही तेजें मॉनिटर करता. एखादी दुसरी खंयची केस आसत म्हणून पुलीस डिपार्टमेंटाक जे आसा तें बदनाम करपाचें काम करूं नाकात. म्हाजें सरळ म्हणणें आहा हितून. स्पीकर सर, आमचे गोवा पुलीस तेज्या खातीर रॅश ड्रायव्हींग आनी रोड रेज हे कमी करपा खातीर खूब मोठ्या प्रमाणात काम करता. आमी पेट्रोलिंग खूब मोठ्या प्रमाणात करता. ट्राफीक रुल्स आमी स्ट्रिक्टली फॉलो करपाक लायता. ट्राफीक रुल्स आनी स्पेशल ड्रायव्स हाजेर आमी कंडक्ट करता. आमच्यो we concern म्हणजे सिविक्स बॉडीज आनी हांच्या बरोबर टायम टू टायम आमी कन्सल्टेशन्स करीत आसता. स्पीकर सर, हाज्या खातीर आमी म्हणटात ज्यांचे एक फावटी एक्सिडंट जाले किंवा ड्रंकन ड्रायव्ह हांची लायसन्स आमी सस्पेंड करताच. डेफिनेटली 3 म्हयन्या खातीर तेंची लायसन्स सस्पेंड जाता. म्हणून जर खबर ना जाल्यार सांगता. आनी ट्राफिक लायसन्स सस्पेंड जाल्या उपरांत अंडर the project trust तांकां 3 म्हयन्या उपरांत परत तेजी ट्रेनींग घेवची पडटा आनी परतूच लायसन्स जे आसा पळय न्ही ताका रिवोक जाता. Road safety educations during the licence ताका रोड सेफ्टी एड्युकेशन्स हे आमी दिता आनी आमी वेगवेगळ्या ह्या पद्दतीचें काम हे सदोदीत करीत आसा. म्हणून हांवें म्हणटा की सुप्रीम कोर्टाच्या गायडलायनीच्या प्रमाणे आमी रोड सेफ्टी गोंयांत फॉलो करीत आसा. तातूंतल्यान हें सगळें करता आसतना सुद्दां म्हणजे आमी केसीस ज्यो बूक करता हाच्या खातीर वेगवेगळ्यो केसीस प्रत्येक फावटी म्हणजे टायम टू टायम हाजो नंबरूय बी तसो खूब मोठ्या प्रमाणात हाजो नंबर वाडला. बट एक एक गजाल हांव लक्षात हाडून दिता, तुमी सांगलेले मुद्दे हे वेगवेगळे स्पेसिफीक आमच्या डिपार्टमेंटानूय नोट केल्या, हांवेनूय बी नोट केल्या. आमी ऑल्दो तुजो आल्कोमिटर आसतलो, स्पीड डिटेक्शन्स आसतले, हे सगळ्यो पब्लीक सेफ्टी खातीरूच आमी काम करता. आमकां हांगांतल्यान रेवेन्यू जनरेशना खातीर आमचे हेजेर रोड्स हेजेर काम करिना. It is only for the safety purpose. चलन जनरेतल्यान जे पयशे जाता तितके रोड सेफ्टी आनी फॉर the public safety हाज्या खातीर 100% हे सगळे यूज केले वता. Black spot time to time काडटा. खंयचे जर चुकून तेंच्यांनी परत आन्सर सेम दिला आसतलें केन्ना there is a lack of एक एकदां कॉर्डिनेशन आसल्या कारणान एक एकदां उरता. But time to time time to time आमचें डिपार्टमेंट जें आसा तें तांकां कळयता आनी तेज्या उपरांत तो काडटा. खुबशे फावटी स्पीकर सर आमी नॅशनल हायवे बांदता आसतना तुमकांय खबर आसा पेडण्याचो आमी नॅशनल हायवे बांदतालो, आमी फ्लायओवर बांदया म्हटलो. थंयसलो आमदार आनी ते येवन उबे रावले, ना ना म्हणाले आमकां नाकात म्हणपाक लागले फ्लायओवर. ओके, आनी आतां आमकां परत फ्लायओवर बांदता म्हणजे डब्बल एक्सपेन्सीस. म्हणजे तुमी लक्षांत घेयात तेज्या उपरांत थंयसर जवळपास 10 काय 12 एक्सिडंट जाले, 5 काय 6 लोक गेले. म्हणजे आडयलो कोणी ते. It is true. आनी ते अशें आंदोलन करतात की पब्लीक आंदोलन की आमी रस्तोच करूंक दिवचो ना म्हणल्यार पेडण्यांतलो आहा. फाटले फावटी थंयसर 8-10 लोकांचो बेश्टो म्हणजे ज्या 2 खांब्या कडल्यान रस्तो क्रॉस करपाक जाय थंय फ्लायओवर तेन्ना करूंक दिवंक ना आनी आतां परत फ्लायओवर करता, डबल एक्सपेन्सीस. आतां कोण आनीक सांगूंक कितें फाटले फावटीचो. ओके, ज्या ज्या जेन्ना जेन्ना जाता की दुकानाक गिरायक जावचें ना आनी कितें हें म्हणून त्या खातीर म्हाका दिसता की जे डिसायड करता बाबा पॉलिसीच्या अंतर्गत इंजिनियर आनी डिझायन करतात पळय न्ही अशा नॅशनल फ्लायओवर्स किंवा स्टेटीचे फ्लायओवर तरी आडयत वचूं नाकात. बरेचशे फावटी डिझायनींग हें काम हे आमचे स्पेसिफीक इंजिनियर करतात, सगळो विचार करून. म्हणजे police department, traffic department, transport department आनी इंजिनियर हे डिझायन करून ते करता. आनी म्हणून एक एकदां अशा पद्दतीचो प्रॉब्लेम जाल्ल्या कारणान जे पेडण्या 2 खांब्या कडेन जो problem it is because of that, म्हजें तो स्पश्ट म्हणणें आसा. आनी नाहक थंयसर कितल्याशाच लोकांचो बळी गेल्लो आसा. त्या खातीर दुसरी गजाल आमी म्हणजे होय आसा की बरे रस्ते केले की रुडाल बाबा सांगलें तें बरोबर, रस्तो बरो दिसलो काय कितली स्पीड ओडटा तीच कळना ताका. मागीर परत क्रॉसिंगा खातीर भुरगीं कोण येतात, कुत्रो येतात, एक्सिडंट जावन वता. त्या खातीर म्हणजे स्पीड लिमीट हो खंय तरी बाबा रोड जे स्पीड लिमीट गांवांतले रस्ते हेजेर आसप ही गरजेची आसा. बाकीचे जे तुमी सांगलेले सगळे मुद्दे हांवें लक्षांत घेतल्या. टायम एंड अगेन आमी म्हणटा तशें हाजेर वर्किंग करपाक सुरू करता. मायकल तूं नासलो बदल प्रत्येक जाग्यार ट्राफीक पुलीस आसा म्हण मागीर म्हणू नाका. त्या खातीर ट्राफीक पुलीस आसा एक फॉर कंट्रोलिंग देम, ना जाल्यार अननेसेसरी म्हणजे भायले ट्युरिस्ट येवन एक एकदां आमचो रस्तो. हांवें पयर पणजेच्या एक्सिडंटाचो हें केलो, शेवटी तो भायर सुट्टा, बेल मेळटा ताका, मरण तेजें जालें. तो हेजेर फुटपाथाचेर उबो आशिल्लो, फाटल्यान गाडी घेतली ताजेर मारली, ताका उडयलो, मनीस मेलो तो पणजेन. 18 हय तो सगळ्याक व्हायरल जाल्लो व्हिडिओ पळय. मनीस हांव तेजो फॉलोअप करतालो, जीएमसीन तेजें ट्रिटमेंट हें करचें, तिसऱ्या दिसा गेलो मनीस आनी तो सुटलो, कारण बेलूय ताका मेळून वयता. रॅश ड्रायव्हिंगाचे अशे जे पेडेस्ट्रियन जे आसा पळय न्ही हे बळी पडटा. तेज्या खातीर म्हजें सगळ्यांक म्हणणें आहा की गोंयकारांनीय बी रॅश ड्रायव्हिंग करचें न्ही आनी गोंयांत जे ट्युरिस्ट येता ताच्या खातीर रूल फॉलो करपाक आमचें डिपार्टमेंट आसा. सगळ्या जाणांनी कॉपरेट करचें. म्हाका दिसता म्युनिसिपालिटी, पंचायती आनी बाकीचे ह्यांच्यांनी बी सहकार्य करपाची गरज आसा. टायम टू टायम अशे ब्लॅक स्पॉट्स आसत जाल्यार आमचो हेजो एपूय आसा, त्या एप नंबराचेरूय तुमी सगळे फोटोग्राफ्स बी धाडून दिवचे. आनी हाजेर हेजेर रोड सेफ्टीचेर एनजीओय काम करतात, बरेच एनजीओ आसात जे रोड सेफ्टी खातीर काम करतात, तांचीय सजेशन्स आसा आमकां टायम टू टायम. ही सगळीं सजेशन्स आमी कन्सिडर करता. आनी एंटोनियो बाब हांच्यांनी आपले प्रायवेट रेजोल्युशन जे आहा ते फाटीं घेवचें. स्पीकर सर, हय स्पीकर सर, म्हजें एक सजेशन आसलें, टिंटेड ग्लासीस खूब वाडल्या, टिंटेड ग्लास घेवन गाडी चलयतात ते मातशे स्ट्रांगली सांगून एसपीक सगळे टिंटेड ग्लास कोणाचे जावं काडपाक जाय तांकां सगळे काडून उडय. आमदारांच्योय गाडयो आहा त्यो उडय पयलीं, कोणाच्यो आमदारांच्योय गाडयो आहा त्यो उडय. सेक्रेटरी येता ते काडपा लाय एसपीक. ना ना, आतां करतलो सीएम. हांवें सांगलें, स्पिकरान सांगलें पण करतलो तो. बघे honourable member, it's a pleasure to withdraw resolution. धाड धाड. Honourable members, please sit. Honourable member Antonio Vaz, it's a pleasure to withdraw resolution. Withdraw करता रेजोल्युशन? हय. काडपा रे, ए रे. The question is that leave be granted to withdraw the resolution. Those in favor may say ayes. Aye. The ayes have it. The ayes have it. The resolution has been withdrawn. Private resolution. Honorable MLA Srimati Delilah Lobo may move the resolution. Sir, Speaker, sir, I rise to move this private members resolution urging the government to take effective measures to significantly enhance domestic and international air connectivity to and from the state of Goa through both Dabolim Airport and Manohar International Airport, Mopa. Sir, Goa's economy is deeply intertwined with tourism, trade and services, and air connectivity today is not merely a matter of convenience, but a strategic economic necessity. A large proportion of tourists, especially international and long-haul domestic travelers, access Goa by air, and the ease, frequency and diversity of air connections directly influence tourism inflows and overall economic activity. Sir, Goa is uniquely placed in having two operational airports. Very few tourism-driven states enjoy such an advantage. Both Dabolim Airport and Manohar International Airport Mopa are today contributing almost equally to passenger traffic and flight operations. This dual airport ecosystem offers immense scope for expansion, diversification of routes and better distribution of passenger load, provided a coordinated and well-planned approach is adopted. Being a tourism state of international repute, the scope for additional flights to and from Goa is far greater than what currently exists. Tourists who travel by air are generally higher spending visitors, contributing more significantly to the local economy, hospitality sector, transport services, and employment generation. Therefore, a focused strategy to increase air connectivity is not merely about numbers, but about improving the quality and sustainability of tourism. Sir, the Indian aviation sector is at a crucial growth phase. Major airlines such as Air India and Indigo have placed massive orders for new aircrafts, indicating a substantial increase in fleet size over the coming years. These new aircrafts will indeed need viable and attractive routes. Goa, with its strong tourism demand, should proactively position itself as a preferred destination for deployment of these additional aircrafts. This requires structured engagement and continuous dialogue between the state government and airline operators. Further, we are aware that 4 new airlines are in the pipeline to commence operations in India. This presents a timely opportunity for the government to engage with these upcoming carriers at an early stage, encouraging them to include India in their route networks and to connect the state with newer domestic cities across different regions of the country. Such connectivity will help Goa tap into emerging tourist markets and reduce over-dependence on a limited set of source regions. Sir, on the international front, there is a pressing need to strengthen direct connectivity with Southeast Asia, which is rapidly growing tourism and business region, as well as to expand options to Europe and Middle East, which have traditionally been strong source markets for Goa. Direct flights not only enhance tourist inflows, but also improve Goa's attractiveness for trade, events, conferences, and investment. This resolution therefore urges the government to work in close coordination with airlines, airport operators, the Airport Authority of India, and the Union government to address operational, infrastructural, and regulatory requirements, and to explore suitable incentives and facilitation mechanism within existing policy frameworks. Balance utilization of both airports through strategic route planning and scheduling will maximize passenger convenience while ensuring optimal economic benefits. Sir, strengthening domestic and international air connectivity through both Dabolim and Mopa is essential to expanding Goa's tourism reach, attracting higher value tourists, creating employment and ensuring inclusive and sustainable economic growth. With these words, sir, I commend this resolution to the House and urge the government to give it serious and proactive consideration in the larger interest of the state of Goa. Thank you, sir. Anybody desiring to speak, please press the button. Otherwise, I'm not going to allow to press afterwards. Anybody wants to speak, please press button now. Otherwise, I'm going to lock the system. Where I can divide the time of 10-15 minutes amongst you. LOP, Honorable LOP. Legislative Secretary, please lock. Okay, sir. Legislative Secretary, at the outside, please lock. Let me be very No more clear pressing. that everyone in this house wants better air connectivity to Goa. No one disputes that, Speaker, sir. But the question is about the, not only about the intention, the question is about honesty, seriousness, and jurisdiction. Speaker, sir, this private member's resolution may sound grand, and it was debated in this house, but in reality, Speaker, sir, whether this house has any power to decide on airline connectivity or issue right from the first day, ya housant chalta. So whether we have the right to decide, or this house has the right to decide airline connectivities, because it is a fact that Ministry of Civil Aviation and DGCA has repeatedly said that airlines are free to choose their routes and airports. Airlines are free to choose. Because decisions je pad geta are purely commercial and operational viability. It is proved from the letter written by the Civil Aviation Minister to the Government of India, where he clearly states that the central government also cannot tell a particular airline to come and operate in Goa. Correct. Speaker sir, Jenna, this state assembly, nor this assembly can direct from which part to which part an airline flies. After deregulation in 1994, aviation sector padha is a market-driven sector. Anik route dispersal guidelines asta. It only encourages a regional balance. But you cannot force an airline. So reality is, Speaker sir, my simple question, if airlines decide their routes on their own, what exactly is this house resolving? Let the Chief Minister say. Because Chief Minister, it is very interesting what assurance he gives the honorable member. The government does not have authority. He'll give, you tell more. Because who are we going to instruct? Director General Civil Aviation or the market? Because this resolution creates an illusion of action. म्हणजे सारखे action जावपा आहाय आतां साल्वार करपा आहाय उमके एअरलायन येतले कांयच जावचें ना, पावरूच ना. हे रायट फ्रॉम डे वन हांव म्हणटा. Speaker sir, this PMR is not policy. It seems to be a propaganda. Whether it is an election propaganda now, especially towards South Goa, is a big question mark. Connectivity is being discussed on one side, when on the other side we look at Dabolim is being choked. On one hand, Speaker sir, government enhances connectivity munta, and systematically jori choyल्यार Dabolim is systematically weakened. NH 566 जो construction केलो within the obstacle limited surface and funnel zone of Dabolim airport. आणि जेन्ना एक PIL file केलें in 2025 of July, Bombay High Court has flagged this serious aviation safety concerns. म्हणजे construction जालें, pillar जाले, demolition जालें. So my simple question, why was this done recklessly? Was it incompetence or was it intentional? दक्षिण गोंयच्या लोकांक तरी भंय आसता. Is this part to plan to make Dabolim unsafe and then say it is unviable? This is not governance, Speaker sir. दोन airport to survive in a span of 60 kilometers. International Civil Aviation Organization has said feasibility is very difficult. Aaj, Speaker sir, there is no uniform user charge policy. There is no rationalism when it comes to landing, parking or passenger fees. There is no transparency on how airlines will prefer or are being shaped. So airlines definitely will naturally go where the costs are lower, where the operation is easier. If the government is serious, then the real issue is not connectivity. The real issue is cost distortion and policy bias. हे जेन्ना आमी उलयता स्पीकर सर, हे रेजोल्युशनान जरी तरी तुमी सांगलोलें, we should demand reduction and rationalization of user charge at Dabolim Airport and Mopa, uniform fee structure so that airlines are not pushed artificially, protection of Dabolim's operational integrity, ek transparency in negotiations with airport operators. This definitely would have direct benefits, because sir, on the passengers, on the airlines. So maka dista jenna I'll conclude. This private members resolution does not enhance connectivity. It is just to pretend to act where the state today has no control, but remain silent today, Speaker sir, where the government has failed. Connectivity cannot be achieved by resolution. It requires policy honesty, it requires safety compliance and cost fairness. Otherwise, it is another trick of this government. So, whether the member, while withdrawing this, I would like to hear what assurance the Honorable Chief Minister gives. Will give. Because he has to speak on facts. This was something for the last 3 years, and I stand by the fact that Mukmukar, both these airports, feasibility, जावची ना. Yes. Honorable Member Viresh Borkar, 3 minutes, huh? 3 minutes. Sir, जशें एलोपीन सांगलें की पावर ह्या सरकारा कडेन ना की फ्लायटीन खंयचे चॉयस करपाचें, पण पावर ना, पण हांगा ट्युरिजम प्रोस्पेक्टिवान आमी उलयले कित्याक जेन्ना आमी एअरपोर्ट पळयता लोक ट्युरिस्ट म्हणून येता, थोडे डॉमेस्टीक आमचे जे कोण लोकल भायर आसा, युके आसा, युएस आसा, आनी खंय आसा ते येता, आनी ते जेन्ना आमी पळयता स्पीकर सर, तेन्ना आमी पयलू पळोवपाक जाय ट्युरिजम सेक्टर जो आमचो मेन सेक्टर आसा. आतां तो समज आमी हें करतले जाल्यार ट्युरिजम डिपार्टमेंटान हें एनलायटमेंट करपाक जाय आसलें की बाबा हेका लागून आमी कितें करता. आतां तो हो जो प्रश्न आसा की खंयच्यान फ्लायट येतली, कितें फ्लायट येतली, हो फ्लायट म्हाका दिसता सरकार हें करपाक शकना, आनी तें लिबरलायजेशन एग्रीमेंट जो आसा तो पयलूच क्लोज जाल्लो आसा. सो आतां दुसरो जो हें आसा ओपन स्काय जो मार्केट बेज आसता, मार्केट बेज एग्रीमेंट हो ट्युरिजम सेक्टराच्या थ्रू वयता. सो ट्युरिजम ड्रिवन हब जे आसा तेज्या थ्रू जाता. आतां स्पीकर सर, आतां आमी मोपा एअरपोर्टारूच येयले नाल्यार कितें जालां स्पीकर सर, आतां जेन्ना सोऱ्याचें उलयताले तेन्ना होलसेल जो हें आसा तो थंय थंय चालू आसा. सो भायर जेन्ना आमी येता लोकांक जो हें मेळना सोरो. सो मनोहर पर्रीकर जेन्ना सीएम आसलो त्या टायमार तेणें बंद केल्लें. आयज गोंयकारांकूय मातशें जोडुनी, आवटसायडर कोण आसा पळय जे भायरसून येता ते थंय होलसेल रेटीन थंय सोरो हें करता आनी भायले गोंयकार आसा ते काबार जाता. सो गोंयकारांक मातशें जोडुनी. सो हें ट्युरिजम ड्रिवन करतले जाल्यार म्हाका दिसता तें पयलू बंद जावपा. दुसरो जे आसा तो ट्युरिजमाचो हेल्प डेस्क सिस्टम जो आसा तो सारको जावपाक जाय. आतां हेका लागून कॉर्डिनेशन, आतां केन्ना फ्लायट खंयच्यान मोपा येतली, हांगांतल्यान येतली, हें कॉर्डिनेशन सिस्टम ट्युरिजम हितूनच्यान येवपाक जाय की हेल्प डेस्क सिस्टम जो आसा तो इम्प्लिमेंटेशन करून तांकां कॉर्डिनेशन करपाची खूब गरज आसा. हे फ्लायटी येतल्यो येवची ना, जेन्ना आमी हें कॉर्डिनेशन सारकें करतले तेन्ना फ्लायटी वाडटल्यो. आनी एक आमी पळयता की स्पीकर सर की आमी जेन्ना ट्युरिजम प्रमोट करपाक हें आमी खूब फावटी उलयल्ले, एडवर्टीजमेंट स्पीकर सर व्हडले व्हडले होल्डींग कसिनोज आनी कितें कितें हें चालूच आसा, पण जे रियल हें आसा हेरिटेज आमची कितें आसा, कल्चर आमचो कितें आसा, ट्रेडिशन कितें आसा, हेजें प्रमोशन ना. तुमी एअरपोर्टार वचून पळया थंय पयलीं सगळें एडवर्टीजमेंट दिसतलें, कसिनो कसिनो कसिनो. सो हें एडवर्टीजमेंट करपाची गरज आसा. आयज दोनूय एअरपोर्ट जे आसा ते दोनूय एअरपोर्टान पयलू हें दाखोवपाक जाय. बाकीच्या स्टेटीन आमी गेले जाल्यार त्या स्टेटीन तें दिसता. सो ती ब्युटी आमची गोंयकारांची ब्युटी जी आसा ती ब्युटी आमी थंय डिस्प्ले करपाक जाय, जे करून लोक जे येता गोंयांत ते परत म्हणटले की बाबा गोंयांत ब्युटी आसा ती आमी पळोवपाक खंय खंय वचपाक जाय, थंयच्यान प्रमोशन जातलें. हांगा जे रेजोल्युशन डिलेला लोबोन हाडलेलें आसा तितून हें कशें आसा की फ्लायट कशें कनेक्टिविटी, हें युरी बाबान तो एक्सपर्ट आसा तितून तेणें ऑलरेडी सांगलेलें आसा. पण एक सांगता की टुरिजम जो आसा तो सेक्टर प्रमोट करून हे जे पॉयंट आमी घातल्या हे फोकस केले नाल्यार ऑटोमॅटिकली फ्लायटी आनी येतल्यो. Thank you. सीएमाक कळ्ळें. Honourable member Vijay Sardesai. I rise to speak on this resolution that talks about strengthening regulatory requirements, attracting airlines, planning routes, managing airport utilization, maximizing passenger convenience, and strengthening tourism and trade. Speaker sir, थोडे दीस पयलीं हांगा इंडिगोचो जो जेन्ना मॅस जालें आनी सगळ्यांच्यो म्हळ्यार entire travel plans got, you know, flights vanished overnight, passengers were stranded, elderly citizens had no place to sit, families were separated, tourists were forced to pay 40 to 50,000 for a 40-minute flight to Mumbai. हें सगळें जेन्ना जालें तेन्ना हांवें एक क्वेश्चन घालो एसेंब्लीक आतां 13 जानेवारीक जो आयला थंय म्हाका रिप्लाय आयला, the IndiGo airlines operation is within the domain of the ministry for civil aviation, government of Goa. So basically सरकार कितें सांगूंक सोदता की अशें कितें जालें जाल्यार we have no control, we have no leverage and we have no authority. Speaker sir, आतां सरकाराचें सांगप कितें की हो आमचो डिपार्टमेंट न्ही. आतां डिलायला लोबो म्हणटा you have to attract airlines, but you cannot even control one airline that control 70% of the traffic. Speaker sir, she has made a good observation of balancing the utilization between Dabolim and Mopa. आतां during this IndiGo crisis both the airports were paralysed because both are dependent on the same private monopoly. Speaker sir, आतां हांवें मुख्यमंत्र्यान हें मातशें आयकुचें. I have got a report from a very responsible person of high standing in Goa, who has told me that a senior Navy admiral has written to the Defense Ministry saying that post Operation Sindoor, the naval airport of INS Hansa may be required for strategic defense purposes. म्हळ्यार आमचे neighbor exact antipodal position to Karachi आसा म्हणून, and therefore that airport should be kept for the Navy म्हणून. This is a responsible thing. I am aware that you are Minister for Transport. Mr. Movin Gudin is also aware of this. And this has been told to me by a very responsible citizen who is a top businessman in Goa. Now, Speaker sir, हाजेर मातशें चॅक करचें. अशें जर GMR कोणाक धरलां, कित्याक GMRाचो जर रिपोर्ट पळयलो जाल्यार GMR is making loss. GMR would like to make a monopoly by shutting down Dabolim. And one senior admiral has written this. And by writing this may create the Dabolim airport to be shut down. So this is a fear that I am expressing. If this is unfounded, you may say that it is unfounded, but I am just trying to say that like the failure of Indigo, this failure of governance should not show. Honorable member will speak about the resolution. One minute. I am speaker sir, I will cite rules by which I am speaking within the resolution. Right, I will see. I also will learn. Rule 111, check up. I will check. Check up. I will also send it to you. You start. Speaker sir, now the government has to create a state aviation regulator. Like in Mumbai, there is a Mumbai International Airport Limited, MIAL. There is a SIDCO, there is a Bangalore International Airport Limited. There is no authority in Goa. Goyan कितें जाला, Speaker sir, it is like a government builds an airport but has no power over airlines. It's like building a highway, but one truck is allowed to block the entire highway. So Speaker sir, तशें जायना. So ताजे खातीर हांव मागता की state government, sometimes when there is a crisis response protocol, you have to activate emergency transport. Kerala जाले, हिमाचलान जेन्ना फ्लड जाले तेन्ना इमर्जन्सी ट्रान्सपोर्ट म्हणून केले, प्रायस कंट्रोल हाडले, टुरिजम सपोर्ट डेस्क केले, ऑल्टरनेटीव अरेंजमेंट केले. गोंयांत कांय ना. आनी Goa is wanting to be the tourism capital. Price gauging mechanism जाय, मल्टी एअरलायन प्रोटेक्शन पॉलिसी जाय. Speaker sir, these are required. आतां मोपा एअरपोर्ट जालो, मुख्यमंत्र्यान हें घालूंक जाय, एक ऑथॉरिटी कर थंय, so that there is a proper thing. This resolution is speaking about facilitation mechanisms within existing policies. But during this Indigo crisis, there was not a single facilitation. Instead, we are told Delhi will handle it. So, Speaker sir, I am saying that, you know, I respect the one MLA from the ruling dispensation with good intentions has placed this resolution before the House. Her party has also allowed it because it's a feel-good topic. Yes. But this very debate was also held in 2008 for a dual airport study. Recommendations were not implemented. So सरकार कसो बिहेव करता आनी तूं सरकार is behaving like a भाटकार. भाटकारान जमीन लीज दिल्या. आतां तुमच्या हांगा खंय ते मांद्र्या जालें ते भशेन भाटकारान लीज दिल्या. आतां तो कितें करतलो तो आपूण कितें करूं, आपल्यान लीज दिल्या. सो सरकार कॅनॉट बी अ भाटकार. I am saying सरकार should be अ सरकार. सो हांव हें रेजोल्युशन सपोर्ट करता, पूण एक मागता की सरकार cannot be a mute government to corporate monopolies. If Mopa and Dabolim are truly to serve the people of Goa, this government must stop behaving like a landlord and start behaving like a government. And one thing, I require a clear clarification on the senior admiral. Mr. Mauvin Godinho is also aware of this, what I am saying. Yes, I think so. Yes. I want a clarification whether this is true and what steps the government is taking to avoid the closure of Dabolim. Because Honorable MLA Venji Vegas. This is my apprehension. Yeah. Name of Mr. Mauvin Godinho be expunged. Please sit. Please sit. Please sit. I have a right to reply in a few words. Honorable MLA Mauvin Godinho's name must be expunged. Please sit. Because sir, I have a right private to member resolution. Repute. No, even if it expunged, I want to say Delilah something. Lobo. Dabolim is dear to all of us, to whole of Goa. In fact, I will still maintain and say that it is centrally located. We are more concerned than what he is concerned. But one thing, listen, 1 minute, 1 minute. No cross talk, no cross talk. हांव सांगता, but one thing has to be done. I want to be on record on the floor of this house. Yeah. There is a sinister design by the private party That's what he to try said. and cannibalize and take more flights so that that airport automatically closes. That's what he said. That's what Honorable MLA said. This I have brought to the notice of Honorable Chief Minister. I have brought it to the notice of Honorable Civil Aviation Minister as well as the Tourism Minister who had come recently, Shekhawat ji. And he told me, and Defense Minister, Mr. Rajnath Singh, I flagged it. They said, we will never allow it to happen. But yes, very, good. In a tacit way, they are trying to do it. You I want to tell him, before he tells, Minister. our government is concerned. Honorable Correct. Chief Minister will not allow the closure yes, of very good, Dabolim Airport. Mr. Venji Vegas, Mr. Venji Vegas. Because sir, stand by with regards to the private member resolution raised by our colleague Srimati Delilah Lobo. Honorable Minister an सांगला की डबल इंजिनान तूं एक इंजिन आयकना, तो ते एक इंजिनीक उडोवपाक गरज आहा दिसत म्हाका तो सांगत ते भाशेन is expressing his हें. Because sir, आम उलयलाय की there is no power with this government because civil aviation ministry is at the central, but intention पूण आहा न्हू, इंटेन्शन आहा. So there are two things. One is to give incentives to the operators, to give incentives to the operators to operate at Dabolim airport. हांव पर्सनली कम्युनिकेट करतालो with the CMO office to coordinate with all the operators, IndiGo B, पूण हें अजून जालें ना. म्हाका दिसता हें केल्या बरें तांकां इन्सेंटीव दिवपाक, दाबोली रिटेन करपाक. Second thing, I met charge d' affaires of officiating ambassador of the embassy of India in Kuwait, Mr. Sanjay Muluka, आनी he has specially categorically said, I was there with the Goan cultural centre Kuwait president Mr. Carmo Santos, आनी थिंग गेलो आसतना तेणें आमकां सांगिलां, चार्ज the अफेर्सान सांगिलां that we are wanting a direct flight of Kuwait Airlines to Goa, and they have initiated our embassy in Kuwait, Embassy of India in Kuwait has initiated the dialogue with Kuwait Airlines, but they are waiting for the dialogue from our Goa government. And when we spoke this, Arab टायम्साचो आमगेलो एकलो गोंयकार जॉन फेर्नांडीस म्हूण, तेणें हो अरब टायम्साचे न्यूज देखून हाडलो. सो आमगे इनिशिएटीव चुकता. I request the honourable chief minister to have the dialogue with the embassy of India in Kuwait and with this ambassador over there to initiate this dialogue, and then the civil aviation can take that. The Kuwait Airlines are the flight take जावपाक. I will tell honorable chief. आनी secondly with all the operators, so that Dabolim आमगेलो उरपाक आनी तांकां जात त्यो सबसिडी कितकोन ग्रावंड स्टाफ मेंटेन करपाक, what are the ways that we can encourage to have more and more flights with more operators at Dabolim. Speaker sir, thank you. Thank you. Honorable MLA Mike. कितें assurance chief minister Kuwait Airlines? I don't think the transport minister was wanting his yes, name to be expunged. No, his name. Mic No, no, he basically said the same thing I said. Kuwait Airlines. उलयता. Honorable MLA Shri Michael Lobo, not there. Speaker sir, because he has got a habit of not remaining in the house. Resolution हाडला, private member resolution. I rise to support it. सगळे जाणांनी खुबशे भाशणां केल्ली आमचे सांगलेले आहा, पॉयंट्स दिल्ले आहा. इंटरनॅशनल एअरपोर्ट मोपा आनी Dabolim international airport both should coexist. Leader of opposition म्हणटा एक एअरपोर्ट बंद पडटलो, पूण हांव इतलें सांगूंक सोदता, with the increase in demand for flight connectivity to Goa, जो तर आमचे गोंयान ट्युरिजम बरें वाडत आनी बरे ट्युरिस्ट जो जर येवपाक लागले जाल्यार आमकां दोनूय एअरपोर्ट सारके फूल वयतले आनी त्या खातीर प्रयत्न आमी करपाची गरज आसा स्पीकर सर. पूण at the same time honourable chief minister should immediately go to Delhi and meet the civil aviation minister. आमचे Goa Gatwick flight Air India जे गेले फावटी हांवें ह्या सभागृहान हाडलेलो हितून झिरो our mention, आनी हांवें सांगलेलें आनी चीफ मिनिस्टरान सांगलें, लेटरूय बरयल्लें, सीएमान लेटर बरयला, म्हाकाय कॉपी दिल्या, सगळें केलां, पूण आजुनूय स्टार्ट जावंक ना. सी हांव सांगता तें आयक न्हू, तितून आमचे गोंयकारूच न्हू फॉरन ट्युरिस्ट कितले येताले ते पळय, तूं रिकॉर्ड काड. स्पीकर सर, आमी कितें उलयता आतां, दोनूय एअरपोर्ट को एक्झिस्ट उरचे त्या खातीर both the airport should have interstate म्हणजे national as well as international flights. आतां इंडिगोन आपले फ्लीट वाडयल्ले आहा, पूण फ्लीट वाडयतना Goa to other countries should be the connectivity, not Goa via via. You can suggest to Honorable, he is your own Chief Minister, you suggest to him. No, no, I am suggesting to Honorable CM that Goa Gatwick flight should immediately start. Continue, Honorable MLA, continue. Continue, Mr. Michael Lobo, please continue. Okay. Please continue. Speaker sir, श्लोक मारता. स्पीकर सर, हांव कितें म्हणूंक सोदता की ऑनरेबल सीएमान अर्जंट मिटींग कन्वे करपाची गरज आहा विथ सिव्हील एव्हिएशन मिनिस्टर. दोनूय एअरपोर्ट जो तर को एक्झिस्ट उरपाक जाय, ट्युरिजम गोंयान वाडपाक जाय जाल्यार इंटरनॅशनल कनेक्टिविटी जी आमची आदीसून आसा ती चालू उरपाक जाय. आनी न्यू इंडिगो जो तर फ्लीट आपले वाडयला जाल्यार Goa to other countries like Goa Dubai, Goa direct flight हांव उलयता, डायरेक्ट फ्लायट. मायकल एअरलायन्स म्हणून भाजी एअरलायन्स घालूंक शकना हांव सद्याक, तशें ना आमचें तितलें हेचेर ना. स्पीकर सर, हें सिरियस मॅटर हांव जो तर दोनूय उरपाक जाय. उलय मरे तूं. ना ना ना, दाबोलीम एअरपोर्ट आमी बंद उडोवंक दिवचे ना स्पीकर सर. ओके. आनी CM is also very sure about that. Dabolim airport has to continue. Michael Lobo, your point is noted. Anything else? For people of South Goa and North Goa. दोगांयकूय लागता तो. आमी दाबोली वयता. Anything else? Speaker sir, speaker sir, हांव इतलेंच म्हणूंक सोदता की आमचे जे कनेक्टिविटी आहा गोवासून ती वाडोवपाची गरज आहा. चार पाटी सांग तुवें आनी डायरेक्ट ना ना, एक परतून परतून डिस्टर्ब करता म्हाका. तुवें रिकॉर्ड केलं तुगे, चार पाटी सांगला आनी कितें जालें सांग. सीएमान आयकचें आनी गॅटवीक फ्लायट बेगीन चालू करची. सीएमान आयकलें, सीएम सांगतलो तुका. Honourable MLA Rudolf. Private member resolution आमच्या डिलायला लोबर एम एल एन हाडलेले आहा तेजेर उलोवपाचें आहा. पयले सुवातेर खुशी भोगता की दोनूय एअरपोर्ट आमचे चालू आहा आनी गोवोरमेंटाक हांव thank you म्हणटा. आनी खुबशे हे हावजान उलयले की एक एअरपोर्ट बंद जातलो म्हणून खुबश्यो बोबय जाल्यो आनी हें बरें दिसता हे आजुनूय दोनूय एअरपोर्ट चालू आहा म्हणून. तशेंच चड इम्पोर्टंट आहा हे एअरपोर्टाक सोलर सिस्टम करपाक. सोलर सिस्टम तर करीत जाल्यार आमच्या एअरपोर्टाक खूब बऱ्याक पडटलें. ऑलरेडी आमकां कडेन जागे आहा, आमची ओपन प्लेस कितलीच आहा, ती ओपन प्लेसीचेर तर सोलर सिस्टम घालीत जाल्यार आमकां चड आनी चड बऱ्याक पडटलें. मोपा केला, मोपा केला. ओके, दुसरे कंटिन्यू आहा अशें. तशेंच तूं फ्लायट कार्गो फॅसिलिटीज न्हू मातश्यो इजी करूंक जाय. थोडे इम्पोर्ट एक्सपोर्ट करूंक सोदता आमचे गोंयकार, ताका लागून हें तर इजी करीत न्हू जाल्यार खुबशे आमचे गोंयकार ह्या हितून ह्या बिजनसान पार्टिसिपेट जातले. तशेंच ह्या हावजान हांवें मागलेलें की जेन्ना आमचे फ्लायट येता भायर भायरसान येता गोंयान इंडियेक आनी इंडियेकसान भायर वयता जाल्यार कोंकणीन एनावन्समेंट करचें म्हणून मदें कॉमेस केलें आनी मदें देरेपेन तें बंद जालें. थोडे एअरपोर्ट फ्लायटीचेर म्हाका आयकूंक मेळना. मात जेन्ना फ्लायट भायरसान येता इंटरनॅशनल फ्लायट्स तेतून कोंकणीन जावं मराठीन अशें उलोवंक जाय. कित्याक मराठीन आहा खूब कडेन, मात कोंकणीन हांवें आयकोंक ना अशें आहा म्हणून. आतां मदें बंद जाला, मदें मदें चालू केलें आनी बंद केलें. ते हे ही गरज आहा, हे आमचे एटलीस्ट गोंयचो आमचो कल्चर मोपा चालू आहा, मोपा चालू आहा, सीएम सांगता हे आमचें करपाक आनी मातशें स्ट्रिक्ट घेवंक जाय, कित्याक मदेंच ते बंद करता तेका लागून. बरें, thank you speaker sir. Thank you honourable MLA. Honourable CM reply. Speaker sir, हे रेजोल्युशन मॅडम दिलालो लोबो हांच्यांनी हावजा मुखाचेर हाडला आनी हावजा मुखाचेर सगळ्यांत पयल्यात पयलीं the leader of opposition by profession pilot म्हणल्या उपरांत he knows the subject very well. Okay, international travel करता आसतना आनी तो आनी दुसरो विजय, विजय इंटरनॅशनल ट्रॅवल खूब करता, तिसरो वेंदी. ओके, ह्या तिगाय जाणांनी वेगवेगळी सजेशन्स तेणी तर डायरेक्टली क्वॅट जॉयन करून बी दिता म्हणून सांगलां चालू करपा खातीर. नो डावट welcome. हांव ताजेय बी ताका एम्बेसिडर करता चालू करपाक ताका धाड. हांव तरी उलयता आनी कितें जाता जाल्यार तशें करपाक कांय हरकत ना. पूण हांव एक दोन तीन बाकी सगळें सांगच्या पयलीं एक मुद्दामून एक दोन तीन गजाली मुद्दामून मेन्शन करता. हालींच डिफेन्स मिनिस्टर आमचे गोंयांत येवन गेले आनी डिफेन्स मिनिस्टर गोंयांत आयलो तेन्ना मुद्दामून ऑन रिकॉर्ड डिफेन्स मिनिस्टर हे स्वता आसा की आमी दाबोलीम एअरपोर्ट जो आसा हो केन्नाच बंद करचे ना हें तेंच्यांनी क्लियर केलां आनी they are on record. तांच्यांनी मुद्दामून सांगलां, कारण पयलीं तांकां मुद्दामून म्हणजे हो स्टेटमेंट तेंच्यांनी कित्याक केला, तांकांय बी गोंया खातीर दाबोलीम एअरपोर्ट हो चालू उरलेलो जाय. तें चल्लां तें बी तेज्या लक्षान हाडून दिलां आमी, तेज्या लक्षान हाडून दिलां. तेज्या खातीर हें ऑलरेडी म्हणजे बंद पडचो ना हें हांव सांगता. स्पीकर सर, आमी हांव एक दोन तीन गजाली आनी एक मेन्शन करता की आमी एअरलायन इन्सेंटीव स्कीम ही ऑलरेडी आमची फायनलायज जाली आनी ताच्या खातीर 2 कोटी रुपयाचें प्रोविजनूय केलां. जेंच्यो एडिशनल आसलेल्यो फ्लायट्स ताच्या पेक्षा नवीन फ्लायट येता आसत जाल्यार एप्रॉक्सिमेटली 2 लॅक्स रुपीज आमी एडिशनली ताका एका फ्लायटा खातीर दितले. तेच्यांनी 5 फ्लायटी घेतले जाल्यार 10 लाख रुपया तांकां मेळटले. Even though they are if connecting the new route जाल्यारूय बी ताका आमी एडिशनली 2 लॅक्स रुपीज फॉर ताच्या खातीर दितले. त्या खातीर तो सांगतालो पळय न्ही कांयच जाणा म्हणून पावर्स, त्या खातीर आमचे निदान आमच्या एअरलायन इन्सेंटीव स्कीम. रणजी आयक मातशें, रणजी कुवेट एअरलायन्सा सांग. आनी ताच्या खातीर ताका फायदो आं दोन both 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 airport, both airport आमी एका एअरपोर्टाचेर करूं शकना. स्पीकर सर, इवन दो तेंचे एअरलायन फ्युएल्स जे आसा पळय न्ही ह्याच्या खातीरय बी आमी आमचो रेट कमी दवरला, 18 रुपया सुमार आसा, 15 रुपीज आहा वॅट आमी आमचो बेर करता म्हणटा तशें. रणजी सांग तांकां कुवेट एअरलायन्स. हय, वॅट जो आहा पळय न्ही दोनूय कडेन आसा तोय बी. ओके, तिसरी गजाल स्पीकर सर, आतां क्रूज टर्मिनल जे आसा पळय न्ही ते ऑलरेडी सुरू जाता आनी सगळ्यांत लागचो आसलेलो एअरपोर्ट ताच्या खातीर दाबोलीच आसा. So automatically they book their tickets from the Dabolim airport. होय बी प्लस पॉयंट आसा, त्या खातीर दाबोलीम एअरपोर्ट जो आसा हो कशाच पद्दतीन बंद जावचो ना. स्पीकर सर, हालींच फाटल्या म्हणजे फाटल्या एक 7-8 म्हयन्या पयलीं हांव आनी टुरिजम मिनिस्टर स्पेशली एविएशन मिनिस्टराक मेळून आयले आनी गोंयांतली कनेक्टिविटी वाडपा खातीर इंटरनॅशनल आनी नॅशनल ह्या दोनाय खातीर आमी प्रयत्न करीत आसा. फाटले फावटी हांव टुरिजम मिनिस्टर, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर तिगूय जाण गेल्ले. मीन वायल गोंयांत एडिशनल न्यू डॉमेस्टीक आनी इंटरनॅशनल रुट्स जे आसा, example Uzbekistan, Russia, UK, Poland ह्यो ऑलरेडी ज्यो आसा ह्यो स्टार्ट केल्ल्यो आसा. आमी एप्रिशिएट करपाक जाय. It is on the Manohar international airport. Speaker sir, fly 19 ही नवीन एअरलायन्स सुरू जाल्या which is a based in Goa. रायबंदरा तेजें ऑफीस आसा आनी which is based Mopa एअरपोर्टा वयल्यान तेंच्यांनी स्टार्ट केल्या. सो that म्हाका दिसता की ऑलमोस्ट फ्लाय 19च्या अंतर्गत वेगवेगळ्यो कनेक्टिविटी तेंच्यांनी हांगांतल्यान सुरवात केल्या आनी आतां पर्यंत 72 एअरक्राफ्ट ही फ्लाय 19ची आसा आनी नवीन उडान स्किमीच्या अंतर्गत आनीक 3 रूट ते नवे सुरू करपाचे आसा which is a plus point. आनी हें आमी स्वता गव्हर्मेंट म्हणुनूय फॉलोअप करता आनी तांकां जो जाय सपोर्ट तोय तांकां दिता which is आमच्या खातीर आमी हें सरकाराच्या वतीन सातत्यात करीत आसा. स्पीकर सर, आमी स्ट्रॅटेजीक एक्शन दोनूय एअरपोर्ट कशा पद्दतीन चलपाक जाय ताच्या खातीर in coordination with the both Mopa and Dabolim airport हाज्या खातीर तांचो टायमींग आनी हें तें सगळें एकत्र तांच्या खातीर दिता. Speaker sir, enhancement of the infrastructure, infrastructure दोनूय कडलो अशें न्ही की आमी दाबोलीचेर इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडयना आनी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाक सांगून दोनूय कडेन तांच्यांनी आतां नव्यान थंयसर huge crores of rupees they have invested in the infrastructure which is the futuristic आनीक the passengers थंयसर ते हें करपाक शकतले तितको बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर ते केला. Even though the road infrastructure has improved at a Dabolim airport, no doubt म्हणजे आमी 250 क्रोड्स जो आसा पळय न्ही हो तांच्यांनी ह्या इन्फ्रास्ट्रक्चरान एड ऑन केल्लो आसा. त्या खातीर स्पीकर सर हांव उडान स्किमीचो फायदो हो आमच्या फ्लाय 19कूय मेळटा आनी तेज्या अंतर्गत म्हणजे आतां नव्यान जाल्ल्या सिंधुदुर्ग, जळगांव, सोलापूर, अगाती ह्यो उडान स्किमीच्या अंतर्गत गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची उडान स्कीम हाजोय फायदो हो ह्या म्हणजे मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्टाच्या अंतर्गत घेता. उरलेले 3 एअरक्राफ्ट हे आनीक जॉयन जातले, नवीन सिटी जॉयन करपाच्या त्या खातीर उडान स्किमीचो फायदो हो आमकां तेज्या अंतर्गतूय बी मेळटलो. म्हणून स्पीकर सर हांव बाकीच्या डिटेलान वयच्या पेक्षा म्हणजे तशें पळोवंक वचत जाल्यार डे बाय डे म्हणजे गोंयतले ट्युरिस्टीक एट्रॅक्शन वाडत आसल्या कारणान आनी मॅक्झिमम लोक आपलो टायम सेव करपा खातीर they always travel by flight at both the airports. म्हणजे मार्च 24 टू डिसेंबर 24 जर पळयत जाल्यार 1970 फ्लायट्स ह्यो टोटल टोटल फ्लायट्स ज्यो आसा ह्यो आमकां अरायवल पॅसेंजर हे जवळपास 46,174 आनी डिपार्चर पॅसेंजर 46,525 हे बोथ the एअरपोर्टा वयल्यान हांगासर आयले. ते हो नंबर जो आसा it is good. आमी त्याच बरोबर म्हणजे आमी म्हणटा की लास्ट मायल कनेक्टिविटी मेळची म्हणून इव्ही बसीस ह्यो आमच्या मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्टा वयल्यान किंवा दाबोली एअरपोर्टा वयल्यान इव्ही बसीस सिस्टमूय सुरवात केल्या. नो डावट टॅक्सीचो प्रॉब्लेम्स होय बी आमी ऑलमोस्ट तोय बी रिजॉल्व करता आनी म्हाका सांगपा खातीर खूब बरें दिसता की आमी ज्या ज्या पद्दतीचे सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर सातत्यात हे डेवलप करीत आसा. इन फ्युचर अशा पद्दतीचो सगळो बेनिफिट्स हो नवीन पॅसेंजरांक मेळचो. इवन दो टॅक्सी हे बी आमकां खूब बऱ्या पद्दतीचें सहकार्य करतले. ओके, कुएट तुजें जें आसा पळय न्ही कॉर्डिनेशन हांव कितें आतां करता दोनूय म्हणजे फॉर the आमचे civil aviation minister the government of India आनी ट्युरिजम मिनिस्टर हांच्या बरोबर करून ताका नवीन फ्लीट करपा खातीरूय बी आमी परमिशन जे आसा ते गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडल्यान घेता. आनी हें सांगता आसतना म्हाका स्पीकर सर आज आमी airline incentives 2 crores of rupees एका वर्सा खातीर डिक्लेअर करता. It is one of the big thing for the Goa सारकेल्या ल्हान स्टेटी खातीर. म्हाका दिसता हाजो बेनिफिट्स हो मोठ्या प्रमाणात घेतले. कन्सिडरींग दीस म्हाका दिसता मॅडम दिलायलो लोबो हांच्यांनी हो इशू हावजा मुखार हाडलो, तांच्यांनी हायलायट केले बऱ्याच जाणांनी आनी Goa government is serious about this issue. Definitely in future गोंयचो ट्युरिजम वाडपा खातीर आमकां दोनूय एअरपोर्ट हे म्हत्वाचे आसा. सरकारा कडल्यान इन गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या दोनूय डिपार्टमेंटा कडेन एविएशन आनी ट्युरिजम डिपार्टमेंटा कडेन कॉर्डिनेशन सातत्यात आमचे म्हाजे ट्युरिजम मिनिस्टर, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर हे कंटिन्युअसली दवरतले आनी in future whatever the support required for this airport आनी इवन दो the aircraft हांच्या खातीर कंपनीज हांच्या खातीरूय बी दितले. चडान चड ट्युरिस्ट हे गोंयांत येवचे इंटरनॅशनल आनी नॅशनल हाच्या खातीर गोंय सरकार आपल्या परीत जायतो प्रयत्न करीत आसतले. कन्सिडरींग दीस तुमी तुमचें प्रायवेट रेजोल्युशन जें आसा हें फाटीं घेवचें ही म्हजी रिक्वेस्ट आसा. Honourable member, Honorable Minister, what Honorable Member was saying that you are aware that GMR is putting pressure to close down Dabolim Airport. So he was saying that you should see that it does not close. That's what he was saying because he walked in late. Anyhow, Honorable Member Delilah Lobo, yeah, I know. That's what he was saying, the same thing. Honorable Member Delilah Lobo, it is a pleasure to withdraw the resolution. After listening to the assurance given by the Honorable CM, I withdraw my resolution. The question is that leave be granted to withdraw the resolution. Those in favor may say ayes, and those against may noes. The ayes have it, the ayes have it, the resolution is withdrawn. Honorable Member Cruz Silva may move the resolution. Speaker, sir, the House recommends the government to revise the Goa Agricultural Tenancy Discharge of Joint Responsibility of Tenants Act and rules in order to ensure that tenants and tenant associations are accountable for ensuring that Khazan fields are maintained and that no damage to barns and Swiss gates occur. The government authorities are granted powers to ensure functioning of the agricultural and fishing rights and that tenant associations are not deprived of funds due to lack of coordination among various government departments that will function in a time-bound service delivery model. The necessary amendments to ensure transparency, time-bound discharge of responsibility, and adequate penal provision to be made into the Act, so that protection, conservation, and promotion of Khazan agriculture, which is unique ecological and cultural heritage of Goa, is achieved. And illegal conversion, landfilling, and flooding of Khazan land is prevented and action is taken against the offenders. स्पीकर सर, पयले सुवातेर देव बरो करूं म्हणटा कित्याक हें रेजोल्युशन तें डिस्कशन हांव घेयल म्हण. स्पीकर सर, हे रेजोल्युशनान म्हगे intention is to highlight the present plight of Goa's khazan farming system and to propose concrete legal and administrative reforms so that this unique heritage is protected, revived and managed in a transparent and accountable manner. Speaker sir, why khazan land matters? Speaker sir, khazan land, आमचे scholars आहे like Dr. Sangeeta Sonak and Dr. Nandakumar Kamath, तेम दाखोवन दिलां की khazan land are more than 3,500 years old. They were developed by indigenous Goans who studied land forms, tidal flows and social needs and then created thousands of hectares of cultivable land by constructing barns and sweet gates, manos, to barricade the sea and regulate water. This community designed system produced rice, vegetable, fish and salt and made village self-reliant in sheet kodi and other essentials. Under the Gaonkari and later Comunidade system, designated person maintained barns, protected mangroves and regulated fishing. Speaker sir, जेन्ना liberation आनी 1964 Tenancy Act ते shift जाले. After liberation, land reforms extended to khazans and tenancy acts were introduced, benefiting tenant farmers. In 1964, the Goa Agriculture Tenancy Act, joint discharge of duties was passed and rules notified in 1975. Management of khazan shifted from Comunidade to government recognized tenant association. As a result, hundreds of associations were formed and placed under revenue department, mainly Mamladar and deputy collectors. Initially, the system functioned, but by the 1980s, misuse, neglect, conflict increased, and the khazan system began to deteriorate. Speaker sir, a khazan land manage करपाक जायते डिपार्टमेंट, एकूय डिपार्टमेंट ते मॅनेज करना, जायते तेंचे मदें कॉर्डिनेशनूय जायना. एक डिपार्टमेंट आहा तें रेवेन्यू डिपार्टमेंट, तेंचें काम recognition and supervision of tenant association, tenancy cases and sluice gate auction. दुसरें डिपार्टमेंट आहा तें agriculture department, soil conservation division, तेंचें काम technically responsibility of protected outer bund and sluice gate seeds and mechanization. आनी एक डिपार्टमेंट आहा तें वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट, तेंचें काम flood control, protection wall, additional bund work. आनी एक डिपार्टमेंट आहा environment and climate change department, थिंगा CRZ enforcement and climate resilience in khazan and salt pan areas तेंचें काम. Speaker sir, Goa state action plan for climate change and notice केला sea level at Mormugao station is rising at 1.45 mm per year, roughly halfway a foot in a century, with Salsette, Tiswadi and Bardez most vulnerable to flooding. Khazan bunds and mangroves are now a frontline defense, yet there is no integrated system to manage them. Speaker sir, फाटली 3 वर्सां पासून हांवें जायती LQ घायलो आनी जायती म्हाका तेजे आन्सरूय मेळ्ळे, but some missing data missing आहा आनी इनकम्प्लीटूय आहा. In 1960, there was an estimate of 18,000 hectares of khazan landform. The present area under cultivation, active cultivation, is not clearly recorded. Speaker sir, LQ number 40, 7th August 2023, Talatis are not keeping paddy cultivation record in Veli and other villages. Speaker sir, LQ number 49, 26 July 2024, Revenue Department has admitted that it has no cultivation data. LQ number 59, 25 July 2025, lacks original 1970 records of tenant association in Tiswadi. Speaker sir, farmers faces rising labor cost, labor shortage and lack of suitable machineries like cage wheel tractors, transplanters, harvesters, and appropriate rice mills. Salt tolerant paddy seeds are not systematically promoted or procured, and there is no robust policy for purchase and distribution of paddy fields. This has pushed many khazan farmers out of cultivation. Speaker sir, Father of nation, Mahatma Gandhi said, nature provides for everybody's needs, not greed. Khazan system was a perfect example of this. It satisfied everybody's need. So let us see this greed has taken over Khazan management or mismanagement. Because of Swiss gate auction and saline water increase. Under the 1964 Act and 1975 rules, tenant association jointly manage fishing rights through annual Swiss gate auction. In practice, this system has developed serious distortion. Association follows inconsistent auction rules. In many cases, non-farmers, non-tenant, and even non-Goan win bids for Swiss gates. Many Manchekas are defaulters but still allowed to build elsewhere. There are repeated complaints of intentional saline water ingress, Swiss gates kept open or damaged, bunds deliberately weakened to favor prawns and fish exploitation over paddy, further discouraging cultivation. Auction remain largely cash-based, with amount sometimes crosses rupees 20 lakhs, creating scope of corruption and risk. At the same time, the government now takes 20% of auction proceeds, diverting funds away from the tenant association, which urgently needs resource for maintenance. Speaker sir, in Tiswadi Taluka, out of 41 tenant associations, Swiss gate auctions were held by all except 7 tenant associations. It is shocking to see that almost all the Swiss gates auctioned in Tiswadi are taken by persons who are not members of the tenant association, and in one case, by a person who is not even a Goan origin. How a Swiss gate of the Damda Khazan in Nivara village is given to a person named Sadiq Dodamani, the same person has taken legal gates lapses in other places as well. So, a reply maka LQ number 44, आयच्या दिसा मेळ्ळा, page 12, annexure B. Speaker sir, आतां bunds in crisis. Karamboli is a warning, एक example. Agriculture Department, the LQ number 55 shows that from 2020 to 2025, 39 bunds were repaired at a cost of rupees 112 crores and 28 bunds under repair for rupees 115 crores. Yet, critical stretch remained neglected. The Karamboli Khazan in Tiswada, used historically by farmers from Karamboli, Azosi Mandur, Nivara, Bomak, Kundai and Matkai, has seen almost complete bund collapse. About 14.57 kilometers of bund protecting 750 hectares of Khazan field are damaged or virtually vanished, keeping field submerged and uncultivable for over 25 years. Mangroves have colonized the field, making it very difficult. The spread of crocodiles now threatens livestock and potential villagers. Despite proposals and estimate tenders for poor restoration work worth about 85 crores remain at initial state with no timely execution. Speaker sir, tenancy membership and capture of association. Tenant association face a democratic deficit. Many original tenants have died. Tenancy mutation cases are slow or not even initiated. Surviving family members cultivating the fields often lack formal tenancy status and therefore no voting right in association. Managing committees are controlled by a small group who hold recognized tenancy right and sometimes collude with Manchekar in decisions that damage farming interests. In the recent rule amendment allows the membership register, but lack of awareness and misuse have led to multiple entries of all children and spouses of some families, creating new monopolies. The principle of one member per field is not being enforced. Speaker, sir, costing and GSR issue are there. All Khazan bonds estimated are currently prepared using general Goa schedule of rates, GSR 2019 and 23, not tailored to Khazan condition. Soil Conservation Division acknowledged a gap between estimate and real cost, but says GSR revision lies with PWD. Given that Khazan works involve labors in saline, waterlogged condition, and difficult material transportation, it There is a strong case for special GSR exclusively for Khazan work, including rates for traditional construction method. Speaker sir, थोडी आतां पॉझिटिव्हूय उलयता. जायत्यो विलेजीस आतां राय, Curtorim, Chinchinim, Diwas, Sanstevan, Chorao are reviving Khazan cultivation, setting good examples of community action. This island of success shows that with proper support, Khazan can again contribute to food security, biodiversity, and climate resilience. Speaker sir, आता म्हजी demand, in the resolution proposed the House to direct the government to urgently amend Goa Agriculture Tenancy, Discharge of Joint Responsibility of Tenancy Act and Rule to align policies of concern, all concerned departments. So main reforms measure, number 1, fast track tenancy cases so legal heirs of deceased tenants may obtain tenancy right without inordinate delays. Number 2, ensure transparent democratic election to tenant association, managing committee, and clear uniform rules for Swiss gate auction. Number 3, allow only tenant or duly recognized cultivator to build for Swiss gates, bar non-Goans and chronic defaulters. Number 4, introduce electronic payment for all auction transactions to curb cash-based corruption. Number 5, stop the 20% government cut from Swiss gate auction proceeds and allow association to retain fund for maintenance of barns and gate. Number 6, establish strict monitoring and strict penal action against tenant association or contractors who illegally release saline water, damage barn, or violate rules. Number 7, revise GSR to create a separate realistic rate schedule for Khazan-related works, reflecting actual labor and material cost in saline condition. Number 8, give high priority to repair of damaged barns and Swiss gate with special focus on completing devastated Khazans like Karamboli. Number 9, permit tenant association to use rupees 25,000 per Swiss gate instead of per association for minor repairs and maintenance. Number 10, obtain special fund for Khazan revival and set up Khazan Development Fund, including a reserve component of climate change adaptation. Number 11, promote modern machineries and technology adopted to Khazan soil and water, and support soil-tolerant paddy varieties and fish mill, rice mills. Number 12, create a single Khazan Development Board or authority to coordinate between revenue, agriculture, WRD, environment, fishing, and other agencies on all Khazan-related issues. Adopt special technology for carrying GSI-based mapping and monitoring of Khazan land. Speaker sir, hey demand already डिपार्टमेंटान पावलो आहे, ह्या खाजन एसोसिएशन टेनंटान दिलो आहे, आयज पासून तेंगे कोणें आयकलो ना. हे तेंगे डिमांड. सो हांव मागता आमचे सगळे मेंबर्सां लागीं सपोर्ट करचे रेजोल्युशनाक एमेंडमेंट हाडपाक, to direct the government to bring it necessary amendment, institutional reforms and finance support to protect, conserve and revive Goan Khazan system for future generation. Shri Vijay Sardesai. Speaker sir, I rise not only to strongly support this private members resolution, because this house today is not merely debating an amendment to an old law. We are deciding whether Goa's most fragile and most valuable agricultural heritage, the Khazan system, will survive or be buried under concrete, landfilling and bureaucratic neglect. Speaker sir, कायदो आसा, कायदो enact केल्लो 1964 framed through rules in 1975. It was designed to recognize a simple truth that Khazan agriculture cannot survive without collective responsibility. It placed the duty of maintaining barns, embankments, sluice gates, bridges and fisheries on tenant associations, and empowered the government to regulate, supervise and support that system through Section 42A and its rules. What we are witnessing today is a collapse of that contract. The law exists, but accountability does not. The institutions exist, but coordination does not. And the khazans exist, but increasingly only on paper, like what we have seen in the case of Birch. Speaker sir, khazans are not just agricultural fields. They are living coastal wetlands, engineered by generations of Goans, managing salt water and fresh water through sluice gates, producing rice and fish, together in a delicate ecological balance. They prevent floods, recharge groundwater, sustain biodiversity, and provide livelihoods. When a khazan is destroyed, we don't just lose a crop, we lose flood protection, food security, and cultural memory. Speaker sir, today khazans are converted, fragmented, and flooded, sometimes deliberately, sometimes through neglect. And the law states that tenants associations are responsible. But in reality, they are starved of funds, trapped between departments, and are often captured by private interest. Revenue, agriculture, fisheries, panchayats, and environment departments all have partial control, but no one has full responsibility. When something goes wrong, everybody passes the buck. This is why the resolution is important. It does not merely ask for administrative action. It calls for structural reform through the amendment of the Goa Agricultural Tenancy Act 1964 and the Goa Agriculture Tenancy Discharge of Joint Responsibility of Tenant Rules 1975. Speaker sir, I support what my colleague Engineer Cruz has said and spoken, Cruz Silva. I would like to just summarize it. He wants to make tenant associations accountable. He wants to fix delays with time-bound delivery, time-bound service delivery. He calls for ensuring full transparency. He asks for introducing real penalties for destruction and the departmental chaos, gives khazan special legal protection, and bring khazans into the digital age by using geotag, bund maps, digital sluice gate records, and verified tenant databases. Speaker sir, why this matters? These reforms will stop illegal filling and bureaucratic delay, protect farmers and fisheries, reduce floods, and ensure that khazan lands are governed transparently and responsibly as Goa's natural and cultural lifeline. Speaker said the khazan system is a proof that our ancestors knew how to live with nature, not over it. So I think we should pass this resolution not only as a formality, but as a declaration that khazan lands are not for sale, not for filling, not for destruction. It is for the future of Goa. Thank you, Speaker sir. Shri Viresh Borkar. Speaker sir, I stand to support the resolution moved by Cruz Silva. Speaker sir, ह्याच सभागृहान 2023 एक आमी रेजोल्युशन फोर्थ सेशनाक एक रेजोल्युशन पास केलें, revival protection and promotion of khazan land. आतां हे जे रेजोल्युशन आमचें आसा त्या रेजोल्युशनान हांवें पूर्णपणान जे खाजन कितें आनी खाजन कित्याक लागून प्रिजर्व करपाक जाय हें आमी सांगलें. आनी त्या रेजोल्युशन जेन्ना मांडलें तेन्ना एक उमेद आहली की कशे भशेन आमी खाजन रिवायवल हाडटले, खाजनाचे जे दुर्दैव जाल्ले आसा, कशे लोक काबार जाल्ले आसा, शेतकार सोंपलेले आसा, हेंकां कशे परत कशे रिवायव करतले त्या रेजोल्युशनान आमी मांडलेले. 18,000 हेक्टराची जमीन ही एन्शंट आमची पुर्वजांनी राखून दवरल्या आनी पुर्वजांनी बांदून काडलेली, म्हटल्यार 3,000 वर्सां 3-3.5 हजार वर्सां पयलूची ही खाजन शेती आसा. आनी ही खाजन शेती आख्ख्या आमच्या गोंयांत 8 तालुक्यांनी स्प्रेड जाल्ली आसा. हे जेन्ना आमी रेजोल्युशनान मांडलेले आनी त्या रेजोल्युशनान आमी एक डिमांड केल्लो की एक स्पेशल रिवायवल पॅकेज ही आमकां मेवची म्हणून. आनी तेन्ना मागले, म्हटल्यार 2003 वर्सां जालीं, 3 वर्सां जावन बसून आमी 5,000 कोटीची एक पॅकेज मागलेली, ती सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन घालची आनी ते डिमांड जो आसा हो बांद रिपेर करपाक, जावं स्वीस गेट रिपेर करपाक, जावं कल्वर्ट्स बांदपाक, जावं ब्रिज बांदपाक, सॉयल हें कन्जर्वेशनाक हेल्प करपाक, रिवायवल ऑफ प्लांटेशन कितें करपाक, जावं इरिगेशन सिस्टम करपाक लागून, हें सगळ्याक यूज करपाक लागून ती आमी पॅकेज मागलेली. पूण हो डबल इंजीन सरकार हांवें ते जावन कितलेशे फावटी, म्हटल्यार प्रत्येक विधानसभा अधिवेशनान आमी हेच विशय घेता, हेच विशय मांडटा आनी तो केन्नाच जायना, केन्नाच जायना. आयज आमी हांगा आसा, क्रूज बाबानूय सेम विशय घेतलेलो आसा आनी तोय थंयच आमी थंयच अटकल्या की बाबा कितें जाता, परत परत ते बुडटा, शेतां बुडटा, काबार जाता, बांद मोडलेले आसा आनी कितें आसा, हें चालूच आसा. सो ते रिवायवल पॅकेज म्हाका विचारपाचें आसा ती मेळटली काय ना, काय डबल इंजीन सोंपलें, आमी मागीर फुडलें एक इलेक्शन जावन पळोवचें पडलें कित्याक आमी तकली फोडून फोडून जाल जाम. स्पीकर सर, आमी हे 5 आमकां परत सांगलें की सेंट्रलाक पॅकेज धाडल्या म्हणून आमी रिपोर्ट्स धाडले आनी कितें धाडले तेच्या फुडें कांयच ना. आमकां म्हाका हांव एक मुवर रेजोल्युशन जेन्ना एश्युरन्स दिलें म्हाका ते रेजोल्युशनाक आनी तेन्ना म्हाका खंय ना डिपार्टमेंटाचे थ्रू जावं आनी खंयच्यान कितें तरी येवपाक जाय आसलें, कांयच येना. डिपार्टमेंटां सुशेगाद आसा, तेंचे ऑफिसर सुशेगाद आसा, तांकां कांयच पडलेलें ना. स्पीकर सर, तशेंच आमी परत आनीक डिमांड केलो एक स्पेशल, हे आमी खुबशे डिस्कशन जालें, परत आमी डिमांड केलो की हें जायना पॅकेज, एटलिस्ट तुमी एक खाजन बोर्ड म्हणून करचो, ज्या खाजन प्रोटेक्शन एंड प्रिजर्वेशन बोर्ड जो रिवायवल करपाक लागून सगळे आतां हितून कितें आसा, खूब तरेचे डिपार्टमेंट आसा, revenue department, agriculture, soil conservation department, जावं पुलिसांची गरज लागता, म्हणजे हे सगळे तरेचे डिपार्टमेंट आसा, पंचायतीक घेया, सगळ्यांक घेवन एक बोर्ड करा, जो बोर्ड आख्खे गोंयभरान ही खाजन रिवायवल कशें करतले हें आमी मागणी केली. मुखेलमंत्र्यान सांगलें हेजेर विचार करुया, कितें आसा तें पळोवया, कित्याक खार बोर्ड म्हणून महाराष्ट्रान आसा की खाजन जें तेंचें चलता तें खार बोर्डा अंतर्गत चलता. सो हेका लागून आमी तांकां मागलें की अशे तरेचें कितें तरी इम्प्लिमेंटेशन करचें, तेंवूय आजून पर्यंत कांयच जावंक ना. सो हे दोन जो इम्पॉर्टंट मुद्दे आसा हे आमी घेतले, पण ते दिश्टी पडोंक ना. आनी आयज आमी म्हणटा जे ह्या रेजोल्युशनान परत एकदां तशेंच आयकोंक येता ते म्हणजे इनलिगल कन्वर्जन चालू आसा, लँड फिलिंग चालू आसा, फ्लडींग चालू आसा खाजनान. आयज स्पीकर सर जो स्क्रॅपयार्ड हो जो सकाळी पासून उलयल्ले आसा, स्क्रॅपयार्ड खाजनान आसा ते मेरशे पासून. स्पीकर सर व्हेरी इम्पॉर्टंट हें आसा, म्हाका 2 मिनटां एक्स्ट्रा दिवची, 2 मिनटां. स्पीकर सर मेरशे हांगा खाजनान हें स्क्रॅपयार्ड आसा, आतां खाजन आमी रिवायव करपाक सोदता काय स्क्रॅपयार्डा बांदपाक सोदता? फायर लायसन्स ना म्हणून जो सकाळी उलयले, फायर लायसन्स दिवंक ना आनी आमी ओगी आसा हांगा. खाजनान तेंच्यांनी इनलिगल बांदलें, हांगा लँड कन्वर्जन केलें आनी थंय हें चालू आसा. सो अशी कितलेशे कडेन खाजनांनी स्क्रॅपयार्डां, इनलिगल एक्टिविटी ह्यो चालू आसा. Speaker sir, the Goa agriculture tenancy act हांगा स्पीकर सर कितें म्हणटा की हो पावर आमकां शेतकारांक दिता, जो टेनन्स कोण आसा तांकां पावर मेळटा. आनी हितून क्लियर कट हांव एक एप्रिशिएट करता मिनिस्टराचेर, कित्याक हांवें एक एमेंडमेंट मूव केल्लें आनी तें एमेंडमेंट तेणें आयकलें. कितें म्हणून की शेतकार जेन्ना आसा तेंचो आवय बापूय जाल्यार आज्याच्या नांवार कोणाच्या नांवार आसा, नाजाल्यार तेका जो टेंडन्सी रायट म्हणल्यार टेंडंट म्हणल्यार वोटींग मारपाक रायट ते कमिटीचो मेळचो, तें घातलें त्या टायमार मिनिस्टरान तें इम्प्लिमेंट केलें. कित्याक रायट म्हटल्यार कितें, कमिटी ज्यो आसल्यो त्यो कमिटी तांकां पावर दिनासली, तो पावर कोणा कडेन आसतालो, कमिटीचो चेअरमॅन कोण आसा तेजे कडेन, आनी तो कितें करतालो आपणाचे कोण आसा तांकांच एड करतालो. आयज तो पावर विथीन 45 डेज समज तो एड करिना नाजाल्यार ते वचोन मामलेदारा कडेन अपील करून तें करपाक मेळटा. हें खूब इम्पॉर्टंट गजाल आसली आनी ती जाली. आनी आयज खुबशे जाण हांव एप्रिशिएट करता मिनिस्टराक की तेणें तें एड केलें म्हणून, आनी आयज खूब जाण एड जाले आतां वोटर. आनी आतां जेन्ना इलेक्शन जातलें हेंचें एसोसिएशनाचें तेन्ना ते कंटेस्ट करपाक शकतले. स्पीकर सर, आनी एक हांवें आनी एक एमेंडमेंट मागलेलें गेल्या त्या विधानसभेन, हेंय खूब गरजेचें आसलें. तेका तें म्हटल्यार कितें, गांडो घालपाक. आतां गांडो म्हटल्यार कितें, हो ट्रेडिशनल मेथड हांवें मिनिस्टराकूय एक्सप्लेन केल्लें, एसेंब्लीन गेले त्या एसेंब्लीन हांवें मुवूय केल्लें, तांकां दिल्लें. तितून आमी कितें म्हणटा, गांडो म्हटल्यार कितें, 6 म्हयन्याचे पिरियड. आयज कितें जाता, मानश्यो मोडटा, मानशाची कवडां काडटा, जावं बांद मोडटा, आनीक कितें जाता, आनी एवरी टायम आमी कंप्लेनीच घालपाक उरता. हांगा शेतकार कंप्लेनी घालून घालून काबार जाले, शेतार वयता परत कंप्लेन घालता, परत मामलेदारा कडेन वयता, एसोसिएशना कडेन वयता, सगळ्यां कडेन चालू आसता. बट पर्पजली स्पीकर सर हे मोडून, स्पीकर सर व्हेरी इम्पॉर्टंट, हो इम्पॉर्टंट हें आसा, मातसो मिनिस्टरान आयकपाचो. स्पीकर सर हे मोडून उडयता आनी मोडून उडोवन स्पीकर सर कितें करता, उदक घेता, आख्खे बुडयता शेतां. आतां आमच्या नेवरा खाजन पासून बुडलेलें आसा सद्याक, म्हाजें आमचें स्वताचें शेत जें आसा तेंय बुडलां, थंय आयज मानगी येयल्या भितूर. स्पीकर सर ह्या घांडेच्या प्रोसेसान कितें म्हणटा आमी, ती मानश्यो आसा त्यो 6 म्हयन्यांक ब्लॉक करपाच्यो, 5 म्हयन्यांक ब्लॉक करपाच्यो, जानेवारी टू मे हो आमी सांगलेलें. जानेवारी आनी शेतकारांनी सगळ्यांनी रिटर्न दिल्लें, मामलेदाराक पासून रिटर्न दिल्लें की हें करचें म्हणून. थंय कमिटी मागीर कितें करता तांकां खबर. सो हांवें त्या एमेंडमेंटान कितें मागलें की समज ती शेतां बुडलेलीं आसा आनी शेतां हें जाल्लीं आसा नाल्यार हो पावर परत एकदां मामलेदाराक जावं डेप्युटी कलेक्टराक दिवचो, जें करून ते घांडोवपाक मेळटलें. हांव त्या दिसा मुखेलमंत्र्याकूय मेळलो त्या शेतकारांक घेवन, तो पावर एमेंडमेंट हाडून तुमी तो दिवचो. कित्याक कमिटी ना, कमिटी मॅच फिक्सिंग करता, एवरी टायम कमिटी मॅच fixing करता आनी ते आपणाक जाय तशें करता. सो हें जावपाक जायना. आतां खंयच्योय कमिटी आसूं, गोंयभरान कितल्योश्यो कमिटी आसा. सो हें एमेंडमेंट प्लीज हें हाडचें, जें करून आमच्या शेतकारांक सपोर्ट मेळटलो आनी हें जालें जाल्यार खूब फायदो जातलो. स्पीकर सर, आमी पळयता की जो रेवेन्यू ऑफिसर आसा, आतां मामलेदार आसूं जावं डेप्युटी कलेक्टर कोणूय आसा, तलाठी आसूं, हेंची जबाबदारी कितें जाता मामलेदाराची की तेणें येवन सायट इन्स्पेक्शन करचें. हांवें स्वता कितल्योश्यो कंप्लेनी केल्यो आमच्या नेवरा खाजन, धामणा खाजन आनी खंयच्या खाजन एक कंप्लेन करीत आसा, हांव स्वता करता. पूण ते येवन सायट इन्स्पेक्शन पासून करिना. आयज म्हाका खरेंच म्हाका येवन डेप्युटी कलेक्टराक मेळ्ळो, कलेक्टराक मेळ्ळो, हांव मिनिस्टराकूय मेळ्ळो, हांव मुखेलमंत्र्याकूय मेळ्ळो. पयर हांवें मुखेलमंत्र्याक हाडून त्या शेतकारांक मेळयले. पूण आयज हेंचे सिरियसनेस आसपाक जाय, हें सिरियसनेस आमकां मात्तूय दिसना. स्पिकर सर, हांगा ही कमिटी जेन्ना आमी फॉर्म करता आनी हे अमेंडमेंट हाडपाचें हें उलयता तेन्ना ते रेवेन्यू ऑफिसर्स कोणूय आसूं, ऑन ड्युटी कोणूय आसूं, तेंच्यांनी जबाबदारी घेवपाची गरज आसा. आनी कितें जाता स्पिकर सर, हांगा खूब फावटी ते म्हणटा, आमी ते कमिटी जे म्हणटा की आमी सॉयल कन्जर्वेशनाक रिपोर्ट धाडटा, आमकां तो डिले जाता. सॉयल कन्जर्वेशन तो टायमली दिवपाक जाय. मामलेदार म्हणटा आमी कांय एक्सपेन्सीस पास करपाक शकना, ते म्हटल्यार शेतां बुडोवन काबार. आयज आमचे शेतकार, आमच्या गांवांतले शेतकार जे आसा ते परत परत सकाळीं येता आमच्या फुड्यान, ते विचारता बाबा कितें करपाचें, ही शेतां बुडली आमची. पूण हेका लागून जो एमेंडमेंट जाय हो सामको गरजेचो एमेंडमेंट. हांव मुखेलमंत्र्या कडेन मागता, हांव त्या दिसा डिस्कशन केलें, हें एमेंडमेंट हाडा, नाजाल्यार अशीच शेतां बुडटली आनी आनी उरपाची ना. आयज आमच्या होण्यान, तुका सांगता, आमच्या होण्यान मानगें येयला, आतां मानग्याचें शेत करुया. मोण्यान, आमच्या होण्यान मानगें येयला. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक फोन मारला, मानग्याक काडपाक जाय, इतलें उदक भरलां. शेत रोवन आमच्या आमच्या खाजनाचें शेत जें आसा पळय, आमचो होणो आसा, होण्यान मानगें येयलें. म्हणजे डबक्यान मरे? हय, आतां मानगें व्हडलें मानगें आसा, कोण काम कोण कामाक पासून येवपाक रेडी ना, कित्याक मानगें आयलां. गेट ओपन दवरली म्हणून आयले ते, आख्खें उदक भरलां. तुमी आमची पंचायत निवृत्त, तुमी खूब फावटी हालींच, एक मिनट, हालींच तुमी मिटिंगे गेल्ले बीजेपीचे, तुमचे प्रचार झेडपी प्रचार आसलो पळय तेन्ना मिटिंग आयले, तुमी फाटल्यान शेत पळोवंक ना, आख्खें बुडलेलें, दर्या जाल्लो ते शेतां, ती पंचायतीच्या फाटल्यान आख्खें बुडोन आसा. सो हें सगळें बुडटा, तुमी मातशें तरी लक्ष दिया न्हू. आयज डिपार्टमेंटाचे मामलेदाराक सांगता हांव, कलेक्टराक सांगता हांव, परत परत सांगता, अरे तेजी जबाबदारी कितें तरी घेया, तुमी येवन तरी पळया कितें जालां तें. कोणूच येवपाक रेडी ना. स्पिकर सर, अशें समज जालें नाल्यार ड्युटी आयज टेनन्सी एक्टान मॅक्सिमम हें आसा, मॅक्सिमम रायट त्या रेवेन्यू ऑफिसराक आसा, आनी तो रायट समज आपणाचो यूज करिना, तो सुशेगाद रावता, नाल्यार कशें जातलें स्पिकर सर? कलेक्टराक जेन्ना सांगलें, कलेक्टर म्हणटा आपणा कडेन पावर ना. कलेक्टर म्हणटा जें हें आसा आपूण जाता तशें करतलो. ताका त्या दिसा सांगलें हांवें, स्पिकर हें आयकुपाचें, हांवें त्या दिसा सांगलें, फाल्यां समज शेतां बुडलीं ना सगळ्या शेतकारांक घेवन हांव कलेक्टराच्या भायर येवन बसतलो, हें ताका सांगलां हांवें कलेक्टराक पासून. कित्याक एवरी टायम आमी कंप्लेनी करता, लेटर करता, सगळें करता, आनी शेतकार बाबडे रोयता, तांकां लुकसाण जाता, एवरी टायम लुकसाण जाता. सो प्लीज मातशें ते कोण रोयता तांकां तरी रोवपाक दिया, हांव मागता. आनी एक मुखेलमंत्री सामको मातसो सीएमान मातशें आयकुपाचें. हय, ते खाजन बोर्ड म्हणटा पळय, तो खाजन बोर्डाचें कितें करपाक गेले ते फावटी तुमकां सांगलेलें, तुमी करता कितें म्हटलें, मागीर कांय जागमाग ना. सो मातशें खाजन बोर्डाचें करा कितें तरी, नाजाल्यार जावपाचें ना. हें आयज एश्युरन्स दिया, खाजन बोर्डाचें आनी पॅकेज कितें हाडटलें ती दिता जाल्यार दिता म्हूण सांगा, ना नाजाल्यार ना म्हूण सांगा. आमी आनी मागीर तकली फोडिना, परत आनी घालिना. देव बरें करूं. Sir, I stand by in support of the private member resolution placed by our colleague Shri Cruz Silva. Speaker sir, main मुद्दो खजाना म्हणटा तो आतां जायते उलयले, सगळे रिजन जाणाय आमी की khazan system is a old ancestral way of preserving our ecosystem. पूण फायनली हिंगा सगळे सांगोंक सोदताय की दोन वस्तू जायो, एक जाय पयशे, आनी ते पयशे म्हणटाय ते फायनान्साक आहाय, आनी फायनान्स सांबाळटा चीफ मिनिस्टर. सो चीफ मिनिस्टरान एक पयलीं एश्योरन्स दिवची की हे सप्लिमेंटरी आनी जे बजट तो घातलो तितून तूं कितले पयशे तो खजान सिस्टम जे गोंयचे आहा, जे आज विरेश उलयला, सगळे उलयले, ते कितले पयशे तूं घातलो हें सांबाळपाक. Where the concern of today's entire resolution is, it proposes the house that the house direct the government to urgently amend the Goa Agricultural Tenancy Discharge of Joint Responsibility of Tenants Act and rules, and to align the policies of all the concerned departments. So हे जावन आहा मोठे मोठे हेजे मेन हें आतां गरजेचें जावन आहा to strengthen and restore physical infrastructure with community led maintenance. हें एक इम्पॉर्टंट, कम्युनिटी इनवॉल्व करून जे कोण मेंबर आहाय थिंगा शेतकामती आहाय तांकां इनवॉल्व करून हें मुखार घालपाचें. आनी पुर्वजांनी ट्रेडिशनली जी नॉलेज आहा, एक खजान सिस्टम जे आहा तें कितकोन बांदपाचें. आम कारांबोलेचें, आमगे पुर्वज कारांबोलेचे, हांव थिंगाचो कारांबोलेचो कुमदादीचो हांव प्रेजिडेंट. सो पुर्वजांनी आमगे पुर्वज फेमस बांद बांदपाक, it is there in past history, आमकां ल्हान आसतना सांगताले. सो we traditional knowledge जायते गांवचे जाणटल्यांक आसतले, सो ती नॉलेज घेवन ती इन्सेंटिवायज करून यंग जनरेशनाक तितून घालून म्हाका दिसता हे बांद ट्रेडिशनली हे बांद बांदपाक गरजेचे. पूण फायनली हिंग जाय पयशे आनी ते पयशे आहाय चीफ मिनिस्टरा कडेन आनी ते चीफ मिनिस्टरान हे बजेटा आतां जे सप्लिमेंटरी कितें प्रपोज करता उमकी पर्संटेज खजान डेव्हलप करपाक हें तेणें आज एश्योरन्स दिवपाक जाय. Speaker sir, thank you. Shri Premen Shet. Speaker sir, I stand to support the private member resolution moved by Shri Cruz Silva. In this context, it is observed that most of the Khazan lands are found with the barren land because of deteriorated and fragile condition of bunds has eroded and slipped on the riverside and needs urgent repair in order to prevent saline water indulging in the paddy fields of Khazan land. Speaker sir, हे जे जमीन बॅरन उरपाक कारण म्हणल्यार ते बांद आनी हे बांद स्पीकर सर जे जास्त उदक घेता in intention of catching more fish हे हेजेर मॉनिटर करपाची गरज आसा स्पीकर सर. आनी हे मॉनिटर करपाक लागून ज्यो ऑथॉरिटीज आसा तेंच्यांनी टायमली जर मॉनिटर केले जाल्यार हे जे इंटेन्शन आसता जे जास्त नुस्तें धरपाक लागून तेका लागून हे उदक चड घेता भितर, तेका लागून हे बांद फुट्टात. हे मॉनिटर करपाक जी ऑथॉरिटी आहा तेंच्यांनी वेवस्थीत मॉनिटरींग करप गरजेचें आसा स्पीकर सर. आज मोस्ट ऑफ the fields म्हणजे खासान शेतां जीं आसा तितून मॅनग्रोव्स भरलेले आहा स्पीकर सर. तेका लागून एक we have to sort out this problem by forest act हाडपाक जाय आनी हे जे शेतांनी मॅनग्रोव्स भरलेले आसा हे काडपाक लागून एक एक्ट तयार करचें पडटलें. The cost of labours are very high आनी तेका लागून कम्युनिटी फार्मींग करचें अशें एक म्हजें सजेशन हांव सभागृहांत मांडपाक सोदतां. Most of the Khazan fields are very wide and open, chances of cattle entry आसता भितर, तेका लागून needs solar fencing which will protect the Khazan bund Khazan fields. ह्यो पोंयो ज्यो आसता आनी ज्या शेतान उदक जें येता त्या पोंयांनी जास्त उदक येता पूण ते शेतान वयता. बट डिसिल्टींग ऑफ these पोंयस पोंयचें डिसिल्टींग आहा हें जावपाक जाय स्पीकर सर पिरियडिकली, तेका लागून हें सजेशन मानचें. तशेंच जे शेतकार आसा तांकां शेतकारांक ह्या सीड्स दिवपाक जाय म्हणजे बी दिवपाक जाय. हे कोरगूट जे भात आसा स्पेशली आमी खाजन शेतांनी घालता हें जर आमकां आमच्या फार्मरांक आमी इजिली एवेलेबल करून दिलें विथ अ सबसिडायज प्रायस जाल्यार ते एक आमच्या खाजन शेतां राखपाक लागून आमच्या शेतकारांक बरें पडटलें. While repairing the bunds those which are notified bunds तांकां आमी फायनान्स दिवपाक लागून फुडें फुडाकार घेवपाक जाय स्पीकर सर. आनी तिसरें म्हणजे जे टॅनंट्स आहा एसोसिएशन आसता तितून लिगल हेड्सांक भितर घेवपाक लागून खूब डिफिकल्ट असो प्रोसिजर आहा तो सिम्प्लिफाय करचो इतलें सांगता speaker sir. Thank you. Shri Rodolfo Fernandes. Sir, private member resolution honourable आमचो MLA क्रूज सिल्वान हाडलेले आहा तेजेर म्हाका उलोवपाचें आहा. कितें आसा स्पीकर सर, जेन्ना कोवीड पॅन्डमीक आमच्या गोंयांत येयलें हेज्या फाटल्यान खुबश्या शेतकारांक आनी गोंयकारांक आमच्या शेताचो वालोर गमलेलो आहा आनी खुबशे जाण आमचे भाजी अवसांदे तशें तांदूळ वा वेजिटेबल बा रोवपाक लागले. जालां कितें फाटीं हांवें हे एसेंब्लीन घातलेलें की मोडलेले बांदाचेर मॅनग्रोव जाल्ले आसता तशेंच वाहांनी उदकाचो वाव जो पास जाता थिंगा ते आतां बांद बांदतलो जाल्यार ते मॅनग्रोवक लागून ते बांद बांदूंक मेळना. तेका लागून हांवें मागलेलें की परमिशन बा कितें तरी करचें सोल्युशन काडचें म्हणून हे मॅनग्रोव मोडलेल्या बांदाचेर आनी वाहांनी जे आहा ते काडपाक. तेका लागून हें हांव मागता आनी एक फावट की गव्हर्मेंटा कडेन तें मातशें एक्शन घेवचें. तशेंच कितें जाता खुबशे शेतकाराची आमची शेतां पिड्यार जाल्ली आहा, आमचे काजन लँड पिड्यार जाल्ली आहा. जेन्ना हायवे वयता एका शेतांतल्यान तेन्ना कितें आसता कंपल्सरी शेतकार कमिटी टेनिस एसोसिएशन कोमितादी कॉन्फिडन्सान घेवंक जाय. कितें आसता आदीं पळय बांदलेले रस्ते तेन्ना थिंगा कॉन्फिडन्सान घेयनासतना बांदले आनी जे आदले फोरे वाव आसले एग्जिस्टींग कॉन्ट्रॅक्टर जे वता जेन्ना हायवे बांदता तेन्ना ते तुका पेपराचेर ड्रॉइंग काडटा अमक्या डिस्टन्साक एक कलवट तेज्या फुड्यान एक कलवट अशें करून ते कलवट बांदता. मात ती रियलिटी पळयना, उंच्यान देंवती आहा, उंच्यान चडटी आहा, उंच्यान आदलो भाव आसलो ते पळयना, ते भाव पळय चॉकअप जाता आनी मागीर ते शेतांनी उदीक धरून उरता आनी मॅनग्रोव जाता आनी सगळीं शेतां ही पिड्यार जाता. ताका लागून गोवोरमेंटान हितून चडान चड इंट्रस्ट घेवंक जावो. हांव thank you म्हणटा आमच्या ऑनरेबल सीएमाक, कित्याक आमचो बऱ्यान बरो व्हडलो कालवट आमचो ह्या हायवेक कितली शेतां आमची पिड्यार जाताली, उदीक कुसतालें, उदीक धरून उरलेलें आनी सारकी बॉम्बे जे बेंड्रा वास येता तसो वास आमचो येवपाचो. तो बऱ्यांतलें बरें व्हडलें काम तेंणी आमचें केलेलें आहा. तशें आमचे ऑनरेबल आमचो डब्ल्यूआरटी मिनिस्टरांनी आमकां खूब हेल्प केला म्हाका बांद बांदपाक. तशेंच म्हाका सांताक्रूज मानशेचेर उलोवपाचें आहा. सांताक्रूज मान्योस 2 पाट मोडली, एक पाट तेणें पळय पावणी हाडली, पावणी हाडटात 15 दिसांनी मानस पडली, मानस पडून फाटीक लागून ती बांदून घेतली आनी थोड्या दिसांनी पोत्ती मोडली, आतां फाटीं पोत्ती बांदून घेतली. आतां वयल्यान लेटर केलें, 4 लेटरी केलेली आहे मामलादाराक. आतां हे लेटर केल्ली ताका त्या मानशेकाराक दिना म्हणून ती माणूस. आतां हे पार्ट आयकला की ताकाच पत्ती दिल्या म्हणून नार हाडल्या दुसऱ्याच्या मात काडटा तो. मात अशें तर जायत जाल्यार आमच्या गांवांत आमच्या शेतकाऱ्यांक त्रास जातले. आमचे लोक जे भाजी रोयताले ते खुबशे जाण हे पाट तेंची भाजी पिड्या जाल्ली आहा आनी अशें जावंक उपकारना. मातशें मिनिस्टरान हेजेर एक्शन घेवचें आनी हे आमचे प्रॉब्लम सॉल्व करचे. Thank you sir. तसोच म्हाका एक पुंडीर बांद बांदपाचो आहा. पुंडीर म्हाजो टेंडर जालोलो आहा आनी हे मानशेक लागून म्हाका ती उदीक येता आनी तो म्हाका तो पुंडीर बांदी बांदूंक मेळना. Thank you. Honorable Speaker, I rise to support the motion moved by Cruz de Silva. The Agricultural Tenancy Act, this discharge of joint responsible tenancy rules was framed way back. Now decades have passed, and we have already surpassed those days where there were landlords and there were tenants. Today now the tenants have become the deemed owners, and many have taken over the lands under 18K. Now what has happened is, the tenants also now, many of the tenants have died. Now their children, some of them are cultivating, some are not cultivating. And therefore the problem is becoming to have a tenants association. In my place, tenants association, they're not having a tenants association. So one part is inheritance to make them members, because some have gone abroad, some are not cultivating, some are not interested, but there are 5 children, but only one is here. The Mamladar does not, unless you have everybody being brought. Second is, there are others who are cultivating the field for the original owner or the tenant, but he is not registered as a tenant. So now he keeps cultivating. He's also got all his benefits, but he gets nothing legally. So I believe that this amendment is required, as what Mr. Cruz Silva has suggested, and also Viresh Borkar has made all the good suggestions. But I believe that if we need to keep this alive, because the Khazan lands otherwise are getting wasted, and the bunds have to be repaired from time to time. So if that the government undertakes that working of the bunds for repairs, it goes to soil conservation. Soil conservation finally takes years. By the time the fields are inundated with salt water, and then they become saline, and it's very difficult. Even the wells are being polluted. So my respectful submission is that this rules, act and the rules have to be revisited, and I think that if that is done, it will be good for agriculture. Shri Nilesh Cabral. Speaker sir, I stand to actually support and not support the resolution, because Speaker sir, in one side he says, in order to ensure that tenants in the tenants association are accountable for ensuring that Khazan fields are maintained and no damage to bunds and sluice gates occur. This was always the system before 1961. They were responsible for the entire system and they used to maintain the bunds. He also says in the same resolution that the association should not be deprived funds due to lack of coordination among various departments. So he is asking government also to give money to maintain them. So what is the resolution, Speaker sir? Speaker sir, if the resolution says that they should be given the whole powers, including putting fish and everything and decided by themselves, it's a very good resolution because that will help them. But he is asking also to government to give them money to maintain that. So I don't know what he means in the resolution, but I would support if he splits the resolution and saying that they should be responsible for the entire thing and they should be told to repair the bund and everything on their own. And if they fail to maintain this bund, then the government should take over the land. Thank you, Speaker sir. Shri Alemo. Speaker sir, I rise to speak in support of this private member's resolution moved by Bab Cruz Silva. And this is just not about only agricultural law. This is about protecting Goa's land, आमचे न्हंयो, livelihood and the future of गोंयकार आनी गोंय. आतां हे खाजन लँड पड म्हणटा, they are just not ordinary fields. जायते जाण उलयले आनीक this is part of a living system. आनी ह्या सिस्टमांत आमचे पुर्वज इतले वर्सां जालीं, 100 वर्सां जालीं रावते. म्हाका खबर आसना तूं कारांबोली तुगे हे बी शापाय बी एनजीके थिंग आसलें. Speaker sir, if we lose them, we lose a part of Goa forever. आनीक when we look ह्या खजानाचेर रायस, नुस्त्या, सुंगटां, कोकनट, टॉडी हेजें प्रोडक्शन. आनीक आज आमच्या शेतकारांक, नुस्तेकारांक खूब खूब आदार जाता. टॉडी टॅपर्स, आमचे डिफरंट डिफरंट विलेज कम्युनिटीज. बारीकशें जरी तर चोयल्यार हें सिस्टम जे इतलीं वर्सां जालीं, it has worked without damaging nature. इतलें पोरणें system. But what nature could not destroy, आज निग्लेक्ट आनी मिसमॅनेजमेंट हें डिस्ट्रॉय करता. Speaker sir, salinity ingress is one of the main reasons for destroying this farm fields. शेतकार न्हू. आज स्पीकर सर, गोंयचे खजान are becoming more and more saline because J sluice gate आहाय, बांदाचें इतलें काम आसा आनी they are not maintain. आनी तेन्ना आमचें फिश ब्रिडींगूय बंद जाता, स्टॉप जाता. शेतकार शेत अबेंडन कोताय. आनी you can see this in Mandovi, Zuari, Chapora, Riversal. आनी हे शेतकाराचो हितून गुन्यांव ना, गुन्यांव सरकाराचो सिस्टम फेलियर आहा. स्पीकर सर, आज जे टेनंट असोसिएशन पळय आहा, निलेश काब्राल सांगता ते भाशेन, they have to be strong and they have to be accountable. आनीक today let's be honest, speaker sir, responsibility tenant association is unclear. कित्याक सारकें टायम लायन ना, सारके पेनल्टीज नाय, सारकें मॉनिटरींग ना. आनीक जोरीतोर tenant association also manage and be legally responsible. They have to be given a responsibility की हे बांद मेंटेन करपाक, स्लूस गेट मेंटेन करपाक, डॅमेज प्रिवेंटीव डॅमेज करपाक. एट the same time म्हाका दिसता as politicians also we should protect, we should it should be protected from political pressure. हेंकां पयशे टायमान दिवपाक, टॅक्निकल सपोर्ट दिवपाक हें सरकाराचें कर्तव्य जाता. आज when I say empowerment without accountability, this is this has failed. आनीक accountability without support, this will also fail. आज सरकाराचे डिपार्टमेंट जरी तर चोयल्यार, most of them seem to be working in different directions. After very long, I think we have an agriculture minister who is also the chief minister. Very rarely we see agriculture, someone who prefers agriculture. Speaker sir, I think Vijay had it also. This is the biggest problem on the ground today. On the ground, agriculture department जे खाती आहा एक सांगता, WRD दुसरें सांगता, फिशरीज डिपार्टमेंट तिसरें सांगता, पंचायत चवथें सांगता. सो जे फायल आहाय ते मूव जायत आहाय. म्हाका याद जाता पयले ओरोस जेन्ना आमी उलयताले डिमांड्साचेर, त्या वेळार विरेशान एक बील हाडलें आनी त्याच पद्दतीन हिंगा खूब खूब उलयलें, हें सपोर्ट अमके 450-500 कोटी रुपया जाय आसले. आनी he explain 5,000. Because today these funds are delayed. No one takes the responsibilities because meanwhile khazans are destroyed. आनीक म्हाका दिसता एक time bound service delivery is correct, this demand is right, एक क्लियर रिस्पॉन्सिबिलिटी. आनीक एकामेकाचें घालप, एग्रीकल्चरान काण रेवेन्यू, रेवेन्यून काण WRD, हें बंद जावपाक जाय. स्पीकर सर, इलिगल कन्वर्जन्स जे आज गोंयांत जाता आनी लँड फिलींग हेजेर परमनंट फूल स्टॉप जावपाक जाय. कित्याक जे हे khazans are being deliberately destroyed, बांद are being damaged आनी स्लूस गेट पळय आहाय, they are blocked. शेतांत they are all the fields are flooded with salt. Speaker sir, आनी त्या वेळार मागीर ते ती जमीन is declared unfit, मागीर कन्वर्जन फॉलोज. This is nothing but ignorance and this is intentional destruction. Speaker sir, म्हाका दिसता जो कायदो आहा, the कायदो must punish this illegal land filling. We have to punish the damage to bunds. We have to reverse illegal conversions. Otherwise, एक जाण एक हे खजान लँड जे पळय आमगे एक पुर्वजा दायज पळय आहा, हें डिस्ट्रॉय जाता. म्हाका दिसता आज we should not give any, no political interference, no special treatment, recommendation based from a politician. It should be, there should be no pressure on officials. But because if we allow, if we do this, and we need to understand also one main subject, ki river nationalization jenna zale, this is also a threat to this Kazan. Ani jenna हांवें उलयता स्पीकर सर, आज जे खजान, आमचे बांद, आमचे sluice gate, they are part of a river system. It's part of one ecosystem. आनी if rivers are controlled today without राज्याचे oversight, community consent, जरी तर सरकाराचो तितून आधार ना, आनी जेन्ना ड्रेजिंग जातलें, जे जेटीज आहाय, जे मरिनाज आहाय, जे नेविगेशन वर्क आहाय, this will damage the bunds आनी this will basically increase the salinity. Speaker sir, speaker sir, शेतकार जावं नुस्तेकार सगळे साफर जातले. आज आमचे न्हंयो जे नॅशनलायज जाल्ल्यो, these rivers belong to the local communities because it was Goenkars that maintained these rivers for several years. They maintained and they protected, and it was protected by local communities for so many centuries. Because aaj Gram Sabhas all across the state opposed the nationalization, and one former chief minister also opposed it. But because aaj maka dista, jenna, whenever you are saying that there is any work on the rivers, the state government control, एक expert scrutiny, त्याच पद्धतीन consent of local communities. Jenna, we cannot take rivers to be taken away from the people who created them. आज because जे आमचे नुस्तेकाराचे right आसा, खजान health are also linked. कित्याक when this sluice gates fail, the fish breeding stops, traditional fishing collapses. So, Speaker sir, when I support this resolution, I believe that the Chief Minister needs to fix responsibility, coordination department बडे improve जावपाक जाय. आमचे खजान जरी तर आमी राखतले, आमचे फिशिंग रायट जरी तर आमी डिफेंड करतले, हे इलिगल कन्वर्जन जे पड जाता हें पयलें बंद जावपाक जाय. It's a major thing. We have to preserve Goa's heritage. Speaker sir, Kazan at the end I would say are not just land, they are our history, they are our food security, and they are our culture. Thank you, Speaker sir. Honorable Minister. Speaker sir, I stand to reply to the resolution moved by Honorable Member Sri Cruz de Silva. Speaker sir, with a view to strengthening and streamlining the functioning of tenant association and reinforcing accountability in respect of maintenance and protection of Kazan lands, the government has already notified the Goa Agriculture Tenancy Rules 2024, which supplemented and reinforced the existing statutory framework. Rule 6 of the Goa Agriculture Tenancy Rules 1975 mandates that the managing committee of the Tenants Association shall take all necessary steps to for the upkeep, maintenance, and repair of bunds and sluice gates, including closure of breaches, execution of repair works, and regulation, maintenance and leasing of fishing rights associated with sluice gate. The rules further place responsibility on both the Tenants Association as well as its managing committee to ensure protection and maintenance of bunds and sluice gate. The existing rules provide for transparency, clear delineation of responsibility, and time-bound discharge of duties for the effective conservation and protection of Kazan land. Whenever proposals are submitted by the concerned tenants association from the respective talukas may seek directions for repairs of bunds and sluice gate. The concerned Mamlatdar forwards such proposals to the Executive Engineers, Soil Conservation Division, Tonka, Karanzale, for inspection and preparation of estimates under the 50% subsidy scheme. In cases where there is a paucity of funds with the managing committee of the Tenants Association, the Mamlatdar of the concerned taluka is empowered to issue directions for undertaking repair works of bunds and sluice gate under the government tender scheme, wherein 90% of the cost is borne by the government and 10% by the Tenants Association. Such works are executed through the Soil Conservation Agriculture Department following due procedure. To ensure timely processing of matters and to avoid delays on account of interdepartmental coordination, a circular has been issued by the Revenue Department directing that where an tenant association is required to obtain approvals or counter signature of the Mamlatdar for withdrawal of an amount exceeding rupees 25,000 per month. Such proposals should be processed and decided within a period of 10 days from the date of receipt of the request. Further, as per Rules 8, 20% of the income accrued from the lease of the fishing rights in the sluice gate is required to be deposited in the government treasury. A clarified by circular, the said amount is to be utilized exclusively for the maintenance of sluice gates and for other allied works required to be undertaken for the benefit of the concerned tenant association. The rules also provide for penal consequences. If any office bearer of the managing committee is proved to be involved in misappropriation of funds, such office bearer is disqualified from contesting further elections, and the misappropriated amount along with fine is recoverable personally from the concerned office bearer. In addition, the government has enacted the Goa Restriction on Transfer of Agricultural Land Act 2023 and the rules framed thereunder to impose restrictions on the transfer of land presently under paddy cultivation, thereby protecting agricultural land and Kazan farming. Further amendment has been made to Section 32 of the Goa Land Revenue Code to ensure that land categorized as agriculture under the said act is not permitted to be converted. Thus, the existing statutory provisions, as amended from time to time, adequately addresses issues relating to accountability, transparency, maintenance and protection of bund and sluice gate, safeguarding of agriculture and fishing rights, and prevention of damage or illegal activities. However, the government shall continue to take all necessary steps to ensure effective enforcement of the existing provision. The Revenue Department has made several amendments to strengthen tenancy laws and impose protection and improve protection for tenants. Let me highlight a few. Speaker, sir, since the last time I have taken the charge as Revenue Minister, I have received many suggestions from honorable MLAs from ruling as well as opposition, and also the complaints related to the repair and maintenance of sluice gates, misappropriation of funds and non-updation of tenant list. Taking cognizance of the same, I have amended the Goa Agriculture Tenancy Rules and issued circulars from time to time to cater to the above problems with objective of strengthening the effective functioning of tenants association. These measures were specifically aimed at ensuring proper maintenance and safeguarding of Kazan land, including the protection and upkeep of sluice gate and bunds, which are critical for the preservation of these ecologically sensitive areas. Key amendments. In the year 2024, the Goa Agriculture Tenancy Discharge of Joint Responsibility of Tenants Amendment Rules were notified. A proviso has been inserted in Rule 6, disqualifying any member committee office bearer, managing committee office bearer, from contesting further elections if found guilty of misappropriation. An additional proviso empowers the Mamlatdar to impose a fine upon such office bearers as established through inquiry. Previously, no such provisions existed. The provision aims to ensure transparency, accountability, and financial discipline in managing committee, deterring misappropriation through strict penalties and disqualification from further for future elections. To ensure annual updation of Form 3, list of voters of Tenants Association, Sub-Rule 5A has been inserted, which assigns responsibility to the managing committee's attorney. A detailed time-bound procedure has been laid down, and provision for appeal to the Mamlatdar has also been included to ensure transparency and fairness. The objective of this provision is to ensure transparent, accurate, and timely annual updation of Form 3, preventing disputes and supporting fair functioning and elections of tenants association responsible for protecting Khazan lands and bunds. As per the amendment provisions, all payments exceeding rupees 500 shall be made by check, up from the previous limit of rupees 50. This is done to promote transparency and financial accountability. An amendment has been made to Rule 7, as per which for withdrawals up to rupees 25,000, Mamlatdar's signature or prior approval is not required, allowing tenants association to meet routine and urgent expenses without delay. For amounts exceeding rupees 25,000, a circular dated 7/1/2026 directs the Mamlatdar to decide within 10 days, and if no decision is taken within this period, the withdrawal is deemed approved. The objective is to balance financial oversight with operational flexibility, ensuring timely access to funds while preventing delays through a clear approval mechanism. A provision has been made requiring that entire auction amount shall be deposited with the tenants association prior to the execution of the agreement. Previously, the amount was paid in 4 installments, which often led to defaults and after the first installment. The objective of this provision is to ensure timely and full realization of auction proceeds by the tenants association, prevent default and revenue leakage from installment-based payment, and strengthen financial discipline and liquidity prior to execution of the agreement. As per the amendment provisions, the managing committee shall carry an urgent repair and maintenance of rupees 25,000 within 24 hours under intimation to the Soil Conservation Division and Mamlatdar. The Director of Agriculture may execute work up to rupees 1 lakh through the division and up to rupees 2 lakhs with prior approval of the Development Commissioner. This measure aims to ensure that the concerned authorities can respond promptly and effectively to urgent repair and maintenance needs to be increasing the financial limit, thereby preventing damage to Khazan land and associated infrastructure due to procedural delay. Rule 8 has been amended, as per which 20% of the income from the lease of fishing rights in sluice gate must be deposited in the government treasury, and as clarified by circular dated 7/1/2025, the amount shall be used exclusively for maintenance the sluice gate and allied works for the benefit of the tenants association. Under Section 26 of the Goa Agriculture Tenancy Act, the government's contribution for strengthening repair and maintenance of bund in Khazan lands has been increased from 50% to 90%, reducing the financial burdens on tenants association and ensuring timely protection of these ecologically sensitive land. Overall, these measures reflect the government's continuing commitment to addressing the challenges faced by tenants association and to strengthening mechanism for the protection of these vital agricultural and ecological resources. Any further suggestions from honorable members will be examined and incorporated, provided they serve to reinforce the existing rules and regulations. I would like to inform this august house that the Honorable Chief Minister has just taken a decision that he will constitute the Khazan board, where the senior scale officer will be appointed along with Talati to monitor and oversee the Khazan land. And Gando amendment will be getting up in the next assembly session. That Gando, what he said about this. I hope you didn't misunderstand something else. In view, Gando, Gando. Yeah, member, you wanted to say something? You wanted to say something? Yeah. Speaker sir, आतां तें सांगलें अमेंडमेंट केलें तें इम्प्लिमेंट जालें. इम्प्लिमेंट जाता. इम्प्लिमेंट जालें जाल्यार एक लेटर कित्याक वता टेनंट? मिनिस्टर, एकूच मिनिट. एसोसिएशन टेनंट. एक मिनिट, एक मिनिट. मिनिस्टर, एकूच मिनिट, 5 मिनटां उलयता. आमच्या रेव्हेन्यू मिनिस्टरान रायटली आनी खूब बऱ्या पद्दतीन एक्सप्लेन केलां. हितून सिंपल 24 वर्साच्या उपरांत पयले फावटी एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्टा खातीर आमी अमेंडमेंट हाडलो आनी तेजे रुल्स केले. It is in 2024 आत्तां केल्या. म्हणजे ताका करून ऑलमोस्ट फक्त आतां एक वर्स जालें. तूं जें म्हणटा पळय न्ही, आजुनूय हो मामलेदारांक बरोचसो विशय जो हो समजना. हे गजाल तितकीच खरी आहा. म्हणून तूं म्हणटा तशें ते कितें करपाचें पळय मामलेदार न्ही तेजेर बर्डन जाला. म्हणून रेव्हेन्यू मिनिस्टरान नॅक्स्ट तुका सांगलें पळय न्ही, खाजन बोर्ड करप हेंच फायदेशीर, कारण 18 ते 20 हजार हॅक्टर ही खाजन शेती आसा आनी खाजन शेती जर सर्वायव करतले आसत जाल्यार this is a right time. म्हणजे हेज्या उपरांत आनीक जर हें आमी सर्वायव करिना जाल्यार ती जावची ना. मागीर तेजेर अशाच पद्दतीन सगळीं खाजनां जी आहा पळय न्हू, ही सगळीं खाजनां बुडयतले, सगळीं खाजनां वयतली. म्हणून म्हणजे कन्सिडरींग तुवें बरें रेजोल्युशन मांडलां, बट तें थोडेशें मिक्स आसा. निलेशान रायटली सांगलां की तें थोडें, आयज सांगता हांव तुका, तुवें वाचलां सगळें, बट तितूर एक तितूर आमकां बऱ्योचश्यो गजाली ज्यो आहा पळय न्ही त्यो चेंजीसूय करच्यो पडटल्यो. त्या खातीर म्हणजे मिनिस्टरान सांगता आसतना तुका Honorable Chief Minister. Under Rule 16, I would like to move the motions extend the duration of sitting of the House 1.5 hour. The question is that the duration of the sitting of the House be extended by 1.5 hour. Those in favor may say aye. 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 Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 1.5 hour. हितूर आमी 50%ची सबसिडी 90%चेरूय हाडली आनी 10% तेंच्यांनी दिवपाचें केलें. आतां कशें जाता, हाची ऑर्डर मामलेदार दिता, एक्झिक्युशन एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचें सॉयल कन्जर्वेशन डिपार्टमेंट करता, झेडयूय करिना. ओके, हांगासर ह्यो ज्यो पावर्स आहा पळय न्ही, ह्यो परत सगळ्यो चुकलेल्यो आहा म्हणटा तश्यो. थर्ड थिंग्स, हितूर पयले फावटी म्हणजे आमी मामलेदाराक पावरूय दिल्या पयशे मोडपाची 25,000, पूण तो पयशे कशे मोडटलो, कितें मोडटलो ताका तें सारकें खबर ना. म्हणून एकंदर हांव तुमच्यो सगळ्यांच्यो भावना कन्सिडर करून हांव एक सांगता की नक्कीच आमी फुडल्या एसेंब्ली पयलीं म्हणजे विदीन 2 म्हयन्या पयलीं, हांव आत्तां म्हज्या रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटा कडेन उलयलां, हाजेर एक मेजर रिफॉर्म करचो पडटलो. It is not minor. म्हणजे खरोखरूच हें हांव आत्तां म्हणटा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन होल शिफ्ट करप काय कितें, being putting as a senior scale revenue officer घालून आनी हेजे होल एज सच म्हणजे आमकां शेत जर करूंक जाय आसत जाल्यार हे शिफ्ट करपूय योग्य ठरतलें. आनी ताकाच लागून आमी खाजन बोर्ड करप आनी तेज्या उपरांत म्हणजे हाजेर सगळ्यो. आनी एक गजाल म्हत्वाची सांगपाक विसरला फक्त मिनिस्टर, आमी Goa restriction of the transfer of the agriculture land act 2023 हाडला. तुमी हातूर म्हणटाले थंय खंय तरी बाबा टावन अँड कंट्री प्लॅनिंगान परत तेजेर डायरेक्टूच जर बदललें जाल्यार कितें जातलें, बट आमी एक्ट हाडल्या उपरांत सुद्दां जर बदललो जाल्यार ताका रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटांतल्यान सनद मेळची ना, एनओसी हाडपाक जाय ताका. आतां हाज्या पयलीं कोणी बदलला तेजी गजाल वेगळी, हेज्या पयलीं स्पीकर सर. सर एक मिनिट, थंय थंय खाजनां खंयची ही मॅप्ड आहात, ऑलरेडी मॅप्ड आहा, म्हणून ऑन that basis तूं म्हणटा 18,000 हेक्टर. बरोबर. सो आतां त्याच खाजनाचेर आज सकाळीं हांवें कितें सांगलां, 8 लाख स्क्वेअर मिटर बागान ती खाजन, पूण खाजन म्हूण दाखयना, कांयच दाखयना, आनी ताजेर मागीर सबसिक्वंटली ओडीपीन कलरूय मारला, मागीर कितें जाता ताजें? आयक, आमी ताका एक म्हणजे आमच्या डिपार्टमेंटा कडल्यान ताका पयलीं म्हणजे एनओसी मेळना आमच्या डिपार्टमेंटा. ना ना, हांव म्हणटा तें सगळें सनद मेळची ना, पयलीं जर घेतल्या सनद घेतल्या, सनद मेळची ना, सनद घेवना. अरे घेवंक शकता न्ही, ताणें 8 लाख स्क्वेअर मिटर तो ओगीच कलर मारपा ना, should be cancelled. हय, give me that assurance न्ही. आयक, हांव परत एकदां सांगता, रिजनल प्लॅन 2021चेर काय हें तुजें दाखोवंक ना, दाखयला ना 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 2021 ना, थंय ओडीपी केल्या मागीर ती पार्ट दाखयली. अरे बाबा, इन आरपोरा बागा एक ब्रॉट ओडीपी नो. No no, I am talking about that in that ना इन that तेन्ना जी तेन्ना जी आहा हे तुजे 16 केल्ली ती आहा, म्हजे पयलीं आहा ती. बर्ज आहा न्हू, स्पीकर सर, इन स्पीकर सर, हांव हेजेर कन्फर्म सांगता की आनी एक चीफ मिनिस्टराक एकूच सांगू, तूं म्हणटा आतां खाजन बोर्ड करचो काय एग्रीकल्चरा कडेन सिनियर खाजन बोर्ड करून एक मिनिट, हांव मंत्री आसतना एक मिनिट बाबूश, 2018 माधव केळकर जेन्ना हो आशिल्लो डायरेक्टर एग्रीकल्चर तेन्ना एक कॉम्प्रिहेन्सीव आमी पॉलिसी केल्ली. पॉलिसी कशी आशिल्ली की आमी म्हणटाले आमी डायरेक्ट आतां शेती जर रिवायव करतले, not only about बांद, शेती रिवायव करतले जाल्यार आमी 20 रुपया per square metre for a period of 3 years or 60 रुपया पर स्क्वेअर मिटर लमसम हो आमी शेतकऱ्याक दितात टू रिवायव. हे खंय मया बियांचे लोक आयिल्ले जे 500 हेक्टर पयल्या वर्सा आमी अशें टार्गेट दवरिल्लें. आनीक एक society to be formed under the societies registration act 1860 आनी सगळे मेंबर तांकां मेंबर करप म्हणून. हाजें एक कॉम्प्रिहेन्सीव डॉक्युमेंट आहा, तुका हांव वॉट्सॅप करता पळय तो. That was a internal thing of the agriculture department. हांगा इशू कितें जाता, इशू आहा मल्टी डिपार्टमेंटल कोऑर्डिनेशन, तें जायना आनी मागीर तें टप्प पडटा. नाही म्हणून म्हटलं आनी तुजे नवे मामलेदार आहा तांकां हें कांयच म्हणून सांगलें हांवें, खाजन कळत ना हो खबर विशय, ना. तांकां हो विशय कळत ना. ताच्या खातीर खाजन बोर्ड घालून जर हेजेर सिनियर स्केल ऑफिसर जर कोणी घातलो आसत जाल्यार ताका थोडो विशय समजतलो. आनी एक्झॅक्टली रायट, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन येवपाक जाय तें आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान हें रिवायव करपाक जाय. कारण 20,000 हेक्टर, 18 ते 20,000 हेक्टरा पैकी निदान 10,000 हेक्टर तरी जी आहा पळय शेती प्रिजर्व उरतली आनी ती लागपाक लागतली. ना कितें आहा की शेती रिवायव करून पयशे मेळना, शेती काबार करून नुस्तें इनग्रेस करून पयशे जोडटा ते, तांकां शेती करपाचीच ना, तांकां ते फोडूंकूच जाय. ना, मुखेलमंत्र्यान जे डिसिजन घेतला आनी रेव्हेन्यू मिनिस्टरान हें सारकें आसा म्हाजे हिसपान. आनी हो डिमांड आमी गेले ते फावटूय केल्लो. म्हाका मुखेलमंत्र्यान एश्युरन्स दिल्लें की खाजन बोर्ड करता, आमी एप्रिशिएट करता. कित्याक बोर्ड जावपाची गरज आसा, कित्याक खुबशे डिपार्टमेंट डिफरंट डिपार्टमेंट आसा, ते प्रत्येक डिपार्टमेंट एक एक करता. आनी दुसरें म्हटल्यार जे बोर्डान हें करता तेन्ना आमचे शेतकार म्हटल्यार जे जे वाठारांतले हें आसा तेंकांय त्या बोर्डान घालचे, कित्याक तेंकां खुबशे नॉलेज आसता. बाकीचे मेंबर आसतलेच पण ते मेंबर शेतकार तेंकां मेंबर ते बोर्डान घालचे. आनी एक जे आसा जो घांडो घालपाचो प्रोसेस आसा तो एमेंडमेंट मातसो आयज एश्युरन्स दिल्लो आसा, सो तोय बेगानच्या बेगान जावचो. म्हाका दिसता तुमी हितून बसून घालूंक मेळटा, कॅबिनेटान ताणें जो सांगला अमेंडमेंट, ताणें जो सांगला हांव तो म्हज्या लिगल डिपार्टमेंटा कडेन आनी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक स्टडी करूंक लायता. ताणें जो कितें प्रपोजल दिला तोय बी आमी स्टडी करता. We are coming up with the खाजन board for the coming session 2 म्हयन्याच्या भितर. हे सगळ्या इंट्रस्टान ताणें विड्रॉ करचें ना. आनी आनी फॉर्म्युलेट एक मिनट, फॉर्म्युलेट जेन्ना करता, जेन्ना खाजन बोर्ड फॉर्म्युलेट करता, एक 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 आमची एडवायस आसली, फॉर्म्युलेट जेन्ना खाजन बोर्ड करता तेज्या पयलू हांव मागता की सगळे जे खाजन एरियाज आसा थंय थंय पंचायतीन वचोन तेंचे इनपुट्स घेवपाचे, जे करून ते इनपुट्स घेतल्यार तुमकांय बरें पडटलें. आनी माननीय पयलूचो आमचो मिनिस्टर रवी नायक बाब तेणेन एग्रीकल्चर पॉलिसी केल्ली तेन्नाय तेणेन अशेच इनपुट्स घेतलेले. सो हे मातशे इनपुट्स घेवचे आनी म्हाका दिसता बेगानच्या बेगान ते बोर्ड इम्प्लिमेंटेशन करचें. Thank you. ठीक आहे सर, आमी नक्की तेंच्यांनी दिल्लेली सजेशन्स ही कन्सिडर करता. तांच्यांनी हे जे resolution in the interest of खाजन बोर्ड हे तेंच्यांनी फाटीं घेवचें. Honorable member, is it your pleasure to withdraw your resolution? GSR change जातलो आतां तुमी एस्टिमेट केला, तुमचे एस्टिमेट सॉयल कन्जर्वेशन एस्टिमेटा प्रमाणे 2 लाख एस्टिमेट, एक्चुअल कॉस्ट जाता 5 लाख. सो PWD GSR कोणता येना, सो हो सेपरेट GSR जावपाक जाय. हो सेपरेट हेका ह्या कामाक सेपरेट GSR आसपाक जाय. Regarding, because that we have got nothing to do. No, no, cross talk. Honorable member, so let them only to address the chair. Speak. Because so with the expenditure per association 25,000 per month dole. Right. सोकट्याक. Okay. आता कोणांचे असोसिएशन आहे धाकटी आहे ताका एकूच स्विस गेट आसता. आता न्यूरा आहा ताका 10 स्विस गेट आहे, 25,000 per month जाता. Depends on what is the expenditure they need to do. As per sluice gate कर न्हू. एकदा एकदा बोर्ड केलो काय ना ताचेर आमी डिसायड करूया बाबू. कळ्ळो म्हाका ते स्लूस गेट प्रमाणे एज पर GSR rate आतां कॉस्टिंग वाडल्या आनी पयलूचे कॉस्टिंगेर अजून पर्यंत पयलूचे कॉस्टिंगेर दिता. सो ते कितें करता, आमचे कडेन पयशे ना म्हणटा आनी ते कामूच करिना. हांव तुका आतां एकदा जर आमी बोर्ड करून घेतलो न्ही तेन्ना आमी 90% पयशे आमी स्पेंड करपाक पळय न्ही रे, तर डेफिनेटली तेजेर कंट्रोल घेवन ते करूया. हय, आतां कितें आसा तो GSR आतां शॉर्ट हेका हें आसा पळय, तो GSR rate आसा पळय ती वाडोवन दिवची. ते तुमकां टायम लागपाचो ना. म्हाका दिसता Honorable member, multiple departments. Is it a pleasure to withdraw your resolution? So, CM assurance दिलता प्रमाणे I withdraw. The question is that leave be granted to withdraw the resolution. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it, the resolution is withdrawn. Shri Yuri Alemao may move the resolution. अस्मिताय दीस जालो मरे, अस्मिताय दीस आयज केलो मरे आमी. अजून 3 वरां आहाय. म्हणल्यार अस्मिताय दीस जालो मरे, केलो मरे. पळय लोया मैदाना करपा जालो थिंग हांव पयलीं. फुडले फावटी लोया मैदानाचेर कर. Because sir, on the फुडले फावटी अस्मिताय दीस auspicious and historic day. केलो केलो केलो, आतां तेणी विड्रॉ करपा जाय तें. मडगांव करपा मागलो हांवें लेटर पत्र बरयलें. मडगांव कितें जालां तें अधिवेशन आसलें म्हणून मडगांव दवरला, फुडले फावटी करुया. बरें आमा स्टार्ट करून दी, हांव उलयता मागीर. Speaker sir, speaker sir, let me just start. Can bring opinion poll resolution हें कशें सेशन कशें करप, तूं डेट हें करप न्ही ती. Opinion poll is a important day न्ही. It is like the birth of our state मरे, बर्थडे मरे तो स्टेटीचो. त्या दिसा तुमी सेशन दवरतात, प्रायवेट मेंबर डे दवरता. हांवें लोहिया मैदान बूक केल्लें तुमची कातर भाजी करपाक, पूण तूं सोडटलो कसो आतां अजून मेरेन वचूंक मेळना. Shri Yoli Alemao. Speaker sir, on the auspicious and historic day when Goa commemorates the 1967 Goa status referendum, popularly known as Goa Opinion Poll, this House expresses concern over the attempts of the state and the activities of the non-state actors which threaten the special uniqueness of Goan communities as manifested in peaceful living, tolerance, harmony, liberal attitudes, and mutual respect and mutual trust. Speaker sir, this House takes a note that Goa's identity, Asmitai, lies in restrained and non-intimidating state authority with zero tolerance for private policing. Further, the identity of our land is rooted in its natural environment, rivers, hills, forest, and wildlife. This House resolves that the government and the state authorities take serious note of the threats to our Asmitai and arrest the erosion of the values which describe Goa, Goenkars, and the naturally gifted environment which describe the land. I मुख्यमंत्री गेलो. आयकपा न्ही. स्पीकर सर, आयज 16 जानेवारी आनीक पयले सुवातेर जनमत कौलाची सगळ्यांक तुमकां परबीं. आनीक स्पीकर सर, मुखेलमंत्री बाब हिंगा ना. सुरवातेक म्हाका दिसता ह्या सरकारान नोट करपाक जाय की देशाचे आमचे पयले प्रधानमंत्री of independent India Pandit Nehruji was firm and stood firm. जेन्ना वेळ आयिल्लो आमचें माणकुलें गोंय सांबाळपाक, आमची डेस्टिनी चार्ट करपाक, त्या वेळार it started with him. Speaker sir, at that time he did not look at political numbers of Goa in the Lok Sabha. आनीक ऑपोजिशन आशिल्ले फ्रॉम महाराष्ट्र, ऑपोजिशन आशिल्ले फ्रॉम कर्नाटका, ऑपोजिशन आशिल्ले फ्रॉम त्या वेळाचे सरकार जे गोंयांत आशिल्ले. सगळ्यांक गोंय एक कॉलनी जावपाक जाय आशिल्ली म्हणून ऑपोजिशनय आशिल्लें. पूण Pandit Nehruji stood tall, stood firm. आनीक it was Pandit Nehruji at that time, Speaker sir, who left it to the people of Goa. Anik, probably the first opinion poll and the only referendum in independent India. Speaker sir, it was Nehru who said, and I quote, "It is the right of Goa to stay as a separate entity in the Union of India and add to the richness of India," unquote. Speaker sir, आता मुख्यमंत्री हावजान ना आयकत आसतलो. सकाळ फंक्शन जालें ह्याच सभागृहांत. आमी हांवें एक प्रायवेट मेंबर्स रेजोल्युशन मांडलेलें की हेजें स्टेट फंक्शन जावपाक जाय म्हणून. त्या वेळार सगल्यांनी मान्य केलें. हे प्रायवेट मेंबर्स रेजोल्युशन पास जालें. पूण गेले त्या वर्साक ह्याच दिसाक म्हाका दिसता एक अपमान जालो. सेलिब्रेशनूच जावंक ना. आयच्या वर्साक एक नवी सुरवात जालेली आसा. आमी मागलेले की हें फंक्शन मडगांवच्या जो आमच्या लोहिया मैदान हिंगा सेलिब्रेट जावपाक जाय. मुखेलमंत्रीन आतां सांगलां की तें फंक्शन मडगांवच्या गांवांत येता त्या वर्सा सेलिब्रेट जातलें. There is a start. Speaker sir, it was the Iron Lady and the Iron Lady Prime Minister, Mrs. Indira Gandhi ji, who respected this commitment. And opinion poll was during her tenure as Prime Minister. Speaker sir, opinion थोडेशे म्हणटा काँग्रेसीन कितें केलां काय म्हणून. Speaker sir, opinion poll was a gift from the Indian National Congress to Goa. From the sapling, Congress was instrumental to grant full statehood to the state of Goa. It was the Congress who introduced Konkani in the 8th schedule of our constitution. ह्याच दिसाक आमी सगल्यांनी दोतोर जाक सिकेर, शाबूबाब देसाय, उल्हास बुयांव, चंद्रकांत बाब केणी, रवींद्र केळेकर, रवीबाब नायक, जेन्ना हें रेजोल्युशन हांवें मूव केल्लें तो उबो रावन तो उलयल्लो. आज तो आमचे मदें ना, पूण ह्या मनशांनी आनी जायते आमचे गोंयकारांनी एक हिस्टॉरीक ओपिनियन पोल आनी ह्या पोलाक मत मारून गोंय जें महाराष्ट्रान मर्ज जावपाक जाय नाका म्हणून जेन्ना वोटींग जालें, गोंयकारांनी आमकां आमची आयडेंटिटी जाय म्हणून सांबाळून दवरलेली आसा. स्पीकर सर, आज आमचें कर्तव्य जाता एज लेजिस्लेटर्स की आमचें गोंय सांबाळपाक, प्रिजर्व करपाक आनी आमची अस्मिताय, we need to foster it through proper governance and through proper laws. आनी हें रेजोल्युशन कित्याक गरजेचें ह्या दिसाक? स्पीकर सर, हें रेजोल्युशन जरी तर आमी चोयलें, it is rooted to our history, to our इतिहास, टू आमची आयडेंटिटी आनीक आमची जबाबदारी, आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी. ह्या दिसाक 1967त जेन्ना ओपिनियन पोल जालो, स्पीकर सर, आमी एज इलेक्टेड मेंबर्सांनी चिंतपाक जाय, नियाळ करपाक जाय. We should reflect on what was chosen to be protected at that time. Our way of life, गोंयकारपण. आनी आज जे हांव म्हणटा is not a political resolution, it is a civilizational reminder की आमची अस्मिताय, Speaker sir, is much more than our culture, than our festivals. गोंयची अस्मिताय फक्त आमची लँग्वेज न्हू, आमचे फूड न्हू, नॉर are festivals. गोंयची अस्मिताय जेन्ना आमचे लोक एकवटान पिसफुली को एक्झिस्ट जाता, आमचे मदें टॉलरन्स आसता, आमचे मदें एकमुखाक रेस्पेद आसता आनी आमचे मदें एक ट्रस्ट आसता. आनी हे व्हॅल्यू जे ओपिनियन पोलाक लिंक जालेले आसा, हे value did not happen by accident. Speaker sir, they were shaped how the state governed its people. आमची आयडेंटिटी आनी nature of the state of power, गोंयची आयडेंटिटी जेन्ना आमी उलयता, this has always been linked to restrain आनी नॉन इंटिमिडेटींग अथॉरिटी. ही आमची हिस्ट्री, हो आमचो इतिहास. कायदे आशिल्ले पूण कायदे प्रेडिक्टेबल आशिल्ले, कायदे सारके आशिल्ले, दे वर ह्युमन. आनी लोक जो गोंयचो आशिल्लो हे कायदे मांडटाले, कित्याक तांकां सिस्टमाचेर एक ट्रस्ट आशिल्लो, not because they feared it. Speaker sir, म्हाका दिसता आज this house should clearly state की जे प्रायव्हेट पुलिसींग आज गोंयांत चलता, there is no place for this in Goa. Non state actor began enforcing the order. जेन्ना हें जाता स्पीकर सर, आमची आयडेंटिटी, आमची अस्मिताय, this begins to erode. आनीक फक्त एक लॉफूल, एक accountable state can protect our social harmony. आज स्पीकर सर, आमचे पर्यावरण is core to Goa's identity. गोंयचे दोंगोर, गोंयची कोस्टलायन, गोंयच्यो न्हंयो, these are not resources alone, they are part of who we are. Speaker sir, आनीक आमकां आमचे एनवायरमेंटाक जेन्ना आमी डॅमेज करता, हें फक्त एक इकोलॉजिकल लॉस न्हू, आमचे कल्चराचेर, आमचे सिविलायझेशनाचे हे लॉस. आज न्हंयो पोल्यूट जालेले आसा, दोंगोर कापता, हेजेर आमची अस्मिताय उरची ना. स्पीकर सर, जी इरोजन आज जाता, this erosion happens quietly. आनीक आमची आयडेंटिटी जी पळय आहा, this is not destroyed overnight. ही इरोड केन्ना जाता स्पीकर सर? जेन्ना authority specially in the state he excessive जाता, लॉज जे कायदे आहा ते सिलेक्टिवली जेन्ना अप्लाय करता, speaker sir, community feel unheard. आनी हें resolution is to arrest this erosion early. सरकारान जे रिफ्लेक्ट करपाक जाय गोंयचे व्हॅल्यू. आनी जेन्ना आमी म्हणटा अबाउट गव्हर्नन्स, स्ट्रॉंग आसपाक जाय. आनी स्ट्रॉंग गव्हर्नन्स म्हणजे is not harsh governance. गोंयचे strength has always been low conflict आनी हाय इंट्रस्ट. स्पीकर सर, आज सरकाराची रिस्पॉन्सिबिलिटी आनी अथॉरिटीची रिस्पॉन्सिबिलिटी की जे पॉलिसीज आसा, जे एनफोर्समेंट आसा आनी development must be aligned with आमची सोशल हार्मनी, आमची एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन, आमचे कम्युनिटीक रेस्पेद. आनी जेन्ना हांव हे रेजोल्युशनाचेर उलयता, दीस रेजोल्युशन स्पीकर सर हे एक प्रिवेंटीव. प्रिवेंटीव कित्याक म्हणटा? कित्याक it Warns, it guides आनी आमकां रिमायंड करता स्पीकर सर की आमच्या राज्यांत कोर्स करेक्ट करपाक जाय before the damage is irreversible. आमच्या सगळ्याची जबाबदारी आसता. 1967 लोकांनी आपलो फुडार चूज करपाचो त्या वेळार मुखार सरलेले आनी हे resolution is to honour that choice. आनी गोंय, आमचें गोंय उरपाक जाय where nature is respected, people live without fear. हें खरेंच आमची अस्मिताय. स्पीकर सर, अस्मिताय हाचो अर्थ कितें? अस्मिताय म्हणल्यार फक्त एक भावना न्हय. आमचे दोंगोर आमची अस्मिताय, आमची फॉरेस्ट आमची अस्मिताय, आमचे लँड आमची अस्मिताय, आमचे म्हादय आमची अस्मिताय, the hills, springs, wild life ही आमची अस्मिताय. आनी अस्मिताय is the language on our lips. जी भाशा आमी आमच्या ओठार जी नाचता. स्पीकर सर, शांती, एकचार आनी भावचार आनी लिबरल गोंयकार म्हणून आमी फामाद. आनी म्हाका दिसता हो एक खूब खूब इम्पॉर्टंट भाग जेन्ना आमी आमच्या अस्मितायेचेर उलयता. आज ज्या पद्दतीन आमचे एनवायरमेंट डिस्ट्रॉय जाता, आज ज्या पद्दतीन रिवर पल्यूट जाता, आज ज्या पद्दतीन पर्यावरणाचे अत्याचार जाता, speaker sir, we need to protect, we need to preserve our अस्मिताय. म्हणजे protect all this rich wealth which made our मानकुलें गोंय. We need to provide protection against land transfer, against conversion, against change of use. Completely disallow hill cutting. जे ज्या पद्दतीन दोंगर कापता, एक नवी सुरवात जावपाक जाय. स्पीकर सर, गोंयची कॅरिंग कपॅसिटी डिफायन जावपाक जाय. आज इतलेंच म्हणून स्पीकर सर, म्हाका दिसता जें आमचें खरें गोंयकारपण हें प्रोटेक्ट करपाक स्पीकर सर आमी सरकारा लागीं मागता, मुखेल मंत्री लागीं मागता. आज एक बरो दीस, ह्या दिसाक आमकां एक अश्योरन्स दिवपाक जाय की आमचे जे हार्मफूल एनवायरमेंटाक आसा, जे पर्यावरणा विरुद्ध जाता, जे डिस्ट्रक्शन गोंयांत चलता, हें सगळें बंद करतलो म्हणून आमकां मुखेलमंत्रीन आश्वासन दिचें. Thank you speaker sir. माननीय आमदार विरेश बोरकार, मातशें एक शॉर्ट करा. खूब स्पीकर सर, आयज ओपिनियन पोल डे दिसा हें जें resolution honourable opposition leader Yuri आलेमावन move केल्लें आसा, आमी ताका सपोर्ट करपाक लागून उबे रावल्ले आसा. पयलू म्हटल्यार सगल्यांक ओपिनियन पोलाची अस्मिताय दिसाची परबी. आमी पळयता की गोंयांत जो ओपिनियन पोल डे जालो आनी ह्या अस्मिताय दिसाक लागून आयज आमकां गोंयकार म्हणून एक हक्कान आनी गर्वान उलोवपाक मेळटा, ह्या सभागृहान रावपाक मेळटा आनी ह्या सभागृहान गोंयचे विशय जे आसा ते मांडपाक मेळटा. आमकां याद येता त्या अस्मिताय दिसा जे गोंयकार भायर सरले आमचें गोंय प्रोटेक्ट करपाक, आमचें गोंय राखपाक लागून, जे गोंयकार फुडें सरले गोंयची जी अस्मिताय आसा ही फुडल्या पिळगेक दवरपाक लागून आनी कशें आमी जगपाचें आनी कशें आमी हें गोंय फुडें व्हरपाचें हें सांगून तेंच्यांनी अस्मिताय दिसा भायर सरून एक निर्णय घेतलो की गोंया खातीर दवरुया. जो कायदे जावं पॉलिसीज ज्यो करपाक जाय, जावं एक्शन कितें घेवपाक जाय, ह्या अस्मिताय दिसाक लागून आमी हें सगळें करपाक शकता. आनी आयज हो अस्मिताय दीस येयल्लो आसा, आमकां खूब अभिमान भोगता की इतिहासान हो दीस एक स्वर्ण पन्न्यान बरयल्लो आसा. आनी ह्या दिसा गोंयकारांनी डिसिजन घेतलें की गोंयचें जें युनीक आयडेंटिटी आसा, गोंयचो युनीक कल्चर आसा, जावं गोंयची युनीक हेरिटेज जी आसा, गोंयचो फ्युचर जो आसा तो राखून दवरपाक आमची फुडले पिळगेक हें गोंय आनी गोंय कशें आसा तें राखून दवरपाचो तो डिसिजन घेवन हो अस्मिताय दिसा आमकां निर्णय दिलो. अस्मिताय दिसाचो ती तारीख आसा ही फक्त कॅलेंडरान आसा अशें न्हू, ही आमच्या काळजान आसा. ह्या गोंयकाराच्या काळजान ही तारीख जी आसा ती भितर सरलेली आसा. आनी जो सेल्फ रिस्पेक्ट गोंयकाराचो राखून दवरिलो की गोंयकार आनी गोंय हे ह्या अस्मिताय दिसाक लागून राखून उरलें. आमी रिप्रेजेंट करता ह्या गोंयचे मातयेक, ह्या गोंयच्या भासाक जी कोंकणी भास आमची आसा, ह्या गोंयचो कल्चराक, ह्या गोंयचो जो कॉम्युनल हार्मनी, आमी सगळ्या धर्माचे एकजूट रावन, सगळे कास्टाचे एकजूट रावन गोंय आनी गोंयकार म्हणून मनयता. जावं ह्या ट्रेडिशन जो युनीक आमचो ट्रेडिशन आसा, डिफरंट तरेचो आमचो ट्रेडिशन जो युनीक आख्ख्या जगान खंयच ना तसलो ट्रेडिशन आमी मनयता. आमी कशें जगपाचें, कशें रावपाचें हें डिफरंट तरेन आमकां दिसून येता. आमच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी, आमच्या शहरांनी हें सगळें आमकां ह्या अस्मिताय दिसाक लागून मनोवपाक आनी तें फुडें व्हरपाक मेवलें. स्पिकर सर, आमी सगळ्या गोंयकारांनी प्रूव केलें की आयडेंटिटी फक्त आमचेर थोपूंक शकना. जे आयज अशें चालू आसा की आयडेंटिटी कोणूय येतले, मायग्रंट इन्फ्लक्स जातलो आनी गोंयकार डिसबस जातले. हे गोंयकारांनी प्रूव केलें की आमी सगळे एकटे रावतले, आमी युनायटेड रावन ही आयडेंटिटी आमचेर थोपूंक शकना हें डिसायड केलें आनी अस्मिताय दिसा वोटींग केली. आमी आमचें गोंय हें प्रोटेक्ट करपाक वोटींग केली. आमी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतली आनी ती रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन आयज आमकां हें गोंय गोंय म्हणून दिसलें. जेन्ना आमी पळयता अस्मिताय दिसा की गोंयाचेर आनी गोंयच्या अस्मितायेचेर एक प्रचंड प्रमाणाचो प्रेशर येयल्लो आसा. प्रेशर कितें? तो प्रेशर म्हटल्यार आयज कोल हँडलिंग चालू केल्ली आसा, आयज लँड यूज चेंज चालू केल्लो आसा, लँड कन्वर्जन चालू केल्लें आसा, डिस्ट्रक्शन एनवायरमेंटाचें डिस्ट्रक्शन चालू केल्लें आसा, सागरमाला प्रोजेक्ट हाडलेलो आसा, डबल ट्रॅकिंगाचो प्रोजेक्ट येयल्ले आसा. आयज न्हंयो पळयता तुमी, न्हंयो ज्यो पल्यूट केल्ल्यो आसा, तुमी पळयता की आमच्या म्हादय सारकी येदी व्हडली आमचे जिवनदायिनी ही डायवर्ट करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. सो हे सगळे आनी कितल्योश्यो ज्यो गोंयकारांक हिताक घेयनासतना पॉलिसीज हाडटा, ज्यो गोंयकारांक सायडीक मारून पॉलिसीज हाडटा आनी गोंयकारांचो हित जो लायवलीहूड आसा तो राखून दवरपा साडून तांकां भायर मारपाचो हो प्रयत्न करता. सो हे आयज आमच्या गोंयचेर येयल्लें आसा. स्पिकर सर, आमी पळयता की डेव्हलपमेंट हें जाय, मात कसलें डेव्हलपमेंट जाय? आयज आमकां जाय की सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट केल्लें. हांगा कितें जाता की डिस्ट्रक्टीव डेव्हलपमेंट जें हाडटा आनी आमची अस्मिताय, आमची आयडेंटिटी आसा ती आयडेंटिटी काबार करपाचो प्रयत्न करता. आमी पळयता की भायरसून कितलेशे जाण येता आनी ते आपली भास हाडून आमचेर घालपाक सोदता, आपले जे तेंचो कल्चर आसा, तेंचो हेरिटेज आसा तो हाडून आमचेर ठोकपाक सोदता. आमी प्रत्येक वेळा म्हणटा की आमकां जाय ते आमची संस्कृती राखून दवरपाक, आमकां जाय तो आमचो कल्चर राखून दवरपाक, मात हें आयज खंय ना खंय चेंज जायत आसा. आयज तुमी पळया की जुगाराचो कल्चर जो कसिनो कल्चर गोंयांत हाडलो आनी तो तसोच फुडें वचत आसा, तेका कोण थांबपाचो येना. सो हो कल्चर आमचो केन्नाच नासलो. आमचो कल्चर जो आसा तो गांवांनी आसा, आमचो कल्चर धालाच्या मांडार आसा, आमचो कल्चर जो आसा तो कुणबीच्या हितून आसा, कुणबी नाचान आसा. सो हे सगळे कल्चर हेरिटेज जो आसा हो प्रोटेक्ट करपाचो आमचें नेतृत्व आसा. स्पिकर सर, आमचो जो कर्तव्य आसा, आमी हांगा सभागृहान आसा, आमचो कल्चर आसा की ही इकोसिस्टम हो एनवायरमेंट आमी राखून दवरपाक जाय, जो आमच्या पुर्वजांनी आमकां राखून दवरिल्लो आसा आनी हो फुडें आमकां व्हरपाक जाय. स्पिकर सर, आमी पळयता की नवें कमिटमेंट घेवन आमकां फुडें वयचें पडटलें. आयज कितें जाल्लें आसा, आयज कमिटमेंट अशें जाल्लें आसा की लँड डिलींग जावं रियल इस्टेट लॉबी ह्या कोण माफिया लॉबी येयल्ली आसा तेंकां लागून हें कमिटमेंट जाल्लें आसा. हें कमिटमेंट चेंज करपाचो प्रयत्न करपाक जाय आनी आमकां जाय की फियरलेसली म्हटल्यार भियानासतना आमी फुडें वचोन हेंकां फेस करपाक. कित्याक आयज समज आयज भियाले नाल्यार परत तेंच जातलें की जे आयडेंटिटी क्रायसीस त्या टायमार आसली की आयडेंटिटी राखपाक लागून सगळे भायर सरलेले, आयज पासून सेम प्रेशर जो आसा तो गोंयकारांचेर येयल्लो आसा. स्पिकर सर, हांव मागता गोंयकारां कडेन की एकटे जावचें पडटलें, आयज आमकां फायट दिवपाक लागून युनायटेड रावचें पडटलें. हें गोंय राखपाक आयज खंयचोच भेदभाव सोडून, सगळे भेदभाव सोडून आमी अस्मिताय राखपाक, हें आमचें फ्युचर जनरेशन राखपाक लागून आमकां झूज दिवचें पडटलें. आमी समज आयज झूज दिना नाजाल्यार हेंच चालू उरतलें आनी गोंय जें आसा तें परिवर्तन जावन गोंयचें सर्वनाश जातलें. सो हें जावपाक जायना म्हणून म्हाका दिसता सगळ्यांनी उठचें पडटलें. स्पीकर सर, एक हांव तरणाट्यांक आमच्या उलो मारता की तरणाट्यांनी आयज जागे जाया. जे आमच्या सुटके झुजाऱ्यांनी जो लढो त्या टायमार दिलो, ज्या सुटके झुजाऱ्यांनी आवाज गोंयाक लागून केलो आनी गोंय राखपाक लागून केलो, तोच आयज आवाज आमकां आयज तरणाट्यांक फुडें हाडून करचो पडटलो. हें गोंय समज आमकां गोंय म्हणून दवरपाक जाय आनी गोंय हें गोंयकारांक लागून उरपाक जाय. नाजाल्यार म्हाका दिसता जे सॅक्रिफायस जे तेंच्यांनी सॅक्रिफायस केल्ले आसा, ह्या सॅक्रिफायस दवरून आमी फुडें हातभार लावचो पडटलो आनी हें झूज ह्या मायभूंयक आमच्या राखपाक लागून हें झूज झुजचें पडटलें. स्पीकर सर, एक सांगपाक सोदता की अस्मिताय हो आमचो फक्त स्लोगन न्हू, हो आमचें काळीज आनी हें काळीज घेवन आमी फुडें वचपाक जाय. आमी काळजान हे अस्मिताय दीस दवरपाक जाय आनी हे फुडें वचपाक जाय. स्पीकर सर, आमची माती, आमचे भास, आमची अस्मिताय आनी आमचें गोंय हें राखुया आनी हें फुडल्या पिळगेक दवरुया. हांव ह्या सभागृहान सगळ्यां कडेन मागता की ही अस्मिताय जी आसा, ही आयडेंटिटी गोंयची आसा, ही प्रोटेक्ट करुया, ही आमची जबाबदारी आसा. जय गोंय, जय भारत. माननीय सदस्य वेंजी वेगस. स्पीकर सर, हांव उबो रावलां आमगे ऑपोजिशन लिडर बाब युरी आलेमो आगे अस्मिताय दिसाक हें जें प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन पास केलां ताका सपोर्ट करपाक. स्पीकर सर, आज ह्या दिसाक ओपिनियन पोल डे जाल्लो आनी ओपिनियन पोल डेयाचे ही अस्मिताय जी आहा आमगेली, आम गोंयकार म्हूण आयज गोंयकार उरले. अस्मिताय म्हणल्यार एक identity speaker sir, I amness, self respect, pride in one's existence, culture, distinctiveness and or collective self awareness. Who we are speaker sir, आमी कोण, आमी कोण आहले, आमगे पुर्वज कोण आहले, आमी आतां कितें आहाय आनी आमी मुखार कितें जावपाक पावतले. स्पीकर सर, आमगे पुर्वजान हें सगळें राखून दवरलें. स्पीकर सर, आमगे जे पुर्वजान जी अस्मिताय आहा ते रिस्पेक्टफुली दवरले, डिसिप्लीन आहले, कल्चर आहले, ते केन्नाय शेत पुरयना आहले, शेतां आहा थिंगा आपल्यागे घर बांदना आहले, दोंगर कातून आहले, न्हंय आहाय त्यो साल्वार करताले, जे तोणी आहाय ते साल्वार करताले. पूण आयज जे ते पुर्वज करताले ते आयज दिसाक आमी जायते आत भायर सोडलो आहा. स्पीकर सर, अस्मिताय म्हणचे आज आमगे जे दोंगर आम कातोताय जाल्यार आम आमगे अस्मिताय काबार कोताय, आमगे जर जर शेतां फिलींग कोताय जाल्यार अस्मिताय आम काबार कोताय. आमगे जे कुमदाद सिस्टम जे पुर्वजांनी राखोवन दवरल्या, कुमदाद सिस्टम एक कम्युनिटी लिवींग, एकचारान रावप, गांवची जमीन आहा ती सगळ्यान एकठांय जावन रोवप, पीक जी आहा ती वांटप, तें डिस्ट्रिब्युशन सिस्टम आज हो सिस्टम आम काबार केल्लो. स्पीकर सर, आम म्हणूंक सोदताय की आम सिविलायज जाले, पूण सिविलायज जावन रान आहा थिंग शार कोन्न, दोंगर आहाय थिंग घर बांदून आनी जे सँड ड्युन्स आहाय ते ओल्ड ओल्ड मशीन घालून कातरून कसलें सिविलायजेशन. स्पीकर सर, हें एक फोटिंगपणाचें जिवीत आज आमी हें भितर सरले आहाय. आनी कित्याक भितर सरोंक पावले, कित्याक कायदे गवर्नन्स जे आहा जे हुंय काय घुसपलोलो आहा आनी हुंय काय चुकलो आहा. हें जें आमी हिपोक्रसी, हिपोक्रेट्स एश म्हूण आज हो संवसार आनी हे गवर्नन्स दाखोवपाक सोदताय आनी आम अस्मिताय नांव घेवन आज म्हणूंक सोदताय this is our culture. ना स्पीकर सर, आमगे कल्चरान केन्ना सांगलो ना की सँड ड्युन्स कातोराय, व्हड व्हड रूंद 10-10 मिटर रस्त कोराय बिचीर वचपाक, आमगे हे अस्मिताये ना. स्पीकर सर, अस्मिताये ना. स्पीकर सर, की शेतां आहा ती कन्वर्ट कोराय आनी तितून दुर्ग बांदाय, हें अस्मिताये ना. स्पीकर सर, हें आमी आज अस्मितायेंतल्यान आज आम लोकांक आज एक फॉल्स सेन्स ऑफ दिखावो आम दाखोवपाक सोदताय. आमगे लँग्वेज, आमगे माती, आमगे कल्चर, आमगे जेवण हें सगळें आमकां आज कित्याक दिसती पडलां, कित्याक आमगे पुर्वजांनी हें दवरलो. स्पीकर सर, आम जरी तरी तेंच जेवण, तीच माती, तेच दोंगर हें जर तर आम आमगे फुडले पिळगे खातीर दवरपाक पावनाय जाल्यार तेंकां हें दिसती पडपाना. आज जरी आमगे कांडां म्हणटाय ती जरी तर आज आमकां दिसती पडटाय कित्याक ते स्पिसीज दवरलो आहाय. पूण जरी तरी आमी कांडां आमगे जायते बटरफ्लाय येताले धाकटेशे येलो कलर ल्हान आसतना ते आज दिसती पडनाय. स्पीकर सर, कित्याक दिसती पडनाय, कित्याक एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन जायत गेल्ल्या. म्हादय डायवर्ट जाता. स्पीकर सर, म्हादय डायवर्ट जावन जें डिस्ट्रक्शन जातलें, हारे उदक भितर येवन तेजी आमगे लँड, आमगे अस्मिताय काबार जायत रावतली स्पीकर सर. आज सगळे उलयलो आहाय, पूण आज गरज आहा जे आमगे यूथ आहाय, जे आमगे भुरगे आहाय, ते भुरग्यांनी जाण जावपा जाय की अस्मिताय म्हणलें कल्चरूच न्हू, अस्मिताय म्हणलें दोंगोर कातोताय जाल्यार तुम उलोवपा जाय, तुम राखणदार जावपा जाय. आज आमगे गोंयच लोक युथाक एक उलो, तुम जाय गोंयचो राखणदार, आनी तुम कितकोन जातले गोंयचो राखणदार? तुम गोंयचो राखणदार जातले जेन्ना ही कन्वर्ट केलो भाटां, तितू कोण इल्लिगली जो तो शेत पुरयता, जे दोंगर कोणूय कातयता, जे सँड ड्यून्स कोणूय कातयता, जे शेतां कोण दुरीग बांदता, जे न्हूय पुरयता, जेन्ना जेन्ना येवस जाता आनी जे सामान्य मनीस जो आम आदमी जो यूथ आमगेलो हें पळयता आनी तो आवाज जे उठायता तेन्ना आमगे अस्मिताय आम राखोवंक पावतले आनी एश कोन आमी मुखार आमगेले राखणदार जावन अस्मिताय आमी राखोन फुडले पिळगे खातीर आमी वचपाचें स्पीकर सर. ही बरें आज हें रेजोल्युशन काडलें आहा, बरें दिसा काडलें आहा. आम सगल्यांनी एकठांय जावन एक न्याय विचारान हेजे न्याय कायदे काडून हो सपोर्ट करता म्हूण आनी आमगे अस्मिताय साल्वा करपा जाय म्हूण आनी सांबाळटले म्हूण आमी सांगता speaker sir. Thank you. Shri Carlos Pereira. Honorable Speaker, I rise to support the resolution moved by Yuri Alemao on this opinion poll day, which is a very important day. First, my hearty congratulations on this special day. On this historic day, Honorable Speaker, you are aware that it's because of this day that opinion poll, we managed to keep Goa as a unique place, as separate and not being merged as part of Maharashtra. And therefore, we stand here in this assembly, and that is how we have a voice which we can speak and we can put forward our grievances and take our state forward. It is one thing which we must remember, that Goa is unique. And if Goa is unique, it is because we live as brothers and sisters together. And this is something unique about Goa's identity. This identity is sought to be taken away, and there are forces which want to destroy the communal harmony, our spirit of brotherhood, the festivities which we go from one house to another, irrespective of religion, we go, is sought to be curtailed, broken, stopped, and we need to reaffirm that the house will be standing together to ensure that these divisions don't take place. We must send a clear and unambiguous message that there will be zero tolerance for the activities of non-state actors, vigilant groups, and any form of private policing that seeks to intimidate, divide, and impose fear. Such acts have no place in democratic, peaceful, and law-governed society. I will not take much time. I will not repeat what they have said, but I want one thing. I don't want this opinion day only to be reduced into a formality of history. I wish that we think of an opinion day as a day which gave us a survival, which every day we survive because of that opinion day. It's a commitment that Goa will never bow to fear, never surrender its harmony, and never allows identity to be diluted or dictated by force. Our Asmitai was not gifted to us. It was earned through struggle, courage, and unity, and it will be protected with the same resolve. Goa does not belong to intimidation. Goa does not belong to division. Goa belongs to its people, peaceful, fearless, and free. And as long as our rivers flow, as long as our hills stand tall, as long as our forests breathe life into this land, the spirit of Goa will endure. And we, the people of Goa, will stand as its guardians, united across communities, language, and belief. I am obliged. Vijay Bab. Speaker sir, ह्या प्रायव्हेट मेंबर रेजोल्युशन जे ओपोजिशन लिडरान मूव केलां ताजेर उलोवपाक हांव उबो रावलो. स्पीकर सर, आज ओपिनियन पोल डे म्हळ्यार अस्मिताय दीस, जनमत कौल दीस, हो एक आमचे मॉडर्न इंडियन हिस्ट्रीन ओनली रेफरंडम. हो रेफरंडम आनी खूब कडेन मागलो पूण जालो ना. गोंयाकूच तो दिलो आनी गोंयच्या लोकांनी दाखोवन दिलें की आमचेर कोण प्रेशर हाडून वा आमकां मॅनेज करून वा पर्सुएड करून आमी डिसायड करचे ना, पूण आमी आमचो स्वाभिमान जागयलो. आनी हो दीस म्हाका दिसता is the birth of Goan self respect, the birth of our political voice. आनीक स्पीकर सर, आज गोंयांत जे आमी ब्रँड गोवा म्हणून उलयतात, जी आमची युनीक आयडेंटिटी म्हणून उलयता, ही सगळी अस्मिताय लागता. आनी अस्मिताय दीस ऑब्जर्व करप म्हणून एक रेजोल्युशन मूव करप म्हळ्यार लज. This is suppose to be the birth of our state. आमी हांगा बसल्याच ही अस्मिताय आमी राखूंक शकले म्हणून ओपिनियन पोला खातीर. विलिनीकरण जालें ना म्हणून आमी आज हे असेंब्लीन आसा, नाजाल्यार आमी पंचायतीन आसपाचे खंयच्या, कोण सांगूंक शकता? थंय येदे व्हडले डिस्ट्रिक्ट, एक ठाणा डिस्ट्रिक्ट म्हळ्यार 7 गोंयांक. सो तशें जर पळयलें जाल्यार आमचें आमी चिंतूंक जाय की आमी ह्या दिसा खातीर आमी आमदार जावंक पावले, आमी हांगा मुखेलमंत्री जावंक पावले. आनी आमी कितें करतात आयच्या दिसा? आमी कोणाक तरी ते मिरसांगेक GI tag दिलो. सो आमचो opinion poll day GI tag day जाला आयच्या दिसा. आनी आमी पसून जे आमदार इतले वोकल आसात आनी आमी इतले गोंय गोंयकार गोंयकारपणाचे उलयतात, ते आमी त्या ओपिनियन पोलाक GI टॅगाच्या दिसा वचूंक ना. कित्याक काल रातचें लेट जाला, आज सकाळीं काम आहा, अजून मेरेन रातचें we cannot celebrate. आयचो ओपिनियन पोल डेचे म्हणून एक आमी एक साऊद करतले म्हणून तर करपाक आहा, चान्स आसा जाली 10 वरां हांगा. सो आज स्पीकर सर, ह्या सरकाराक ह्या ओपिनियन पोल डेचें इतिहास, ताजें म्हत्व हें म्हाका दिसता ताचे तकलेनूच वचना. ताजे खातीर आमी झगडूचें कित्याक पडटा तें म्हाका कळना. अरे विलिनीकरण जाल्लें जाल्यार तुमी कोण आसपाचे, तुमकां कोण खातालो? आज हें विलिनीकरण जालें ना म्हणून आमी हांगा आसात. आज चॅलेंजीस कितें आहा स्पीकर सर? त्या टायमार आमकां भंय आशिल्लो की महाराष्ट्र आमकां येवन खातलें म्हणून. आमी आज उलयतात की हांगा आमकां दिल्लीवाले खावपाचे आहा म्हणून. आनी ऑलरेडी तुमी व्हरून हें गोंय दिल्लीन विलिनीकरण केलें म्हणून, not geographically but in every other way. सगळे डिसिजनां तांची जाता, थंयच्यान जाता, आमच्या हातान कांयच ना. ही आज परिस्थिती आहा स्पीकर सर. सो हाजेर आतां मेन इशू कितें आहा, गोंयांत आतां भंय आहा म्हणटा तो जमनीचेर, आमचे डेमोग्राफीचेर, म्हळ्यार भायले येतले, आमीच मायनॉरिटी जातले आमच्या गांवांनी, आमचे कल्चराचेर, आमची संस्कृती कमी जातली म्हणून, आनी लिमिटेड जॉग्राफिकल एरिया आहा ही आमी राखून कशें दवरतले, ह्यो आयच्या दिसाच्यो चॅलेंजीस. स्पीकर सर, म्हणटकर आयच्या दिसाच्यो ह्यो चॅलेंजीस आसा हें सरकारूय मानून घेता, हे सगळे सायडींतले आमदार मानून घेतात. आमी म्हणटात चोय आमचे थंय आयले ते येतले, आमचें उदक आमकां मेळचें ना, उदकाक मेगा प्रोजेक्ट आयले जाल्यार आमी मायनॉरिटी जातले, हे सगळे उलयतात. आमीच न्ही, रुलींग पार्टीचेय आमदार उलयतात. पुणून आमी एक ठोस कितें तरी करतले ही आमची अस्मिताय राखपा खातीर हें आमी करनात. आनी हे सरकाराचे हांव दोळे उगडे करूंक सोदता. पयलें म्हणल्यार सरकार जो म्हणटा की आमी ओपिनियन पोल डे पयलो केलो, ही फट. हांव मंत्री आसतना ह्याच गव्हर्मेंटान, तुमचो सरकारान तेन्ना ओपिनियन पोल डे केलो ना आमी थंय. पूण तो ओपिनियन पोल डे केलो म्हणून कितें स्वर्गाक हात लायलो ना आमी. आमी आज ह्या ऑफिशियल फंक्शनाक उदय भेंब्रो आशिल्लो, म्हाका खबर ना आशिल्लो ना दिसता म्हाका, तो रवींद्र भवनान आशिल्लो. उदय भेंब्रो म्हणटा तो मेन मरे. People who have contributed to the opinion poll जिवंत थोडेच लोक आहा, उरिल्ले सगळे गेले. सो तांकां आशिल्ल्यांक तुमी ऑनर करनात. तूं बाबूश आनी सीएम वचून ओपिनियन पोल कसलो करता म्हाका कांय कळना. GI tag day जालो तो. आनी आज हांवें आनी एक पावाचो सांगलो तो पाव केलो. उदय मोविनान एक कॉमेंट मारलो की नेरून तेन्ना ओपिनियन पोला बरोबर स्पेशल स्टेटस दिवपाचो म्हणून. सारकें तें स्पेशल स्टेटस दिवपाचो. आतां कॅप्टन विर्यातोन बील मूव केलें, स्पेशल स्टेटस दी म्हणून, 371 I म्हणटा तें एमेंड कर म्हणून, जे दुसऱ्या स्टेटींक आहा ते आमकां दी म्हणून. आनी आमचे फियर्स हेच आहा, land, demography, culture, limited geographical area. हे 4 इशूंचेर आमचें अस्तित्व राखपाक, आमची आयडेंटिटी राखपाक स्पेशल स्टेटस जो मोवीन म्हणटा नेरून दिवंक जाय आसलो, इंदिरा गांधीन तेन्ना दिवंक जाय आसलो, तो आतां दिवचो मोदीन म्हणून ताणें कॅप्टन विर्यातो जो निवडून आयिल्लो लोकप्रतिनिधी आहा ताणें bill, private member bill move केलें. तुमी कित्याक तें पास करना? बाय पार्टिसन सपोर्ट म्हणटे अमेरिकन काँग्रेसीन जाता. Across party line people support certain bills. कित्याक जायना? Okay, tell him to withdraw, you move it, you get it approved, there is no problem. It's not about credit speaker sir, it is about preserving what is left of Goa. आमची डिस्टिंक्ट आयडेंटिटी आमी जर राखतले जाल्यार हें बील सपोर्ट करूंक जाय आसलें. तुमचो डबल इंजीन सरकार कसल्याचो? ह्याच नरेंद्र मोदीन प्रायम मिनिस्टर जावचे पयलीं येवन लोकांक उतर दिल्लें मेरशे की आपूण मान दिता तुमच्या डिमांडाक म्हणून. कित्याक पर्रीकारान तेन्ना ताका सांगिल्लें की ना आमकां our demand is not align to a economic package म्हणून, it's not about money. It's about identity. It's about self respect. Speaker sir, हें तुमी कित्याक करूंक शकना? म्हणटकर हांव, म्हाका दिसता, I am using this occasion to say that you are doing injustice to Goa, that you never wanted Goa to be having an independent entity. You wanted it to be merged. ना जाल्यार आमी जेन्ना तेन्ना जॅक सिकेरीचो पुतळ्याचेर उलयले, सगळ्यांक एलर्जी कशी जाली? अरे, कित्याक जाता एलर्जी, म्हाका कळना. मायकल लोबो उलयतालो, आज मायकल लोबो खंयच ना, खंय गेलो? स्पीकर सर, आज गोंयांत लोक कित्याक येतात? People are coming to buy something. Buy what? Buy a view, buy a hill, buy a beach, buy a village, and then to slice it, to monetize it, and to flip it. Not to live with us, but to profit off us, off us. Speaker sir, सरकार हायवे बांदता, झोनिंग प्लॅन करता, क्लियरन्सीस बेगीन जावपा खातीर बील मूव करता, पायप लायनी घालता, पावर लायनी घालता, लास्ट मायल कनेक्टिविटी दिता इंटरनेटाची. Each project is sending a message to whom? To speculators, not to Goans, that Goa is up for sale. Speaker sir, this is how paradise is destroyed. It is not by war, but by investment backed by the state. हो इन्व्हेस्टमेंट म्हणून हाडप आनी गोंय आमचें विकपाक आसा म्हणून सांगप. स्पीकर सर, आज हे बर्च जेन्ना ट्रेजिडी जाली तेन्ना कोण मेले? भायले मेले. जे भशेन आज आमी खाजनाचेर उलयला आनी सगळ्या प्रिजर्वेशनाचेर उलयला, आज काल तांचे, फाल्यां आमचें जावंक शकता. ही ही परिस्थिती हाडल्या. स्पीकर सर, आज एक रापोणकार जेन्ना आपली बोट घेवन सकयल वता तेन्ना थंय एक प्रायवेट गार्ड आसूंक शकता, सांगता तो ना ही जेटी जाल्या म्हणून. एग्रीकल्चरान तो थंय बोर्ड मारूंक शक शेतकाराक मेळटा, "No any plotting, luxury villas coming soon" म्हणून. रेंदेर जेन्ना झाडार चडून वता तेन्ना तो म्हणटा प्रायवेट प्रॉपर्टी सोल्ड म्हणून. स्पीकर सर, अशें जेन्ना जाता तेन्ना गोंय म्हणटा तें धोक्यान आहा. आनी गोंयचो ओपिनियन पोल, आमची अस्मिताय आनी स्पेशल स्टेटस ह्यो तीन सेपरेट आयडिया न्ही. It is one continuous struggle. It is a struggle to keep Goans from becoming tenants in their own house. आमच्या घरानूच आमी मुणकार जावचे न्ही, हें हाजे खातीर हें स्ट्रगल. 1967न आमी आमचे पॉलिटिकल एक्झिस्टन्स प्रोटेक्ट केले. 2026न आमी आमचे इकॉनॉमीक आनी कल्चरल एक्झिस्टन्स प्रोटेक्ट करूंक जाय. आमी चिंतपाक जाय आमची भुरगीं गोंयांत आसतलीं म्हणून. आनी हें कशें जावंक शकता आतां? Speaker sir, we are no longer being asked to merge with Maharashtra. We are being merged into a market that does not know our songs, that does not know our fields, our khazans, our chapels, our temples, our churches, our mosques, our mandos, our tiatrs. Speaker sir, ताजे खातीर हें स्पेशल स्टेटस गरजेचें, जे special status across party line सगळे सपोर्ट करतात आनी ज्याचेर आतां कांय उलयना. बाब श्रीपाद नायकान सांगलां की ना, तें जायना म्हणून. आतां म्हळ्यार कितें, अळंग पद्दतीन ताणें सांगलें की मोदीन उलयल्लें तें कॅट हें म्हणून, तें चुनावी जुमला म्हणून. स्पीकर सर, जें कितें आमच्या लिडर ऑफ ओपोजिशनान उलयलां, restriction on sale of agriculture and comunidade land, cultural community right, first right of purchase to local bodies, domicile linked affordable housing, हे खूब इश्यूज जे आहा ते हांव म्हजे सगळे सहमत आहा तांच्या. पूण हांव एक सांगूंक सोदतां स्पीकर सर, की गोंय म्हणटा तो एक ब्रँडूच न्ही, गोंय म्हणल्यार एक ब्रोशर न्ही, गोंय म्हणल्यार एक स्ट्रेट लायन न्ही बॅलन्स शिटीचेर. गोंय म्हणल्यार खूब जें गोंयकारपण आमी उलयतात ताजें. सो ताजे खातीर आयचे ओपिनियन पोलाक आमी एक निर्धार करूंक जाय, संकल्प करूंक जाय की आमकां स्पेशल स्टेटस कोण दिता ताजे बरोबर आमी रावंक जाय. आमची असली रिजनल पार्टी पसून स्पेशल स्टेटस दिवंक शकता. कशें की तुमी भायले आयल्यार तुमकां धांवडायतले म्हणून मारून, ते करूंक शकता आमी. नाजाल्यार नॅशनल पार्टी सरकार बदला आनी जो कोण स्पेशल स्टेटस दिता ताजे बरोबर आमी रावंक जाय. स्पीकर सर, आमचे आजे बी आशिल्ले पळय, बापूय पसून हे आजे म्हणटा हांव, तांणी 1967न गोंय साल्वार केलें विथ करेज एंड क्लॅरिटी. आमी तांचे आतां हेर. आमकां एक क्वेश्चन येतलो, आमची भुरगीं विचारतलीं, तुमचो जेन्ना टर्न आशिल्लो तुमी कितें केलें? तुमी गोंय विकलें काय you stood guard? Speaker sir, we choose to stand guard आनी तुमी गोंय विकूंक काडलां हें क्लियर जाल्लें आहा. जय गोंय, जय हिंद. अल्टन बाब. Speaker sir, I rise to speak on the resolution moved by leader of opposition. Speaker sir, पयलीं सुवातेर सोमेश गोंयकारांक आजच्या ओपिनियन पोलाच्या दिसाची नोंदणीत परबीं. स्पीकर सर, बाब युरीन उलटे भाशेन काळजा मनासून म्हाका दिसता आमी काँग्रेसाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तेन्नाच्या लिडरान जे विजन घेवन गोंयांक म्हाका दिसता गोंयकारांक आपणाले हक, आपणाले जे ओपिनियन आहा तें मुखार काडपाक आमकां एक संदी दिली आनी आज आमी गोंयकार म्हूण आमकां वळखतात. स्पीकर सर, हांव आज आम 40 आमदार आसाय आनी फाटीं एक इशू जाल्लो नॉर्थाक, तेन्ना हांवें म्हणलें I am ashamed to be called or be as MLA of Goa because I cannot save my fellow Goans. गोंयकारां पासत हांव कांय करपाक शकना, कित्याक आज परिस्थिती गोंय अशी आहा की गोंया भायल्यान गोंयकारांक दादागिरी करतात. स्पीकर सर, आज म्हाका दिसता हें जेन्ना तेन्नाच्या लिडरान वो तेन्नाच्या लोकान चिंतिल्लें गोंय आमकां गोंयकारां पासत कित्याक सांबाळपाक जाय आशिल्लें तें, बट आज तरी आम तरी खंय तरी चोयलें जाल्यार आज कितें दिसती पडटा, आज जे आमगेल्या पुर्वजांनी गोंय वो गोंयकारपण म्हूण जें चिंतलोलें आज तें ना. आज म्हाका दिसता इतलें जालां की गोंयकारांचें कोणूय आयकना. हांव खंयच्या सरकाराचेर दोश दिना, बट आज परिस्थिती आसा गोंयकारांक कितें जाय तें मेळना, जें उल्टा जाता. गोंयकारांक कितें मागता तें मेळना आनी आज हे जिम्मेदार कोण? पळय आमी 40 आमदार आसतले, हांव कोणाकूय बोट दाखयना, कित्याक आमगेले गोंयकार मूळ गोंयकारपण जी आमगेली म्हाका दिसता ही ब्युटी आहा गोंयकारांची, बाकी संवसारांत खूंय आसपाना. हो आमचे मदें संबंद आहा, हो कल्चर आहा गोंयकारां मदें खूंय मेळना. आज wrong policies, might be the wrong policies of the government, bad governance, जे सरकारा मदें बॅड गव्हर्नन्स जाता तेका लागून हांव खंय तरी हाट पळय. एकाउंटेबिलिटी ना. जेन्ना आमी ऑर्डर उलयताले एक प्रोग्रामाचे क्रिसमसाचे, कोण म्हणटा कोण हुंयसोन घायला तें खबर ना. So there is no accountability. कोणूय येवन कितेंय करून वचपाक शकता गोंयकारांचेर. आज नांवां कोण लामाणी आहा तो नायक जाता, आनी कोण आहा तो फेर्नांदीस जाता, कोण हुंय कोण वयताय नांव घेवन वयताय. आज गोंयकारपण म्हणटा तें हुंय वलां, आज गोंयकार म्हणटा तें ना. आनी आमी आम दुसऱ्या बोट दाखोवचें न्हू, पयलीं सद्याक आम 40 जाण आमदार आहाय, आम 40 जाणांक पयलीं बोट दाखोवपाक जाय, कित्याक आम तरी समज MLA is what we have to form एक लेजिस्लेटिव एक लॉज करपाचे. आमी तरी समज गोंयकार आम सांबाळना, आमी व्हडली सगळी भाशण दिली, कांय फायदो ना. स्पीकर सर, आज म्हाका दिसता मूळ गोंयकारपण म्हणटा तें खूंय तरी काबार जालां. आज सांगता त्या प्रमाणे शेतां, दोंगर, भाटां ही सगळीं काबार जालीं, कोण कितेंय येवन करता. मूळ गोंयकारपण जे आमगेले मूळ गोंया जे पयलींचे जे हेळ आशिल्ले, तियात्र आशिल्ले, ते तियात्र थोडे म्हाका दिसता पयलीं तियात्र गोंय रिलीज जाताले आनी युके वयताले, आज युके रिलीज जाता आनी गोंय येताय. हें कित्या पासत जालां? कित्याक आमी आमगेले हें जें ट्रेडिशन आहा तें सांबाळपाक शकले न्हय. आज जे आमगेले फुगडी आहाय, जे आमगेले बाकीचो कल्चर आहा, ट्रेडिशन आहा, शिगमा आहा, कार्निवल आहा, हे सगळे आमी थोडे थोडे करून दुसरे भाशेन जाला. पयलीं कार्निवला फ्लोट्स आनी आज कार्निवला फ्लोट्स. शिगम्या तरी म्हाका दिसता जायत तेंगेल्यो अजून आहा, ते राम कृष्ण रावण हे सगळे कितें कितें आहा तें दाखयताय, बट जायत कडेन कार्निवलाचे लोक वस्तू हे डिफरंट हितून गेले. बट आज म्हाका दिसता गरज आहा आमी पयलीं सद्या 40 आमदार सारके रावपा जाय, कित्याक लोकांक आमकां चान्स दिला गोंय सांबाळपाक. आमी पयलीं सद्या सारकी न्हय, आमचे मदें डिफरन्स जाता. Might be politically we will be different, BJP, Congress, RG, AAP, Goa Forward सगळे आसतले, but when it comes to Goa we should all be united. आनी ना जाल्यार भायल मनीस येवन आमचो फायदो घेतलो, which is completely wrong. Speaker sir, पयलें म्हाका दिसता हांव फातर्पें गांवचो आनी आमगेल्या गांवांत, मुगेल्या गांवांत जेन्ना फेस्त जाता आमगेले म्हाका 100 लोक आसले, म्हाका दिसता 40 हिंदू भाव आसतले. बट आज कितें जालां, थोडे जाण ग्रुपान न्हय ते तुका दाखोवन दिताय, तूं कोंकणो, तूं हिंदू, सॉरी तूं क्रिस्तांव आनी तूं मुसलमान म्हूण. हें पयलीं गोंय नाशिल्लें. पयलीं कोण कितें खाता, कितें खाता, कोण पिता तें कोण विचारनासलो. बट आज गोंयांत थोडेशे मनीस आहाय ते तुका दाखोवन दिताय. हांव तरी तिगांनी, तूं, हांव आनी आमगेलो कोण एक मुस्लीम भाव तरी बॉम्बे गेल्यार कोण कळपाना कोण. हांव धंदे आहा, मुगेलो कार्पेंटर मुस्लीम, मुगेलो इंजिनियर हिंदू आनी हांव कॅथलीक. आम तिगांनी आख्खे गोंय न्हू आख्खे संवसार भोंवताले. भायर गेला कोण कोण आलो. बट आज एस जाला की थोडे जाण मनीस तुका दाखोवन दिताय, बाबा तूं हिंदू, तूं क्रिस्तांव आनी तूं मुसलमान म्हूण. हें पयलीं गोंय नाशिल्लें, हें गोंय कोण तेश कोण दाखयनासले. हें म्हाका दिसता जें सरकार इन पावर आहा तेमी बंद करपा जाय. हें तेम दाखोवन दिवपा, हे जे थोडे जाण सपोर्ट करताय हे जे बंद जावपा, तेन्ना गोंयकारपण वतलें. पार्टयेचो पार्टये मनीस म्हूण कोणाकूय प्रोटेक्ट करपा येना. कसलें राजकारण हुंय देवाचेर, धर्माचेर, जातीचेर, कातीचेर व्हरपा येना. आज राजकारण म्हाका दिसता हांव काँग्रेसान इतलें वर्स राज केलें, असलें नाशिल्लेंच. कसले जातीचेर उलोवपाची, जातीचेर हेजेर केन्ना राजकारण नाशिल्लें. आज पॉलिटिकल फायद्या लागून, पार्टीच्या फायद्या लागून लोक हो कोंकणो हिंदू आनी हो मुसलमान करताय, which is wrong. आम आज अस्मिताय दीस मानयताय, हे मानयता आसतना म्हाका दिसता आमी गोंयकारान पयलीं, हांव परतूनय म्हणटा, 40 आमदारांनी आपणागे मनशांक जाग्यार घालपा जाय. आज आपणागे मनशाक पॉलिटिकल पार्टी सेव करपाक आज आमकां डिवायड करताय, which is totally wrong. Speaker sir, म्हाका दिसता आज गोंयकारां मदें सगल्यांनी युथा, बाब विरेशान उलयला, बाब वेंजी उलयला, सगल्यांनी युथा युथाचेर उलयले. आनीक हांव म्हणटा पयर 50 जालो युथ आनी वलना, बट आतां म्हाका दिसता यूथ आहा तेमी आमगेल्या, म्हाका दिसता युथांनी गोंय सांबाळपाक गरज आहा. आनी तांकां सांबाळटा जाल्यार आमी पयलीं सद्या 40 आमदार आहाय, तांकां एक बरी दिशा दाखोवपाक गरज आहा. स्पीकर सर, हेजेर उलयता आसतना कॅप्टनाक एक क्वेश्चन आहलें आनी तेजेर म्हाका दिसता थोडे एक मोन्युमेंट्स ऑफ गोवा म्हूण एक ताणें क्वेश्चन घालें आनी तेजेर 57 मोन्युमेंट्स दाखयले गोंयचे. तितूंत आमगेले चर्चीज आहाय, टेम्पल्स आहाय, लेक्स आहाय, केव्स आहाय, मस्जिदाचें एक आहा पोंडा दुनिया. These are protected monuments. हें जें म्हाका दिसता आज सांबाळपाचें गरज आहा. गोंयकारपण म्हणटा तें आम गोंयन सांबाळटले. आज भायले लोक पर्यटन कितें येता, ट्युरिस्ट कितें येता, गोंय हें ही युनिटी, हें नॅचरल ब्युटी चोवपाक गोंय येता. आनी म्हाका दिसता आम तरी हें सांबाळपाक शकनाय. We are all useless as 40 MLAs. I don't want to point out to BJP, neither any other party. As MLAs, we have to be firm in protecting Goa. आनी म्हाका दिसता खरेंच आमगेले जे पयल्याचे लिडरां आसले ते चिंतलोले तरी आमी साकार करतो जाल्यार आमी पयलीं 40 सारकें आसपा जाय गोंय सांबाळपाक. देव बरें करूं. निलेश बाब. I rise to speak on the अस्मिताय दीस अशें आमी सगळे म्हणटा, पूण एक लक्षान हांव हाडूंक सोदता फ्रॉम my own self. म्हणजे हांव इतलो जाणटो न्ही, पूण I had a father who was part of a movement which existed, and he used to always tell me, and that is what I am bringing facts today on the floor of the house. Whether my colleagues like or don't like, that's a separate thing. But as today, I feel I should speak. Speaker sir, जेन्ना पुरुषोत्तम काकोडकर एक मनीस आसा, हांवें कोण नांव घेना तेजें, आनी I think he is one of the instrumental persons जे आज आमकां हें गोंय अशें उरपा खातीर, बाकीचें नांव हांव कोणाक डिसग्रेड करूंक सोदना, कोणाक काडूंक सोदना, पूण पुरुषोत्तम काकोडकर जो तेन्नाचो काँग्रेस लिडर इन 1961, आनी जेन्ना 1961 डिसेंबरान जेन्ना गोंय लिबरेट जालें तेन्ना इतलो फोर्स आशिल्लो की गोंय महाराष्ट्रान मर्ज करपाक. पूण काँग्रेसीचो लिडर पुरुषोत्तम काकोडकर आनी म्हजो बापूय जुआंव काब्राल गॉड फ्रेंड आशिल्ले, आनी तेन्ना पुरुषोत्तम काकोडकराक नेहरूक सांगलें की तूं जर तशें करता हांव काँग्रेस सोडटलो. आनी तेन्ना नेरून ताका आश्वासन दिलें की आपण गोंय महाराष्ट्रान मर्ज करना, आपण ती युनियन टेरिटरी डिक्लेअर करता. हो फर्स्ट भाग जालो. नंतर खुबशे इलेक्शन जाली 63 म्हजो बापूय ताका पुरुषोत्तम काकोडकर रावलो, म्हजो बापूय रावलो. म्हजो बापूय काँग्रेस कॅन्डिडेट आसलो कुर्तोरी कॉन्स्टिट्युन्सी, फर्स्ट कुर्तोरी कॉन्स्टिट्युन्सी. म्हजो बापूय काँग्रेस कॅन्डिडेट तेन्ना, आनी he lost the election. All Congress candidates lost the election. He saved his deposit. आनी ह्यो स्टोरी म्हजो बापूय म्हाका सांगतलो, हांव जेन्ना आसा, he no मोर. पूण म्हाका दिसता I should tell the story that Purushottam Kakodkar then subsequently in 1966 when this movement of things were happening, he was also the Congress president then, and he told Indira Gandhi then that if you do not have this, because कितें जालें स्पीकर सर की जवाहरलाल नेहरू मेलो, मागीर लाल बहादूर शास्त्री येयलो, आनी हितून भितर ह्यो गोश्टी जेन्ना जाताल्यो तेन्ना महाराष्ट्राचे सगळे फोर्स करताले गोंय मर्ज करपाक. आनी 66 जेन्ना ह्यो गोश्टी जावपाक लागल्यो तेन्ना पुरुषोत्तम काकोडकर तेन्नाय प्रेजिडंट आशिल्लो काँग्रेस पार्टीचो आनी तेणें तेन्ना which is good relation with Indira Gandhi said if you do not make that opinion poll then I will not be part of you. आनी तो पळोवन गेलो स्पिकर सर. ताका आख्खे सोदताले पूण तो फॅमिलीकूय मेळोंक ना आनी कोणाक मेळोना. तेन्ना म्हाका लक्षान आसा खंय तरी जानेवारी 19 म्हाका दिसता 19 एप्रील 1966 खंय तरी एक पत्र म्हाज्या बापाय कडेन आशिल्लें तें आतां म्हाका मेळना. तो ऋषिकेश गेलो की ताका सोदून तिणें एक लेटर बरयलें तेन्ना आनी तेन्ना कोण तरी प्रेजिडंट ऑफ काँग्रेस पार्टी म्हाका लक्षान नांव ना आतां पूण तेन्ना तिणें दोगांनी ताका सांगलें की आमी तुका लागून ओपिनियन पोल दिता म्हूण गोंयान. आनी this is what is the behind story. आतां कोण कोणाचें नांव घेता आनी कोण घेना, कोण म्हणटा मागीर हो चेंज जालो तो चेंज जालो तें सगळें म्हाका खबर ना. पूण म्हाज्या बापायन सांगलेली स्टोरी हांव आज म्हज्या हावजान सांगता. आनी I thank whatever I think one of them Purushottam Kakodkar because of his proximity to the Congress that time had succeeded in keeping Goa what Goa is today. And I thank him first, number one. Number two, Speaker sir, जे जेन्ना गोंयान जेन्ना डिक्लेअर केलें की ओपिनियन पोल जाता, गोंयचे 25,000 लोक गोंयचे भायर, 25,000 लोक गोंयचे भायर प्लस इंडियाच्या भायर तेन्ना गोंयान येवन वोटींग केलें स्पिकर तेन्ना. आनी आज ते तेन्ना 3,17,633 वोटरां भितर जे 1,72,191 फॉर not for मजर केले आनी आमी not for मजर जावन गोंय आमचें गोंय उरलें. तितून कुडचडे एरिया भितर 1,431 लोकांनी आमकां मर्जर नाका म्हूण तेन्ना सांगलें speaker sir. So I am also part of this constituency. हांव कित्याक हें सांगता सर स्पिकर सर की खुबश्यो गोश्टी आसा. आज Uday Bhemrao is still alive आनी राष्ट्रमत पेपर तो बरयतालो तेन्ना आनी he was part of that. That time V M साळगांवकाराचो paper तो आनी व्ही एम साळगांवकार पेपर तो फुकट दिलो सगल्यांक आनी he stood by as a industrialist. He stood by the not to merge, not because he was afraid that he would lose mining business. He stood because he made. आज आमी गोंय विसरता स्पिकर सर. तो मायनिंगान तेणें पयसो केलो आनी तो गोंयान म्हणपाक लागलो हे तांबडे मातयेक हांवें पयशे केलो ते हांवें परतून दिवपाक जाय. आनी हे गोश्टी खातीर तेन्ना केले सर. ही खुबशी गोश्टी आहा. आज म्हजो बापूय आसलो जाल्यार तुमकां हांव सांगतलो, पूण ह्यो गोश्टी हांव कित्याक सांगता स्पिकर सर. आज आमी म्हणटा आमी ब्लेम करता एका तेका. तेन्ना बापूय सांगतालो म्हजो एक तेणें तेणी चूक केली म्हणपाक लागलो तेन्ना. Purushottam Kakodkar asked to give a special station to Goa like how they gave in northern Indian state, but that they did not agree. And if it Congress had agreed then that we would have not been shouting like this what we are shouting, कारण दोंगर उडयले आनी ते उडयले आनी ते उडयले. But anyhow that is part of history. What I am trying to say speaker sir that today we have gone far ahead and we should all protect Goa. That's one part which we say. Second part जो आसा आज जो आमी म्हणटा की आमी गोंया सांबाळूंक जाय. आसता आमी गोंयान आमचे जे लोक गोंय विकता म्हणून आमीच विकता. म्हाजो जागो हांव विकता, हांव गोंयकारूच विकता स्पिकर सर. हें पयलीं आमी आमच्या मनान घालपाक जाय की जागे जे आमकां येयले पुर्वजान दिल्ले जागे ते खंय तरी विकून खंय तरी वयता. सो हें आमी पयलीं सांबाळपाक जाय आमच्या गांवचे. तुजें सांगता तुका आमचे जागे जे आमच्या पुर्वजान दिले ते विकता. सो गोंयान पयलीं जे आपणाचे जागे ना विकप जे करप हें म्हाका अशें इम्पॉर्टंट. चड टायम उलयना स्पिकर सर. जे कोणें आमकां अस्मिताय दीस दिलो आज आमदार म्हणून हांव हांगा बसला 3 टर्म आमदार, हांव त्या मनशांक सगल्यांक सल्यूट करता. पूण बाब पुरुषोत्तम काकोडकर जो आसा ताका चड सल्यूट करता हें सांगून हांव म्हजें उतरां बंद करता speaker. Thank you speaker sir. बाब Rodolfo. History private member bill speaker sir. Resolution जे आमच्या युरी आलेमांव आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन आनी दुसऱ्यांनी हाडलेले आहा तेजेर म्हाका उलोवपाचें आहा. ओपिनियन पोल हो 16 जानेवारी 1967 जो घडून येयलो आनी तो तर घडून येयना जाल्यार आयज आमी हिंगासर हिंगा एसेंब्ली भवन आसपाची नासली. आमी आसपाचे महाराष्ट्रान आनीक म्हाका दिसता थिंगासरूच एसेंब्ली आसपाची आनी गोंयान एक दोग तीग जाण MLA आसपाचे आनीक हो दीस आमकां पळोवपाक मेळपाक नासलो. आनी त्या टायमार आमच्या काब्रालान सांगलें ते हिसपान पुरुषोत्तम तसो जॅक सिकेर आमचो पुरुषोत्तम काकोडकार उदय भेंब्रो तेन्ना मामी आमकां सांगपी आनी मामी त्या टायमार खूब आमच्या सांताक्रूजच्या लोकांक एक 500 बायलांक त्या टायमार घेवन मामी पणजे येयलेली. आनी तेन्ना अशीं बायलां भायर सरून आसली आनी फर्स्ट टायम मामीन तांकां कन्विन्स करून करून तांकां मोर्चा काडलेली. आनी तशीच तितलेंच न्हू, मामी म्हाका खूब सांगताली हेज्या बद्दल. एक पाट तांकां पेडणे पासून वयचें पडलें, पेडणेच्यान ती गाडयो फोडटाले, कोणूच वचनासलो तेन्ना कॅम्पेन करपाक. तेन्ना मामी गेली, मायक घाल्लो, महाराष्ट्रान न्हेसोन गेली आनी थिंगासर ते सगळे लोक सजमले की महाराष्ट्राक सपोर्ट करता ती येयल्या म्हणून. आनी मागीर तांकां गमलें जेन्ना स्पीच दिता तेन्ना की ही गोंयच्या सपोर्टाक येयल्या म्हणून. आनी तेन्ना सगल्यांनी गोमतात तेंचेर फातर मारपाक कोमेस केले आनी मामीचेरय फातर पडले. आनी मागीर तेन्ना मामीन मायक घेतलो आनी मामीन तांकां सांगलें आमच्या भावाच्या हातीन मरपाक आपणाक व्हडलें भाग म्हणून, आनी आमी तुमकां बरें आनी कितें वायट तें सांगपाक येयल्या म्हणून. आनी अशें करून मागीर थोडे त्या टायमार जाणटे फुडें सरले आनी तेणी ती आडयली. आडोवन तेणी सांगलें की सारकें म्हणून ती येयली आमकां सांगपाक, आमकां फोर्स करून घेवंक ना म्हणून. हे भाशेन आमची त्या टायमार आमची मामी झगडलेली आहा, ताका म्हाका दिसलें की मामीचें मातशें सांगचें म्हणून. तश्यो खुबश्यो स्टोरी म्हाका मामीन सांगलेली आहा. ही एक स्टोरी हांवें चिंतली सांगपाक आनी आयज ताका लागून हो बरो दीस आमकां पळोवपाक मेवलो. आनीक देव बरें करूं. Thank you speaker sir. बाब क्रूज सिल्वा. स्पीकर सर, हे रेजोल्युशन आमचे ऑपोजिशन लिडर वतीन हाडला ते सपोर्ट करपाक उलोवपाक उबो रावलो. पयलीं सुवातेर देव बरें करूं म्हणटा. सगळे जे ओपिनियन पळयलां लिडरान ते सगळे लोकांक पार्ट घेतलो आनी आमचें गोंय राखून दवरलें म्हणून. जें रेफरंडम जाल्लें तें एक युनीक रेफरंडम आमच्या डेमोक्रेटीक आमच्या कंट्रीन जाल्लें तें. स्पीकर सर, हांव ल्हान आसतना म्हाका एक उगडास येता, जेन्ना आमी तियात्रां वयताले ती 40 वर्सां पयलीं, आनी तियात्रां सदां आमचे तियात्रिस्ट कांतार म्हणटाले. उगडास येता एम बोयराचो, तो सदां म्हणटाले कांतारां, गोंय आमचें वतलें म्हणून, गोंय आमचें चोरून वतलें म्हणून, गोंय आमचें भाटां वतलें म्हणून, गोंयची शेतां वतलें म्हणून, गोंयचें मायन वतलें, गोंयचें न्हंयो वतलें. आयज ताचें खरें जालें काय? आयज आमची गोंयची भाटां गेली, गोंयची शेतां गेली, काय गोंयची दोंगर गेले, आयज गोंय काबार जालें. जें ओपिनियन पळोवन आमचें गोंय राखून दवरलें तें आयज आहा काय? आयज गरज आमी सदां इलेक्शन येता तेन्ना म्हणटाय हो लिमाण चान्स, हो लिमाण चान्स गोंय सांबाळपाक, हो इलेक्शना टायमार. सो हांव म्हणटा ही जें आयज कितें जाता गोंया, त्या गोंय गोंय उरलां. आयज कितले कन्वर्जन जाताय, कितले इलिगल बिजनस चलताय, हें गोंयकारांक गोंयचें नांव पिड्यार करता. सो हांव रिक्वेस्ट करता आयज सगळे गोंयचे पासत सगळ्यान एक जावपाक जाय आनी गोंय आमचें राखपाक जाय. आनी गोंय आमी राखता जाल्यार पयलीं सदां म्हाका दिसता आमचो रिजनल प्लॅन आहा तो तेचे भार आसता ते सुगरार जाल्लो तो पयलीं जाग्यार हाडपाक जाय आनी आमी त्यो जमिनी राखतले न्यू रिजनल प्लॅनाक हाडपाक जाय. स्पीकर सर, आमचे जे गोंय जेन्ना ओपिनियन पोल जाल्लो, रोमी कोंकणीन एकदम इम्पोर्टंट रोल केल्लो. रोमी कोंकणीन लोकांक एकठांय केल्ले. आयज रोमी कोंकणीचे हे स्क्रिप्ट सांबाळ आमचे ते मोगी आहाय ते मागताय, एक डिमांड करताय रोमी कोंकणी राखपाक आमच्या स्कॉलांनी, प्रायमरी स्कुलांनी ते इंट्रोड्यूस करची म्हणून ही मागणी आहाय. सो कोंकणी आमची सांबाळपाक जाय. जे कोंकणीन आमचे रोमीक एका ओपिनियन प्लस जशें सांबाळ्ळें तशें आमी कोंकणी राखपाक जाय मागता. सो आनी एक फावटी आतां सगळ्यांनीच आमचे एम एल एन उलो मारला युथाक, युथा यूथ म्हाका गोंय तेमी सांबाळपाक जाय. जे एम बोयरान कितें सांगलां तेन्नाच आमी तें आयकोंक ना, आयज हे स्टेजीर पावलो. सो हांव मागता आयज सगळे एम एल एन उलो मारला ते भायर युथान एकठांय जावचें आनी हें गोंय सांबाळचें. माननीय आमदार उल्हास. स्पीकर सर, 16 जानेवारी हो आयज आमी जनमत कौल दीस म्हूण आमी मनयलो. गोंय केंद्रशासीत प्रदेश म्हणून रावप किंवा शेजारच्या महाराष्ट्रान विलीन करप ह्या खातीर 1967 वर्सा जनमत कौल घेवप थारलें. जवळ जवळ 3,88,432 वोटर, तितूंतले 3,17,633 म्हटल्यार जवळ जवळ 81% लोकांनी वोटींग केलें आनी 1,72,191 मतां ही विलीनीकरण नाका म्हणून वोटींग जाली आनी 1,38,170 वोटर्स विलिनीकरण जाय म्हणून मतां पडली आनी गोंय हे विलिनीकरण जावंक ना म्हणून आमी सांबाळपाक मेळ्ळें. गोंय स्वतंत्र जावपाक ह्या खातीर जायते आमचे फ्रिडम फायटर वावरले. डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आसतले, जुलियो मिनेजीस ब्रागांजा, डॉक्टर त्रिस्तो दी ब्रागांजा कुन्ना, मोहन रानडे, लिबिया लोबो सरदेसाय, शाबू देसाय अशे कितलेशे स्वतंत्र सैनिकांनी गोंय हे स्वतंत्र जावपा खातीर वावरले. 19 डिसेंबर 1961 गोंय भारतीय सैन्यानी ऑपरेशन विजय अंतर्गत गोवा पोर्तुगीजा पासून मुक्त केले. 15 ऑगस्ट 1947 दिसा भारताक ब्रिटिशा पासून स्वातंत्र्य मेळ्ळें, पूण गोंयाक 14 वर्सांनी उपरांत 19 डिसेंबर 1961 दिसा पोर्तुगीजा पासून स्वातंत्र्य मेळ्ळें. 450 वर्सां पोर्तुगीजांनी राज्य केलें आनी ज्या फ्रिडम फायटरांनी गोंय मुक्त जावपाक वावरले ह्या खातीर गोंयचें स्वतंत्र अस्तित्व सांबाळपाक मेळ्ळें. गोंय स्वतंत्र जातकूच जायतीं सरकारां आयलीं, सगळ्यांनी गोंयचो विकास जावचो ह्या खातीर वावरले. आयज गोंयकारपण हें पळोवपाक मेळटा. आयज स्पिकर सर, म्हाज्या नावेली दवर्ली गांवांत आयज मुस्लिमाची जे मस्जीद आहा तेका तेकोन आमचें देवूळ आहा आनी त्या देवळाक तेकोन आयज चर्च आसा. म्हणजे ही एक गोंयकारपण हें आमच्या गोंयांत आजू पासून पळोवपाक मेळटा. जावं आमचे क्रिसमसाचे जेन्ना क्रिसमस आसता तेन्ना आमचे हिंदू भाव आमच्या क्रिस्तांव भावागेर वयता, चवथ आसता तेन्ना आमचे क्रिश्चन भाव आमच्या हिंदू भावागेर येता आनी जेन्ना ईद आसता तेन्ना आमी मुस्लीम भावागेर वयता. हो एकचारपण फक्त आमकां गोंयांत पळोवपाक मेळटा. आयज आमी गोंयकार भाग्यवान, तशेंच हांव म्हाकाय एक भाग्यवान समजता की आमदार म्हणून डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या लिडरशिपी खाली गोंय प्रत्येक क्षेत्रांत फुडें वयतना पळोवंक मेळटा. जय Goa. Speaker sir, leader of opposition बाब युरी आलेमांव हांच्यांनी आयज 16 जानेवारी ह्या अस्मिताय दिसात आनी अस्मिता दिसाय तेज्या प्रायवेट रेजोल्युशन हें आयलां. हो योगायोग म्हणपाचो खरें म्हणजे आनी हिस्ट्री की त्या निमित्तान त्यांनी जे प्रायवेट रेजोल्युशन हाडलें. खरें म्हटल्यार स्पिकर सर, म्हाका सांगपाक खूब बरें दिसता, कारण म्हाज्या मुख्यमंत्र्याच्या टेन्युअरान ह्या टेन्युअरान ह्या वर्सा पासून हो दीस जो आसा पळय न्ही हो परमनंटली अस्मिताय दीस म्हणून सरकार ह्यान फुडें कायमचें मनयतलें, कायमचें मनयतलें. ओके, लास्ट इयरूय बी. आनी हो फक्त म्हणजे हांव एक सांगता म्हणजे हो दीस जो आसा पळय न्ही हो नॅक्स्ट जनरेशनाक कळपाक जाय म्हणून खूब म्हत्वाचो आसा. ताकाच लागून पोरूं हाची सुरवात केल्ली, बट पोरूं आमी फक्त गव्हर्मेंट कॉलेज खांडोळा हांगासर केलो, बट अंदू almost in all high secondaries colleges हाच्या खातीर वेगवेगळी कॉम्पिटिशन्स आनी वेगवेगळे कार्यक्रम ऑर्गनायज केल्या की बाबा एक्झॅक्टली अस्मिताय दिन म्हटल्यार कितें, फुलाक काय पानांक. बट एक गजाल स्पिकर सर खरी आसा की गोंय हें वेगळें उरपाक जाय. तेन्नाच्या कंडिशनान तेन्नाच्या बऱ्याच जाणाचे डिफरन्सीस आशिल्ले, हांव तितूर वचना, बट वेगळें उरप हें गोंयच्या राज्या खातीर हिताचें आशिल्लें तेन्ना दवरलें. जेंच्यांनी अस्मिताय दीस हो म्हणजे त्या सगळ्यांचें हांव अभिनंदन करता की गोंय वेगळें राज्य उरलें, कालांतरान तें घटक राज्य जालें म्हणटा तशें, आनी आमी हे पूर्ण राज्याचो दर्जो आमकां मेळ्ळो. आयच्या ह्या विधानसभेंतल्यान मुख्यमंत्री म्हणून हांव उलयतनाय बी खूब खोस भोगता. स्पिकर सर, आमी पळयता की ह्या नक्की रेजोल्युशनांतल्यान ताका कितें जाय आसलें हें म्हाका कळना. वेगवेगळे विशय तेणी बरयल्याय बी आनी वेगवेगळे विशय उलयल्याय बी. ना आतां आनी सांगू नाका, आयकलाय नाका, आयकलाय म्हणून सांगता हांव. स्पिकर सर, हय स्पिकर सर आयकलाय, बट तेणी सांगलां तेज्या पेक्षा चड मातशें फुडें हांवें केलां. हांव कित्याक सांगता स्पिकर सर, गोंयची अस्मिताय राखून दवरता आसतना तेज्या कुंकळेचो उठाव जो जालो तोय तितकोच याद दवरप, कारण तो पळोवंक वचत जाल्यार भारत देशांतलो पयलो उठाव परकीय राजकीय शक्तीच्या विरोधात आसलो हें तितकेंच म्हत्वाचें आशिल्लें आनी तेका राज्य मान्यता दिवपाचें काम प्रायव्हेट मेंबर्स रेजोल्युशन. स्पिकर सर, ते केल्लो. स्पिकर सर, कुंकळेंत खूब जाण जावन गेले, बट हांव म्हणटा म्हजें भाग्य, कारण कुंकळेंतल्या उठावाक राज्य मान्यता दिवपाचें काम हें म्हज्याच सरकारांतल्या काळार जालें. स्पिकर सर, दिपाजी राणेंचो बंड हे सगळे जाणा आशिल्ले, बट तो पुस्तकांतूय येवंक नासलो आनी ताका राज्य मान्यताय मेळोंक नासलो आनी तो थंयसर आशिल्लो किल्लो हो पुडूक पावल्लो. पण आज केन्ना तरी कालांतरान ह्या गोंयच्या इतिहासांत उरलो दिपाजी राणेंचो बंड हो कायमचो राज्य मान्यता दिवपाचें काम हें म्हज्याच सरकाराच्या वेळार जालें. आनी स्पीकर सर, हांव पिंटोचो बंडय विसरूंक ना. पिंटोच्या बंडाच्या खातीर याद करपा खातीर 13 डिसेंबर हो डेट मार्क करून पिंटोचो बंड तेकाय राज्य मान्यता दिवपाचें काम हें म्हज्याच सरकारान केलें, हें तितकें म्हत्वाचें आसा. ही गोंयची अस्मिताय आसा, ही गोंयची वळख आसा. सातत्यांत गोंयचो फ्रिडम स्ट्रगल, फ्रिडम मुवमेंट हो सातत्यात झपाट्यान पयलीं पासून जे आशिल्ले पेटोवन उठपाची ताकद एक गोंयकाराच्या मदीं आशिल्ली आनी ती ताकद खरें म्हटल्यार आमी पळयता की कालांतरान, म्हणजे आमी म्हणटा की उलयता उलयता आसतना कोणी तरी सांगलें की इंदिरा गांधीन म्हणालें ते आमकां अस्मिताय दिन मनोवपाचो एक हें दिलो. 14 वर्सां जो लेट जालो तेंय बी कोणी दिलें आनी कित्या खातीर दिलें तेंय एकदाचें सांगचें. म्हणजे आमच्या गोंयकारां खातीर ताका 14 वर्सां पोर्तुगीजाच्या जुलमी राजवटीत आनीक चड 14 वर्सां रावचें पडलें. स्पीकर सर, 15 ऑगस्ट 1947 ना जाल्यार त्या 2-3 वर्सांक जर जालां जाल्यार भाशा प्रांताच्या आधाराचेर, म्हणजे भाशेच्या आधाराचेर राज्यां डिवायड जातालीं. तेन्ना डिवायड जावन गोंय हें कोंकणी राज्य, वेगळें राज्य आमकां मेळटलें आशिल्लें, तितूर दुबाव नाशिल्लो. बट हांव तितूर वचना स्पीकर सर, म्हाका आत्तां वचपाचो ना. एनी हांव आमकां गोंयची, आमकां गोंय हें वेगळें राज्य सातत्यान आमकां दवरपाचो आसा. गोंयच्या सैमाची आनी गोंयच्या पुराय न्हंय आनी बाकी सगळो एक गोंय तशें पळोवंक वतात जाल्यार सह्याद्री घाट आनी हेवटेंतल्यान समुद्र म्हटल्या उपरांत एके वाटेंतल्यान आमी पळयता की इको सेन्सिटीव एरियाज आनी दुसरे वाटेंतल्यान आमी CZMP हे सांबाळटा आसतना 66 coverage of the green cover आनी उरलेलो हेवटेंतलो CZMP जो कवर करता तो पोर्शन काडीत जाल्यार 22% फक्त जे आसा पळय न्ही हे डेवलपमेंटा खातीर उरता आनी तितूरूय बी गोंय राज्य खूब बऱ्या पद्दतीन डेवलप करीत आसा. स्पीकर सर, आमी जशें म्हणटा की गोंय राज्य विकास विकास करीत आसतना थोडेशें हांवें पयरूय म्हटलां सायड इफेक्ट आसात, ना न्ही हांव ना म्हणना, सायड इफेक्ट आसात, बट तरी सुद्दां एक 2-3 गजाली म्हत्वाच्यो आसा. सरकाराची जमीन सरकार विकिना, बरेचशे जाण जे आहा पळय न्हू सरकाराची जमीन सरकार विकिनात. कोणी जमनी विकल्यो म्हणजे कोणी गोंय विकलें हें पयलीं पळोवचें पडटलें, सुरवात कोणी केली, ओके, हाजेय पयलीं पळोवची पडटली. मागीर तेजो मोल जसो वाडोवंक लागलो काय सगळ्यांनी मोठ्या प्रमाणात ते विकपाक सुरवात केल्या. बट एक गजाल speaker sir, uniform civil code follow करपी हें गोंय राज्यच आसा आनी लँड रिव्हेन्यू कोड्स हे वेगळ्या पद्दतीन सांबाळून दवरपी आपले लँड रिकॉर्ड्स फाटले since from the 18th century, कित्याक म्हाका दिसता 15th century पासूनचे लँड रिकॉर्ड्स काही जाणांचे आसात. बर्थ आनी डेथ सर्टिफिकेट ह्यो फाटल्या 4-4 जनरेशनाच्यो मेळपी सिन्स फ्रॉम the 16th century पर्यंत ह्योय गोंय राज्यांतूच मेळटा, नो डावट. ती तोय बी इतिहास आसा तसो पळोवंक वचत जाल्यार त्या ती युनिफॉर्म सिव्हील कोड फॉलो करपी हें गोंय राज्य आसा. बाब उल्हास आत्तां उलयता आसतना तेणी सांगलें की गोंय राज्यांत केन्नाच म्हणजे मुस्लीम आनी हिंदू किंवा कॅथलीक आनी मुस्लीम किंवा हिंदू हांच्या मदीं झगड्यो जाल्यो अश्यो केन्नाच कोणी आयकूंक ना फाटल्या 63 वर्सांनी आनी त्यो आयकच्योय न्ही, फुडें फुडें बी त्यो आयकच्यो न्ही. हाज्या खातीर म्हणजे एक आमी सगळ्या जाणांनी म्हणजे गोंयकार हो एक आसा हें दाखोवन दिवपा खातीर सातत्यान रावचो. स्पीकर सर, आतां प्रश्न आसा तो आमी म्हणटा की आमी सगळे हातूंतल्यान तेणी होम डिपार्टमेंटाक विचारलेलें लॉ आनी हे त्यो सगळ्यो गजाली सांगल्यो, हांव तितूर वचना. बट स्पीकर सर, आमचो मूळ गोंयकार खंय आहा? मूळ गोंयकार गांवान आसा. मूळ गोंयकार गांवान आसा, तो नुस्त्याकार आसा, तो फुलकार आसा, तो खाज्याकार आसा, तो वड्याकार आसा, तो मानसकार आसा. स्पीकर सर, आतां त्या मूळ गोंयकार जो ट्रेडिशनल गोंयकार आसा पळय न्ही तेका तेंको दिवपाची गरज आसा. आज जाला कितें स्पीकर सर, म्हणजे मूळ गोंयकाराक आमी थंयच विसरल्या आनी आज आमी गोंयचो अस्मितायेचो जर विशय काडटात त्या खातीर हांवें म्हटलें अस्मितायेचें फंक्शन करता आसतना नेमकें करपाचें कितें मागीर. नो डावट आमी बाकीच्यांक सांगलें की भुरग्यांक कळपाक जाय म्हणून एसे कॉम्पिटिशन आसतलो कितें जालां तेन्ना, बट आतां फुडलो आमी जेका म्हणटा की नॅक्स्ट जनरेशन भुरगे काय तो ट्रेडिशनल वेवसाय करूंक वयचे आनी वयचे हांव म्हणना की, बट आसा तो ट्रेडिशनल वेवसाय सांबाळुंकूय जाय. आमचे भुरगे honourable prime minister Narendra Modiji हांचे विजन जे विकसीत भारत 2047 फुडल्या 25 वर्साचो भारत देश कसो आसचो आनी फुडल्या 25 वर्साचें गोंय कशें आसचें हें सांगता आसतना आमी जेका स्टार्टअप इंडिया, स्टँडअप इंडिया ह्या तरेच फुडें वयता आसतना इनोवेशन, टॅक्नोलॉजी, रिसर्च ह्यातूंत काम करतले. नो डावट ते करचेच आनी आमकां प्रावड मुवमेंट आसा की विकसीत गोवा 2037 जावपा खातीर ह्या रिसर्च सेक्टरांत तांच्यांनी फुडें वयचें आनी हें डेवलप जाता आसतना एके वाटेंतल्यान आमच्या कडेन फार्मा बिजनेस खूब मोठ्या प्रमाणात वाडटा, शीप बिल्डींग आसा, अशा पद्दतीचे रिसर्च इंडस्ट्री आयज गोंयांत येवपाक लागलेली आसा. बट आमचो खाज्याकार आसतलो, पिटुकार आसतलो, हे ट्रेडिशनल वेवसाय आमी म्हणटा की गोंयकार म्हटल्या उपरांत आज खाजन शेती सांबाळून दवरपाक जाय आसली, ती खाजन शेती सांबाळपा खातीर मागीर आज जीआय टॅग आमकां कितें मेळ्ळो तर हो जीआय टॅग आमकां 15 गजालींचो मेळ्ळो आसा. खंय तरी आमची खोलाची मिरची आसतली, खंय तरी आमची हरमलची मिरची आसतली किंवा तालिगांवची वांयगी आसतली. जे हे शेतकरी कश्टकरी समाज जो आसा पळय न्ही, हाकाय बी अशाच पद्दतीन सपोर्ट दिवपाची गरज आसा. तो मिठागाराचो विशय सांगतालो, हांव पर्सनली वचून मिठागार हांवें पळयलें, म्हणजे मीठ कशें काडटा हांव बाप विरेश हाच्या बरोबर गेलो. आनी आज स्पीकर सर आमी तांकां आयडेंटिटी दिवपाचें काम जें म्हज्या सरकारात केलां की तांकां सरकाराच्या वतीन तांची नोंद केली की हय तूं मिठागार आसा, हें तुजें कार्ड आसा. आनी पयले फावटी आज मिठागाराक जो आसा पळय न्ही 50,000चो चॅक आमी ताका सपोर्ट करपा खातीर ताका हँड ओवर केलो. आनी सगळ्या मिठागारांक जे आसा पळय न्ही ट्रेडिशनल तो वेवसाय करता म्हणून हो आमी दिवपाचो ठरयला वर्साक. आतां ते कितलो करता कितें करता हें आयडेंटिफाय करून इन फ्युचर करुया म्हणून स्पीकर सर ह्या मिठागारांक सपोर्ट करपाचो केलात. गोंयकार जो नुस्तेकार आसा, गोंयकार जो पावकार आसा, गोंयकार जो खाज्याकार आसा, हांकांय बी सपोर्ट आमी जो आसा तो येता त्या वर्साक हांकांय फायनान्शियल सपोर्ट दितले, जेणे करून हे ओरिजिनल गोंयकार आसात हेंच्यांनी मूळ गोंयची वळख. आज खाजें जर तूं म्हणूंक वयशीत जाल्यार तूं महाराष्ट्रांतल्यान आनी खाजें पळयता म्हणटलो एक गोड चकली आहा म्हणटलो, ती ताका खाजें म्हणचो ना तो, ती गोड चकली म्हणटलो ताका ती. हो पर्टिक्युलरली खाजेकार हो गोंयांतूच आसा, गोंयच्याच फेस्ताकूय खाजें वाडटा आनी गोंयच्या काल्याकूय खाजें आसा. कित्याक आसा की गोंयकार हो एक आसा म्हणून तर आमी म्हणटा की ही वळख जी आसा पळय न्ही हे एक्चुली गोंयची अस्मिताय आसा. म्हणून गोंयचो धालो आसतलो किंवा मांड आसतलो ह्या आयजूय बी म्हणजे आमी पळयता की आमच्या कॅथलीक भाव जर आसत शिमग्याच्या हांगासर मांडाचेर आमी जर धालाच्या मांडाचेर जर धालो खेळटा आसत जाल्यार कॅथलीक भयणीच्या मदीं ते बी धाला थंयसर मांडो खेळटात. हे बी आमचे तितकीच युनीक आयडेंटिटी जी आसा. आमी पळयता की आमच्या दारा समोर जर तुळस आसत जाल्यार कॅथलीक भावाच्या दारा समोर खुरीस आसा. म्हणजे ही इतके बऱ्या पद्दतीचो एक युनीक कल्चर हो गोंयांत सातत्यान आमी पळयला. आनी ही युनिटी तेणी सांगलें तशें क्रिसमस आसतलें किंवा चवथ आसतलें एकामेका कडेन वचपाचो हो पयलीं पासून हो मेनटेन करपा खातीर म्हणून हांवें म्हटलां की गोंयची अस्मिताय दवरप म्हणजे कितें हें फक्त सरकाराचें काम न्ही, बट सरकाराक ही हिस्ट्री सगळ्यांच्या मदीं पावोवपाक जाय आसली, यंग जनरेशनाच्या मदीं पावोवपाक जाय आसली. सरकारान तें केलें, ताची सुरवात केल्या. म्हणजे हांवें म्हणून म्हटलां की हेंकां आमी दोनूय वाटेंतल्यान एक यंग जनरेशना पर्यंत अस्मितायेचो इतिहास दिता आसतना अस्मिताय कसो जालो हाजेर तेंच्यांनी जेन्ना एसे बरोवपाक जाय तेन्ना अस्मिताय वाचपाक सुरवात करतले, बरोवपाक सुरवात करतले, त्या ती अस्मितायेचो इतिहास तेंच्या मुखार येतलो. आनी गोंय जेंच्यांनी सांबाळून दवरलें, गोंयची शेतां आसतलीं, भाटां आसतलीं, खाज्यां आसतलें, पिड्डुकार आसतलो, कलयकार आसतलो, ह्या सगळ्या जाणांक एक ट्रेडिशनल वेवसाय तेंच्यांनी तेंचो सांबाळून दवरचो म्हणून तांच्या प्रती आज ह्या सगळ्या जाणांक एक आयडेंटिटी दिवपाचें काम हेंय स्पीकर सर आमच्या सरकारात केलां. आनी सातत्यात म्हाका दिसता आयच्या गोंयच्या अस्मिताय दिसाच्यो शुभेच्छा हांव समेस्त गोंयकारांक दिता. फक्त गोंयांत आसतल्या न्ही, भारतभर न्ही, ग्लोबल लेवलाचेर आसलेल्या गोंयकारांक सुद्दां, म्हणजे गोंयांतलें नाटक जितकें फेमस आसा तितके गोंयांतले तियात्रय बी म्हणजे ग्लोबल लेवलाचेर जाता. तुका कळपाक जाय म्हणून सांगता स्पीकर सर, तियात्र अकाडमी तेंच्यांनी नाटक करता. हांवें ऑलरेडी म्हणजे तांकां सुद्दां रिकमेंड करपाक जाय, केन्ना तरी पद्मश्री अवॉर्ड जो आसा पळय न्ही हो तांकांय मेळपाक जाय, कारण ते मोर दॅन 20 कंट्रीजान आपलो तियात्र सेलेब्रेट करता. That is also the unique culture which is celebrated in more than 20 countries. केन्ना कदाचित याद जावंक ना आसतलो तुमकां, बट म्हाका याद जाला. स्पीकर सर डिस्कस स्पीकर सर हांव ताका सांगता, गोंय गोंयची कोंकणी अकादमी आसतली, मराठी अकादमी आसतली, दालगादो अकादमी आसतली, ह्याय सगळ्या जाणांक ग्रँट दिता आसतना हे कार्यक्रम तांच्यांनी करचे हे युनीक रित्या सांगल्या. म्हणून स्पीकर सर अस्मिताय दिनाच्या दिसा ताका आजुनूय फुडले फावटी फक्त मडगांवनूच कार्यक्रम केलो म्हणजे अस्मिताय दीस जालो अशें न्ही, पणजे ही कॅपिटल आसा, म्हाका दिसता पणजेंतल्यान कार्यक्रम आनी मिनेझीस ब्रागांझांत कार्यक्रम जावप हेका एक व्हड म्हणटा तशें, कारण स्पीकर सर, स्पीकर सर त्या खातीर मिनेझीस ब्रागांझांत हो कार्यक्रम अस्मिताय दिनाचो जावप आनी ह्या खाज्याकार कलयकार सगळे जे लोक आसा हेंकां म्हणजे अशा पद्दतीन तांचो गौरव सुवाळो करप, त्या खातीर स्पीकर सर म्हाका दिसता अस्मिताय दिन आज आमी खरोखरूच बरो मनयला. म्हणून हांव ग्लोबल लेवल आसलेल्या म्हज्या कोंकणी भाव आनी भयणीक आयच्या अस्मिताय दिसाच्यो म्हज्या शुभेच्छा दिता आनी सातत्यान हांव आयच्या आयच्या दिसाच्यो तांकां खूब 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 परबी भेटयता. Speaker sir, honourable chief minister इतलो बरो ओरिएटर, खरेंच तुका म्हाका इतली फास्ट तुवें पिकअप केलां, बरें दिसता तूं उलयता तें आयकोंक आनी इतलें तुवें करपाचें, बट हें सगळें केलां, हें सगळें केलां, हें केलां आमगें कर्तव्य, आमी उपकार कोणाय गोंयकारांचेर. तूं पदेर आनी सगळें सगळें सांगता, इतलें तें फाटीं केलां, थोड्या जाणांनी घालो तें तुजें बराक पळय. ते चीफ मिनिस्टर जावन गेले. सो तेम करूं ना, तुवें केला, it is your duty, it is our duty to do it. We are not, आम उपकार कोणाक गोंयकारांचेर. स्पीकर सर, दुसरी वस्त कोंकणा क्रिस्तांव म्हणटा थोडे मनीस आहाय ते आतां डिवायड करताय, ते तूं आयकिल्लें ना, तूं नाल्लो हांव उलयता आसतना तेंकांय जाग्यार घाल. ते गोंयकारपण अस्मिताय सांबाळटा जाल्यार थोडे मनीस आहाय डिवायड करताय, तेंकांय जाग्यार घाल. ल्हान जाल्यार व्हड, व्हड जाल्यार म्हान, रक्ताच्यो वाती करती कविता सांग ताका, मागीर कळटली. भाशण ना, भाशण बरें जालें. एक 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 पॉयंटार भाशण भाशण बरें जालें, पण एक सांगपाक सोदता की खुबशी एश्युरन्सीस हेज्या पयलीं दिल्ली आसा, ती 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 गुणोन गुणोन सांगता. एक फॉर एग्जाम्पल सॉल्ट ना, फॉर एग्जाम्पल सॉल्ट पेन्साचे ती पॉलिसी हाडटा म्हणून म्हाका ऑक्टोबर अजून पर्यंत आवट करूं ना. त्याची सुरवात केली आयच्यानूच आमी सॉल्ट पॅनाची. म्हाका खबर, हांव म्हाका सांगोंक ना पसून. तो सेल्फ पॅन वालो येयलो तो तुज्याच, तेच सांगता तुका, कितें आवट केला कितें आसा काय ना. सुरवात केली आयच्यान. पॉलिसी आसा, तूं पॉलिसी बायोडायव्हर्सिटीची डावनलोड कर आनी काड. म्हाका एक धाडपा जाय कॉपी, धाडटा हांव तुका. मनाली गेलो बी तुमचो तराफ फाटीं घेता तुमी. स्पीकर सर, आज जे मुखेलमंत्रीन जे म्हाका दिसता एक आपलें भाशण केलें, जेन्ना उलयलो मुखेलमंत्री हिंगा नासलो, हांव आयकतालो, भितर आशिल्लो. आं स्पीकर सर, आज व्हेरी सिंपल, गोंयची कॅरिंग कपॅसिटी डिफायन जातली, गोंयचें पर्यावरणाचेर आज जे आक्रमण जालेलें आसा, गोंयच्यो न्हंयो पल्यूट जालेले आसा, कन्वर्जन चलता, हें सगळें बंद जातलें. आज स्पीकर सर, जरी तर आमी चोयल्यार जी सेक्शनां जे दोंगोर कापपाचो. Just for under Rule 16, I would like to move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. Speaker sir, wait, the question is that the duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. Those who are in favor may say aye. Aye. And those who are against, yes, no. Ayes have it, ayes have it. The duration of the House sitting is extended by 1 hour. Speaker sir, आज ज्या पद्दतीन टेल ऑफ लँड जाता, ज्या पद्दतीन आज नॉर्थ गोवा, साऊथ गोवा, कुशावती सगळे कडेन सेल ऑफ गोवा जाता, बंद जावपाक जाय. कितें बंद जावपाक जाय? जे कन्वर्जन जाता, लँड यूज चेंज जाता, दोंगोर कापता, हे सगळें बंद जावपाक जाय. स्पीकर सर, गोंयची कॅरिंग कपॅसिटी केन्ना डिफायन जातली? आज स्पीकर सर, म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन आमकां सांगपाक जाय. आज अस्मिताय दिसेचे म्हाका उलयन दी बाबा, तूं हिंगा आलो जाल्यार कितलो उलयतालो, मातशें राव, पोतून येता. स्पीकर सर, म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन आमकां क्लियर कट अश्योरन्स दिल ना. त्याच पद्दतीन बाब निलेश काब्राल स्वता आहा तें उलयता आनी हांव कॉंग्रेच्युलेट करता ताका. He mention the name of Purushottam Kakodkar, the Congress president, and he shared a story that even I didn't know, that his father and he were friends, and how at that time Purushottam Kakodkar called or wrote to Pandit Nehruji, and how instrumental that was. Otherwise, with the pressure, Goa was supposed to be merged. Today, Jenna, because of the reorganization of states, जरी तो त्या वेळार जाल्ले जाल्यार त्या वेळार Speaker sir, Goa would have been a district today. Speaker sir, it was the Congress party that gave Konkani. Speaker sir, I नाव घेतला रे, तूं मातशें राव, तूं इसरोन तूं गेला थिंगा, तुका काँग्रेस पार्टीन मुखेलमंत्री केलो, मुखेलमंत्री केलो पयले पुसाक. Speaker sir, tell him, speaker sir मातशें राव, आनी कितें उलोवपा जाय. काँग्रेस पार्टीन तूं मुखेलमंत्री केलो, it is a fact, it is a fact. Speaker sir, speaker sir, speaker sir, कितें उलयता? अरे खंयच्या दिसा कितें उलयता? आनी म्हज्या सरकाराक कोण आशिल्ले ते पळय. सर, एका हायस्ट पोस्ट मुखेलमंत्री केलो. हो गोडे आतां मुखेलमंत्री जावपाक ट्राय करत आसतलो. नाका युरीबाब. म्हाका याद जाता. म्हजे कडेन उलय. स्पीकर सर, Speak to म्हाका me. याद जाता, बाब विजय सरदेसाय हिंगा आहा जेन्ना मनोहर पर्रीकराचो सरकार आशिल्लो, हांव आतां उलयता. स्पीकर सर, लोहिया मैदानाचेर मिटींग जाली आनी तूं येयलो. स्पीकर सर, पयलें हे उलोवपाक राजकारण ऐकता आमी. नाका मातशें साहेबा. राजकारण ऐकता आमी. स्पीकर सर, तूं उलयला. वाज येयलो आतां आमकां. बंद जावपा ना. Speaker sir, speaker sir, I know, but he stood up. He stood up. So I mentioned to him. I mentioned to him, Speaker sir. म्हजें नांव घेतलें हांव उलयतलो. Speaker sir. हांव ओगी रावतलो. नांव घेतलें ना. कोण रे बाबा? मातशें थांब. युरीबाब, तुका मुखेलमंत्री केलो ना, सीएम केलो ना तुका. युरीबाब, तूं म्हजें नांव घेतलो. क्रॉस टॉक नाका. हेमान, स्पीकर सर, आज म्हाका क्लियर कट अश्योरन्स मुखेलमंत्री कडेन जाय. It is up to him. जे जेन्ना आनी हांव उपकारी, ह्या हावजाचो उपकारी, सगळे सदस्याचो उपकारी. पयलेंच जेन्ना प्रायवेट मेंबर्स रेजोल्युशन हांवें चिफ्टनाचेर घातलेलें, the house unanimously resolved. That was the first resolution of mine. And I thank the Chief Minister, I thank all of y'all for y'all unanimously resolved. Cuncolim हाचे जे चिफ्टन्स मुवमेंट आले ते त्या टायमार रेकग्नायज जाले. जेन्ना private members resolution 2 years ago हेच मोशनाचे आमी घातलेले आनी today is a historic moment. Why it is historic? In 59 years, we are in the 59th year. On the same day, in the same legislative assembly, we are discussing. This will be part of history, Honorable Chief Minister. If you make a statement, ना एश कोन्न हें हालोवन न्हू, तुवें स्टेटमेंट करपाक जाय. तूं गोंय राखतलो, पर्यावरण राखतलो, शेत राखतलो, भाट राखतलो, दोंगर राखतलो, न्हंय राखतलो, राखतलो काय कितें? स्पीकर सर, आज हो प्रश्न मुखेलमंत्रीन क्लियर कट जे सेल ऑफ गोवा चलता, तूं राखतलो वो राखपाना, हेजेर तुवें आमकां सांगपाक जाय क्लियर कट. स्पीकर सर, हांवें ताका म्हाज्या भाशणांतल्यान क्लियर कट सांगला, गोंयचो ओवरऑल डेव्हलपमेंट जाता आसतना गोंय सरकार खंयचीच जमीन विकिना. गोंय सरकार वयल्यान जाल्यार गोंयच्यो जमनी सांबाळून दवरपा खातीर टायम टू टायम वेगवेगळे डिसिजन्स घेता. म्हणून हांवें ताका वदळ सांगलां की पॅडी एग्रीकल्चर लँड कन्वर्ट करची न्ही. शेतां भाटां जी आसा पळय न्ही आमची, सद्याच्या घडीक तरी आमी एग्रीकल्चर लँड म्हटलां. म्हाजो तर विचार तेज्या पेक्षा मातसो चड आशिल्लो, ओके, पण आमी सुरवातीक पॅडी एग्रीकल्चरूच म्हटलां. आतां आशिल्ले खाजन, speaker sir, speaker sir, speaker sir, म्हणून स्पीकर सर, स्पीकर सर, हे हे गोंय, हे गोंय. स्पीकर सर, स्पीकर सर, पर्यावरण आमगेलो राखतलो. Speaker sir. Speaker sir, speaker sir, आता 2 मिनटां म्हाका उलोवंक दिया म्हूण सांगा. Speaker sir, CZMP 2011 म्हज्याच सरकारान फायनलायज केला. इको सेन्सिटीव एरियाज ह्यो फायनलायज म्हाज्याच सरकारान करून दिल्या. स्पीकर सर, नोटिफाय जावपाच्यो उरल्या. ह्यो सगळ्यो ज्यो केल्या पळय न्ही, हें करता आसतना सुद्दां म्हाका खबर आहा मायनींग काही लिजां सुरू जावची ना, बट तरी आसतना सुद्दां इको सेन्सिटीव एरियाज आमी डिक्लेअर करून केंद्र सरकारा कडेन धाडला. आनी हे सगळें जेन्ना धाडलां पळय न्ही, हें गोंय राखपा खातिरूच धाडलां. म्हणून स्पीकर सर, हांव सांगता की हांगासल्या सगळ्या फ्रिडम फायटरांनी गोंय राखपा खातीर ज्या पद्दतीचे कश्ट केले, ते गोंय राखोन दवरप हें लेजिस्लेचर म्हणून आमचें कर्तव्य आसा. आनी डेफिनेटली स्पीकर सर, हें आमी करतले. म्हणून हांव वयता वयता आसतना फक्त एकूच सांगता, गोंयचें नांव व्हड करून ल्हान जालें महान, बंदखणीची देवळां जाली लामण दिवे प्राण. ही आतां आमची जबाबदारी आसा की गोंय हें राखोन दवरप ह्या फुडल्या जनरेशना खातीर आनी तें दवरुया. युरी बाबान आपलें रेजोल्युशन फाटीं घेवचें. ना, कितें कितें कर तूं अंदाज, कितें बरें व्हडलें अनावन्स कर तूं ह्या दिसा. तूं वचोन दी, बंद कर, बंद कर. स्पीकर सर, हें गोंयच हिता जायना, हें गोंयच हिता जायना, गोंयच इंट्रस्टा जायना. स्पीकर सर. स्पीकर सर, ह्या दिसाक हिस्ट्री लोक चोयता आमकां. कितें थाराव फाटी घेता? ना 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 स्पीकर सर, जेन्ना मुखेलमंत्रीन जरी तर म्हाका उतर बरें दिलें, दिलें मरे, तें उतर बरें. ताणें हांगा मांडली ताचो अर्थ जर कळना हांव आनी कांय सांगू शकना. स्पीकर सर, हो मनीस जो जे मनीस नाशिल्ले, जे मनीस आशिल्ले गोंय महाराष्ट्रान मर्ज करपाक, आमी स्मगलिंग करुना, आमी मायनिंग करुना, आमी खून करुना, आमी मायनिंग करुना, आमी स्मगलिंग करुना, आमी अस्मिताय दवरल्या गोंयांत. बस बस बस. कोणाच्या आतां मानादीक आमदार श्री युरी आलेमाव. खांद्यावर कोणाचे ओझे, कोणाचे ओझे. स्पीकर सर, आज हेजेर म्हाका दिसता आमी जे बाब सुदिन बाबान सांगला उगडास करा, त्या ते government at that time wanted Goa to be merged with Maharashtra. पुरो आतां जालें सगळें, बस. ना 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 बस. ना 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 speaker sir, I am not withdrawing. I am not. If you are not withdrawing, पळय आतां मानादीक आमदार श्री युरी आलेमाव हांणी हाडिल्लो ठराव सभागृहाच्या मतदानाक घालता. जांकां प्रस्ताव मान्य आसा तांणी उबे रावचे. मान्य तेंच्यांनी मान्य आसता ते उबे रावचे. कोण ना मरे? मेज कितले आहा ते? 6. मान्य आशिल्ले 6. जांकां प्रस्ताव मान्य ना तांणी उबे रावचे. स्पीकर सर, जेन्ना आमी अस्मिताय दिन आज मनयता आनी अस्मिताय दिन मनयता आसतना येदो व्हडलो कार्यक्रम गोंयभर अस्मिताय दिना खातीर आमी केला, ओके, तो कन्सिडर करून म्हाज्या बरोबरचे सगळे आमदार हे गोंय राखपा खातीर सातत्यात आसा, फुडें आसतले आनी खऱ्या अर्थान गोंय वळख ती करून दिल्ली आसा, ही आमच्याच सरकारान गोंयाची वळख जी आसा ही पुराय जगभर करून दिल्ली आसा. पूण हें सांगता आसतना आमी खंयच मातूय डगमगिना, आमी समर्थपणे सांगता गोंयची अस्मिताय जर खरी राखल्या आसात जाल्यार ती आमीच राखलेली आसा. ना म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, ना म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, थाराव नाकारलो. 2025-26 वर्साच्या अनुदानाच्या पुरवणी मागण्यांचें सादरीकरण भासाभास आनी मतदान दुसरो बॅच. 2025-26 वर्साच्यो अनुदान पुरवणी मागण्यो मुख्यमंत्र्यान मांडच्यो. Sir, on the recommendation of the Honorable Governor, I present the supplementary demand for the grant for the year 25-26 second batch. आता आमी 2025-26 वर्साच्यो अनुदान पुरवणी मागण्यो दुसरो बॅच घेवया. आता मुख्यमंत्र्यान जाप दिवची. बिल द्या सगळ्यांनी द्या. तुगेलो जालें तें. बेल तुवें मारलो, बेल मारलो, बेल मारला ना ना बेल मारलो, बेल मारला. बेल तुवें मारला, धर सात कर, बेल बेल मारला, सात कर, सात कर, सात कर, बेल मारला, बेल मारला. स्पीकर सर, बेल मारला. अरे सात कर, बेल मारला. अरे सात कर, बेल मारपाक जेन्ना कसली बेल मारता? सात कर रे ती, सात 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 सात. ना ना तूंच कोता ते कोण दी केली स्पीकर सात म्हण. ना ना बेल मार, बेल मार ना, एस जायना. अरे सात म्हण. ना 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 ते जायना. बेल मार, बेल मार, बेल मार, बेल मार. That motion माले बेल माले. Don't do it. Point of order, Speaker sir. अरे learn some decorum in the house, man. बाबा बस रे, बस. रिजनल बस, चल तुम्ही राहा उभे सात. कोणाक उलोवपा जाय? सात म्हणून सोंपलो विशय. ना ना मोडू जाय तेणे मुंडी विस्ते उकळत. सांग. मोशन मूव कर. 7. Move the motion no. अरे केलें न्ही तुका मोशन मूव केलें न्ही पळय. आतां म्हण रे सात जाले एकदाचे. सर 7 फॉर मारली तूं आनी आतां ते केलें न्ही, सांगलें न्ही हांवें न्हू. ते बोवाळ मारताले पळय. हांव कितें सांगलें पळय, जाका प्रस्ताव मान्य आसा अशे 6 जाण 7. मायक मायक ऑन कर, मायक आसलेले, आतां 7 जाण आसा, 7 म्हणटा आनी जाका मान्य ना अशें 21 आसा. आनी ना म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, ना म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, थाराव नायकारलो. 25 25 25 21 ते 25 25 7 विरुद्ध 25 करेक्शन करचें. आतां 2025-26 वर्साच्या अनुदानाच्या पुरवणी मागण्यांचें सादरीकरण, भासाभास आनी मतदान दुसरो बॅच. 2025-26 वर्साच्यो अनुदान पुरवणी मागण्यो दुसरो बॅच मुख्यमंत्र्यान मांडचो. Sir, on the recommendation of the Honorable Governor, I present a supplementary demand for the grant for the year 25-26 second batch. आतां आमी 2025-26 वर्साच्यो अनुदान पुरवणी मागण्यो दुसरो बॅच घेवया. सप्लिमेंटरी डिमांड एकटो कोणी उलय उलयता जाल्यार मागीर कन्सिडरेशन पासिंगाचेर उलयात. कन्सिडरेशनाचेर उलयता. सप्लिमेंटरी डिमांड्स पास कर, मागीर इंट्रोडक्शन मागीर. ओके ओके. आतां आतां मुख्यमंत्र्यान जाप दिवची. ओके, कन्सिडरेशन पयलीं एक्सप्लेन करता. Sir, this supplementary is overall development for the state. Approximately 40 मतदारसंघांनी जवळपास this contain 900 crores of rupees capital work of the infrastructure for the public work department, electricity department, water resource department, drinking water department, health infrastructure, sports, art and culture, urban development. And this additional supplementary is only possible due to the assistance from the double engine sarkar. Initially, our budget size is 28,162 crores, which is 20,299 crores is towards the revenue expenditure and 7,863 crores is towards the capital expenditure. The budget estimated is revenue surplus of 2,403.71 crores. As on December 2025, the state has spent 67% of its budgets and it has received 64% of its revenue receipt. The revenue surplus on the December 2025 is around 1,000 crores. The borrowing done. Na, tu magi ulay, Speaker sir. You've tabled it. Now we will speak during मान मध्ये consider. तू बिलाचेर उलय मरे. सोपयता उलोवन. तू बिलाचेर उलय न्ही. हांका उलोवपा. मागीर उलय न्ही तूं. मागीर बिलाचेर उलय. मागीर उलय. The borrowing done from the open market and borrowing on the date is only 1,200 crores, and out of which 3,600 crores borrowing limit set by the government is 33%. The current supplementary total is 1,490 crores, which is additionally 5.2%, of which the 522.57 is revenue expenditure and 968 crores is a capital expenditure. We have received the additional special assistance of the 1,000 crores rupees from the project under the Government of India from the SESCA scheme, special assistance schemes for the capital investment. Also, the three additional devolution in the share of the central taxes from the Government of India are expected, and this is finally a final year, and with the two already being received, and thus the total receipt will be increased from the 1,400 crores. And with this supplementary provided against the additional receipt, and there will not be any major impact on the revenue surplus for the fiscal deficit of the state in this financial year. The fiscal deficit is expected to remain below 3% in the prescribed FRBM limit. Speaker sir, आज सुरवातेक माननीय आलोपी बिलाचे कन्सिडरेशन टायमार तुमी उलया. आतां पयलीं सप्लिमेंटरी पास घेवया. कन्सिडरेशन जेन्ना आं ना ना, we have a right on every motion that is moved. ना ना, तूं उलय, मागीर उलोवंक दिता रे. मागीर उलोवंक मेळटा न्ही तुका. आतां हांव 2025-26 वर्साच्यो अनुदान पुरवणी मागण्यो. स्पीकर सर, कितें एवरी मोशन दुसरो बॅच सभागृहाच्या मतदाना खातीर घालता. तांकां तें मान्य आसा तांणी हय म्हणचें. आं घाल घाल कन्सिडरेशना घाल. जाका मान्य आसा तेणी हय म्हणचें, जाका मान्य ना ना म्हणचें. प्रश्न असो आसा, सभागृहात सादर केल्ले 2025-26 वर्साच्यो अनुदान पुरवणी मागण्यो दुसरो बॅच मंजूर करचो काय कितें? जाका मान्य आसा तांणी हय म्हणचें, तांकां मान्य ना तांणी ना म्हणचें. हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. 2025-26 वर्साच्यो अनुदान पुरवणी मागण्यो दुसरो बॅच मंजूर जालें. गोंय विनियोग विधेयक 2026 2025-26 वर्सा खातीर अनुदाना खातीर पुरवणी मागण्या संबंदीत मांडप विचारांत घेवन आनी मंजूर करप दुसरो बॅच. आतां मुख्यमंत्र्यांनी गोंय विनियोग विधेयक 2026 2025-26 वर्सा खातीर अनुदाना खातीर पुरवणी मागण्या संबंदीत सभागृहांत दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव म्हणचो. Sir, I request to move for a leave to introduce the Goa Appropriation Number 1 Bill 2026. प्रश्न असो आसा, गोंय विधेयक 2026 2025-26 वर्सा खातीर अनुदाना खातीर पुरवणी मागण्या संबंदीत मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? तांकां मान्य आसा तांणी हय म्हणचें, हय. तांकां मान्य ना तांणी ना म्हणचें. हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्या. आतां मुख्यमंत्र्यांनी विधेयक मांडचें. Sir, I request to introduce the bill of the Goa Appropriation Bill number. Sir, consideration, consider. Sir, I request to move that Goa Appropriation Bill number 2026 be taken into consideration. Speaker sir, आज सुरवातेक जेन्ना एक मिनिट, एक मिनिट, एक मिनिट, हांव सांगता. गोंय विनियोग विधेयक 2026-25 बरोबर 2025-26 वर्सा खातीर अनुदाना खातीर पुरवणी मागण्या संबंदीत सादर केला. आतां उलय. स्पीकर सर, जो सीएजीचो रिपोर्ट आज टेबल केलो आसा आनीक there are जेन्ना सप्लिमेंटरी डिमांडाक जेन्ना इतलो डिमांड केला, few points that we had read and जरी तर चोयल्यार there seems to be allegations of diversion of funds that was marked for solid waste management in urban local bodies, they are diverted towards unrelated administrative expenses. Speaker sir, health sector were used for their routine expenditure ashille hospital apasat, ye infrastructure upgrades, je routine office use kelele asa. Speaker sir, education grants meant for school were diverted to festival, event organization. Speaker sir, Speaker sir, circulate केला ना CAG report? Online जालें. Speaker sir, online आहा. Online. पोर्टलाचेर. Print काडला. Speaker sir, revenue receipts under GST, this showed a lot of discrepancies between the returns filed and actual collections. Excise duty collections have mismatched figures of treasury records and departmental accounts. Because a FRBM acho breach zalolo asa, this is the basic tool. Aaj jori tor choyल्यार fiscal deficit, there is a persistent fiscal deficit over prescribed limits, violating these FRBM targets. Speaker sir, J off-budget borrowings are by state corporations, they are not disclosed. Speaker sir, aaj undue favor. Speaker sir, एक म्हणजे हे पब्लिक अकाउंट्स कमिटीच्या समोर. Speaker sir, I am coming to the point. Speaker sir, हांव उलयता. एक मिनट दी मरे म्हाका, आतां I can speak. Speaker sir, हे तुका उलोवपाक रायट आहा फुडल्या सेशनाक. ना speaker sir, I am coming to whatever you have listed in this and whatever You don't refer to the CAG report. I am just pointing out. I am just pointing out why we are taking supplementary demands and so many things. You can speak on the supplementary demands, not on the CAG report. Speaker sir, let me talk. हिंगा आमी इतले इम्पॉर्टंट उलयले की साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक प्रोविजन करपाक जाय. However, it is shown की there is irregularities in equipment purchases higher than market rates. Aaj critical infrastructure, despite repeated budgetary allocations pointing to mismanagement. हे आता CAGS काम आमी 4 वर्सां उलयताय, आज CAG येयले. स्पीकर सर, म्हणजे टॅक्स सांगपाचें तूंच न्हू हेड. फुडल्या एका उलोवपाचें सांग, हेच दाखयलें ती बोट फुडल्या दाखयला. फुडल्या एका स्पीकर सर, आज जरी तो रेव्हेन्यू लिकेजीसाचेर, रेव्हेन्यू लिकेज जे कलेक्शन जावपाक जाय, it is pointed that there are revenue leakages in excise duty due to weak monitoring mechanism. आज Port fees from shipping operators हे अनकलेक्टेड आसा. स्पीकर सर, जे इतले एरियर्स आहा, they are not collected aggressively. This has led to a lot of revenue loss. Speaker sir, आज म्हाका दिसता जे इतले वर्सां रेकमेंडेशन ऑडिटाचे आहा, they are not put into a systematic place. There is short levy of excise duty, short levy of license fee of hoteliers, आनी रेव्हेन्यू कलेक्शन आज जे मेन आमी सदांच म्हणटा की रेव्हेन्यू कलेक्शन सारकें जायना, हे रेव्हेन्यू कलेक्शनाचेरूय हेजेर प्रश्न घातलेले आसा. स्पीकर सर, स्पीकर सर, जेन्ना आज जरी तर चोयल्यार one of the important things, honourable chief minister, J utilisation certificates आहा, there are serious audit violations. This is part of your when you are asking for supplementary demands. Speaker sir, submission of false and misleading utilization certificates. Speaker sir, जे एक systematic reconciliation failure of 471 crores, this CAG has detected जे 157 crores as centralized audit and 313 detailed audit. This includes non-filing of returns, IT mismatches, tax liabilities are not discharged. हे जरी तर चोयल्यार स्टेटाचे टॅक्स डिपार्टमेंट चलता काय कितें? Because this is something that the chief minister should tell us. Idle expenditure जालोलो आसा. One land is being acquired for about 70 crores of rupees and kept idle. Speaker sir, हेजेर कॉस्ट बेनिफीट प्रिंसिपल ना, प्री सँक्शन अप्रुवल ना. हो बूक दी मातशें, मार्क केलो हांवें बुकाचेर जाल्यार गरज ना म्हाका. स्पीकर सर, जे आज जरी तर आमी चोयल्यार दीस एक्सपोजीज एक सिस्टमॅटीक फायनान्शियल मॅनेजमेंट. आज जेन्ना तुमी मुखेलमंत्री स्टेटमेंट केलो की 54% ऑलरेडी तुवें बजेटाचें हें केलें न्हू, आनी मार्चान 95% करतलो म्हणून he made a statement, I think so last 20-25 days ago. And you claim that you are within your FRBM compliance, but the audit 67% reveals financial stress behind the accounting adjustments. आता पुलिसान स्पीकर सर, जे बजेट स्पीचीन तुम्ही अनाउन्स केल्ले 150 crores for police infrastructure, naming specific police stations आनी projects. However, जरी तर चोयल्यार स्पीकर सर, एक्चुअल फायनान्शियल स्टेटमेंटाचे 42.52 crores was provided under the police outlay. Only 42, I had pointed out before also. Speaker sir, आता हे supplementary demands जेन्ना आमी चोयता, whether this government appears to be feeling for this very gap, whether they made any provision. Speaker sir, शेती खात्यान जे आमी सांगलोले, जे आज इतले उलयले, बांद जावं कितें जे डेव्हलपमेंट करपाक जाय. Speaker sir, this department has admitted itself ki most agriculture proposals for several financial years, even the previous 2 years, are still pending. In such a situation, हेजे हिंगा provision केलें हा काय कितें? स्पीकर सर, आज जेन्ना आमी उलयता, मुखेलमंत्रीन जे सुरवातेक सांगलेलें आसा की जे लूपहोल आहाय, जे तुवें रेव्हेन्यू जे लिकेज जाता, जायते क्षेत्रांनी जाता, जायते पोर्टफोलियोंनी जाता, हें म्हाका दिसता you have to look into these leakages. आज we से की a lot of pollution that is happening according to your state pollution control board through several environmental damage that is being done to our rivers. Is any provision made for that, Speaker sir? आज about the forest, anik Speaker sir, J central empowered committee J direction दिलेले हा about tiger reserve, Speaker sir, protecting forest and wildlife हेजेर आनीक saving Mhadei हे आमचे कर्तव्य जाता. It is our duty. So Speaker sir, with the directions of the CEC, Speaker sir, whether any allocations are made for this in the supplementary demands. Speaker sir, आज in the past there was off budget borrowings. deliberately kept outside. So the Honorable Chief Minister, when you are asking for the supplementary demands, you clearly state ki je kesle off borrowing budgets, whether they existed, whether the financial accounts that are shown are correct, or this understates the ratio aha. Kitak last time it was clearly stated ki your finance account shows 32,867 crores, but the actual that was pointed out was 33,573. This understates the GSDP and debt ratio by 0.66%. Hey highlight केलेलें speaker sir. And J FRBM Act प्रमाण जे पडे हा, जे ceiling आहा, much मुखार गेलेलो आहा. So speaker sir, म्हाका दिसता no credible fiscal correction plan, whether this is the correct plan that is placed before the house. J we talk, Chief Minister सदांच म्हणटा revenue surplus, revenue surplus. Whether there is artificial revenue surplus hiding the actual capital borrowing dependence. Because whether you have तुजे गेले जो non-tax revenue, whether you have grossly overpaid it, this has happened in the past, whether there are any manipulations done. Because when I say manipulations, you have put about 900 crores, I think, or 900 odd crores of supplementary demands. Last time when you did it, actual expenditure you didn't even reach the original budget. On an average, you're spending about 70% of your budget. You expect to spend 95% this time. That is your statement, what you said. It's because about this violates the basic financial and legislative trust. So maka dista, J supplementary is used as a spending cover, not as a necessity. Thank you, Speaker sir. Speaker sir, फक्त हांव एकूच ताका कित्याक कित्याक कामां घेतला तें सांगता, म्हणजे तुमी मागीर उलयात. Buildings of the government 10 crores, rural roads 120 crores, okay, reinstatement of the road 70 crores, sewerage works 20 crores, sports ground and infra 10 crores, Kala Bhavan and Kala Mandir 10 crores, health infrastructure 22 crores, urban development in Vasco and Panjim 90 crores, welfare scheme for the Ladli Grahada 30 crores, stay cattle management 20 crores, minor irrigation 15 crores, water resource development 35 crores, flood control 10 crores, street light 125 crores, underground cabling 180 crores, rural and water supply 20 crores, and substations 185 crores, straightening and substations. In the power. Oh, power. Speaker sir, short, huh? Short. Very, very short, Speaker sir. हांव आतां पळयतालो सप्लिमेंटरी डिमांड्सान आनी तितून पळयल्यार पयलू म्हटल्यार म्हाका एक जो दिसलें प्रिंटींग एंड स्टेशनरी. आतां प्रिंटींग एंड स्टेशनरी हाज्या पयलू आमी डिमांड्स घातलेले, तितून आमी प्रिंटींग एंड स्टेशनरीन आमचे जे कायदे आसा, कायद्याचे बूक आसा ते मेळना. सो आमी तेन्नाय सांगलेले, आतां तांकां फंडूय एलोकेशन करूं ना. म्हाका दिसता ते आतां केन्नाच जावचें ना. म्हटल्यार आमी कोण कायदे घेवन वयता तांकां कायदे दिवपाक सोदना काय कितें, हो एक प्रश्न आसा की एवरी टायम आमी हांगा सांगता थंय कायद्याचे नवीन जे बूक आसता ते प्रिंट करपाक एक्ट्स आसा जावं आनी कितें आसा, हें कांय एवेलेबल आसना. सो हें कितें हेका सप्लिमेंटरी ना. सो ते म्हणटाले फाल्यां आमचे पयशेय ना म्हणून. स्पीकर सर, हें एक जालें. दुसरें ऑफिशियल लँग्वेज. आयज आमी अस्मिताय दीस मनयता आनी अस्मिताय दिसा दिसा आमकां ऑफिशियल लँग्वेजीक प्रमोट करपाक पयसो लागता. एवरी टायम आमी पळयता की अस्मिताय जावं आमची कोंकणी भास जी आसा ती प्रमोट करपाक लागून कांय आसना. वेबसायटी हेच्या पयलू अशें डिसायड जाल्लें की वेबसायटी सगल्यो कोंकणीन ट्रान्सलेट जातल्यो, आजून पर्यंत जाल्ल्यो ना. कितलेशे कागदपत्रां आसा आमची ती कोंकणीन ट्रान्सलेट जातली आनी ती कागदपत्रां आमकां मेळटली म्हणून ती जाल्ली ना. सो स्पीकर सर, ह्या हितून जो ऑफिशियल लँग्वेज आसा तेकाय कांय प्राधान्य दिल्लो ना, कांय पयशे दिल्ले ना. सो ही काम जातली म्हणून आतां फुडें तरी आमकां दिसना. आतां फुडल्या बजेटाक कितें जातलें तें खबर ना. सो हें अस्मिताय दिसा हें गिफ्ट म्हाका दिसता आमकां सरकारा कडल्यान येयल्लें आसा. स्पीकर सर, टॅक्निकल एड्युकेशन जावं आतां टॅक्निकल एड्युकेशन स्कील डेव्हलपमेंट हेचेर आमी खूब उलयले आनी थंयूय खूब कितें कितें आमकां करपाक जाय. आतां आमी खुबशे रिक्वेस्ट ओदो केल्ले, I T मिनिस्टरूय आसा तेजे कडेनूय केल्ले, तांकां सांगलें की कोर्स जे आसा ए आयचे जावं आनी कसले कोर्स आसा ते इम्प्लिमेंट कर. हांगाय स्पीकर सर एकूय हें सप्लिमेंटरी फंड दिल्लो ना. स्पीकर सर, हांव स्पोर्ट्स आनी यूथ एफर्ट्साचेर येता. आतां स्पोर्ट्स आनी यूथ एफर्ट्स जो आसा तेजेर बाबतींत आयज सकाळीं आमी खूब उलयले, खूब आमी हेजेर जो हें आसा भासाभास आसा केली आनी हेका लागून आमकां कशें इम्प्लिमेंट GFDC आसूं GFA आसूं हेंकां कशें इम्प्लिमेंटेशन जाय हेजेंय उलयलें. स्पीकर सर आतां एक तितून एक मुद्दो आसा, आमी म्हणटा की कॅश अवॉर्ड्स, आतां खूब जाणांक कॅश अवॉर्ड्स दिवपाचे आसता, आयज कितलेशे जाणांचे कॅश अवॉर्ड अजून पर्यंत मेळोंक ना. हांव एक नांव घेवन सांगता कित्याक हेजें हांवें गेले ते फावट पासून एसेंब्लीन सांगलें, मंगेश कुट्टीकर हो आमचो ST भाव आनी तो डिजेबल. आतां हेका कितलोच तेंप जालो, वर्स 2-1.5 वर्स सुमार जालें, अजून पर्यंत कॅश अवॉर्ड मेळत ना. तो अजून पर्यंत परत परत लेटर करता, तेणें ST कमिशनाक पसून केलें, ST chair पासुनूय ना थंय. सो आतां स्पीकर सर हे सादे गजाल जी आसा कॅश प्रायजाची ती पासून स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाचेर दिवंक मेळना. सो हे हेजी दखनाय म्हाका दिसता मिनिस्टरान घेवपाक जाय आनी हे आतां फंड सप्लिमेंटरी फंड दिला हे क्लियर करचें. स्पीकर सर आतां आमी मेडिकलाचेर येवया, GMC आनी हेल्थ सर्विसीस. आतां GMCक 10 करोड सप्लिमेंटरी दिला, हेल्थ सर्विसाक 11 करोड सप्लिमेंटरी दिला. त्या दिसा मिनिस्टर असो हात करून दाखयतालो की मुखेलमंत्र्या कडेन आमी सगळें घातलेलें आसा, तें हेतून आमकां सगळें मेळटलें. आतां असो हात असो मुखेलमंत्र्याक सांगतालो त्या दिसा, असो करून आमी सगळे लिस्ट काडलें, हें ना तें ना अशें ना तशें ना, तें रामायण महाभारत सगळें केलें आमी. पूण तें सगळें जावन आयज आमकां दिसता की 10 कोटी GMCक, हेल्थ सर्विसाक 11 कोटी तुमी सप्लिमेंटरी दिता. फाल्यां तो परत म्हणटलो आपणाक पयशे दिवंक ना, आपूण कितें करतलो, फंड एलोकेशन दिना. सीएमाक वचून सांगा स्पीकर सर आतां हें कितें आसा म्हाका खबर ना, कितें भितूरल्यान कितें आसा तें, कितें शिजलां तें, पण हें लोकांक गरज आसा, लोकांची सेवा करपाक जाय. हांव GMCन वयता, म्हाका दिसता दोळ्या मुखार की बाबा बेड अवेलेबल ना, वेंटिलेटर ना, आनी कितें ना, A to Z खूब कितें कितें समस्या आसा, ह्यो आमी सांगले तें हांव परत सांगना. पूण हितून दिसता की सरकार जो हेल्थ केअर सेक्टर जो आसा हेजेर लक्ष वेधपाक फाटीं सरलेलो आसा आनी हेजेर लक्ष वेधपाची गरज आसा आनी हें फायनान्शियल इम्प्लिमेंटेशन दिवंक जाय आसलें. आनी एक आतां आनी हितून पयलो स्पीकर सर की सोशल वेलफेअर. आतां सोशल वेलफेअराचेर सगळे आमची लाडली लक्ष्मी, हे आमचो गृह आधार, ह्यो स्किमी खुबश्यो आसा आनी हेका लागून खूब जाण DDSY आसूं बाकीच्यो कितल्योश्यो स्किमी आमी दिता, इम्प्लिमेंट करता. लोक रावता स्पीकर सर, हालीं पासून 3-3 म्हयने डिले जाले. आतां आमी म्हणटा की जेन्ना आसा ते एवरी म्हयन्यान म्हयन्यान मेळपाक जाय. लोक आमकां सोदपाक येता, आमदारांक सगळ्यांक सोदपाक येता, हांगा पासून सप्लिमेंटरी ना. हांव नको मिनिस्टर कसो ह्यो क्लियर करतलो काय तेंचे कडेन पयसो आसा खबर ना, पण हे समज सप्लिमेंटरी ना नाल्यार ते परत आनीक 2 म्हयने उरले, 2-3 म्हयने उरले. हे डिले करपाचो प्रयत्न म्हाका दिसता हांगा दिसून येता. स्पीकर सर आतां एग्रीकल्चराचेर येवया. आतां एग्रीकल्चराचेर आमी खूब आयज उलयले, खाजन शेतीचेर उलयले. एग्रीकल्चर हो व्हेरी इम्पॉर्टंट हें आसा आनी प्रोस्पेक्टीव, कित्याक गोंयचें पयलू सगळ्यांकून व्हडलें ऑक्युपेशन म्हणटा तें एग्रीकल्चर. आनी एग्रीकल्चराक आयज निग्लेक्ट केला असो तरी म्हाका दिसता, कित्याक आमी जेन्ना जेन्ना एग्रीकल्चराचें कितें करता ते म्हणटा आमचे कडेन इतलोच फंड आसा. फॉर एग्जाम्पल बांद, आमी जेन्ना बांद बांदपाक गेले आमी एक हें मागलेलें डबल इंजीन सरकारा कडल्यान कितें तरी पॅकेज खाजनाक लावन दिवची, 5,000 कोटीची दिवची, मागीर म्हणून लागले 500 कोटी तरी आमकां दितले, मात तें कांय जावंक ना. आतां स्पीकर सर कितें आसा, हे एग्रीकल्चराक लागून बाबड्यांक कांयच ना आयज, म्हटल्यार 0.10 1 लाख पसून दिवंक ना सप्लिमेंटरी. म्हटल्यार आयज हांव एक उदाहरण दिता, एक आमचो एक शेतकार आसा, तेणेन पावर ट्रिलर घेतला. आतां तो पावर ट्रिलराक 1.5 वर्स जालें, तो आपणाचें हें पळयता कितें म्हणटा तो हे केन्ना सबसिडी आपणाक ग्रांट जातली. सिंपल स्पीकर सर, आमी म्हणटा शेतकारांक प्रोत्साहन दिवपाक जाय, आमचो प्रधानमंत्री म्हणटा शेतकारांक आमी प्रोत्साहन दिता. आतां हें कसलें प्रोत्साहन? हांगा सप्लिमेंटरी शेतकारांक कांयच ना, म्हटल्यार जें उरलां तें उरलां. आतां फुडल्या बजेटाक पर्यंत रावचें पडलें, जेन्ना बजेट जातलें पळय तेन्ना पर्यंत रावचें पडलें. सो स्पीकर सर एग्रीकल्चराक प्राधान्य दिवपाचो प्रयत्न म्हाका दिसता करपाक जाय आसलो, मात तें आयज हांगा म्हाका तरी मात्तूय दिसून येना. स्पीकर सर आमी मातशें तांकां उगी रावपाक लाय, इम्पॉर्टंट आमी उलयता, कित्याक हे एग्रीकल्चर सेक्टराचे आमी इतले प्रश्न घातल्या. मुखेलमंत्री सगळे करता म्हणटा, सगळे सांगता म्हणटा, पण फंड ना जाल्यार ते कशें इम्प्लिमेंट जातलें हो प्रश्न आसा. फंड जाय, हांगा फंड ना जाल्यार कशें इम्प्लिमेंट जातलें, जावची ना. हांव 3-4 वर्सां जालीं हेंच म्हणटा की बाबा फंड एलोकेशन दिया, फंड एलोकेशन ना जाल्यार जावची ना. स्पीकर सर फक्त एकूच सांगता, तो जे फंड हेड सांगतात त्या फंड हेडाचेर ऑलरेडी पयशे आसात तांच्यांनी 50%. ना ना हांव स्पेसिफिकली तितूंतले वाचूं नाका तूं. ना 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 हांव स्पेसिफिकली सप्लिमेंटरीचेर उलयता. पळय सप्लिमेंटरी पळय पळय सप्लिमेंटरी पळय हे पळय सगळे मार्क केला. आयक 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 हांव स्पेसिफिकली उलयता, हांवें दुसरें कांयच काडूं ना. प्लीज आयक, प्लीज आयक, हांव सांगता, हांव तुज्या पेक्षा दोन टर्म सिनियर आहा म्हणून सांगता. हांव सिनियर आसा मानता, पूण हांव सांगता की तुमकां खंय मेळना. हांवें आयक न्ही, तूं आयक. ना, हांवें विथ एग्जाम्पल सांगला. सांग सांग. सप्लिमेंटरीन जेंका पयशे ऑलरेडी तेंच्या हेडार आसा तितून सप्लिमेंटरीन तितून वेगळे मार्क केल्ले नासता, ते ऑलरेडी तेज्या हेडाचेर आहा, ते सप्लिमेंटरीचेर येवचे ना. ज्यांका जेंका पयशे थंयसर जाय ताजेच सप्लिमेंटरीच्या हेडाचेर पयशे आयल्या, ज्या अर्थी आमी ताका पयशे प्रोविजन करूंक ना. तेंचो 50% सुद्दां फंड्स मेन हेडांतलो खर्च जावंक ना म्हणून तेचो मेन हेडात पयशे आसा, ते विजयाक खबर आसा. आतां कशें उलयले तुमी? म्हाका 4 वर्सांचे आतां एक्सपिरियन्स गावले. 4 वर्सां हांव तुमच्या डॉ फायनान्साचे कोण आसा पळय विचारा, मातशें भटाक विचार, तेजे फुडें येता काय ना तो. तुमी विचारा तुमच्या डिपार्टमेंटाचे कोण आसा तेंकां विचारा की तेंच्या फुड्यान येता काय ना तो. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा डायरेक्टराक विचारा तेंच्या फुड्यान येता काय ना. सॉयल कन्जर्वेशना डायरेक्टर हेका कोण ह्या इंजिनियर आसा, ई आसा तेका विचारा. WRDच्या सीईक विचारा, तुमी जाय तेंकां विचारा. PWDच्या PCEक विचारा. A to Z हांवें काडली झरयले पांय. 4 वर्सां जाली, 4 वर्सांनी सगळें शिकला. सो अशें समजनाका म्हाका हें सप्लिमेंटरी खबर ना म्हणून. सप्लिमेंटरी सारकें खबर आसा आनी सारकें पॉयंट टू पॉयंट हांव सांगता. आवट ऑफ the topic हांव उलयत ना. हांवें तुमकां सांगलें की अमक्या मनशाक मंगेश कुट्टीकराक कॅश अवॉर्ड येवंक ना, हें येवंक ना तेंय सांगलें, कितलें येवंक ना तोय सांगता. 2,37,000 लॅक जो आसा तो कॅश अवॉर्ड ताका ST भाव आमचो जो डिजेबल आसा तेका येवंक ना, हेंय सांगलें. स्पीकर सर, हांव हें कित्याक सांगता, कित्याक पळय फंड आसा जाल्यार पासून तुमी तेंकां दिवपाक जाय आसलें न्हू. स्पोर्ट्साच्या हेडाचेर पयशे आसा ते दिवंक जाय आसले. हांव तेच सांगता न्हू, कित्याक आमकां हांगा उलोवपाक रायट आसा. स्पोर्ट्स डायरेक्टराक हांव फाल्यां इन्स्ट्रक्शन दिवपाक लायता, ताका सांगता फाल्यां ताका सोमार सोमार मंगळार पर्यंत एटलिस्ट तेणें तेणी नाव घेतला पळय न्ही, ते मंगळारा तेजो चेक दिवपाक लायता हांव म्हजें सांगता. बट एग्रीकल्चराचो पयशे आसा, एग्रीकल्चर रसीक म्हणून आसा तेजो पावर ट्रिलराचो हें उरला, तोय दी म्हजे हांगा तुमी घालूंक ना, तेका लागून हांव मुद्दम गरज ना थंय घालपाक. बांद बांदपाक पयशे ना, सॉयल कन्जर्वेशनाक. अरे सॉयल कन्जर्वेशनाचो 50% पयशे 20 कोटी दिल्या. बजेट जो आसा 20 CR, हांवें फूल बजेट तुमचें रीड केलें. 20 कोटी दिल्या तुमी आनी ते 20 कोटी सगळ्यांक पावना, आख्खे गोंय भराक बांद बांदपाक स्पेसिफिकली बांद भितरले 50% पयशे अजून मोडूंक ना. 50% म्हाजें आसा, बिला दी, म्हाका एलोकेशन जायना. तेज्या सांग एका सॉयल कन्जर्वेशनाक. स्पीकर सर, आतां हें सगळें कळ्ळें न्हू, आमकां 4 वर्सां शिकलो म्हणून. आतां फुडें या. आतां जे इन्फॉर्मेशन टॅक्नोलॉजी आसा, आतां ओदोट इन्फॉर्मेशन टॅक्नोलॉजीचेर आमी सगळे सेक्टराचेर उलयले. त्या सेक्टरांनी आमी प्रत्येक गोश्ट उलयली, data analysis, cyber security, A to Z, AI, A to Z उलयले. आतां हांगा बसून सेम सीन आसा. हांगा जेन्ना आमी नवें कितें पॉलिसी हाडटले, पॉलिसी नांवा पुरती घातली आनी थंय बाबा गॅजेटाचेर, ऑफिशियल गॅजेटाचेर दवरिली, ती पॉलिसी आसून कितें फायदो? इम्प्लिमेंट करपाक कितें तरी फंड आसपाक जाय. मान्य आमदार, ऐकून घ्या, एक ऐकून घ्या, सांगता तुमकां, एक ऐकून घ्या. पळय तूं खंयच्या ऑफिसराची नांव आमी घेवं नाका. खंयच्या ऑफिसराची? खंयचेच घेवं नाका नांव. खंयचेच घेवंक ना? ना, घेवं नाका. खंयचे घेतल्या? खंयचें नांव घेतलें ऑफिसराचें? डायरेक्टर खंयचेच हांवें ऑफिसराचें खंयच्याच नांव घेवंक ना. हांवें डायरेक्टर म्हटलां, म्हटलां, हांवें सीई म्हटलां, हें घेतलां, कोणाचें नांव घेवंक ना. नांव घेतल्यार तुमी पळयात, तुमी रिकॉर्डिंग आसा, तुमी पळोवपाक शकता. स्पीकर सर, इन्फॉर्मेशन टॅक्नोलॉजी, जे इन्फॉर्मेशन टॅक्नोलॉजीचेर आमी खूब उलयले आयज, मात तेकाय कांयच फंड एलोकेट करूंक ना. सो हितून कळटा की ह्या फुडल्या 2-3 म्हयन्यांनी हेचें कांयच जावपाचें ना. स्पीकर सर, आतां एक लास्ट आमी डिपार्टमेंट घेवया, जे न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जी. आतां न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जी इतलो एडवर्टीजमेंट जाता, अरे बाबा सोलार. आतां ओदो कोणान म्हटलें की सोलार आमी हांगा एअरपोर्टार घालुया. अरे सोलार घालपाक हितून पयशे आसपाक नाका, कोल्लो चोक करता एअरपोर्टार. आयज साद्या म्हाजेच प्रोपोजल कितले आसा सोलाराक की आमच्या पंचायत घराचेर आनी खंय कितलेशे प्रोपोजल आसा. 20 कोटी, 20 कोटी हय, कित्याक दिना तर? आमकां दित ना. म्हाजें प्रोपोजल आसा, हांव वचोन येता, म्हाका कोण प्रोपोजल दिना. मेंबर सेक्रेटरीक मातशें विचार, हो तेका येवन मेवल्लो दोनदां वचोन मेळोन येयला, ते मेंबर सेक्रेटरीक विचार. आनी तुमी हांगा फंड ना म्हणटा. सो हें कशें आसा स्पीकर सर? हांगा दाखोवपाचे दांत हे दुसरे आसा आनी खावपाचे दुसरे आसा. स्पीकर सर, हें क्लियर कट कळटा की सप्लिमेंटरी बजेट जेन्ना आमी म्हणटा की खंय गरज आसा थंय दिवपाची, आयज हें दिसना आमकां की हांगा जाता कशें. सो एकूच सेकंड माननीय स्पीकर महोदय, आयज हांव तुमकां इतलेंच सांगपाक सोदता की ज्या ज्या हितून आमकां गरज आसा त्या त्या हितून मातशें हें सप्लिमेंटरी फंड एलोकेशन जावपाक जाय आसलें, तें आयज आमकां दिसून येना. आनी मुखेलमंत्र्यान आमी म्हणिना की सप्लिमेंटरी जायूच, मात आमी म्हणटा कितें खंय ना थंय दिवचें आनी ते बस, विरेश बाब. फुडले एका आतां फुडें विरेश बाब, बस आतां पुरो. तांकां प्रोवायड करून म्हाका दिसता हे गोंयचे जनतेक न्याय मेळोवन दिवचो. देव बरें करूं. माननीय आमदार विजय सरदेसाय. विजय उलय. आमचे अस्मिताय दीस आयचे दिसानूच म्हळ्यार रात 17 तारीख जावचे पयलीं सगळें काबार करपा खातीर हांव रिपीट करना ताणें कितें म्हणलां तें. फक्त मुखेलमंत्र्याक सांगूंक सोदता, जेन्ना 1490 कोटीचें हें एडिशनल एक्सपेंडिचर जातून 522 क्रोर्स रेवेन्यू अकावंट आनी 968 क्रोर्स कॅपिटल अकावंटाक तो मोडटा आनी जेन्ना तो चडान चड अंत्योदयाच्या तत्वाचेर उलयता, हांव सांगूंक सोदता इतल्याच की म्हादय वायल्ड लायफ सँक्च्युरीन डेली वेज वर्कर आहा तांकां 4 म्हयने जाली सॅलरी पडूंक ना. हांव हें सर्वसामान्याचें अंत्योदय बारीक मनीस 4 म्हयने सॅलरी पडूंक ना. स्पीकर सर, एक जालें. दुसरें, आतां AQI म्हणून आत्तां हांव वाचतालो, GRAP म्हणून एक गायडलायन येता, जी गायडलायन आतां दिल्ली लागल्या. म्हळ्यार कितें रेस्ट्रिक्शन्स, रेस्ट्रिक्शन्स अशीं की तातूंत तुका ban on construction work, older vehicles to be restricted, work from home encouraged, schools and public health hybrid म्हळ्यार घरान रावन करपाचें, mining and dust heavy dust stop. Speaker sir, hey AQI हाय जातकर अशें जाता. हें आतां सेम पोजिशन वास्कोचें पाविल्लें आहा. अशे परिस्थितीन तुका कोल ट्रान्सपोर्टेशन बंद करचें पडटलें ऑर ट्रॅफिक कंप्लीट बंद करचें पडटलें. ट्रॅफिक बंद म्हळ्यार व्हेकलां भोंवप ना वो कोल ट्रान्सपोर्ट बंद करप. This is the option for you because of higher AQI in Vasco. So हांव मागता की कोल म्हणटा तो बंद कर आनी ताजे खातीर स्पेशल प्रोविजन कर कोल बंद उडोवपाक. स्पीकर सर, तिसरें म्हणल्यार तुमी हे बोवाळान काणकोण आमचे थर्ड डिस्ट्रिक्ट तो कुशावती म्हणून डिक्लेअर केलो, तो कोणाक विचारनासतना सडनली आमी पेपरार वतले कुशावती. एक एक डेलिगेशन वता, कुडचड्यार कर, केप्यां कर, हें कर, तें कर, आमकां कांय खबरूच ना, आमी आमदार हांगा. तुका आफयल्लो. स्पीकर सर, एक मिनीट. कुशावती जर डिस्ट्रिक्टाचें नांव जाता बींग अ रिवर, तर उरिल्ले district north Goa south Goa कशें? ते म्हादय आनी जुवारी कशें न्ही? ते तरी म्हणून ती म्हादय उरतली. म्हादय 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 म्हणून सदां तर म्हणली आमी, तशी करून ती म्हादय उरल्यार उरली म्हणून की तुमी सामकें विसरल्या म्हादयचें. म्हणून हांव मागता स्पीकर सर की ती जर कुशावती जाल्यार ही म्हादय आनी जुवारी करची. आनी सेकंड, काणकोणच्या लोकांक तुमी विचारूंकूच ना. काणकोणचो लोकप्रतिनिधी आतां मंत्री जाला म्हणटकच he have to tie to the government line, but थंयचे लोकप्रतिनिधी, थंयचे नगर ते पंचायत, तांची नगरपालिका, तांकां कोणाकूच विचारूंक ना. थंयचे लोक काणकोणचे म्हणटा आमी मडगांव खूश आसले म्हणून आमकां येवंकूच नाका म्हणून केप्यां ओ कुडचड्यार. सो कोणाक विचारून कशें करतात तुमी? नवो डिस्ट्रिक्ट करता, वोगी नांवा खातीर नवो डिस्ट्रिक्ट केलो. आनी तो नवो डिस्ट्रिक्टाक जर रिवराचें नांव जाल्यार दुसऱ्या रिवरी खंय गेल्यो? आनी त्यो नॅशनलायज जाल्या रिवरी, त्यो आमच्या हातान ना, त्यो विलिनीकरण जाल्यो, दिल्लीन व्हरून पावयल्यो आमी. स्पीकर सर, हें तूं म्हणटलो हें हाका कशें लागता काय म्हणून, हें लागता कशें लागता तें सांगता तुका. स्पीकर सर, आनी एक फुडें सांगता, मडगांवां 6 ज्युनियर कोर्ट आहात, तातूंत फक्त 1 जज फंक्शनींग आहा, 5 पोस्ट वेकंट आहा. 4 सिव्हील जज सिनियर डिविजन कोर्ट आहा, 1 वेकंट आहा. सावथ डिस्ट्रिक्ट कोर्टान against sanction strength of 6, म्हळ्यार हांव जस्टीस डिलिव्हरी सिस्टमान सांगता, हाजे खातीर न्याय लोकांक मेळना कित्याक जज्जूच ना, जाग्यार जज्ज ना. 6 डिस्ट्रिक्ट जजीसान 2च सिटींग आहा, 4 पोस्ट वेकंट आहा south district court. So speaker sir, तिसरो इशू जालो. हांव फकत अर्द डझन इशू सांगता, आतां 3 इशू सांगले तुका, 4 सांगले. आनी एक म्हणटे पुलीस पर्सनल स्पीकर सर तांकां ट्रान्सफर करता, पुलिसेकूय हांगा हें आहा, ट्रान्सफर करता पूण ते ट्रान्सफर जाता पूण ते वचत ना, सगळें तशेंच आहा. हें सामकें आमी भरमसाठ पळयतात. मात ते सरकारी जावंय जाल्यार आतां हे सरकारी जावंय कशें जावप? म्हाका दिसता DGPन has to look on this and priority. नाजाल्यार हें फुडल्या सेशनाक हांव सगळें लिस्ट भायर काडटलो. आतां आयचे रातीच बेगीन काबार करुया, रोहन खंवट्याचें तोंड सामकें हें जालां म्हणून हांव सोडया म्हणटा आतां चल या म्हणून. आनी एक without acquisition speaker sir, RVNL म्हणटा तें कांसावलेचे सगळ्यो जमनी खाता, प्रायवेट जमनी खाता, एक्विजिशन ना कांय ना, तांचे बापायचे बेस जाल्ले आहा, आमी सगळे केल्ले ते दिसा. तें कितें स्पीकर सर? गोंय गोंय आसा म्हणून तरी दाखोवचें. फक्त तें कोण तें तें जीआय टॅग दिले आनी आमी खाजेकारांक लागतले म्हूण न्ही. गोंयकार रावतात कसावले, ताची घरां म्हणटा ते आरबीएनएल आपल्या बापायचे बेस जाल्ले भशेन. हांकां न्याय दिया स्पीकर सर. हांव आनी चड उलयना, खूब जाण उलयले आनी खूब जाण उलोवपाचे आहा म्हूण हाजेरूच काबार करता. पुरो तुजें नांवच ना मरे. Speaker sir, Venzy, I stand by to strongly oppose the passage of the दोन Goa दोन मिनटं उलय Corporation Bill. Venzy बाब, दोन दोन मिनटं उलय 2026 Bill फक्त. number 1. Speaker sir, एक इलॅबरेट करपाक हो जो प्रायोरिटी तुम केला, आतां आम खजानाचे उलयले, आम यूथ डिवलपमेंटाचे उलयले, फुटबॉल हे करपाक उलयले, पूण हो जो हिंग फंड दिसती पडटा, स्पोर्ट्सा फंड जो दिसती पडटा, हो जो यूथ डिवलपमेंट म्हाका दिसता हे 42 क्रोर्स आनी प्लस तुमकां उलय म्हणटाय तुमी, ह्या पयशांनी हें कांय जावपा ना. पीडब्ल्यूडी म्हाका दिसना पयशान उलय म्हूण, पूण हिंग 200 कोटी घायले, 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीज आहाय तुकडे, 5-5 कोटी तुका एकल्या पडटा जाल्यार म्हाका खबर ना, पूण हे 200 कोट्यान हें कितें जाता तें म्हाका कांयच खबर ना. हॉस्पिटला पयशे घायले, तुवें हॉस्पिटला थिंगा आतां प्रोटेस्ट चलता, हे प्रोटेस्ट चलत आसतना तुका खबर आसतना हिंग हॉस्पिटला जे पयशे घायले ते तुवें सोड खबर, ते कांयच करूंक पावपा नाय पयशे. पीडब्ल्यूडी सांगिल्लें तुका, फिशरमॅनाक गेले म्हाका दिसता ह्या पयशांचें कांय जावपा ना. ड्रिंकींग वॉटरा हिंग 20 कोटी दाखयता तुमकां, भितर तूं म्हणटा पयलीं पयशे आहाय ते उरलो आहाय, थिंग कितें उलय तें म्हाका खबर ना, पूण म्हाका दिसता हे 20 कोट्यान आनी तेंग उरल्याय ते हे थोड्या म्हयन्यांक कांयच ड्रिंकींग वॉटराच्या एक पायपलायन तुगेली रिप्लेस करपाक हे पयशे पावपा नाय. सर, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटात तुमचे पयशे घायले 765, थिंग पयशे कांय उरलो नाय. हे 765 क्रोर्सां कित पास जाता तें आमकां खबर ना, पूण आमगे बाणाले सबस्टेशन, कार्मोना सबस्टेशन हे पेंडींग आहा. डब्ल्यूआरडीचे जे पयशे घायले तितून चोयले जाल्यार 60 क्रोर आहाय. रिवर साल थिंगा कुसलो आहा आनी ते साफ कर म्हणल्यार आतां मागच्या वर्स जाली, तेज्या पयलीं म्हाका दिसता सगळे उलयले आहाय. हे 60 क्रोरान ते रिवर साल सारकी जावपा ना. आमगे स्वीस गेट्स आमकां आश्वासन दीत आहाय, आमगे जोरी वाड्या जोरी आश्वासन दीत आहाय, हे 60 क्रोरांनी हे कांयच मुखार वचपा ना. स्पीकर सर, डीआरडीए म्हूण तूं म्हाका हो फंडू सारको कोणा कितू आहा तो हिंगा, पूण डीआरडीए कोलवा टिंटिया लागून हांव 3 वर्स जालें, पूण म्हाका दिसता हे सगळे मोठे मोठे चोयले जाल्यार हितू कांयच जावपा ना. हे एडमिनिस्ट्रेशन जें आहा म्हाका दिसता हें सारकें ना. हे सगळे जे पयशे घायलो आहाय ते हिंगा थिंगा हुंय जाल्यार सारकें घुसपायन दवरलो आहाय. तो स्पीकर सर, हेका लागून आमी हेक सपोर्ट करना. स्पीकर सर, प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारांत घेवचें, जाका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. हांव आतां विधेयक कलमवार सभागृहात सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा, कलम 2 आनी 3 परिशिष्ट कलम 1 अधिनियमन सूत्र आनी प्रदीर्घ माताळो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें, जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 आनी 3 परिशिष्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ माताळो विधेयकाचे भाग जाल्यात. मुख्यमंत्र्यांनी आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Paper the. Speaker sir, I move that the bill may be the pass. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें, जाका जें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय विनियोग विधेयक 2026 2025-26 वर्सां खातीर अंदना खातीर पुरवणी मागण्या संबंदीत मंजूर जाला. सरकारी विधेयक विचारांत घेवप आनी मंजूर करप. मुख्यमंत्र्यांनी गोंय मोपा विमानतळ उदरगत प्राधिकरण दुरुस्ती विधेयक 2026 मुख्यमंत्र्यांनी विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that the motion to take the bill for the consideration of the passing. The Goa Mopa Airport Development Authority Amended Bill 2026. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारांत घेवचें, तांकां तें मान्य आसा तांणी हय म्हणचें. हय स्पीकर सर, हांव बील एक्सप्लेन करता. सर, बील एक्सप्लेन करता. ह्या बिलांत फक्त मोपा एअरपोर्ट ऑथॉरिटी पळय न्ही, कॉन्ट्रॅक्ट घेवपा खातीरूच प्रोविजन आशिल्लें. आमी ते आतां हितून डेप्युटेशन किंवा परमनंट स्टाफ घेवपा खातीर हें भरता. इतकेंच बिल आनी कांयच ना. हांव एमपीडी. हय. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारांत घेवचें, जाका तें मान्य आसा तेणी हय म्हणचें. हय. तांकां मान्य ना तेणी ना म्हणचें. स्पीकर सर, हे एअरपोर्टाचे न्हू PDA. It is a तेच I know, I know, I know. That's so I just one part I want to ask you. जे थिंगा how many persons are appointed currently there? Speaker sir, आत्तां जो आहा थंयसर स्टाफ कॉन्ट्रॅक्ट बेसीसचेर आसा, ताका परत थंयसर परमनंट घेवपा खातीर it is same way. It is an UDC, LDC, परत आसर जो माडान स्टाफ म्हणजे बाकीच्या पीडीएन स्टाफ आसा तसो हांगासर स्टाफ, तेच्या वेली कडेन कांयच ना. No, it will go through staff selection. No, it is a PDA corporation, it is. बरें, हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां विधेयक कलमवार सभागृहात सादर करता. विधेयकाक दुरुस्ती ना. प्रश्न असो आसा, कलम 2 कलम 1 अधिनियमन सूत्र आनी प्रदीर्घ माताळो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें? तांकां मान्य आसा तेणी हय म्हणचें. हय. तांकां मान्य ना तेणी ना म्हणचें. हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 कलम 1 अधिनियमन सूत्र आनी प्रदीर्घ माताळो विधेयकाचे भाग जाल्यात. मुख्यमंत्र्यान आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. I moved that a bill may be passed. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें. जांकां तें मान्य आसा तेणी हय म्हणचें. हय. तांकां मान्य ना तेणी ना म्हणचें. हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय मोपा विमानतळ उदरगत प्राधिकरण दुरुस्ती विधेयक 2026 मान्य जाला. 2 गोंय नॉन बायोडिग्रेडेबल गार्बेज नियंत्रण दुरुस्ती विधेयक 2026. Sir, I request to move that the motion to take the bill for the consideration, the Goa Non-Biodegradable Garbage Control Amendment Bill 2026. मुख्यमंत्र्यांनी विधेयक विचारात घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारात घेवचें. जांकां तें मान्य आसा तांणी हय म्हणचें. जांकां मान्य आसा हय. Amendment. Speaker sir, amendment to clause 2, page 1 in line 17 and 18. For the words an authority to administer the deposit, the words and to administer the deposit refund fund may be substituted. And the second, page 2 in line 13. Sir, the to word administer spelling deposit refund scheme. Deposit refund scheme. आणि page 2 in line 13, for the word succession, the word succession may be substituted. विधेयकाक दुरुस्ती आसा. विधेयकाच्या कलम 2 हातूंत एक दुरुस्ती आसा. आमदार श्री कृष्ण आनी दुरुस्ती सभागृहात मांडली. आमदार श्री कृष्णा साळकर आनी मांडलेली दुरुस्ती सभागृहा मुखार आसा. दुरुस्तीच्या सहित बिल आसा. Speaker sir, the bill seeks to be inserted section 5D in the Goa Non-Biodegradable Garbage Control Act 1996 so as to constitute an authority called as Goa Deposit Refund Scheme Authority to ensure reuse, recycle and proper disposal of non-biodegradable packing material for implementation of the deposit refund scheme. Speaker sir, हातूंतल्यान सरकाराचो उद्देश एकूच आसा, पयल्यात पयली ही सुरवात करता आसतना फक्त आल्कोहोलीक बॉटल ज्यो आसा पळय न्ही ह्योच घेवपाच्यो, बाकीच्यो घेवपाचो सरकाराचो उद्देश ना. फक्त ज्यो बियर बॉटल्स आनी बाकी ज्यो आल्कोहोलीक बॉटल्स ज्यो भायर वयता रस्त्यार पडटा, बाकीचो सरकाराचो प्रिलिमिनरी स्टेजीचेर फक्त नोटिफिकेशन हे आल्कोहोल बॉटली खातीरच येतलें आनी बाकी कित्याच खातीर येवचें ना सुरवातीक. ना, पूण एक स्पीकर सर, हें करतना तुका ऑथॉरिटी करतना हे सगळे legal metrology, municipal administration, panchayat, हें कित्याक जाय? डायरेक्टर ट्युरिजम, तूं सोऱ्याच्यो बाटल्यो घेतलो, तुका हे ती 13 लोकांची ऑथॉरिटी कित्याक जाय पडली? इन फ्युचर ना, पळय आतां लिगल मेट्रोलॉजी कित्याक लागता? Legal metrology in this why it will be upper packaging. Municipal administration जर हें करपाक लागलो तो म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन आमचेंच काम सारकें करना, तो आनी कितें करतलो? पंचायत म्हणटा कोर्टान जुईज जाल्लो आहा, तो काम करचे ना. स्पीकर सर, ना स्पीकर सर, कितें जाता, तूं हे 13 ऑफिशियलांक एक ऑथॉरिटीन हाडटा, ती ऑथॉरिटी डिसिजन घेता, ती ऑथॉरिटी मेळचीच ना, ते मनीसूच आसचे ना. स्पीकर सर, ह्या त्यांच्या ज्युरिडिक्शनांतले जे हाडटा पळय न्हू तेच्या खातीर हें लागता. ताज्या ज्युरिडिक्शनांतलो कलेक्शन्स केलें वता. ज्युरिस्डिक्शन सगळें जालें न्ही, पंचायत आनी म्युनिसिपल ऍडमिनिस्ट्रेशन म्हणल्यार सगळें गोंय जालें. तातूंत ज्युरिस्डिक्शन कितें चीफ सेक्रेटरी एकल्याकूच घालपाचो जालें कोत खबर सगळें हें कित्याक जालें. इम्प्लिमेंटेशन वेवस्थीत रित्या जावपाक जाय म्हणून. सेकंड स्पीकर सर, इंग्लीश बी मातशी चॅक करा तुमी, खंयचे मराठीन बरोवन ट्रान्सलेट करता पूण कळना म्हाका. ओरिजिनल जें आशिल्लें पळय जें तुवें हें केलां ताजे पयलीं हांव म्हाका समजूंकूच येनासलें what is deposit काय म्हणून. Is it garbage deposit कळनाशिल्लें, सामकें कळना तें. मराठीन बरोवन खूब हें केलां, इंग्लिशीन केलां अशें दिसता. आतां तुवें तें एमेंडमेंट हाडलो, so let's not talk about it. Speaker sir, जर दुरुस्ती मंजूर जायत जाल्यार आतां हांव विधेयकाच्या क्लॉज 2 ही दुरुस्ती सभागृहाच्या मतदानाक घालता. हांव आसा. Only one thing, this once you have an authority, there will be expenditure for the authority. So once you have an authority where you are having expenditure, there will be no expenditure? Now because you collect money to refund, then the money will get over there. Waste management atla. Yeah. The Goa Waste Management Corporation. Corporation. Yeah. Speaker sir, under Rule 16, I would like to move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 25 minutes. 25 minutes. सभागृहाचे कामकाज 25 मिनटांनी वाडोवचें असो प्रस्ताव आसा. Those are in favor may say ayes. Those are against may say no. Ayes have it, ayes have it. The duration is extended by 25 minutes. आतां विधेयकाच्या क्लॉज 2 ही दुरुस्ती सभागृहाच्या मतदानाक घालता. जाका मान्य आसा तेणी उबें रावचें. उबें कित्याक? हय म्हणपाचें. हय म्हणपाचें. जाका मान्य आसा तेणी हय म्हणचें. हय. जाका मान्य ना तेणी ना म्हणचें. हय म्हटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, दुरुस्ती मंजूर जाल्यो. आतां आमी विधेयक कलमार विचारांत घेवया. प्रश्न असो आसा, कलम 2 दुरुस्ती सयत कलम 1 अधिनियमन सूत्र आनी प्रदीर्घ माताळो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें? जाका तें मान्य आसा तेणी हय म्हणचें, जाका मान्य ना तेणी ना म्हणचें. हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 कलम 1 अधिनियमन सूत्र आनी प्रदीर्घ माताळो विधेयकाचे भाग जाले. मुख्यमंत्र्यान आतां विधेयकाचे दुरुस्ती सयत मंजुरी खातीर थाराव मांडचो. Sir, I request to move the motion to take the bill for the consideration for the passing. प्रश्न असो आसा, विधेयक दुरुस्ती सयत मंजूर करचें काय कितें? ताका तें मान्य आसा तांणी हय म्हणचें, तांकां मान्य ना तांणी ना म्हणचें. हय म्हटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय नॉन बायोडिग्रेडेबल गार्बेज नियंत्रण दुरुस्ती विधेयक 2026 दुरुस्ती सयत मान्य जाला. गोंय जनविश्वास कायदे दुरुस्ती विधेयक 2026 मुख्यमंत्र्यांनी विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move the motion to take the bill for consideration the Goa Janvishwas law amended bill 2026. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारांत घेवचें. स्पीकर सर, ताका हांव बील थोडेशें सांगता. स्पीकर सर, हें बील जें आसा हें गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान गोवा जनविश्वास बील हें पास केल्लें आसा. स्पीकर सर, हातूंतल्यान जवळपास डिक्रिमिनलायजेशन करपा खातीर हे बरेचशे एक्ट हे थोडेशे प्रिजमेंट आशिल्ल्यो त्यो फायन्सान आयल्या आनी फायन्स आशिल्ले ते डिक्रिमिनलायजेशन जाल्ले आसा. Speaker sir, all together 10 act म्हणजे Goa excise duty, Goa waste management act, Goa fire force act, Goa land revenue code act, Goa municipal act, Goa city of the Panjim corporation, panchayat act, Goa labour welfare, Goa public health and Goa non biodegradable garbage act. All together Goa provision for the rationalisation 184, fine to be penalty, fine आशिल्ली ती पेनल्टी सबस्टिट्यूट जाल्या 167 आनी क्रिमिनल प्रोविजन डिक्रिमिनलायजेशन जाल्या 17 अशा पद्दतीचें आसा. हे ऑल टुगेदर गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचें बील हे आमी हांगासर एडॉप्ट करून घेतलेलें आसा. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारांत घेवचें, जाका तें मान्य आसा तांणी हय म्हणचें, हय. तांकां मान्य ना तेणी ना म्हणचें. हय म्हटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. हांव आतां विधेयक कलमवार सभागृहात सादर करता. विधेयकाक दुरुस्ती ना. प्रश्न असो आसा, कलम 2 ते 5, कलम 1, शेड्यूल अधिनियम सुत्र आनी प्रतिक्रिया माताळो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें? जाका तें मान्य आसा तेणी हय म्हणचें, हय. तांकां मान्य ना तेणी ना म्हणचें. I want to speak on this bill. Honorable Speaker, this Jan Vishwas bill has got one very peculiar clause, and that is section 1, subsection 2. It shall be deemed to have come into force on 2nd day of December 2025. I know why you are going to say it. It's because of your ordinance. I know this, but I will explain why it will not fit. Now come to section 5. It repeals a number of enactments, which you have already said, like Goa Excise Duty, Goa Fire Force, Goa Land Revenue Code, Goa Panchayat Raj, and Public Health Act. These are being amended. Now, there is one apprehension which people have got, that this bill is being brought with retrospective effect, with an intention to help people, because these enactments which I have spoken about definitely are involved or get applied in this Birch tragedy. One. Now, coming to this, so there is an apprehension that, that this date, see, please look at this, the date will give a imprimatur to these people to get free and get out. And I'll explain this why. You have this effective date, which is 2nd December 2025. You are giving a retrospective date. Now please look at your gazette of your ordinance. No, no, no. You have the gazette copy. Gazette is 9th. The date you say is written here was promulgated by the Honorable Governor of Goa on 2nd December 2025. But it was published on 9 December 2025. Now please know one thing. In law, this is a penal provision. Penal provision cannot operate in retrospective effect. I found my copies of this. You have the Gazette copy with you? Then I have. Pass. Please see Article 20 of the Constitution. Article 20, I will read. No person shall be convicted of any offense except for violation of a law in force at the time of commission of the act charged as an offense, nor be subjected to a penalty greater than that which might have been inflicted under the law in force at the time of the commission of the offense. Penal laws, unless it's procedural, cannot be retrospective. Penal laws always will be prospective. I can't be punished for something which was never an offense. I can't dream it will become an offense. So therefore, the Constitution itself provides for such a protection. Now, I want to show a judgment of the Supreme Court. In A.K. Sarkar and Company versus State of Bengal, is 2024 Volume 10 SCC 727. I request that paragraph 9 be looked at, which is at page 730. Article 21 of the Constitution reads as under. I'm not reading, I read it. Now just look down there. The above provision has been interpreted several times by this court, and broadly the mandate here is that a person cannot be punished for an offense which was not an offense at the time it was committed, nor can be subjected to a sentence which is greater than the sentence which was applicable at the relevant point of time. At the same time, the above provision does not prohibit this court to award lesser punishment in a befitting case when this court is of the opinion that a lesser punishment may be awarded, since the new law on the penal provision provides a lesser punishment. That means you can make a retrospective lessening it, but you can't increase it, because what you are doing, except I've seen one section you are dropping the the jail term, but everywhere you're increasing the penalties. I've seen that. But if you go retrospectively and you file a case against him, he will say it cannot apply to me retrospectively. So he just gets out of the case. This is what will happen. Now, this is the first part. Now, the second thing. Because the question is, your date of promulgation by the governor is 2nd, but your date of publication is 9th. So the law would come into force on 9th and not on 2nd. And for no, this, from 2nd only. We have promulgated on 2nd. It can't happen. Fine. It cannot, and I'm going to show this. You can't make a law and put it in your drawer and say that this is the law. It's promulgated on 2nd. No, no. Promulgation means publication. I will show you that. That's why I'm going to give you this. I'll give you two judgments. Otherwise, you will make this law. You will apply it to them. They will sit quiet, challenge your entire FIR and your entire charge sheet, and they will get free. Nothing more will remain. Look at para 3 of this judgment. This is 1951 Supreme Court cases 936, Harla versus State of Rajasthan. I will read paragraph 3. Please look at this. Huh? These are the facts very briefly. On 11/12/1923, this council passed a resolution which purported to enact the Jaipur Opium Act. And the only question is whether the mere passing of the resolution without promulgation or publication in the Gazette or other means to make the act known to the public was sufficient to make it law. We are of opinion that it was not. Now look at paragraph 4. About the same time, that is to say in the year 23, we have not given exact date, the same council enacted the Jaipur Laws 1923. Now just look at the last sentence. This law came into force on 1/11/1924. Fifth, it is admitted that the Jaipur Opium Act was never published in the Gazette either before or after 1/11/1924. But it is contended it was not necessary because it was regulation already in force on that day. The only other fact of consequence, that is on 19/5/1938, Section 1 of the Jaipur Opium Act was amended by the addition of subsection 3C, which ran as follows. It shall come into force on 1/9/1924. The offence for which the appellant was convicted took place on 8/10/1948. Now see the date, that is important. Now please look at paragraph 9. Natural justice requires that before a law can become operative, it must be promulgated or published. It must be broadcast in some recognizable way so that all men may know what it is, or at the very least, there must be some special rule or regulation or customary channel by or through which such knowledge can be acquired with the exercise of due and reasonable diligence. The thought that a decision reached in secret recesses of a chamber to which the public have no access and to which even their accredited representatives have no access and of which they can normally know nothing, can nevertheless affect their life, liberty and property by the mere passing of a resolution without anything more is abhorrent to civilized man. It shocks his conscience. In the absence, therefore, of any rule, law, rule, regulation or custom, we hold the law cannot come into being in this way. Promulgation or publication of some reasonable sort is essential. Now look at this in a very recent judgment, 2014 Supreme Court cases. In Goa case, Gulf Goans, you know this CRZ regulation 90. All right. We can't pass in a hurry. It has to be something which is proper. Otherwise, you are trying to get in a hurry and get them out. Listen to my last part, then you can discuss with them. Listen to my last part and discuss. I am not giving anything wrong. It's on record. They will get free. What will challenge? Public can't challenge. We can't challenge it. They will get free. Speaker, sir. Wait, wait. Sir. I'm coming. Just look at this judgment. I'll just read this. Look at paragraph 22 of this. This is Gulf Goans judgment, 2014, Volume 10, SCC 673, paragraph 22. It is also essential that what is claimed to be law must be notified or made public in order to bind the citizen. In Harla versus State of Rajasthan, I'm not reading, that's the judgment I read. Paragraph 23, the court in Harla versus noticed the decision in Johnson and Sargent and others, and particularly the following. And I'm not reading that. Please go to next paragraph 24. It will not be necessary to notice the long line of decisions reiterating the aforesaid view. So far as the mode of... Because a point of order, Sudhir ma'am almost न्हिदला. ना ना न्हिदोंक ना तो जागो. बेड घाले ना सायडीन. खुर्ची बेड जाल्या रे. बेड घाले अजून न्हिदलो. अरे ना रे. ते चोवपा हें जाता. सर मातशें बेड घाला अजून. हांव हात उठलो. हात उठलो. बेड घाला. So far as the mode of publication is concerned, it has been consistently held by this court that such mode must be as prescribed by the statute. In the event the statute does not contain any prescription or even under subordinate legislation, there is silence in the matter, the legislation will take effect only when it is published through some customarily recognized official channel, namely the official gazette. So that date. We will have to finish it before 12. If there are another two bills are there. Your valedictory remarks are there. Don't How will interrupt. you get Please don't time for interrupt. the valedictory remarks and another two bills? So my thing is that date, that effective date has to be the date of the gazette. म्हाका 2 मिनटां उलोवंक दिया तुमी. हांव न्ही न्ही राव. अरे 1 मिनिट विजय उलय. तूं काय उलोवंक दिता हांव ना म्हणून सांगलें तुका हांव. आयक आयक ते सगळे जाल्यार इंग्लीश हांव विसरत न्हू रे, जाल्यार मागीर प्रॉब्लेम जातलो म्हणून सांगता तुका हांव. आयक हांव सिंपल शब्दांनी सांगता. By profession is a lawyer. Okay हांव सिंपल शब्द आं हय म्हणून सांगलें. आमी ऑर्डिनन्स 2 तारखेक काडला. ऑर्डिनन्स काडलेलो आयज आनी आयच्या डेटीत सुद्दां तो ऑर्डिनन्स आसा जो पर्यंत बील जायना तो पर्यंत. त्या खातीर आमी 2 तारखेच्यान कन्सिडर केल्लो ऑर्डिनन्स is in active म्हटल्या उपरांत प्रॉम्युलगेटेड डेटूय आमची 2 तारीखूच आसा. ऑर्डिनन्स ऑलरेडी काडला आमी. ओके त्या खातीर त्या खातीर तुमी जे म्हणटा पळय न्ही, आमकां त्या बर्च फायर केसीत कोणाकूच साल्वार करपाचो ना. ओके आनी तेका आमी खंयसरूच हांगासर हे जे आसा आमचे BNS. What is wrong to change the date to the date of the gazette? Then everything gets clear. ना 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 ऑर्डिनन्स काडलेलो आसतना you are giving them a way out. आमी ऑर्डिनन्स काडला ना. Ordinance was kept in the drawer of the governor. ना तशें जायना. तशें जायना. See, I just please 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 आमी ऑर्डिनन्स काडलेलो आसा हेजो. ओके आमचे ऑर्डिनन्स काडलेलो आसा आनी खंयसरूच आमकां कोणाकूच वाचोवपाचो ना आमी सांगता. आनी आमी भारतीय न्याय संहिता हेका टच करिना. ताच्या खातीर तो कोण जेंका जेंका आमी केसीच्या अंडर बूक केल्ले आसा भारतीय न्याय संहिताच्या अंतर्गत सगळ्या जाणांक बूक केल्ले त्या सगळ्या जाणांक भितर उडयता. आनी म्हाका कोणाकूय जर आमकां दिसता आसत जाल्यार ह्या हावजा फुडल्यान हाडून दाखोवचो. हांव सांगता आमी जर कोणाक सोडटा आसत जाल्यार तुवें मुद्दामून रिफ्लेक्ट करचें दाखोवचो. म्हाका एका मनशाक सुद्दां सोडपाचो ना. मागीर तो खंयचो फायरांतलो आसूं, एक्सायजांतलो आसूं, खंयचोय आसूं स्पिकर सर, आमकां कोणाकूच सोडपाचो ना. त्या खातीर जें सांगता पळय न्ही तितून आमी ना क्लियर कट सांगता स्पिकर सर. बाकीच्या उलोवपाचें उलोवणी. Please understand this. Please see this. It is what I am trying to show you is what I am trying to show you is very clear. ते काय अर्थ ना उलोवणें आतां सांगलें कितें तांकां कितें जाय तें उलोवणें. विजय मातसो उलयतलो बेटो उलोवणी विजय. राव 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 1 minute 1 minute I just finish this. हय 16 तारीख पर्यंतूच आसा तें 17 न्हू तो. ना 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 तशें ना. Only that is only for business rules. 1 minute. हे फक्त फायनान्स बिलाक 15 मिनटां आयज बजेट पास करपाक वाचता ती. Honorable Speaker, please understand. It is not for this. Please look at that budget. The judgment of Harla. Judgment of Harla. Just look at the judgment of Harla, para 9, which I read to you. The thought that a decision reached in the secret recesses of a chamber, that's in the governor's palace, to which public have no access, that we don't have access, and to which even their accredited representatives have no access, and of which they can normally know nothing, can nevertheless affect their lives, liberty and property by mere passing. So by that means it just makes a promulgation. It shocks his conscience. In the absence, therefore, of any law, rule, regulation or custom, we hold a law cannot come into being this way. Promulgation or publication of some reasonable sort is essential. And that's what they say. It must be published in a gazette, or you notify that in a newspaper. You have to publish the text of it. How you expect someone to know that I'll be punished, I will do wrong? So this is what I'm trying to tell you. The day that you allow this to come into force and you prosecute them for this law, they will challenge it. They will get neither the old law nor Let the them new law. challenge. They will Let go. them challenge. You make a statement here, but they will all be free. Challenge करूनी. No, they will all be free. कोण फ्री जायना पळयात, कोणूच फ्री जायना. सांग विजय. स्पीकर सर, आमचो बाब कार्लुसान आपले भशेन सगळें इंग्लिशीन बरे भशेन सांगलें. हांव सादें सांगता. Speaker sir, a state that replaces justice with invoices does not remain a state governed by law. It becomes a market place where crime is priced and accountability is optional. Speaker sir, हें जें एमेंडमेंट हाडलां हातूंत गोंय सेफर जायना, हांगा वायलेशन चिपर जाता, ऑफिशियल विकर जाता आनी लायव्स एक्सपेंडेबल जाता. म्हळ्यार मेलो तो गेलो, कितले पयशे सांग. कोण फाल्यां बरो टायट जावपाचो, व्हरून मारपाची गाडी मनशाक मारपाचो, तुजे पयशे कितले ते सांग. लायफाचो व्हॅल्यू. स्पीकर सर, आतां अशें धरुया की मुखेलमंत्री म्हणटा ते सगळें करेक्ट, की हें एक सेंट्रल एमेंडमेंट आयल्या आनी ताजे खातीर डिक्रिमिनलायज करचें पडटा. आतां तुमी 2 तारखेक ऑर्डिनन्स काडलें, 4 तारीख बिरेस्तार आसलो, गॅझेटान येता बिरेस्तारा, 4 तारखेक गॅझेटान येवंक जाय आसलें, पूण तें ऑर्डिनन्स त्या गॅझेटान पब्लीश जालें ना. 6 तारखेक बर्चान 25 लोक मेले. मरतकर तुमचो पयलो रिस्पॉन्स कितें आसलो? इतले पयशे, इतले पयशे, इतले पयशे. पयशांनी उलयले तुमी. स्वित्झर्लंडाक तशेंच लोक मेले, थंय 5 दीस नॅशनल मोर्निंग केलें. तुमकां लज ना, तुमी पयशांनी उलोवंक गेले. त्या लोकांनी पसून तुमची लज काडली. पयशांनी आमकां विचारता काय, आमकां पयशेच नाका म्हण तुमचे. ती बरी कास्तात बरे पयशेकार आहली. स्पीकर, आतां मागीर कितें जाता पळय, 9 तारखेक instead of mourning the dead you are coming out with this ordinance through an extraordinary gazette. 13 तारखेक opposition is asking cabinet information which could have expose the ordinance, पूण तुमी तें दिनात. कॅबिनेटान कितें डिसिजन घेतलें तें हें दिवपाक, इन्फॉर्मेशन दिवपाक तुमी तयार ना. स्पीकर सर, हो कसलो रिफॉर्म, हो कसलो विश्वास, जनविश्वास कसो जालो, जन अविश्वास जालो. हें घातकी बील जालें, कोंकणीन सांगतलो जाल्यार घातकी जालें. घातकी कशें? तुमी घात केलो लोकांक. जे कोण पातक्यांनी मनशाक मारले ताका तुमी पचयता. 1 मिनिट स्पीकर सर, एकूच मिनिट. हांव एकूच मागता, दर्या अशें जालें की 2 तारखेक प्रोमुलगेट करूंक नाशिल्लें आनी दर्या हें सगळें 9 तारखेक प्रोमुलगेट केल्लें. कितें व्हडलें वता मदीं? अशें कितल्या लोकांचेर अन्याय जाता. हांवें स्पीकर सर आतां तुमकां सांगलें, मडगांवां कोर्टान 3/4 जुईजूच ना, थंय कितल्या लोकांचेर अन्याय जाता मरे. आतां 2 ते 9 तारखे मदीं कितल्या लोकांचेर अन्याय जालो. ही सगळीं बिलां तुमी, ही सगळीं Goa excise duty act 1964, Goa waste management act 2016, Goa waste management act 2016, परतें section 48, Goa fire force, Goa fire force, Goa land revenue code. अरे हाजेर कितले लोकांचेर अन्याय जालो काय म्हणटा 2 ते 9 तारीख मदीं. सादी कोंकणीन विचारता हांव स्पीकर सर, आमी हांगा लोकप्रतिनिधी, लोकांच्या खातीर आमी उलयतात आनी तुमच्या बिलाचें नांव आहा लोकविश्वास. जनविश्वास, लोक आनी जन एकूच तें. तुमी जन हाडला हिंदी घालून, आमी कोंकणी म्हणून लोक म्हणटाले. स्पीकर सर, सादी वस्त, कसलो विश्वास हो? म्हाका इतलेंच सांगा, 2 ते 9 तारखे मदीं अशें खंयच्या गोंयकाराचेर अन्याय जाला जें हें बील इतलें ऑर्डिनन्स म्हळ्यार कितें? इमर्जन्सी, अर्जन्सी आसूंक जाय जाल्यार ऑर्डिनन्स. हे ऑर्डिनन्स तुमी घेवन न्हिदले 2 दीस पयलीं आनी मागीर तुमी उठले मागीर आनी तुमी म्हणटा आतां बॅक डेटेड रिट्रोस्पेक्टीव इफेक्ट. अरे हे जर भरच्या खातीर न्ही जाल्यार कोणा खातीर? हे खंयच्या गोंयकाराक फायदो जाता? खरोच जर गोंयकाराक फायदो जाता, हांव स्पीकर सर एग्री जावपाक हांव बंद ओगी बसता. आनी गोंयकाराक जर फायदो जायना जाल्यार हे भरच्याकूच करपा खातीर केला तुमी आनी हे घातकी बिलूच. स्पीकर सर, रातच्या 12 सुद्दां विजयाचो आवाज बरो व्हडलो आहा. हांव विचारता ताका, 2 तारखेक आमकां कितें सपन पडलेलें बर्थ जातलो म्हणून? ना ना, सपन पडलेलें. मागीर केलें तुवें, 6 तारीख जावन मागीर 2 तारीख केलो. स्पीकर सर, हांव परत एकदां ताका सांगता, स्पीकर सर, 2 तारखेक आमी हो ऑर्डिनन्स हाडला. स्पीकर सर, 2 तारखेच्यान जो आहा पळय न्ही, हो ऑर्डिनन्स लागू जाला. ओके, मागीर आतां ते जे 9 तारखेक कर म्हणटा पळय ते कित्याक? आनी हितूर तांकां भारतीय न्याय संहिताच्या अंतर्गत तो कोण अरेस्ट जाल्या, कोण उरलेले अरेस्ट जातले ते लागतले. हितूर फरक खंय पडटा स्पीकर सर? म्हाका क्लियर कट साद्या शब्दांनी सांगतो, कशें सुट्टा तें सांगचें म्हाका. कोण सुटाना, कोण सुटाना, अरे सांगू नाका, कोण सुटाना, एकटोय सुटाना. हितूर भारतीय न्याय संहितेच्या एका ह्या हेज्या खातीर ऑर्डिनन्सा खातीर कांयच फरक पडना. हांव परत सांगता तुका, कसलोच फरक पडना तितून अशा ह्या ऑर्डिनन्सान. जनविश्वास बिल जे हाडला हे आयज रिड्यूस हॅरेसमेंट कमी करपाक लागून आसपाक जाय आसलें आनी is of compliance आसपाक जाय आसलें. पण आतां अशें दिसता की बाकीच्या गोंयांत जे आतां इतले department, excise department, waste management आसा, फायर सेफ्टी आसा, लँड रेव्हेन्यू आसा, म्युनिसिपालिटी आसा, पंचायत लेबर आसा, पब्लीक हेल्थ आसा, गार्बेज कंट्रोल आसा, हे व्हेरी डिफिकल्ट पिक्चर इमर्ज जाता speaker sir. Namrata, this bill does not simple the law, bill dismantles the law. Speaker sir, हांगा नोट दिवपाचो म्हणल्यार हांव उलयतां. बसा बाकीचे, बसा मातशें बसा. आनी स्पीकर सर, स्पीकर सर 9 तारखेक घालचे, क्रायम 9 तारखेक घाल्यार प्रॉब्लेम ना, कन्वर्टेड इंटू पेएबल फी. नाजाल्यार क्रायम जो केला कोणाक पेएबल फी जाला. आतां जन स्पीकर सर सांगता स्पीकर सर, हांगा इनलिगल बार समज रन करता. Speaker sir, under rule 16 I would like to move a motion to extend the duration of sitting of house by another 20 minutes. Speaker sir, हावजाचें कामकाज 20 मिनटांनी वाडयला. स्पीकर सर, आता समज इनलिगल बार कोण घातलेले आसा, इनलिगल जर समज लँड फिलिंग केल्ली आसा, गार्बेज उडयल्लो आसा, वॉटर पोल्युशन केल्लो आसा, फायर सेफ्टी नॉर्म्स वायलेट केल्ले आसा, एन्क्रोचमेंट गव्हर्मेंट लँडान केल्लो आसा, एक्सप्लोटेशन वर्कराचो एक्सप्लोटेशन केल्लो आसा, नाल्यार स्पीकर सर आतां तेजेर एफआयआर जावची ना, कोर्ट केस जावची ना, कन्विक्शन जावची ना, क्रायम रिकॉर्ड्स येवची ना, रिस्क ऑफ जेलीचो रिस्क ना, पॉसिबिलिटी ऑफ क्लोजर हे कांयच ना, डेमोलिशन बीन कांयच ना. स्पीकर सर, हांगा फक्त ह्या बिलान कितें आसा speaker sir, punished on conviction with fine or in imprison. आतां हितून स्पीकर सर इतलें दाखयता, लायबल विथ रिप्लेसमेंट आसा तितून, liable to a penalty. Speaker sir, हितून कितें म्हणटा की तेंचेर एफआयआर ना, हेंचेर कोर्ट केस ना, हेंचेर प्रोसिक्युशन ना, हेंचेर क्रिमिनल रिकॉर्ड्स ना, जेल ना. स्पीकर सर, हांगा कितें आसा, फक्त नोटीस येतलो आनी नोटिसान तुका पेमेंट दिवपाक. स्पीकर सर, ताका परत एकदां सांगलें, तांकां भारतीय न्याय संहितेच्या अंतर्गत करतले, तांकां ह्या जनविश्वासाच्या अंतर्गत जावं ते इनलिगल कांड जाल्लो आसा, गार्बेज बसा बसा कलम 2 ते 5, कलम 1 शेड्यूल अधिनियम 17 आनी प्रदीर्घ माथाळा विधेयकाचे भास जाल्या. मुख्यमंत्र्यांनी आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें, जांकां तें मान्य आसा तांणी हय म्हणचें, जांकां मान्य ना तांणी ना म्हणचें. हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय जनविश्वास कायदे दुरुस्ती विधेयक 2026 मान्य जालें. कांयच मेळना. ट्रेजेडी जी आसा, जो कोण आसा ताणें फक्त पयशे दिवपाचे. आयज जे 25 जाण मेला तांकां फक्त पयशे दिवन सोडयतले. स्पीकर सर, जो कोण ऑफिसर आसा, सेक्रेटरी कोण आसा पळय, तो फायन दिवपाची, पेमेंट 6 म्हयन्याचो पेमेंट. हे पळय तुमचे तुमच्या बिलाक 6 म्हयना सर्वीस एक्टाच्या अंडर पणजी शार महामंडळ दुरुस्ती विधेयक 2026 इतल्याच आसा, तेजे वयर कांय ना. मंत्र्यांनी विधेयक विचारात घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. सेक्रेटरी हे करता पळय तोय सुट्टा. Sir, I move that the city of Panjim Corporation amended bill 2026 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक चल ते पास जाले. दुसरें बिल सीसीपी पास जाले ते बसन ह्या चलात बसत चल बस पास जाले. फुडें घे. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें. जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना तरी ना म्हणचें. हय म्हटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. हांव आतां विधेयक कलमां सभागृहात सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 3 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक माथाळो विधेयकाचे भाग जावचो काय कितें. जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, ताका मान्य ना तरी ना म्हणचें. हय म्हटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 3 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक माथाळो विधेयकाचे भाग जाल्यात. म्हटल्यार तो विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that the motion be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें. जाका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. पणजी शार महामंडळ दुरुस्ती विधेयक 2026 मान्य जाला. 5 मिनटां आयका स्पिकराचें, पयलो स्पिकर तो चला. गोंय नगरपालिका दुरुस्ती विधेयक 2026. Sir, I move that the Goa Municipality Amendment Bill 2026 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें. जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां विधेयक कलमवार सभागृहात सादर करता. विधेयकाक दुरुस्ती ना. प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 3 कलम 1 अधिनियमान सूत्र आनी प्रतीक माथाळो विधेयकाचे भाग जावचो काय कितें. जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 3 कलम 1 अधिनियमान सूत्र आनी प्रतीक माथाळो विधेयकाचे भाग जाल्यात. विधेयक मानून घेवपा पासिंग. सर, प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें. Goa Municipality Amended Bill 2026 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें. जाका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय नगरपालिका दुरुस्ती विधेयक 2026 मान्य जालें. पास जालें, पास जालें, दोनूय पास जालें. 2 मिनट आतां वाचूं. पास जालें. शेवटचें भाशण कर 2 मिनटाचें. अनाधिक सभासद, आता आमी ह्या अधिवेशनाच्या निमणे पावण्यार आसात. फायनल एकच मिनिट ताचे पयलीं सोंपयता तुमी. हय, व्हॅलिडेटरी तूं उलयता व्हॅलिडेटरीचेर. 2 मिनटां फक्त तुकाच रायट आहा. 2 मिनटां तुका उलोवप समारोपाचेर. स्पिकर उलोवच्या ना, स्पिकर उलोवच्या पयलीं तूं उलोवप लास्ट, सेकंड लास्ट, लास्ट. जेन्ना आज ह्या सेशनाक म्हाका दिसता जायती चर्चा जाली आनीक जेन्ना चर्चा जाली पयले सुवातेर तुका देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक हे सेशनाच्या वेळार आमकां चान्स दिवपाचो प्रयत्न जालो. जायते थोडे दुसरे स्पिकर येयले, ते टॅक्निकली उलयताले, चड टॅक्निकल जालें. पूण म्हाका दिसता आमकां जेन्ना इश्यू हे रेज केलेले आसा, जे point during point of orders during जे आमी हिंगा उलयता ते अश्युरन्स कमिटीन म्हाका दिसता चोवपा जाय, जी एक डिलिवरी जावपाक जाय. खास करून जेन्ना हिंगा विधानसभेन आमी येता हें सेशन मातशें लांब आसपाक जाय. पूण स्पिकर सर, जायते लोकांले इश्यू आज खास करून जी ज्या पद्दतीन ऑपोजिशनाचे उलयले, रुलिंगाचे उलयले, आनी आमचें कर्तव्य जाता as opposition to highlight these issues that are in the interest of the state. आनी it is the duty of the government to protect the interest of its citizens. Today we raised a lot of issues in the interest of the state. आनी जे इश्यू आमी रेज करता फक्त ह्या असेंब्लीन उलोवन जालें ना, तेजेर म्हाका दिसता एक एक्शन जावपाक जाय. ऑल these ministers जे इलेक्टेड मेंबर आहा, people are watching us, Speaker sir, and when people are watching us, it is our duty that जे आमी as per rules of business and conduct and procedure of this house आमी जायते सजेस्ट केले आनी मुखेलमंत्रीन आमकां अश्योर केलेलें आसा की whatever has been spoken, I think there is just almost close to a year left. आनी लोकांले people have a lot of problems, expectations. आनीक this session could have been lengthy. This session म्हाका दिसता could have been lengthy. The following session that comes, I believe that it is coming in the month of March. त्या टायमार आमकां म्हाका दिसता जे लोकांले प्रस्न आहाय, this is not nothing hiding, पूण जे प्रस्न आहाय हायलायट करपाक जेन्ना आमी via you we highlight these issues, it is the duty that these issues are being resolved. So Speaker sir, I would like to thank you for giving us an opportunity. At the same time, I would request the government की जे इश्यू आहाय ते इश्यू तुमी हायलायट करचे. स्पीकर सर, हांव तुमचो चड वेळ घेवचो ना. मानादीक सभापती, मंत्रीमंडळांतले बाकी सगळे वांगडी, विरोधी पक्षनेते, बाकीचे सगळे आमदार, आमच्या अस्मिताय दिसाच्यो परत एकदा परबी भेटयता. ह्या हावजाची सुरवात आमचे मानादीक राज्यपाल पुष्पती अशोक गजपती राजूजी हांच्या भाशणांतल्यान जाल्ली. विविध बिलां ह्या हावजात पास जाली. स्पीकर सर, खासा करून राज्यपालाच्या अभिभाशणाचेर उलयता आसतना म्हजें घर आसतलें किंवा कुशावती सारकिलो तिसरो जिल्लो आसतलो हाजेर बऱ्याच जाणांची भाशणां जाली. स्पीकर सर, आयज हाजेर उलयता आसतना आमी सप्लिमेंटरी बजेट पास केलो. त्या सप्लिमेंटरी बजेटांतल्यान गोंयचे विविध प्रोजेक्ट हे फुडें व्हरपाकूय बी आमकां हातूंतल्यान मदत जातली. स्पीकर सर, हांव पुराय आयच्या ह्या हावजात आमी पळयता की आदले मुखेलमंत्री आनी हावजांतले आमचे एग्रीकल्चर मिनिस्टर बाब रवी नायक हांची उणीव आमकां ह्या फावटी भासली. हांव तांकांय बी आज याद करता. आनी परत तुमकां हांव खरोखरूच म्हणजे पयले फावटी तुमी सभापती जाल्या उपरांत पयलेच फावटी हें एक विकाचें सेशन तुमी घडोवन हाडलें. हांव सगळ्या सभासदाच्या वतीन तुमचें अभिनंदन करता की खूब बऱ्या पद्दतीचे सभापती म्हणून तुमी सगळ्या जाणांनी काम पळयलें. हांव परत एकदां हावजांतल्या सगळ्या आमदार आनी बाकी सगळ्यांचे आनी लेजिस्लेचरचे हांचे हांव सरकाराच्या वतीनूय बी हांव उपकार हाडयता. देव बरें करूं. मानादीक सभासद, आतां आमी ह्या अधिवेशनाच्या निमणे पावणार आसात. आतां ह्या अधिवेशनाचो समारोप करतात. हें अधिवेशन 12 जानेवारी 2026 दिसा सकाळीं 11:30 वरांचेर मानादीक राज्यपालांच्या अभिभाशणान सुरवात जाल्ली. ताचे उपरांत राज्यपालांच्या अभिभाशणाची प्रत सभागृहाच्या पटलाचेर मांडली. दुरुस्त्या सयत आभार प्रदर्शक प्रस्तावाचेर 3 दीस चर्चा जाली आनी मुख्यमंत्र्यांनी चर्चेक समाधानकारक जापो दिल्यो. ताचे उपरांत दुरुस्त्यो नाकारल्यो तशेंच आभार प्रदर्शक प्रस्तावाचेर सभागृहात मतदान करून मान्य केलो. ह्या अधिवेशनाच्या वेळार प्रश्नाच्यो जापो 48 वरां पयलीं आनी विधेयकाच्यो प्रती 3 दीस आदीं आमचे मेरेन पाविल्ल्यान आमी त्यो जापो संबंदीत आमदारांक योग्य वेळार ऑनलायन धाडप शक्य जालें. हेचे खातीर हांव म्हज्या विधिमंडळ कर्मचाऱ्यांक आनी सरकारी खात्याक तांच्या बऱ्या वावराक लागून बरे समन्वय केल्ले बद्दल धन्यवाद दिता. ह्या अधिवेशनात वट्ट 5 बसको जाल्यो आनी तातूंत 33 वरां आनी 27 मिनटांच्या कालावधीत सभागृहांत म्हत्वाचें आनी अर्थपूर्ण अशें कामकाज जालें. ह्या सत्रांत गोंयच्या लोक कल्याणा संबंदीत गजालीचो अभ्यास, संशोधन आनी चर्चा केल्ले बद्दल हांव सगळ्या सदस्यांची तोखणाय करता. हें अधिवेशन चडांत चड म्हत्वपूर्ण थारलें. ह्या अधिवेशनात 178 तारांकीत प्रश्न आनी 553 अतारांकीत प्रश्न अशे वट्ट 731 प्रश्नां खातीर सुचोवण्यो आयल्यो. 170 तारांकीत प्रश्न स्विकारले आनी 15 तारांकीत प्रश्नाक तोंडी जाप दिली. उरिल्ले 155 तारांकीत आनी 553 अतारांकीत प्रश्नाच्यो जापो सभाघराच्या पटलाचेर दवरल्यो. 1 तारांकीत आनी 2 अतारांकीत प्रश्न फुडल्या अधिवेशना खातीर मुखार धुकल्ले. कामगार सल्लागार समितीचो पयलो अहवाल 2026 सभाघरा मुखार मांडलो आनी तो मानून घेतलो. ह्या अधिवेशनात 11 शोक प्रस्ताव, 28 अभिनंदनाचे थाराव आयले ते सभाघरान एकमतान मानून घेतले. ह्या भायर सरकारा कडल्यान 280 कागदपत्रां सभागृहा मुखार दवरली आनी 68 शून्यकाळ उल्लेख आनी 8 लक्षवेधी सूचना सभागृहा मुखार चर्चेक आयल्यो. अनुदानीत पुरवणी मागण्यो 2025-26 दुसरो बॅच सभागृहा मुखार मांडल्यो. ताचेर विचार विनियम जावन सभागृहान त्यो मानून घेतल्यो. तांच्या अनुशंगान गोंय विनियोग विधेयक 2026 मांडून विचारांत घेवन सभागृहांत मानून घेतले. सभागृहांत मानून घेतिल्ल्या 19 विधेयकाक मानादीक राज्यपालांनी मंजुरी दिल्ल्याचें सभागृहाच्या निदर्शनाक हाडलें. 13 सरकारी विधेयकां सभागृहा मुखार मांडून विचार घेवन सभागृहान मानून घेतली. माननीय सदस्यां कडल्यान 5 खाजगी प्रस्ताव आयिल्ले. प्रस्तावाचेर चर्चा जावन मतदानाक घालून सदस्यांनी सरकारा कडल्यान योग्य आश्वासना उपरांत सभागृहाची अनुमती घेवन 4 प्रस्ताव फाटीं घेतले आनी 1 प्रस्ताव नाकारलो. हें सुरू आशिल्लें अधिवेशन पळोवपाची संद खुबश्या विद्यालयांनी आनी महाविद्यालयांनी घेतली. वट्ट 35 विद्यालयां आनी महाविद्यालयां हांगा आयिल्लीं. सादारण 3000 विद्यार्थी आनी 105 सुमार शिक्षक शिक्षिका आनी तांचे स्टाफ हांगा येवन विधानसभेचें कामकाज पळोवंक शकले. 5 दीस चलिल्लें अधिवेशन येसस्वी करपा खातीर सभागृहाचे नेते मानादीक डॉक्टर प्रमोद सावंत, विरोधी पक्ष फुडारी मानादीक श्री युरी आलेमांव, उपसभापती मानादीक श्री जेसुआ डिसोजा हांचो खूब मोलाचो वांटो आशिल्लो म्हूण हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. सगळे मंत्री, वेगवेगळ्या पक्षाचे नेते, बाकीचे सगळे मानादीक आमदार, सहकारी हांचे सहकार्य खूब मोलाचें थारलें, ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच गोंय विधिमंडळ सचिवालयाची सचीव, विधिमंडळ सचिवालयाचे अधिकारी आनी कर्मचारी वर्ग, मुख्य सचीव आनी विविध खात्यांचे सचीव आनी तांचे सहकारी हांकांय हांव तांच्या सहकार्या बद्दल देव बरें करूं म्हणटा. सुरक्षीत जाय त्या प्रमाणांत दवरून जांणी आमची जतनाय घेतली त्या पोलीस महासंचालक आनी तांच्या सगळ्या वांगड्याचो हांव उपकारी आसा. आमच्या गोंयची सगळीं दिसाळीं आनी टीव्ही चॅनलां, दूरदर्शन, आकाशवाणी हांच्या प्रतिनिधी आपलो मोलादीक वेळ खर्चून सगळ्या कामकाजाचें वृत्तांकन करून तें लोकां मेरेन पावयलें. राष्ट्रीय पावंड्या वयल्या पत्रकारांनी आमकां सहकार्य दिलें म्हूण सगळ्या पत्रकारांक हांव मनांतल्यान बरें म्हणूं शकता. आतां आमी शास्त्रविधा खातीर उबे रावया. अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता, पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उत्कल गंगा, विंध्य हिमाचल यमुना गंगा, उच्चल जलधि तरंगा, तव शुभ नामे जागे, तव शुभ आशीष मांगे, गावे तव जय गाथा, जन गण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता, जय हे जय हे जय हे जय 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 हे. सभागृहा मुखार कांय कामकाज नाशिल्ल्यान आतां हांव सभागृह अनिश्चित काळा खातीर संस्थगीत करता. वयर पावया.